Honorable Speaker. Want to continue? Be brief, huh? Last I told me. Last नहीं खरे important असा last म्हणनाका speaker sir. Already has answered. No, he's not answered. What has he answered? No, last Speaker last sir, एक minute. Honorable CM आसतलो काय उलो आणि हांव आसतलो कोण आयकता सांग उलय कितें तें. न्ही पूण CM खंय आसा आयकुपाक He'll come न्ही. so how do I assume that he's listening to me? Actually already he has आपण answered. CM न्ही एज्युकेशन मिनिस्टर ऑनलायन इतलो इम्पॉर्टंट इश्यू तुम्ही अशें लायट घेता न्ही go on न्ही. Speaker Go on. sir, Speaker sir, there is a thing which the Chief Minister said on record. I think we need some corrections where he needs to know, and maybe he should clarify with his officers की that information जेन्ना wrong हावजाक वता, and when I say misguiding तो वेगळ्या तरेन घेता. म्हजो क्लियर पार्ट आसा. बाब दिगंबर कामतीचेर तुमी चार्ज केलो की तुज्या वेळार ते केल्ले 2009 केल्ले आनी ते 10 वर्साचे आशिल्ले तुमी विकतें घेतिल्ले जाल्यार बरें आसतलें आशिल्लें म्हणून. पयलो म्हणलें स्पीकर सर वेन आय वॉज द IT मिनिस्टर आय वॉज ऑल्सो लुकिंग इन टू दीस कितें जाल्लें काय म्हणून. देर वॉज दीस गव्हर्मेंट एजन्सी बाय द नेम ऑफ NISG विच वॉज अपॉइंटेड एज अ कन्सल्टंट देन. त्या कन्सल्टंटान बू बेजीस प्रमोट केल्लो त्या सरकाराक. बू बेजिसाचेर कित्याक आशिल्लें की टॅक्नॉलॉजी कीप्स ऑन चेंजींग, IT कीप्स ऑन चेंजींग, ताच्या खातीर 10 वर्सां आमी कॅपिटल कॉस्ट घालचो न्हय आनी वी वील ओनली एन्श्युअर दॅट वी आर रिलीजिंग इट सो आफ्टर द 10th year वी आर फ्री टू डिसायड वॉट वी वॉन्ट म्हणून. दीस इज द फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग स्पीकर सर, जेन्ना हें सगळें केल्लें कॉस्टाचो म्हाका दिसता बाब दिगंबर कामतीचो इशू तेन्ना बाब मनोहर पर्रीकर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्लो. दोगांनी मेळूनच हो कॉस्ट डिरायव केल्लो विच वॉज नॉट पेड अप हँड. इट वॉज पेड एवरी इयर एज अ थिंग. तो 20 कोटी म्हणटा पळय दॅट इज अ एवरी इयर फीज विच आर बींग पेड. थर्ड स्पीकर सर, माय part which I am putting to the Chief Minister is, which he needs to little clarify, as far as gap 1, gap 2 and extended GBBN 3. ह्यो 3 extra आशिल्ल्यो other than the main parent GBBN. Main connection जातकर gap 1 and government officer connect जाली, gap 2 आणि extended gap 3 speaker sir स्कुलां कॉलेजी connect जाल्यो. ह्यो कनेक्ट जातकर स्पीकर सर आज जेन्ना CM म्हणटा की वायफाय आमी ट्राय केले पूण चल्लें ना. We are on a scalable model of the Wi-Fi if he has used the same one which has been used for connecting almost 10,000 access points. चौथी स्पीकर सर इशू येता की आतां कितें काय म्हणून. आतां स्पीकर सर जे स्कुलां कनेक्ट जाल्लीं आसा GBBNR आनी DOIT सद्या has had a comprehensive AMC done by Comnet which has just been done. आनी हे 1.5 वर्सान कॉमनेटान सपोजिटली 10 कोटी कॅपिटल कॉस्ट, 10 कोटी AMC कॉस्ट, 20 कोटी सेपरेटली घेतिल्ले आसा अदर दॅन द फायबर विच हॅज बीन लेड. So my whole part which I am putting to the Chief Minister is he needs to have a clarity from his officers what information they are feeding him, because from here is the way to online. आणि ऑनलायन आमी करतले कोविड पॅन्डेमीक कितलो पर्यंत उरतलो आमकां खबर ना. आमकां हाची वेवस्था तयार करचीच पडटली. दुसरे उरले गॅजेट्स. Speaker sir, when we are having 300 crores of liberation fund, when we are talking about another 150 crores or whatever in education as a budget, when you are talking about robotics and other things, DIY classes, you can actually put things little ahead. Because robotics are suddha physical presence. Their budget today you can appropriate and use it in terms of getting gadgets for these people. To income ceiling घाल, सगळ्यांक दिवं नाका लाडली लक्ष्मी भशेन. तूं इन्कम सिलींग घाल की इतल्या लिमिटेच्या पोनाचे लोकांक जे त्रास आसा, जशे अटल आवाज योजना तुमची स्कीम आसा टू द पीपल विथ दॅट पर्टिक्युलर लेवल, यू इंट्रोड्यूस दिस स्कीम एक्सक्लुसिवली फॉर देम. लेट इट बी डन थ्रू IT or whichever department you think, and you can keep a know-how what is happening. वायफायच्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर तुका पूर्ण डेटा मेळटा, युटिलिटी कितली जाली, युसेज कितें जाता, कोण कितें वापरता तो. चवथी येता टिचरांचेर. टिचरींक तुम्ही सकाळी स्कुलान आपयता स्पीकर सर, ती सकाळच्यान दनपार पर्यंत बसतात, दनपारां परत घरा वतात आनी मागीर ऑनलायन करतात. If you can find an amicable solution that where you can get these things done at home, do it. At here we are not sitting here to do my tutu. I think everybody is on one page saying that let us work together and solve this issue that it affects everybody. सो म्हजी मागणी मुख्यमंत्र्या कडेन आसा, समज इन्फॉर्मेशन खंय रॉंग मेळ्ळा जाल्यार करेक्शन करून घेवचें. जंय आमकां खंय करेक्शन्स करपा जाय करची, कित्याक टॅलिकॉम पॉलिसी इज अहेड, भरतनेट
इवन इफ यू डू इज लेईंग ऑफ फायबर्स सो पावसा पयलीं जावचेच ना. तुझे सगळें सुद्दां कंप्लीट जालें, कमीत कमी 3 ते 4 वर्सां तुका आनी जाय फायबर ले करपाक. सो हें सगळें पळोवन म्हजी मुख्यमंत्र्या कडेन कळकळीची विनंती आसा की लेट अस फर्स्ट रिजॉल्व द इशू एज ऑफ टुडे. We can talk about gadgets, we can talk about Wi-Fi, we can talk about connecting these particular schools which already have a connectivity. आणि हाज्या खातीर जाय जाल्यार स्पेशल टीम समज घालची पडटा which is having a team from your IT, JEL, education, higher education to come out with a small program which is immediate. आणि ताका कितें समज हेल्प जाय, we are always there to assist this government in this. It's a positive approach for the children. ताजे खातीर मुख्यमंत्री कडेन एक मागणी आसा स्पिकर सर, हें कॉलिंग एक्सटेंशन व्हेरी स्पेसिफीक आशिल्लें ऑन ऑनलायन एज्युकेशन. आनी ऑनलायन एज्युकेशनाक जितलें सीएमान सांगलां इज फर्दर प्लॅन वीच वी हर्ड इवन लास्ट टायम. We are 1.5 years down and we'll be another 1 year ahead to think about what we need to do. So आतां ह्या 2 म्हयन्यान कितें करूंक जाता हें मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगचें पडटलें टू एन्श्योर दॅट एज्युकेशन फॉर ऑल इन दीस कमिंग इयर इज कम्फर्टेबल. स्पीकर सर, रिलेटेड टू गॅप 1 आणि गॅप 2 हे 2 विशय त्यांनी जे उलयल्या पळय न्ही ताजेर परत एकदा स्कुलाची कनेक्टिविटी आणि लास्ट कनेक्टिविटी पर्यंत जो विशय आसा तो फायनलायज करता वॉट एवर द थिंग्स. गॅजेट आनी हे तें तूं म्हटलं तसो आमी कमी इन्कम जांकां आसा पळय तांकां दिवपाचो विचार करपाक जाय. हो सरकारूय विचारधीन आसा कारण सरसकट आमी सगळ्यांक दिवंक 15 शकना. ऑगस्टाक अनाउन्स कर. त्या खातीर म्हणजे ताजेर सरकार विचारधीन आसा. आमी रोबोटीक स्कीम ऑलरेडी लॉन्च केला. इट इज नॉट जस्ट ओनली टू द कॉम्प्युटर हँडलिंग न्ही, तर कोडिंग आणि रोबोटीक स्कीम ही ताज्याय पेक्षा एडवान्स आसा. ताज्या खातीर ताजेर एक आमी वेल इक्विप्ड लॅबूय जे आसा पळय न्ही हे स्कुलांक दिवपाचो विचार करता. त्या खातीर हाजो कलेक्टिवली हाजेर विचार करून आमी एक व्यवस्थीत रित्या स्कीम जी आसा ही लॉन्च कनेक्ट करता. आसा मरे, स्कूल कनेक्टेड आसा मरे. स्कूल आमी चवकशी करपा लायल्या आतां. गॅप 1 गॅप 2 तातूंत 5 स्कुलां आसा. हांवें चवकशी करून म्हाका दिवपाक सांगला. पोस्टपोन कॉलिडेशन नंबर 2. Speaker sir, circulate as per the circulated answer. Postpone calling attention no veje national highway आणि circulate. Speaker sir, म्हाका दिसता एक कॉलिंग अटेन्शन आमी 2.5 ते 4 देड वर. You are a doctor, so you know 3 days is very tiring. You shouldn't have made a lengthy one. आता 3 दिसान तुका ऍडजस्ट करचेच पडटलें. 3 दिसाची असेंब्ली स्पीकर सर ही 7 दिसाचेर पावतली. अवर्स पळयत जाल्यार वर्किंग अवर्स पळयत जाल्यार ती 7 दिसाच्या पेक्षा चड दीस जातली अशें दिसता. स्पीकर सर, खंय तरी टायम रेस्ट्रिक्शन्स कॉलिंग अटेन्शनाक उरूंक जायना जाल्यार आयज कॉलिंग अटेन्शनाक 7 जातली. परतूय सांगता हांव, रिपीट करता, ह्या स्पिडीन जाल्यार कॉलिंग अटेन्शनाक सोंपपाक 7 जातली. त्या खातीर तुमी खंय तरी टायम रेस्ट्रिक्शन्स कितें तरी परत रिपीट सगळें तेच जावपाक जायना. त्या खातीर हांवें सर्क्युलेशन केलां. पिन पॉयंट कितें आहा तें सांगचें, ताजेर हांव आन्सर करता स्पीकर सर. नांव तुमी नासले म्हणून सांगलेलें भितर. नांव काड म्हटलेलें. Last time सांगला, his name stands deleted. नांव आसा आतां? Yeah, his name stands deleted. आसा कशें तर? रिप्लायांतले सुद्दां काडूंक जाय न्ही तुमी. इट इज युअर ड्युटी. नो, इट इज युअर ड्युटी. His name stands. ऑफकोर्स His name. काडटे पळय, सर्क्युलेट करच्या पयलीं परत घेते. His name stands deleted. ह्या फुडल्या ते मागीर घेवया परत कलेक्ट करता. नाका. बट तुम्ही पळय, सोंपय. धाडला तशी रिप्लाय आयल्या. एक काम कर, परत कलेक्ट करते. ताज्या फुडले घे स्पीकर सर. ताज्या उपरांत ताज्या फुडले घेवन ये. ना रे, एक मिनिट. कलेक्ट करताय स्पीकर सर. इट इज माय रिक्वेस्ट. हे मागीर घेवया, ताज्या पयलींचे घेवया. रिप्लेस कर मागीर. प्रसाद गावकर. परत घेवच्या पेक्षा सोपं आहे. नाही, रिप्लेस कर. हांव रिप्लेस करता वाचूनी. बट तांकां आपलें नांव येयल्लें नाका न्ही ताजेर. रिप्लेस कर रे. मागीर रिप्लेस कर. वील फिनिश दिस. हय, We can go ahead. तुम्ही सांगा तर. पहिले कलेक्ट करते आणि परत हे कर. चेंज कर. Speaker sir. Yeah. हे calling attention. Officially your name has deleted. व्हेरी गुड. Speaker sir, or reply पळयलो. आतां हे calling attention घालपाचें कितें आसा. आतां
ह्या रस्त्याचेर काणकोण टू पत्रादेवी हो रस्तो पळया, ह्या रस्त्याचेर वेगळीवेगळी कामां चलता. एक काम चलता हांगा वेर्ना, एक काम चलता पणजेच्या मुखार पर्वरे त्या सायडीक. सगळीं कामां जर पळयत चलता ती पळयत जाल्यार अशा पद्दतीन चलता की तांकां विचारपी कोण ना. दे आर द होल अँड सोल. डिपार्टमेंटल हेड कोण आसा काय ना, ह्या सगळ्या रस्त्या वयल्यान मंत्री वता, मागीर चीफ मिनिस्टरूय वता, सगळे वता. पूण थंय परिस्थिती कशी आसा, डायवर्शन आतां राती आमी वताले जितले लेट पळय थंय थंय रातचे क्रेनी मूव करतात, ट्रक मूव करतात, व्हडले रातचे वयर काम करतात, दिसाचे सुद्दां काम करतात, ट्राफीक ब्लॉक करतात आनी काम करतात. कोण विचारपी ना तांकां. डायवर्शन करूंकूच ना. खरें म्हटल्यार असले ब्रीज जेन्ना बांदतात, डायवर्शन इज ए मस्ट. खंय तरी दुसऱ्या वटेन डायवर्ट करपाक जाय. तांच्या टेंडरा भितर सुद्दां डायवर्जन आशिल्लें. कित्याक केलें ना तें हांव नकळो. पूण डायवर्जन वॉज देर. दे हॅड टू. म्हाका याद जाता PWD मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्लो, आमी एक ऑल्टरनेटीव रोड पळयता म्हणून थंय शेतांतल्यान पळयल्लो सुद्दां. ऑल्टरनेटीव रोड काडटात सो दॅट प्रॉब्लेम ना. आतां कितें एक इन्सिडेंट जर जालो बाय चान्स, आतां ते वयर चडोवन ते हे फिक्स करता आसतना पडलें कोणाचेर कितें जालें जाल्यार कितें जातलें तें पळया. सगळे एक रस्तो मेंटेन करना. पयर आमच्या पक्षाचो प्रेसिडेंट आलो म्हणून तरी ताणें मुर्रास घाले आनी लेवल केला. थंय आतां मुर्रास लेवल केला ताचेर पावस पडून सगळो रेबो जालो. पण कॉन्ट्रॅक्टराचें काम न्ही. कोण विचारना. PWDचो मिनिस्टर आसा तोय वता त्या रस्त्यान वचना कुठ्ठाळेच्यान. कितें जालां कितें तें पळया. कोण कितें कशे पद्दतीन वचप. तशेंच ह्या सायडीन आतां पळय बांबोळे थंय कितें जाता तें पळय. बांबोळे थंय सकाळ फुडें मॅच जाता अक्षरशः. खुद्द बांबोळे हॉस्पिटला मुखार कसलेंच प्लॅनिंग ना, डायवर्शन ना, कांय ना. कोणा तरी अशे बावटे घेता आनी दवरता आनी ते हालयता बावटे मदीं. हाका वच म्हणटा, दुसरो त्या वटेन राव म्हणटा. कितें चल्लां कितें काम तुमचें. तुमी सगळे होलसेल रस्ते सगळे तांकांच दिल्या. PWDचो कंट्रोल ना, पुलिसांचो कंट्रोल ना. कोण नासता. एक पुलीस नासता, एक कोण मनीस नासता, कोण नासता. तांचे मनीस ते सगळे खंयचे भायले ते कोण काम करता पळय तितले थंय आसता. म्हणजे ट्राफीक सुद्दां ते मॅनेज करता. बावटे घेता ते वचना येता त्या वटेन. बांबोळे हांगा कितें जाता तें ट्राफीक. तूं येना आतां सकाळचो वचता येता त्या वटेच्यान. वता आसतना तसो वता न्ही. बांबोळे सांग मरे ताका कितें चल्लां तें रस्त्याचेर ते. कशे लोक कशे बोवाळ मारता. अक्षरशः लोक बोवाळ मारता. आमकां झक मारीत आयकुचें पडटा तें. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें प्रकरण PWD मिनिस्टरान, चीफ मिनिस्टरान सिरियसली घेवपा जाय. तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी PWD म्हणटले हाजेर घाल, GSID म्हणटले PWDचेर घाल, कोण म्हणटलो पुलिसांचेर घाल. तुमी कॉर्डिनेट एफर्ट करून थंय ट्राफीक स्मुदन करपाक जाय. नाल्यार सामकें प्रॉब्लेम जातले. हांव केन्नाय एक्सिडेंट जावपाक शकता. हांव राती आमी गेल्या पळय राती वता आसतना ट्राफीक थंय आडायलें तांणी. कारण तांची क्रेनीचो मुवमेंट आशिल्लो आनी बाय चान्स वयल्यान कितें पडलें ते लोड हें करतात. वयर कितें लोडिंग करतात. बाय चान्स कोणाचेर पडलें सकयल कितें जाल्यार आगता वचपाचें. तुमचो कंट्रोलच ना जालां. कोण तांकां विचारपी कोण ना. कोणा विचारना थंय. हांव नकळो कितें चल्लां म्हणटा तें. हय ते सगळें थंय सामकें मॅच जालां. तें टोटल मॅच जालें. कांयच आनी कोण कंपल्सरी आपोवन ताका सांगपा जाय पयलीं डायवर्जन सारकें रस्तो तरी सारको करा मरे डायवर्जनाचो. वाय पीपल शूड सफर. तुमचो ब्रीज जातकीर मागीर बरें जाता तें बरें. पूण टील दॅट टायम हें खंयच जायना. हें फक्त गोंयांत जाता. भायर सुद्दां तूं वच पुण्या कामां चलतात. आमी कितले खेपे पळयल्या. बॉम्बे कामां चलतात. ते पयलीं डायवर्जन दे इन्सिस्ट दॅट यू मेक ए डायवर्जन फर्स्ट. डायवर्जन केल्या शिवाय रस्त्याक हात लावप ना, रस्तो फोडप ना, रस्त्याचें काम करप ना. लोकांक रोड टॅक्स पे करता लोक सगळे. आनी रोड टॅक्स पे करता आमचो अधिकार आसा. बरो रस्तो प्रोवायड करप बरें सरकाराचें कर्तव्य आसता. हांव मागतां की तुमी इमिजिएटली लक्ष घाला आनी फूल हो स्ट्रेच पळय आहा बांबोळे आनी तो वेर्ना बिर्ना ते कोणें कितें तरी पोस्ट करा. मदीं एक 6-7 म्हयने पयलीं थोडे दीस पुलीस बी रावताले स्ट्रीमलायन करप. आतां कोण आसा थंय. कोणूच म्हणजे कोण ना. फक्त बावटे घेवन कोण बशिल्ले आसता. तांगे वर्कर्स कोण तरी आसता ते बेश्टे बावटे हालयता. हांव सरकारा कडेन मागतां की हाजेर तांणी इमिजिएट लक्ष घालचें. नाल्यार एक मोठी दुर्घटना खंयच्याय टायमार घडपाक शकता. ताची जबाबदारी तुमचेर आसता. जयेश हांव आसा मरे. स्पीकर सर,
I rise to join the joint calling attention tabled by my other colleagues along with me regarding this highway issues. Speaker sir, पेडणेच्यान काणकोण म्हणटकर व्हडलो स्ट्रेच जाता आनी रस्त्याची कामां जेन्ना जाल्या तेन्ना वी वर व्हेरी हॅपी दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स आर कमिंग इन टू गोवा आनी रस्ते वायडन जातले सगळे जातले. आज स्पीकर सर हो जेन्ना कॉलिंग अटेन्शन घेता, इमॅजिन द प्लायट ऑफ वर्स एज अ ऑपोजिशन मेंबर्स अँड सम इन द रुलिंग who have to face the wrath of our people for jobs substandard done by some third person. आज स्पीकर सर कितें जाला, आय विल स्टार्ट फ्रॉम म्हापसा तारे कडल्यान. स्पीकर सर, म्हापसा तारे कडल्यान जेन्ना आमी कामां पळयतात ती कामां कोण करता? नॅशनल हायवे म्हणटा सेंट्रल वर्क्स म्हणून. थंयच्यान आमी सरळ येता आसतना ही कामां द वे दे हॅव बीन डुईंग द वर्क्स दे आर एब्सोल्युटली अनप्लॅन्ड, सबस्टँडर्ड, शॉडी वर्क्स वीच आर बीइंग डन. आणि एवरी स्मॉल इश्यू स्पीकर सर जो एक्चुअली शेतकरी वर्ग जावं बाकीचे जावं खूप व्हडलो विशय जाता तो हो विशय नॅशनल हायवे इज नॉट द कॉन्ट्रॅक्टर इज अपॉइंटेड इज नॉट इवन फायंडींग हिमसेल्फ अकाउंटेबल नॉर आन्सरेबल. आतां जेन्ना आमी PWD कडेन उलयतात एकूच मनीस आमकां अकाउंटेबल आनी आन्सरेबल मेळटा तांचो PC. द प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर टेक्स इंटरेस्ट एंड देन ही ट्रायज टू सॉर्ट आउट इश्यूज, बट डज अ MLA एवरी टायम गॉट इन टच विथ द PC, टेल हिम वॉट इट इज, बारीक बारीक गोष्टी. CE कडे उलयलो, CE म्हणटा इट डजंट कम अंडर आवर स्कोप, दे आर सेंट्रल वर्क्स अँड दे हॅव टू लुक एट इट म्हणून. म्हणजे सेंटराची कामां आमच्या गांवांत करतले आनी जबाबदारी आमची PWDची कांयच ना. हो म्हाका पयलो आमच्या मंत्र्याक विचारपाक जाय, बिकॉज आय नीड अ स्पेसिफीक आन्सर टुडे, बिकॉज लास्ट 3 years स्पीकर सर वी आर हॅव्हिंग कंटिन्युअस प्रॉब्लेम्स. आतां प्रॉब्लेम्स कितें? बाप डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो CM ते SI इन्स्पेक्शनाक गेलो. For inspection, Jayesh was there, Joshua was there, neighboring MLAs were there, Glenn आशिल्लो. विशय गिरवड्या पळयलो ताणें आनी उदक येता तें पळयलें. He did not go to check the problem because there was water there. But if you had gone during a dry spell, speaker sir, कित्याक हो विशय आज आमी काडूना. हो विशय आमी 2 वर्सां जालीं हांव आनी जयेश काडीत आसा एट द गिरीम जंक्शन. कितें प्रॉब्लेम जाता स्पीकर सर? वन सायड इज हाय, वॉटर कमिंग इन गोज, एवरीथींग सेड एंड डन. आवर प्रॉब्लेम टुडे इज हायवेची जी कामां सुरू जाल्लीं आसा त्या हायवेच्या कामान तो डेब्रीज लेफ्ट रायट उडयत आसा. शेवटी तो म्हाका तोंडार फट मारपाक लागलो की आमी डिसिल्ड केलें म्हणून. हांवें मनशाक देंवयलो, आमचो थंयचो शेतकरी एकटो रमेश म्हणून आसा गिरवडचो, जयेशाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो, तो उदकान गेलो आनी म्हाका कॉन्ट्रॅक्टर सांगता 1.5 मीटर आमी खोलाय केला म्हणून. 1.5 मीटर म्हणजे कितली जावंक जाय? इतली पर्यंत येवची पडली ना स्पीकर सर? 1.5 मीटर इतली येवंक जाय आशिल्ली, इतली आयला इतली. आणि जेन्ना तूं खोले काडना and the silt is down when you should have done because of debris you have thrown, it is the responsibility of that contractor. PWD जो CE म्हाका सांगता स्पीकर सर is a nice man, but problem is they don't know whom to talk to. आणि तो सरकाराचो जावंय जाला काय कितें कॉन्ट्रॅक्टर हो म्हाका आज प्रश्न पडटा. प्रसाद राव is a contractor, he is a good friend, but is accountable to the people where he is doing his works. He can't do such shoddy works. आणि हे सगळे डेब्रीज पडिल्ल्यान सगळें उदक परत शेतान येता स्पीकर सर. आणि हे आमचे कश्टकरी समाज जे शेत करता तांची शेतां सगळीं नश्ट जाता. गिरवड्या आज कितें जालां इज अनदर एक्झाम्पल, ग्लॅरिंग एक्झाम्पल ऑफ दीस वॉट हॅज हॅपन्ड. WRT डज सपोर्ट, ही डज डिसिल्टिंग, सायंटिफीक प्लॅनिंग जायत ना, ताच्या खातीर अर्दें काम जाल्ल्यान ती उदक परत येता आणि हें उदक भरता गिरीम जंक्शना कडेन. आनी सायडीक हॅज बीन अ कंटिन्युअस इश्यू विच लास्ट 3 years काम करून तो सॉल्व करना. पयर तोक्ते आयलो, तोक्तेन लायट बीट सगळें गेल्लें. आमी रिवायव करता थंय आसा. नेक्स्ट डे हाणें अंडरग्रावंड केबल उडयलो तो 2 दीस काडले अंडरग्रावंड केबल परत सारको करपाक. जबाबदारी कोणें घेवपाची? तोक्तेच्या पयलीं इन द मंथ ऑफ फेब्रुवारी मार्च वेन वी वर हॅव्हिंग एक्स्ट्रीम कोवीड स्पीकर सर, लोक घरा आशिल्ले, उदक जाय आशिल्लें, ताणें पायपलायन फोडली. आतां तुमी म्हणटले काम करता आसतना जाताच, हांवूय मानता जाता म्हणून. आय एम नॉट सेईंग काम जाता आसतना तुट्टा फोडटा चालू असताच. टर्न अराउंड टायम सारको दवरात. यू एज अ पर्सन हूज होल्डिंग 1000 crore जॉब शूड हॅव युअर इन हाऊस पीपल टू डू दीस. तूं एकदां 2दा इश्यू न्ही, हो कंटिन्युअस जायत आसा. थंय पावतकर स्पीकर सर आमकां 8 दीस लागले उदकाची पायपलायन रेक्टिफाय करपाक, बिकॉज ही कुडंट गेट अ क्वालिटी कॉन्ट्रॅक्टर टू डू दॅट पर्टिक्युलर पायपलायन. 8 दीस पीपल ऑफ पर्वरीम एंड सालिगांव कुडंट गेट वॉटर. तेन्ना PC कडेन उलयतकर ताणें पणजेच्यान खंयच्यान अरेंज केलें आनी खंयच्यान अरेंज केलें. तांचो CE मापडो म्हणून ताणें केलें. दे हॅव डन अ गूड जॉब. फॉर वॉट? फॉर समबडी एल्सीज एरर?
सो वॉट आर वी डुईंग हियर? तितल्यान फुडें यो स्पीकर सर. आतां खड्डे पडल्या, हायवे डेब्रीज इज नॉट बींग रिमूव्ड. सगळे एरिया फ्लड जावंक लागिल्ले आसा. हायवेचे सायडीचे डेब्रीज जावना म्हणून घराघरांनी उदक वचपाक लागला. आमचे कोकेरोची समज तुम्ही धरली हायवे, थंय सगळें उदक भितर वचपाक लागला. खड्डे पडल्या. 4 दीस 3 आठवडे पयलीं खड्डो आशिल्लो स्पीकर सर हॉटेला कडेन कोकेरो कडेन. आमी भरपाक लायलो, भरपाक कोण ना. काडटा जाल्यार त्या आमचो 2 एक्सिडेंट जाले, मेजर एक्सिडेंट जाले. जबाबदारी कोण घेतलो? हांकां हॉस्पिटलान घाले, सम ऑफ द लेडी सर्वायव्ड. कोणें जबाबदारी घेवपाची? These accidental points, who is supposed to be responsible when there were no rains, but the department was not reacting to that. फुडें यो स्पीकर सर. आतां यो कमी न्ही अटल सेतू. अटल सेतू तुम्ही 350 कोटी वयल्यान 800 कोटी मोडले. क्वालिटी वर्क जावंक जाय आशिल्ली. आज पॉटोल्स येता, ब्लँडिंग देंवलां, आनी तुमी म्हणटा डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान आमी करतले. अरे तुजो डिफेक्टिव्हच ब्रिज, डिफेक्टिव्ह लायबिलिटी आनी खंयची? इट्स अ डिफेक्टिव्ह हॉट मिक्स. इट इज कमिंग आउट. यू नीड टू चेक टुडे कितें ना. जुवारी भशेन एवरी 3 years तुम्ही टेस्टिंग स्टार्ट करताले. नोवा ब्रिज 2019 तुम्ही चालू केला. 2 वर्सां सुद्दां जावना. पयल्या वर्साक सगळे कपचे भायर सरता, उदक थंय सकयल वचना, लँडींग मेरचे सायडीक प्रॉब्लेम जाला. जबाबदारी कोणाची? फुडें वच. फुडें वतकर थंयच्यान तूं यू वॉन्ट टू टेक द बायपास. लॉट ऑफ आवर कलिग्स इन द साउथ स्टे देर. तो बायपासा कडेन करेक्शन अजून जावकूच ना. जशें साई सर्विसे कडेन प्रॉमिस केल्लें तशेंच मेरशे जंक्शना कडेन प्रॉमिस केल्लें की आमी करेक्शन्स करता, एक्सिडेंट्स कमी करपाक. भायर सरतकर खंय भितर सरपाक ती वाट कळना. असो फुडें गेलो स्पीकर सर तुका जीएमसी कडेन पावता. जीएमसीन बरी सबवे बांदिल्ली. आज परिस्थिती पळय. पावसान इट लुक्स लायक अ स्मॉल स्विमींग पूल वे पीपल कॅन एक्चुअली गो अँड स्वीम ओवर देर, हॅव अ नायस टायम. अशी परिस्थिती थंय जाल्या. हांगा कोणाक विचारले तो म्हणटा जीएसआयडीसी. जीएसआयडीसीक विचारले तो म्हणटा पीडब्ल्यूडी. पीडब्ल्यूडी म्हणटा आपल्याक जीएसआयडीसीन हँड ओवर करुना. काम खंय करतात? कोणे करपाचें हें काम? फुडें वच स्पीकर सर. फ्रॉम द साउथ देर आर लॉट ऑफ अदर इश्यूज which can be addressed up to काणकोण. My concern today, Speaker Sir, as the highway work, the accountability, the Chief Minister has to specify whether he is going to make the contractors accountable or no. Corrections what are required, how is he going to do it? Who is going to do it? PWD or GSIDC? चवथो अटल सेतू तो कितें करतलो सीएम? असोच दवरतलो काय डिफेक्ट लायबिलिटी म्हणून 2 वर्सां जाली, 3 वर्सां उरल्या, 5 वर्सान डिफेक्टिव्ह ब्रिज अंडर डिफेक्टिव्ह लायबिलिटी? दिस इज अ क्वेश्चन मार्क. He has to answer and tell us what he proposes. कित्याक आज समज आमी सारखे घालना जाग्यार स्पीकर सर येता त्या दिसांनी तुमी आत्मनिर्भर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय हें सोडून दियात. कित्याक कश्टकरी समाज आमचो जो आसा शेतकरी, तांकां शेती करपाक जमचीत ना. ही जमता आसतना आमी पूर्ण WRD एग्रीकल्चरा कडल्यान तांकां हेल्प करतात. प्रॉब्लेम जाता वो which maybe my colleague Joshua or my colleague Jayesh or my colleague Glenn will endorse the views what I am saying in terms of how substandard works are there. ताज्या खातीर स्पीकर सर जेन्ना कितें इंटरनेट कट जाता, आज ऑनलायन स्कुलींग चालू आसा, इंटरनेट कट जालें एवरी 3rd डे जाता. कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन सुटलें म्हणून खंयच्यान तरी केबल कट जालो, अंडरग्रावंड केबल कट जालो. एरियल आमी समजूंक शकता. एरियल एखादी पावर मिनिस्टराचे थंय सम प्रिंसिपल्स इज पुटींग बिकॉज ऑफ दॅट दे गेटिंग स्नॅपिंग दे कॅन एडजस्ट एंड डू इट. अंडरग्रावंड जेन्ना स्नॅप जाता मेजर इश्यू जाता आणि तो इश्यू सॉर्ट आउट करपाक आनी दीस वता. So I think the teams which are deputed by National Highway, the contractors who are appointed by National Highway, the Chief Minister has to tell responsibility कोण घेता. सेंटर ते दिल्ली पासून गोंय पळयतलो काय गोंयाचे तुमचे कोण जबाबदारी घेतलेले कोण घेतले आणि घेतले जाल्यार तुम्ही एक्शन त्या कॉन्ट्रॅक्टरांचेर कितें घेतले आणि हे फुडें जावपाक न जावपाक तुम्ही कितें करतले हे म्हाका दिसता CM has to specify because that only will give ease to what we are talking, Speaker Sir. ताज्या खातीर हे calling attention which has been raised jointly is a echo of issues that have been mounting over the years. आणि हाका आयकूंक कोण ना, कान ना म्हणून आमी गेल्या. आमचो PWD मिनिस्टराकूय एक्सप्लेन केल्लें आसा. आय थिंक ही ऑल्सो हॅज सम लिमिटेशन्स टू गेट दीस थिंग्स. सो आय वूड एक्सपेक्ट द चीफ मिनिस्टर where GSIDC is involved, where PWD is involved, when National Highway is involved and where the center is involved. सगळे 4 भितर तो ताजो रोल कसो फुडें आसतलो हे स्पेसिफीक सांगुनी. सो थिंग्स आमकां डेव्हलपमेंट जायत. वी आर नॉट अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट, वी वॉन्ट डेव्हलपमेंट, बट डेव्हलपमेंट शूड बी प्लॅन्ड अँड सायंटिफीक, सस्टेनेबल, नॉट द वे इट इज. दिस इज अनसायंटिफीक, अनसस्टेनेबल प्लॅनिंग विच इज लिडींग टू दीस. ताज्या खातीर मुख्यमंत्र्यान ह्या उतरांचेर ताणें हांगा कांय ना तो हावजान तो भायर गेला, ताणें हें आयकलाचें समजता आनी ही वील रिप्लाय टू दीस अशें हांव एक्सपेक्ट करता. जयेश, बी ब्रीफ. Speaker Sir, speaking on this, calling attention,
पयलें म्हटल्यार जेन्ना आमी भायर भोंवताले आउटसायड गोवा आनीक जे बायपास रोड्स आनी बरे बीग वायड रोड्स पळोवन दिसताले की गोंयान असले केन्ना जातले काय म्हणून आनी फॉर्च्युनेटली ते गोंयान आमचे जाता दीस डेव्हलपमेंट इज हॅपनिंग आनी स्ट्रेट अवे फ्रॉम पत्रादेवी टू काणकोण जे नवो रस्तो जाता वी अंडरस्टँड की लोकांक मातशे इश्यूज जातले मातशे प्रॉब्लम जातले म्हणून पूण हे जे करता आसतना हायवे अथॉरिटी आनीक कॉन्ट्रॅक्टर सर्टन प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय आसता ती कित पर्यंत घेता आनीक जशें लिडर ऑपोजिशन म्हटल्यार डायवर्जन्स रस्त्याक डायवर्जन दिवपाक जाय ते डायवर्जन आनी अशे आनीक टॅक्निकल इश्यूज कशा रितीन हँडल करता हेच्या बद्दल म्हाका थोडेशें उलोवपाक जाय आसलें रोहनान म्हटलें की द इको ऑफ इश्यूज म्हणून सो एवरी रिलेट करता वॉट एवर रोहन हेज सेड माय इश्यूज आर सिमिलर सो आनीक हेज्या भायर एक 2-3 वस्तू कडेन इश्यूज कडेन हांव पॉयंट आवट करता आसतना हायवे वर्क हॅज नॉट ओन्ली इफेक्टेड द व्हेहिक्युलर मुवमेंट पूण ऑल्सो वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी हायवेचें काम करता आसतना आमी समजूं शकता की गाडयांक मातशे त्रास जातले व्हेहिकल ट्रॅफिकाक मातशे त्रास जातले पूण हायवेचें काम करता आसतना इलेक्ट्रिकल इश्यूज जावप हायवेचें काम करता आसतना उदकाचे इश्यूज जावप हे खंय तरी म्हाका दिसता देर इज नेग्लिजन्स ऑन द ऑफिशियल पार्ट ऑफ इट एंड ऑल्सो ऑन द कॉन्ट्रॅक्टर आतां आमी हेच्या बद्दल प्रत्येक फावटी जेन्ना एक पायपलायन जेन्ना हें करता पंक्चर करता जाल्यार पायपलायन पंक्चर करून परत आमकां एक 10 दीस आमकां वी गेट ऑल्टरनेट वॉटर सप्लाय स्पिकर सर आनी एक दीस जर पायपलायन जर पंक्चर करीत जाल्यार आमकां कंटिन्यू 7-8 दीस एक जर 4 दीस जर काम चलता जाल्यार 7 ते 8 दीस आमकां उदक आसना सिमिलरली एक टायम असो जालो की हायवे कॉन्ट्रॅक्टर टूक अप सम वर्क ऑफ पायपलायन आनी मागीर कॉन्क्रिटींग करपाचें आसलें द वर्क वॉज नॉट डन प्रॉपरली म्हणून आमकां एकदां 12 दीस उदक ना जालें कंटिन्युअस फॉर 12 डेज आतां हे इश्यूज टॅक्निकल इश्यूज लोकांक खबर आसता अशें ना की एवरी टायम लोकांक आमी वचून सांगचें पडटा सो पेपराच्या माध्यमांच्यान फेसबूक जावन आनी सोशल मिडियाच्या माध्यमांच्यान जावं वर्बली कोणा पर्यंत पावोवंक शकता ते आमी पावयता पण पीपल इमिजिएटली स्टार्ट एक्युजिंग आमदार असो कितें करता आमकां 12 दीस उदक कित्याक ना हायकोर्टान अशें सांगलां की एवरी डे लोकांक उदक पावपा जाय वी अंडरस्टँड वी आर एट द टेल पॉयंट आनी वी आर वर्किंग ऑन इट उदक कशें मॅक्झिमम जावचें आमी रेग्युलर मिटिंग्स विथ द PC विथ द मिनिस्टर करून विथ द चीफ मिनिस्टर करून आमी ट्राय करता की लोकांक जाता तितलें उदक रेग्युलर सप्लाय जावची म्हणून पूण अशे इश्यूज नेग्लिजन्साक लागून लोकांक उदीक मेळना तशेंच इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलर वयता आनी ते जेन्ना JCB घालता तांकां ते दाखोवपी कोण नाका म्हणटा हांव सुपरविजन कोण करना बाबा हांगासर केबल ले केला हांगासरल्या केबलाचेर तुमी जेन्ना डीग करतले देन यू हॅव टू बी केअरफूल ऑफ वायल डिगींग दॅट रोड or while constructing the road that you might damage, you might puncture the cable. And cable puncture करतकूच we don't have any other alternate supply. आमकां जी कोलवाळच्यान जी आमकां इलेक्ट्रिसिटी येता पळय ती इलेक्ट्रिसिटी आमकां खंडीत जाली की फॉर नादर सो मेनी डेज वी नॉट जस्ट रोहनान म्हटलें सायक्लोन जालो सायक्लोनाक लागून झाडां पडलीं खांबे पडले हे सगळे रिपेर करता म्हटल्यार केबल पंक्चर केलो सो लकीली फॉर सालिगांव वी आर एबल टू पुट अ केबल फ्रॉम परवरी टू सालिगांव सबस्टेशन म्हणून आमचो पावर परतो रिस्टोर जालो विदीन शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम पावर रिस्टोर जालो पण अदरवायज इट इज प्रॉब्लेमॅटीक आनी जेन्ना आमी ऑफिशियल्सा कडेन उलयता PWD ऑफिशियल्स उलयता ते म्हणटा दीस इज हॅपनिंग फॉर सो मेनी टायम्स दे हॅव लॉस्ट द काउंट नाव की इतले नेग्लिजन्स ऑन द पार्ट ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर की दे हॅव लॉस्ट द काउंट ऑन नंबर ऑफ फंक्शन्स दे हॅव डन एंड नंबर ऑफ शो कॉसेस इज बींग इशूड टू द कॉन्ट्रॅक्टर कॉन्ट्रॅक्टरान जबाबदारीन काम करपाक जाय वी अंडरस्टँड आनी आमी असिस्ट करता आमी जेन्ना म्हाजे एरियेन म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन काम चलता आमी कॉन्ट्रॅक्टरा बरोबर रावन तेका काम कितलें इजी जावं शकता हे आमी तेका हेल्प करता थंय रावन ना आसा सर आतां सर्वीस रोड जे आसा आतां गिरी भागान स्पेशली गिरी पर्वरच्यान जेन्ना देंवता देर आर सर्वीस रोड्स आतां हे सर्वीस रोड्स सुद्दां तितले बरे कंडिशनान ना आनी एप्रोच रोड जे आसा जे विलेजीस आसा एक सायडीक the highway is going through the village आणि एका वाटेन अर्दी विलेज आसा दुसऱ्या वाटेन अर्दी विलेज आसा तर विलेजींग सर्वीस रोड आनी एप्रोच रोड जे आसा हांव पर्टिक्युलर तुमकां सांगता ग्लॅन तिकलोचे बस्तोडा जेन्ना वयता पळय तो ब्रीज तो आसा पळय तो मदींच आसा आनी थंयच्यान परत ते म्हापसा येतले जर इट इज टोटली अ कन्फ्युजन म्हापशेच्यान पणजे वचपाक जाय त्याच रोडान सर्वीस रोडान आनी बस्तोडच्यान परत ते म्हापसा वचत तोच रोड यूज करता
आनी थंयसर प्रॉपर सर्कल प्रपोज करपा जाय आसलें जावं तो ओवर ब्रीज नाल्यार एटलीस्ट यू शिफ्ट द ब्रीज बास्तोळा ब्रीज यू हांगासर मदीं जो अंडरपास आसा अंडरपासा कडेन जर बास्तोळा ब्रीज जर हाडीत तो प्रॉब्लम इशू रिजॉल्व जावंक शकता. मागीर फुडें सेंट एंथनी वॉर्ड म्हण आसा सेंट एंथनी वॉर्डा कडेन जो भितर रस्तो वयता पळय तो रस्त्याक वचपाक एक्सिडेंट प्रोन असो जाल्लो आसा तो रस्तो. आनीक हायड्रो टोपोग्राफी ऑफ द आनी हायड्रोलॉजी रिपोर्ट्स जे म्हणटा पळय हे केल्या काय करूंक ना हेज्या बद्दल म्हाका खबर ना. कित्याक टायडल इफेक्ट त्या भागान आसा आनी तार रिवराचो इफेक्ट त्या भागान आसा. जेन्ना तार रिवराचो हायटार जेन्ना भितर सरता पळय तेन्ना उदक भितर सरता शेतांनी भितर सरता लोकांच्या जशें रोमान म्हटलेलें आसा. आनी जे मदीं ओल्ड ट्रेडिशनल कल्वर्ट्स जे आसले आदले जे साकोव जे आसले साकोव म्हणून तेंच्यांनी जे ब्रिजीस बांदल्या जावं स्मॉल तेंचे साकोव म्हणून जे रस्ते केले हायवे एक्सटेंड केल्लो आसा. ग्रीन पार्का फुडल्यान तेंच्यांनी हाफ साकोव कंप्लीट पुरयला. एका वाटेन पायप आसा आनी एका वाटेन कांयच ना स्ट्रेट रोड गेला. आमी तेका पर्सनली वचोन तेका खणोन ते परतो साकोव थंय घालपाक लायलो पायप घालपाक लायले. पण पायप कितें जाता चॉकअप जाता. हांव मागता PWD ऑफिशियल्स हायवे ऑथॉरिटीज आनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन हे सगळे साकोव तेणी परत रिचॅक करचे आनी परत ते सांगोळडा फाटल्या दिसांनी बुडले इज नॉट बिकॉज ऑफ तार रिवर. आमी म्हणटा पळय तार रिवर सांगोळडा बुडले बिकॉज देर इज नो वे फॉर द वॉटर टू क्रॉस आनी गो म्हणजे दुसऱ्या वाटेन रिवर आसा पळय रिवराक मेळपाक उदकाक वाटूच ना. तर ते साकोव परते सगळे रिविजीट करचे रिव्यू करचे आनी ते परते उगडचे हे हांव मागता. तशेंच जेन्ना तो आमी हायवे घेता पर्वरच्यान देंवलो आनी पर्वरच्यान देंवन जेन्ना आमी हो हायवे घेता तेन्ना हायवे घेवच्या परस लोक प्रिफर करता सर्वीस रोड घेवपाक. आनी सर्वीस रोडाच्यान लोक हायवे क्रॉस करून जाता इतले फुडें पावोन थंयसर परतो हायवे कनेक्ट जाता. कित्याक लागोन बिकॉज ऑफ द बंपीनस ऑफ द रोड जो लेवल रफनस ऑफ द रोड आसा पळय वो जर पळयशात तुमी कॉन्क्रीट म्हणटा आमी बरें सुंदर आसा कॉन्क्रीट बरें आसा पण जी ड्रायव्ह आसा इज व्हेरी बंपी. ताका एक टेस्ट येता म्हणटा कितें टेस्ट म्हाका बंप इंटिग्रेटर काय रफनस टेस्ट कितें वॉटर टेस्ट कितें करता म्हणटा ते वेदर दीस टेस्ट द रोड इज पासींग दीस टेस्ट म्हणजे हो रस्तो ती टेस्ट पास करता काय ती आमी जर वयता पळय कंप्लीट गाडी अशें हालोवन वयता कितें इट इज व्हेरी बंपी इट इज व्हेरी रफ. सो ऑफिशियल्स हांव मागता तेंचे कडेन की तेंच्यांनी ऑफ रोड ड्रायव्ह कशी जाता ती. आनी जशें म्हटलेलें आसा की ह्या दिसांनी GMC कडेन जेन्ना GMC भितर वचपाक जाय पळय तेन्ना जो अंडरपास आसा GMC सकयल्यान जो रस्तो आसा बरें इतले खड्डे पडलेले आसा. आनी सपोज आमकां तर GMCन वचपाक जाय स्पेशली पीपल कमिंग फ्रॉम पर्वरी सालिगांव एंड दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी समबडी हॅज टू गो टू द GMC टू मीट समबडी विजीट समबडी तेन्ना वी हॅव टू टेक दीस अंडरपास पंचायत केला पळय तो आनी तेजेर गाडी थंय चलोवपाक जायना. अदरवायज वी हॅव टू गो अप टील द क्रॉस फुलांचो खुरीस आहा पळय फुलांच्या खुर्सा कडेन वचोन टर्न मारून येवचें पडटा. तेका लागून हो रोड जाता इतल्या बेगीन रिपेर करचो पंचो बांबोलीमच्या ऑपोजीट आसा पळय तो. इतलें सांगून स्पिकर सर हांव मागता की सम स्टेप्स गव्हर्मेंट वील इनिशिएट आणि गेट ऑल दीस इश्यूज रेक्टिफाईड. थँक्यू व्हेरी मच स्पीकर सर. Louis Fadal, be short. Yeah, I will only raise certain points on this reply. Speaker sir, this national highway from Patradevi to Pauline, out of this 136 kilometers, few kilometers are passing through the Naveli constituency. It starts in Margao and from Margao it goes to Naveli constituency. Now Speaker sir, I personally am very happy with the PWD minister. But I'm definitely not happy with your certain departments, like sewerage department, which is breaking our roads, destroying one of the best roads in Goa. Like National Highway Contractor on the Western Bypass, who is doing all substandard works. You have said there is a authority engineer appointed by the ministry. It's a fraud. They don't do anything. And they are looking after the side roads. There are no side roads. What they are doing, for example, the Western Bypass is meeting the National Highway at Bele Naveli, which is a hot spot for accidents. Because the National Highway, which is
passing from Western Bypass to the National Highway, the works are carried out by one engineer, by one authority. And this has been responsible for many accidents and a few deaths also. In fact, the minister must put a criminal responsibility on this contractor. You know, where the Western Bypass is joining the National Highway, it is a hot spot for accidents. That joint is not done properly. Even the height of the underpass, which as per the National Highway, this should be 5.5 meters. They have made only 3.7 meters or 3.6 meters. Your ministry has given an undertaking to the High Court that you will maintain 5.5 meters height, but there are only 3.7. Now they want to go underground. Now my request to you, whenever you are doing any works and whenever you are doing this joint, you must put proper signage so that public is warned that the road is under repairs or under construction. And especially now, during rainy season, they develop potholes. Wherever you have done the joints, they are completely substandard, number one. They break and they create potholes, number two. There are no signages, number three. And what is a shame, there is no police also to monitor, with the result that a lot of accidents have taken place. And last year, one person died. So where is the signages? You should put danger, work, construction is in progress, drive cautiously, or something like that must be there. Where are your signages? Where is your police? I am happy that lately you have appointed a good executive engineer, Datta Prasad Kamath. He has already taken cognizance of all these problems. But my problem is your contractor of the National Highway doesn't respect you. Doesn't respect the PWD highway engineers, National Highway engineers. They don't respect anything and anybody because they are getting money directly from the National Highway Government of India. So you don't have any control on these contractors. Your engineers doesn't have control over them. They don't listen to them. They don't do the works as per the National Highway standards. It is a shame. They are flouting all the rules and regulations. Their work is substandard. There is no signages. There is no police to supervise the work wherever there is the death traps, wherever there are potholes. So please be very, very strict. Number one, the works should be supervised to ensure that they are done as per the National Highway standards. Please note this. Number two, that there must be proper signages, because today, Speaker Sir, with the information technology, one fellow comes with this, he prepares takes a footage and sends on the Facebook. And unnecessarily, we get a criticism. Unnecessarily, PWD get a criticism. They will come and they will put some boards and is saying that the road is substandard. Actually, you should put the signages and you should put danger. So and so work is under construction or under repairs. Drive cautiously. If you are making alternate roads, you have to put the proper signages and divert the traffic. But in all the cases, public should be warned. Policemen must be there. Signages must be there. And you must avoid accidents and avoid deaths. This is what I wanted to bring to your notice. Otherwise, you have got a good engineer now for the first time. And make sure this Government of India contractors follow the rules and regulations. They follow the National Highway standards and they construct as per the National Highway standards. Thank you. Very good.
व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसा आनी मुख्यमंत्र्याकूय कळपाक जाय ही कामां कशी आयली ती आनी कोणी हाडली ती. याद जाता 2012 आनी म्हाका 10 मिनटां दिवची. हांव सभागृहाक सगळें एक्सप्लेन करता बिकॉज गोवा इज द ओनली स्टेट permitted by MOST, MORTH ministry to acquire only land of 30 meters to 40 meters. खंयच दिवना. केरळांत दिल्ली ती विड्रॉ केली. जाय जाल्यार त्या इंजिनियरांक विचारा हांव कितें सांगतें. आमी उलयता सबस्टँडर्ड काम एक्शन घेवपाक जाय जें बाब रोहन खंवटेन उलयलो त्या प्रमाणे. त्या बद्दल दुमत ना किंवा बाकीचे कोण उलयले ते. पूण जो मनीस गोंया खातीर येदें व्हडलें काम करता आनी तें कशें जालें हेंय सांगता आनी तातूंत कोण आशिल्लें तें कारण मुख्यमंत्र्याक हें कळपाक जाय. 2012 ऑस्कर फर्नांडीस काँग्रेसचो मिनिस्टर आशिल्लो. आयक खबर आहा. आमचो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर जालो. मनोहर पर्रीकरा कडच्यान एक हांवें पत्र घेतलें आनी मनोहर पर्रीकरान म्हाका स्पश्ट सांगिल्लें तूं जर थंय तें पत्र घेवन वचशी जाल्यार तुजें काम जाय तशें आपल्याक दिसना म्हणून. त्या पत्रांत पयल्या 3 प्रोजेक्ट हांवें घेतिल्ले. खांडेपार ब्रीज तुजो, आमचो धवळी बायपास, काणकोण हे घेतिल्ले. आनी कर्मधर्म संयोगान आमचो एक काँग्रेसींतलो मनीस दिग्गज जो मिटिंगे येवपा जाय आशिल्लो MP श्रीपाद भाऊ आयलो, सार्दीन आयलो, तो 3 फावटी मिटिंगे येवना. ना हांव नांव सांगना. नांव कितें सांगूं, नांव घेवप ना. आनी तो येवना आनी त्या खातीर प्रोजेक्ट डिले जायत गेलो. आनी शेवट पर्यंत 2014 पर्यंत हांव तुमकां आनी तेन्ना कितें चल्ललें UPA गव्हर्मेंट आशिल्ल्या कारणान तेन्ना EPC आशिल्ली, इंजिनियरींग प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन. ही स्किमी अंडर हांवें ते प्रोजेक्ट घातिल्ले. आयका मुख्यमंत्री, ह्या स्किमी अंडर आमी ते प्रोजेक्ट घालून टेंडरींग प्रोसेस चालू केल्लें ह्या 3 प्रोजेक्टांचेर. आनी इतल्यांत NDA गव्हर्मेंट वयर आयलें. आफ्टर स्वेरिंग इन 15 ते 20 दिसान आमचो चीफ मिनिस्टरान मिटींग अरेंज केली. आनी मिटींग अरेंज करून आमी सकाळीं 10 वरांचेर काय 11 वरांचेर आमी गेले थंय. आमचे बरोबर सेक्रेटरी आसा, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आसा, सगळे आसा ऑफिसर. तांचे जवळ जवळ 18-19 ऑफिसर्स आशिल्ले. आनी हांवें स्पश्ट सांगलें नितीनजी गडकरी की इन गोवा 60 मीटर एक्विजिशन इज नॉट पॉसिबल म्हणून. तुम्ही सांगा म्हाका 60 मीटर एक्विजिशन केल्लें जाल्यार खुद्द कुठ्ठाळे मॅडम, कुठ्ठाळे तुमचे कितले घरवतले आशिल्ली, म्हापशां कितली घरवतली आशिल्ली, करासवाडा कितली घरवतली आसलेली. आमी तो विचार करना केन्ना. प्रोजेक्ट काम चालू जाले बरोबर हें ना तें ना तें ना. खुद्द पेडणेच्यान येता आसतना आज जो डेप्युटी CM बोवाळ घालता थंय सुद्दां तो प्रॉब्लेम जातलो आशिल्लो. ती देवळां बी सगळीं वतली आशिल्ली तुमची. इट इज हे कितें आमच्या चीफ मिनिस्टरान एक डिसिजन घेतलें. तुमचो ट्रेजरर आशिल्लो, विचारा मुद्दाम, तुमकां खबर ना ह्यो गोश्टी सांगच्यो पडटा आमकां. सगळे प्रोजेक्ट आपूण करता म्हणून विचारा. आनी त्या अटल सेतू सुद्दां हांव तयार नाशिल्लो ते प्रोजेक्ट करपाक. आय वॉज ओपोजींग. हांवें म्हटलें तुजे कडेन हें जावचें ना आनी तूं आमकां त्रासां उडयतलो. हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलां गोंयच्या लोकांक हे म्हटलें जवळ जवळ 12-13 हजार कोटीचे प्रोजेक्ट. इट इज इम्पॉसिबल फॉर गोवा एट दीस स्टेज. तेन्ना आयक मुख्यमंत्र्याक सांगलें त्या वेळा वयले मुख्यमंत्र्याक सांगलें आयका मातशें आयका. आनी त्या नंतर मुख्यमंत्र्याक तें कळ्ळें. पूण ताका अटल सेतू GSIDC मार्फत करपाक आशिल्लो केलो. ते सुद्दां पयशे आमी हाडले.
ते पयशे सुद्दां आमी हाडले. ओन्ली 50% वीट गॉट. प्रश्न तो ना. त्यानंतर आमी स्पेशल परमिशन घेतले. पूण त्याच बरोबर जे ऑस्कर फर्नांडिसा अंडर हांवें प्रोजेक्ट केल्ले ते एप्रूव केले ताणें. थंय ताणें दाखोवना की हे काँग्रेसी वेळार केल्ले किंवा हे भारतीय जनता पक्ष आसा म्हणून आतां करूं नाका असलेंय ताणें करूं ना नितीनजी गडकरीन. आनी आय एम प्रावड कारण 12,000 कोटी वयर पयशे आमकां ताणें दिले. नाजाल्यार आज बसून आमकां हे प्रोजेक्टूच मेळचे नाशिल्ले. खंयचे कोणी हाडले अशे पयशे? कितें प्रश्न तो ना. प्रश्न म्हाका पडलेले ना. तुका सांगता तूं बस थंय कॉमेंट मार कितेंय कर म्हाका तें पडलेलें ना तुमचें. कितें पूण सत्य परिस्थिती हांव जी सांगता तातूंत एक शब्द खोटो आसत हांव पॉलिटिक्सांतल्यान रिटायर जाता. कारण कितेंय उलोवचें न्हय हांगा येवन. सभागृहांत सत्य आसा. 30 मिटरांत खंयच्या हायवे तुमी गेले आज बसून म्हाका सांगा. आनी सर्वीस रोड्स 30 मिटरां कशें जावंक शकता? खुद्द हांव आमच्या रोहन खंवटेचे हें घेता. आमी थंय 30 मिटरां भितर सर्वीस रोड दाखयल्या. त्या खातीर आमी फ्लायओवर घेतले. फ्रॉम वेर बाजार पर्वरी टू मांडवी पर्यंत. हे सगळें करतलो नॅचरली कॉस्ट ऑफ कन्स्ट्रक्शनूय वाडटा. फ्रॉम 300 करोड 300 एड जावन 600 करोड जालो. Member, you are telling the history of the road. Why not tell the status and the position of the road? क्वेश्चन विचारता आतां. विचार न्ही. आनी क्वेश्चन विचारता म्हणजे तुका खबरूच ना न्ही रे. 30 मिटरां लागून हें जाता सगळें. आतां जें कितें चल्लां तें 30 मिटरां लागून जाता. कितें आनी हांव इतलेंच म्हणटा क्वालिटी ऑफ वर्क इज टू बी डन. इतलेंच न्हय 3% तुमकां मेळ्ळा ताचेर हें तरी खबर आहा तुमकां? हां ते कोणी हाडून दिले तुमकां? 3% केन्ना तुमकां मेळपाचें कंडिशन? सर काल हांवें सगळी पर्संटेज सांगल्या. कितली पर्संटेज सरकाराक मेळटा आनी कोणाक खंय कितें मेळटा कितलें सगळें सांगलां हांवें. आज आनी परत म्हाका पर्संटेज कित्याक सांगपाक लायता स्पीकर सर? कंटिजन्सीज फंड जे NHI आनी MOSTीक दिवपाचे ते फंड्स तुमकां मेळोवन दिले आमी. हांवें दिल्या. हांवें घेतल्या त्या हांगा मॅरिटां आसतना ते पयशे दी 300-350 कोटी मेळ्ळे नंतर तुमचो पगार जातलो म्हणून अशें सांगून घेतल्या आनी दिले ताणें. हें लक्षांत दवरा. कोणाचेरूय टिका करपाक नाका. पूण तुमी उलयता खूब म्हणून हें उलयना हांव. आज म्हाका सांगपाक जाय की जें कितें चल्लां तें सगळें सारकें करा. बाब रोहन खंवटेन बरयलां कारण हे प्रोजेक्ट जे मेळ्ळ्या सामके त्रास करून हाडल्या. हे प्रोजेक्टूय बंद जावपाक जायना आनी ताजोय जो उरलो तो रस्तो कंप्लीट जावपाक जाय. कारण डे टू डे ट्रान्सपोर्टेशन वाडत आसा आनी जे उरल्या तेही कंप्लीट करपाक. स्टील ते जाय जाल्यार चर्चिला स्टील टू करून दिया. म्हाका कांय ना. पूण ते करपाची आवश्यकता आसा आनी त्या खातीर दोनूच गोश्टी उलयता. व्हेरी इम्पॉर्टंट अटल सेतूचेर आयका अटल सेतूचेर जे डांबर सुट्टा त्यांनी IITक आयका सांगता पळय ते IITक केन्नाय दिता म्हणटा. रिपोर्ट रेडी करपाक धाडला. ते कित्याक तें म्हाका कळपाक जाय. ताजो कन्सल्टंट आसा काय ना तें म्हाका कळपाक जाय. कन्सल्टंटा कडेन जमाना म्हणून IIT चेन्नईक धाडला. कन्सल्टनाची हें कितें ताचेर आयल्यात तें म्हाका जाणा जावपाक जाय. आनी त्या नंतर कन्सल्टंट हें कित्याक करूं शकना? कन्सल्टंट हें जर करूं शकना आसत जाल्यार ताणें तें कशें घालें हेंय म्हाका कळपाक जाय. स्पीकर सर ह्या कॉलिंग एटेन्शनाचे म्हाका दिसता 80% उत्तर तुमकां सगळ्या जाणांक मेळ्ळां आसतलें. बाप PWD मिनिस्टर राव मरे आनी उलोवनाका. कित्याक सांगता 80% उत्तर कित्याक मेळ्ळां आसतलें? PWD मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी प्लॅनिंग स्टेज पासून एग्जिक्युशन पर्यंत सगळें कितें जालां तें सांगलें. मेन प्रोजेक्ट खंय आसता प्लॅनिंग स्टेजीचेर वेवस्थीत प्लॅन करपाचो आसता. आनी प्लॅन करता आसतना लिडर ऑफ ऑपोजिशन हांच्यांनी सांगलें की जे सायड रोड हे जे जाय आसले पळय न्हू ते खंय तरी मातशे कमी पडल्या. ते एग्री जाल्या. डायव्हर्जन एक्झॅक्टली रायट. 30 मिटरांत कितें जावंक शकता तें पळयलें न्ही. म्हणून रोहन तुका कळ्ळें आतां डायव्हर्जन करपा खातीर ज्या जाग्यार जागो जाय आशिल्लो पळय न्ही ते प्लॅनिंग करता आसतना जागो जो आहा तो घेवंक ना म्हणून तुका मॅक्झिमम उत्तर मेळ्ळें. त्या खातीर मेन प्रॉब्लेम जो जाल्लो आसा हांव येता मेन उत्तराचेर. ओके हांव दिलो न्ही.
हय आमकां तेणी सगळें म्हणजे हिस्ट्री सांगता आसतना रस्त्याची सिन्स फ्रॉम द 2014 टू टील डेट सगळी सांगली त्याती कसो एक्वायर केलो कितें केलो डायवर्जन करपा खातीर आमकां लँड कमी कित्याक घेवची पडली आनी प्लॅनिंगान आमी थोडेशे कमी पडले त्या खातीर आसतले कदाचित त्या डायवर्जना खातीर लँड एक्विजिशन हें जावंक ना 136 किलोमिटराचो रस्तो 136 किलोमिटर्स फ्रॉम पत्रादेवी जंक्शन टू पोळे हो नॅशनल हायवे तेज्या मदीं येवपी आमचो मांडवीचो तिसरो पूल 8,000 घरां वता ना जाल्यार 60 मिटर घेतल्या 8,000 घरां वयतली आसली तुमी ती कमी करून कितली वयतली कितली गेली 8 आतां मिटर घेतल्या 8,000 घरां वता हांव तेच सांगता हांव त्या खातीर इन शॉर्ट सांगता आमी सर्कुलेट केला तितूर एक 2-3 मेन तुमी उलयले तितूर एक म्हणजे करसवाडा जंक्शन टू तेच्या पेक्षा मेन तार न्हंयकडलो जो सगळें हांव 100% एक्सेप्ट करपाक तयार ना की बिकॉज ऑफ ओन्ली आमी थंय माती घातली म्हणून न्ही रोहन तेजे सायडीक जर पळयलें आसत जाल्यार कितल्याशाच जाणांनी गांवांतली माती हाडून तार नदीच्या सकयल शेतां सगळीं पुरयल्या हें मान्य करपाक जाय ऑफकोर्स कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे रस्तो करता हो जो एक भाग आसा होय मान्य करता बट तेच्या बरोबर शेतां सगळीं जी सायडीच्या सगळ्या पंचायतींनी तुकाय खबर आसा हाडून सगळीं पुरयल्या तो एक भाग आसा जे तार रिवरचो फ्लड आयलो पळय न्ही डॅट इज अ वन दुसरी गजाल आमी एक्सपर्डायट करपाक लायला ज्या ज्या जाग्यार आमी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स घेतल्या ओके ज्या पुलीस ट्राफिकाकूय इन्स्ट्रक्शन्स दिला ज्या ज्या जाग्यार म्हणजे आमचे मेन प्रॉब्लेम आसा तो बांबोळे जो ओवरब्रीज जो बांबोळे बांदला म्हणजे थंयसरलो ट्राफीक कंजेशन थोडोसो प्रॉब्लेम कलेक्टरान पयरूच हांवें मिटींग घेवपाक लायला तेणी सगळ्यांक कन्सर्न आफून ती मिटींग घेतला तोय प्रॉब्लेम रिजॉल्व करता उरता उरलो मांडवी ब्रिजाचो जो तिसरो जो पणजेन सकयल देंवपाचो जो हे आशिल्लो रोड आशिल्लो पळय न्ही जानेवारी पर्यंत तो पुराय करता उरता मांडवीचो जो आपलो हे स्लॅब आनी रस्तो म्हळ्यार डांबरीकरण बिटोमीन आनी हे जो ताज्या मदलो आमी म्हटलां तशें कन्सल्टंटा कडेन तो जमलें ना परत कित्याक वता ताज्या खातीर IIT चेन्नईक तो रिपोर्ट करपा खातीर दिला आनी वीथ द L&T कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यानूच त्यात तांकां आमी एडिशनल पयशे बीन दिना तातूंतल्यानूच तो करून घेता फुडें जो ब्रीज थंय खचला पळय न्ही तोय परत तें सांगला तोय तेंच्याच डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडांतल्यान तोय आमी करून घेता टील जानेवारी पर्यंत हे पुराय कंप्लीट जातलें आमी नॅशनल हायवे म्हणटा आसतना आमी म्हटलां की जुवारी ब्रिजाचें काम जें आसा हें 19 डिसेंबर पर्यंत तेजी एक वन वे 4 लेन ज्यो आसा पळय 8 लेन ब्रीज 4 लेन ब्रीज आमी कंप्लीट करता बट सगळें कन्स्ट्रक्शन चालू आसतना आमकां प्रॉब्लेम गोंयकारांक फेस जाता इट इज ट्रू आमी चडशें काम हें रातचें करता त्या खातीर दिसाचें करिना बट व्हेरी सॉरी म्हणजे आमी हें सगळें काम सकयले रस्ते सारके उरना हे सगळे प्रॉब्लेम्स आसा टायम टू टायम आमी हे प्रॉब्लेम रिजॉल्व करपाक घेतल्या म्हाका दिसता आमी थोडेशे बॅर करचे येता त्या 19 डिसेंबर पर्यंत वो 136 किलोमिटराचेर खंयसरूच प्रॉब्लेम उरचो ना सगळी कडले प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्ही A to Z जो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसत किंवा कन्सर्न कॉन्ट्रॅक्टर्स आसत स्पीकर सर त्या कन्सर्न कॉन्ट्रॅक्टरां कडल्यानूच त्यांच्या त्याच एक्सपेन्सिसान आमी करून घेता आमी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीच्या मार्फत जरी हे काम करता आसलें जाल्यार GSIDC ज्या जाग्यार मॉनिटर करपाक जाय थंय GSIDC करता कन्सर्न आमचे PWDचे इंजिनियर्स हे पर्सनल लेवलाचेर मॉनिटर करता हांवूय पर्सनली ताजें इन्स्पेक्शन करीत आसा स्पीकर सर आयच्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर हांव सांगता आसतना एकच कारण खूब वेळ चर्चा बरोच अंडरपास आहा पळय GMCन जेन्ना वता हय थंय म्हळ्यार रस्तो उरूंक ना रस्त्याचेर फोंड ना रस्त्यार खळयो जाल्या सारको म्हळ्यार गाडी घळाक लागता ह्या दिसांनी हांव ते फ्लॅटार रावता उडावंक गेल्यार गाडी वता भितर करून घेता हे रस्तो उदक भरोन उरता ते ना सकयल सामको देर इज नो रोड तो कसो कोणें पळोवंक ना तो हांव नकळो पण इट्स म्हळ्यार आमी वी डोंट वॉन्ट अ पोस्टमॉर्टम ना करून द पेशंट इज नॉट डेड पेशंट आतां ICUन आहा ताका कसो भायर काडपाचो हें आमी उलयता हांव GSIDC आनी PWD दोगांयकूय इन्स्ट्रक्शन दिता ज्या ज्या जाग्यार जितके जाता तितके बेगीन प्रिकॉशन्स घ्या बाकीचे सगळी प्रिकॉशन्स ते घेतले इतकेच सांगता आनी कॉलिंग एटेन्शन ड्रॉप प्रसाद गांवकर स्पीकर सर थोडक्यात सोपयता
स्पीकर सर, मेन मुद्दो आमचो कितें आसा, ऑनरेबल सीएमान सांगला अशें, माती घालपाक त्रास जालो, सगळें मान्य. रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमची कोण घेवपी थंय आसा, लोकल मनीस, तो अजून तूं सांगना. PWDचो खंयचो मनीस आसा, बिकॉज ऑल युअर PWD इन्क्लुडींग CE सेज इट इज सेंटर वर्क, आमी कांयच करूंक शकना म्हणून. कोण आसा, हू इज द नोडल एजन्सी, नोडल पर्सन? कितें करपाक they could divide it into stretches and appoint some one person in charge of each stretch. जो कन्सर्न डिव्हिजनाचो जो आहा पळय न्ही, हो थंयसर पर्सनली पळयता आनी तेंच्यांनी ऑथॉरिटी इंजिनियर तेंचो नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीचो अपॉयंट केल्लो आसा. ना, प्लीज अंडरस्टँड वॉट आय एम आस्किंग. स्पेसिफीक तुमचो CE सगळें आसा. रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपी पावर कोणाक ना तुमच्या लोकल हांगा. ते ऑथॉरिटी तुमची कोण ना. प्लीज अपॉयंट अ ऑथॉरिटी who can decide, not that center will decide sitting from Delhi. तुम्ही हांगा डिसिजन घेवपाक तुमच्या ऑथॉरिटी भितर अंडर PCE or whatever you have to give. एक. दुसरो स्पीकर सर, आमचो CMान बरो म्हणलें, इट इज नॉट ओनली द डेब्रीस, इट इज ऑल्सो द फिल्ड्स विच आर गेटिंग फिल्ड अप. हायकोर्टान 8 म्हयने पयलीं डायरेक्शन दिलें डेप्युटी कलेक्टराक की हे सगळे क्लियर करून घेवचे अंडर सेक्शन 33 ऑफ द लँड रेव्हेन्यू कोड, जो हांवें एमेंड केल्लो, गिविंग इट मोर टीथ वे मनी थ्रू लँड एरियर्स कॅन बी रिकवर्ड अँड द इकोसिस्टम इज नॉट ट्रबल्ड. CMान हाजेर सांगचें, सिन्स हेज एक्नॉलेज दीस, युअर डिपार्टमेंट डेप्युटी कलेक्टर जावं कोण आशिल्लो इन्चार्ज, ताणें तेन्नाच्यान आतां हायकोर्टान 6-7 म्हयने जाले, कितें केलें ना. तिसरें, whether the chief minister approves the quality of these works which are happening on the highway, तें कळपाक जाय. चवथें, टर्न अरावंड टायम करपाक जो इंटरनेट उडयता, उदकाची पायपलायन उडयता, इलेक्ट्रिसिटी उडयता, उडटले पडटलीच, आमी ना म्हणना, जातलेच कट. टर्न अरावंड टायम कमी करपाक एज अ गव्हर्मेंट वॉट इन्स्ट्रक्शन्स वी आर यू गिविंग सो दॅट जितलें काम उरलां करपाचें कॉमन पीपल आर नॉट अफेक्टेड. पॉटल्स जावं डेब्रीज रस्त्या वयली हायवेची क्लियर करपाक ड्रेन्स, हें समज म्हाका हांगा हावजान घेवचें पडटा, स्पीकर सर, देर इज समथींग सिरियसली गोईंग रॉंग. So CM has to do the necessary corrections, give instructions, rather than we debating this topic. Let him take these particular issues what we are raising and ensure की हे आम्ही विषय घेतल्या ते 8 ते 10 दिसांत तडीक लायता म्हणून. It's done. Sir, 134 kilometer stretch आसा. 136 total. Divided into 4 stretches. एक स्ट्रेचाचेर कोणाक तरी एक नोडल ऑफिसर अपॉइंट करनी. So that everything remains smooth. Power With powers, of course. मातशें स्मूथ जावन न्ही, लोक इतले हें करता पळय तांकां कितले आतां पावर मेंटेन फॅसिलिटेशन मेंटेन आमकां तें करपाक कितें बिल कोणाक दिलें हें तें न्ही, जस्ट लोकांक कन्विनियन्सा खातीर नाल्यार आमचो चार्ज आसतलो की कॉन्ट्रॅक्टर सरकारचो जावंय म्हणून. केदे पोर्टल्स पडटा थंय ते तरी मातशें रेक्टिफाय कर. अशें कोणाक एक जबाबदार ऑफिसराक पावर दी आनी अपॉइंट कर. स्पीकर सर, तूं म्हटला त्या प्रमाणे एक्चुअली नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीचे तूं म्हणटा पळय न्ही, त्या डायव्हर्जन आनी ते डायरेक्टली तेंची पावर ही दिल्लीनूच आसा. बट कन्सर्न बाकीचे सगळे म्हणजे इलेक्ट्रिकल लायन आसतली, वॉटर लायन आसतली, हांव डायरेक्टली पयरूय बी हाजी मिटींग नितीन गडकरी कडेन जाल्या आनी ताज्या उपरांत हांव पर्सनली आशिल्लो मिटिंगेक, हांवूय गेल्लो, PWD मिनिस्टरूय आशिल्लो, तेजो रिव्यू घेतला कंप्लिटली आनी PCEक सांगलां डे टू डे जे मॉनिटर करपाचें, इवन दो बारीक सारीक इश्यू भितरल्या PCEक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां. हांव फुडल्या हे जे आत्ताचे जे तुजे इश्यूज आहा पळय न्ही, हे फुडल्या 15 दिसाच्या भितर ताका पर्सनल लेवलाचेर मॉनिटर करून PCEकूच सांगता क्लियर करपाक लायता. प्रसाद गांवकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people from Sangi Taluka due to failure of government to resolve the various issues pertaining to settlement of grievances after notifying Netravali Wildlife Sanctuary. Over more than 20 years, there is no sign of hope for affected people living in the jurisdiction of Netravali Wildlife Sanctuary. And also apprehensions in the minds of the people, especially scheduled tribe and other traditional forest dwellers, over pending cases of forest right claims filed under the scheduled tribe and other traditional forest dwellers Act 2006 and failure of grants right to ownership of land that have been cultivated by them since decade. The steps the government intend to take in this matter. Speaker sir, खरं म्हणजे 2 कॉलिंग एडिशन आशिल्ले, एक आमची फॉरेस्ट रायट क्लेम्साचेर FRCचो विशय आनी एक आशिल्लो तो
नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरीचो. पूण दोनी आमी आतां क्लब केल्ले कडेन आसा आनी तातूंतल्यान शेवटी विशय आसा तो फॉरेस्टाचो. स्पीकर सर, नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी म्हाका दिसता जवळ जवळ प्रिलिमिनरी नोटिफिकेशन जे पयलीं जाल्लें तें 1991 1991 आनी आतां जवळ जवळ 20 वर्सां ऑलमोस्ट जाय तेल्ले कडेन आसा. आनी वायल्ड लायफ सँच्युरी जेन्ना डिक्लेअर जाल्ली प्रसाद हांव पयलीं रिप्लाय सर्क्युलेट करता, मागीर उलय, तुवें उलोवपाक सुरवात केलें. ओके ओके हय एज पर द सर्क्युलेटेड रिप्लाय आतां उलयता तुज्यान. हांवें रिप्लाय वाचपाची गरज ना न्ही, नाका तुका रिप्लाय आतां पावल्या. पयलीं कितें कर, तूं डायरेक्ट उलोवंक सुरू जालो न्ही, म्हणजे आमी कितें केलां तें तुका कळचेंच ना, डायरेक्ट उलयत रावतलो. आतां पावलो. मेळ्ळें न्ही? तें पयलीं पळय मातशें आनी मागीर उलय म्हणून म्हटलें. ओके. जवळ जवळ 20 वर्स जालीं 1991 हो जो वायल्ड लायफ सँच्युरी हें केल्ली आनी तातूंतल्यान त्या टायमाचेर एक ऑफिसर नेमलो मादळकर कमिटीचे म्हणून आनी ताजे अंडर ह्यो केसीस हे सेटलमेंट करपा लागून घेतिल्लें आनी ताणें बरोचसो हाजेर प्रोग्रेस केल्लो. पूण एक NGO त्या टायमार फुडें सरलो आनी ताजे नंतर तो एक्स ऑफिसर आशिल्लो कन्झर्वेटर फॉरेस्टाचो, ताका लागून ताणें ताका खंय तरी ते केसीस ड्रॉप दवरल्यो सुप्रीम कोर्टाच्या हाजे प्रमाणे. जवळ जवळ 20 वर्सां नंतर आतां तुमी गेल्ले वर्सा जवळ आमचे डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना आमचें जालें सांगे भितर, तेजे नंतर हो विशय परत आमी सांगे डेप्युटी कलेक्टर अंडर घेवपाक लागून विचारां हाडलो आनी तेजे नंतर सरकारान एक त्या टायमाचे म्हाका दिसता आमचे रेवन्यू मिनिस्टर बाबा आमचे रोहन बाब आशिल्ले आनी त्या वेळार एक आमी ऑफिसर थंय नेमलो आनी अंडर कलेक्टर मडगांव तातूंतल्यान वायल्ड लायफ सँच्युरी खातीर स्पेशल कलेक्टर म्हणून आमी डेप्युटी कलेक्टर जो अजय गावडे आशिल्लो ताका स्पेशल चार्ज दिल्लो. आनी ताजे नंतर ताका चार्ज दिले नंतर आमी नेत्रावळी स्कूल जी आसा म्हळ्यार ती नेत्रावळी बाग मातशें सांगे पासून जवळ 30-35 किलोमिटर भायर पडटा. सो आनी नेत्रावळीचो वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा ती मोस्टली आमची वेल्ले साळजिणी टुडवा ह्या भागांतल्यान मेन आसा मानगाळ. सो थंयचे त्या लोकांक येवपाक लागीं पडपा जाय म्हणून आमी नेत्रावळी स्कुलांक भितर कोर्ट स्थापन करून घेतलो आनी तातूंत केसी घेवपाक चालू केल्यो आनी त्यो बऱ्यो फास्ट ट्रॅकार आमी चालू केल्ल्यो एक्चुली. पूण ताजे नंतर कितें कशें म्हणून खबर ना म्हाका, त्या ऑफिसराकच कित्याक तो ऑफिसराक ट्रान्सफर जाली जाली सादारण 53 दिसांनी तुमच्याच कडेन येवन आनी ताका परत ट्रान्सफर परत रिटर्न थंय व्हेलो. तेजें कारण कितें, कारण ह्या ऑफिसरान ऑलमोस्ट ह्या विशयाचेर टोटली स्टडी केल्ली आनी हो जाता तितले बेगीन विशय आमी म्हणजे समजून क्लियर करपाचो प्रयत्न केल्लो. सो ताका तेन्ना ट्रान्सफर केली, ताका तुमच्याच कडेन हांव मागोवन घेवन कित्याक ताका हो विशय खबर आसल्या कारणान 53 दिसांनी ताका रिटर्न आमी थंय व्हेलो. व्हेली नंतर रोखडेंच आमचें ZP इलेक्शन डिक्लेअर जालें. ZP इलेक्शन जावचे पयलींच कोवीड स्टार्ट जालें, म्हणजे आमची लॉकडावन जालें आनी लॉकडावनान सादारण 8-10 म्हयन्यांनी ताका परत 8-10 म्हयने लॉकडावन सोंपता म्हणल्यार ताका परत थंयचो काडलो. सो सादारण हो विशय काबार करपाक आमी एक वर्साची सुमार उदी आसली. हांवें तुमचे कडेन मागोवन व्हेली कितें ह्या ऑफिसराक कित्याक खबर आसा म्हणून विशय, ज्या ऑफिसराक विशय खबर आसा तो ऑफिसर ते बरे भशेन ते हँडल करूं शकतलो म्हणून. पूण त्या टायमार तें जावपाक पावलें ना आनी तातूंतल्यान आयज खरें म्हणजे कळपाक जाय आसलें की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आयज आपली खरी बावंड्रीज खबर आसा काय ना, हो खूब म्हत्वाचो विशय आसा. वायल्ड लायफ फॉरेस्ट डिक्लेअर केलें सगळें बरोबर आसा. त्या गांवां भितर सँच्युरी भितर गांव आसात, 4-5 मोठे मोठे गांव आसात, बारीक कांय ना. गांवच्या लोकां कडेचे आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सदांच वाद जातात. प्लस प्रायवेट थंय कोण तरी पेंटाटी आनी कोर्टाक गेल्ले कडेन आसा. सो मेन म्हाका सांगपाचें आसा की डिपार्टमेंट जें आसा आमचें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां आज पर्यंत आपली एक्चुअल बावंड्रीज खबर आसा काय कितें, आनी आसा जाल्यार आज पर्यंत ते बावंड्रीज क्लियर कित्याक जायना. त्या बावंड्रीक लागून सदांच लोकांच्यान तांची डिस्प्यूट चालू जाता. खंय तरी हें मेकॅनिझम फुडें वचपा जाय जें आज पर्यंत जाल्ले कडेन ना. आनी एवरी टायम इश्यू जाता तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट थंय प्रॉब्लेम करता. सो असो विशय आसा. ताका लागून ह्या वायल्ड लायफाच्या हातूंतल्यान ह्या लोकांक जाता तितले भायर काडपाची गरज आसा. कारण थंय वेगवेगळे इश्यूज जाता. गेल्ले 1-2 वर्सां पयलीं बी तुमी पळयल्ले कडेन आसा कांय प्रमाणांत थंय तांची शेताची पळय नाशाड जाली, कोणी तरी केली XYZ मनशान केली, शेवट पर्यंत ती प्रूव जालें ना. पूण ताजे नंतर मोठे प्रमाणांत थंय आंदोलन जालें. तुमी त्या वेळार थंय वचून मुद्दम गेले पळयले तुमच्या कितें विशय जाता हाताळलो, पूण मोठ्या प्रमाणांत आंदोलन जालें. सो अशें कांय गोश्टी ज्यो आसात त्यो घडपाक नाका. आनी ताका लागून तुमचे कडेन मागता की वायल्ड लायफ फॉरेस्ट प्लस बाकीचे जे फॉरेस्ट आसात आमचे हाजे तातूंतल्यान खंय तरी हे बावंड्री पयली कित्याक वर्स आमी जे इन्क्वायरी केली तेन्ना आयकले त्या प्रमाणे डिपार्टमेंटा कडेन आमकां मेळ्ळे कडेन आसा की वर्साक फक्त 3 किलोमिटर तांकां बावंड्री क्लियर करपाचें हें मेळटा.
सो हें कितें पर्यंत योग्य आसा कारण शेवटी हो विशय खंय तरी हाताळपा जाय बेगीन जावपा जाय आनी ताका लागून तुमी हेजेर लक्ष घालचें जेणे करून ह्या लोकांक ह्या वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान भायर काडपाक जाय जो पर्यंत तेंच्यान तांकां बाउंड्री तेंगे मार्कून तांकां भायर काडना आनी जमनी एक्चुअली ह्याच लोकांच्यो खंय तरी भायर काडपाक हेजेर सीएमान लक्ष घेवचें दुसरो विशय जो आसा तो FRCचो आयज जवळ जवळ 10,000 सुमार केसी ज्यो आसा त्यो FRCच्यो आसात म्हणजे फॉरेस्ट रायट क्लेम्साच्या अंडर आसात आनी आयज पर्यंत खुबशीं वर्सां येता जवळ जवळ येयला आनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टान जजमेंट दिली फाटली जुलयाक काय जुनाच्या म्हयन्याक केन्ना तरी आमचो तो टायम सोंपतालो तुमी आतां आमी डिपार्टमेंटा कडेन विचारले प्रमाणे कळ्ळे कडेन आसा की तो टायम खंय तरी परत 2 वर्सां फुडें मागलो कडेन आसा पूण तातूंत भितर ह्यो केसीस ज्यो आसात त्यो जातले बेगीन क्लेम आउट जातल्यो काय ना कित्याक तातूंत भितर आमच्यो ज्यो आसात त्यो 10,000 केसी ओवरऑल ह्यो आसा म्हणजे काणकोण सांगें केपें धारबांदोडा आमचे 70 तालुका उरले ओवरऑल सगळे तरी पळयलें जायत जाल्यार इतल्यो केसीस आसा आनी त्यो केसीस आजून पर्यंत जी ज्या प्रमाणान तेंची पळय एक्सपेडायजेशन जावपाक जाय आशिल्लें तें खंय तरी जायना कमी दिसता टीम सुद्दां फाटली घेतली आमच्या टायमा भितर जेन्ना आमी सांग्यार चालू केल्लें तें आमी एक बरे मोठे प्रमाणे तेची ड्रायव्ह घेतिल्ली पूण शेवटी एक जबाबदारीचो ऑफिसर थंय मेळ जाय जाल्यार तें काम जावंक शकता अशें म्हाका दिसता आनी तातूंतल्यान तुमी करपा जाय तें सो हे दोनूय विशय सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी कित्याक हे खूब म्हत्वाचे विशय आनी हे जर तुमच्या अंडर तरी म्हणजे सरकारान तें करपाक घेतलें जाल्यार खंय तरी हें तुमचेंय बी नांव उरतलें अशें म्हाका दिसता कारण हो खूब बारीक लोकांचो विशय हो सामान्य लोकांचो विशय आनी ह्या सामान्य लोकांक ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन परत परत झुंज लावपाक दिवची न्ही इतलेंच हांव मागणी करतां रिप्लाय ना आनी तुमी उलयतले ना कोण ना कोण ना कोण ना पयलीं जामलें. ते फाटले ते स्पीकर सर ह्या कॉलिंग एटेन्शनाचेर उलयता आसतना आमदार बाब प्रसाद गांवकर हे सांगेक रिप्रेझेंट करता आनी वीच इज खास करून नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी तांणी 2 विशय मांडले गेली 20 वर्सां ताजें म्हणणें आहा नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरीक पर्टेनींग जितके इशू रिलेटेड आसा 20 वर्सां कोणीच सोडोवंक ना बरोबर मरे दुसरो एक जो म्हत्वाचो आसा म्हणजे एक तेजे रिलेटेड इश्यूज आनी दुसरे जे आसा ते FRC आनी ROC बरोबर आसा फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या प्रमाणे ज्यो केसीस आसा त्यो ROC हांव पयलें तुज्या म्हायती खातीर कळपा खातीर सांगता इट इज एन वेस्टर्न घाट हाज्या अंतर येवपी विलेजीस 99 विलेजीस तितून तुज्योय सांग्या भागांतल्यो विलेजीस जे आहा पळय न्ही रे 34 काय 33 विलेजीस येतालो हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलो त्यो 99च्या उपरांत 33 उपरांत 29 केल्यो आनी 29 ताका 3 हे आशिल्ले एक कॉन्टिग्युटी सेकंड हायट आनी थर्ड इज द स्पिसीस हांव फर्स्ट चीफ मिनिस्टर आनी कंटिन्युअसली फॉरेस्ट मिनिस्टर आय हॅव स्टडीड द मॅटर आनी कंटिन्युअसली फाटलो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसलो आनी हो फॉरेस्ट मिनिस्टर हाज्या कडेन बरयलें कित्याक तर वायल्ड लायफ येवपी सँच्युरी ह्यो वेस्टर्न घाटांतल्यान जर त्यो भायर आयल्यो जाल्यार तांकां तेंचे वेगवेगळे रायट्स जे आसात वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो हांव तितूर वचना डिटेल्स तांकां कितें कितें एलाव आसा कितें कितें ना हें सगळें करपा खातीर तांकां एलाव आसा काय ना ते जे भायर काडल्या उपरांत तांकां एलाव आसा त्या खातीर 99च्या उपरांत 26 हे हांवें कंटिन्युअसली आय एम रायटींग हेय फावटी हांव गेला तेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हाका मेळ्ळा म्हाजें रिप्रेझेंटेशनूय दिलां देर इज हो विशय इट इज कंटिन्युअसली विथ द महाराष्ट्र गुजरात कर्नाटक एंड गोवा ओन्ली द गोवा स्टेट हॅव रिप्रेझेंटेड दीस बाकीच्यांनी करूंक ना म्हणून पेंडींग उरला तो स्टेट बाय स्टेट जर घेतलो आसत जाल्यार आमचो विशय सुटूंक शकता तितूर तुज्यो थोड्यो विलेजी निदान वेस्टर्न घाट झोन हातूंतल्यान त्यो भायर येवं शकता दीस इज अ वन दुसरें तुका म्हटल्या त्या प्रमाणे ROCच्यो केसी ज्यो आहा पळय न्ही रे ह्यो आतां पर्यंत 372 क्लेमंट्स आशिल्ल्यो भितरल्यो 18 नंबर क्लेम्स ह्यो रिजेक्ट जाल्या उरलेल्यो तुज्यो सगळ्यो केसीस ज्यो आसा ह्यो सुरू आसा जितक्यो जाता तितक्यो बेगीन रिजॉल्व करपाक लायता जेका रायट्स मेळपाक शकता तांकां रायट्स दिवपाक लायता तिसरें अंडर FRC आतां पर्यंत 1067 एप्लिकेशन ही इंडिविज्युअल आसा कम्युनिटी क्लेम्स 155 आसा टोटल क्लेम 1222 स्पॉट व्हेरिफिकेशन हाजें स्पीकर सर स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाला 605 केसींचे क्लेम एप्रूव्ड इन द ग्रामसभा हितूंतले 519 क्लेम ग्रामसभेन एप्रूव्ड केला क्लेम एप्रूव्ड बाय द SDLC कमिटी स्पीकर सर ही कमिटी खूब म्हत्वाची आसा तुकाय खबर आसा ह्या कमिटीचेर तुज्याच विलेजींतले जेका रायट्स ना तो मनीस जाय पडटा ते मिटिंगेकूच येयना तांकांय सांग तो म्हणटा म्हाजो कांयच फायदो ना हांव मिटिंगेक कित्याक येवं म्हणून उरलां ते जर बेगीन आयले न्हू रे जाल्यार SDLC कमिटी जी आहा पळय न्हू हे बरेचशे बेगिना एक्सपडायट जावपाक शकतले
153 तितूंतल्यान एप्रूव जाल्या. उरलेल्यो ज्यो म्हणजे 519 आनी 153 हेज्या मदलो जो डिफरन्स आहा पळय न्ही, त्यो आमकां बेगीन एक्सपडायट करपा जाय. जे कोणाक कमिटीचेर आहा पळय न्ही ते जर रेगुलर त्या मिटिंगेक येयले जाल्यार त्यो डिस्पोज जातल्यो केसीस. क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी वीच इज एन 83. टायटल डिस्ट्रिब्युटेड सनत 10 जाणांक डिस्ट्रिब्यूट केल्या. तूं जाणा ओके. क्लेम रिजेक्ट आतां पर्यंत फक्त 7 लोकांच्यो जाल्या. म्हणजे 1067तले 6 क्लेम फक्त रिजेक्ट जाल्या. उरलेले सगळे लोक आजुनूय एन्टायटल आसा. तांकां FRCचे रायट मेळपा खातीर हांव बारीक समाजांतलो गांवांत रावन येयल्लो मनीस, म्हाकाय बी ह्या सगळ्या लोकांक तेंचे लँड रायट्स मेळ्ळे जाय. आनी ताका लागून म्हजो सिन्सियरली प्रयत्न आसा. FRCच्या बाबतींत आसतलो किंवा ROCच्या बाबतींत आसतलो. हे सगळे रायट्स तूंय कॉपरेट कर, फास्ट ट्रॅक करपाक लावया म्हाज्या डिपार्टमेंटाक. प्लस द कलेक्टर डिपार्टमेंट इज वर्किंग व्हेरी हार्ड. ओके. जेंच्या कडल्यान तुका आनिकूय कितें सहकार्य जाय तें सांग. ह्यो केसीस एक्सपडायट करुया, आमी दिवया. तुज्याच थंय न्ही, काणकोणानूय आसा, ओके, केप्यानूय आसा, सत्तरीनूय आसा, अश्यो वेगवेगळे कडेन आसा. जाता तितके बेगीन आमी डिस्पोज करुया. गेल्ल्या जवळ जवळ 7 ते 8 म्हयन्याक केसीस सामकी मागीर सांग्याक बंद आसात. एंडमिका खातीर एंडेमिका खातीर काय खबर आसा, आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स आनी बाकीचे सगळे आसा, हे सगळे जाण पॅन्डेमिकांत काम करता. आतां कोविड कमी जाला. लास्ट विकाक आमी एक मिटींग घेतिल्ली, आमचे ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्ले, डेप्युटी कलेक्टर. हांव सांगता, इट इज तसो आप द ट्रायबल मिनिस्टरांनी इनिशिएटिव्ह घेतला. हांव परत एकदा डेप्युटी कलेक्टरांका इन्स्ट्रक्शन दिता इनिशिएटिव्ह घे म्हणून. अष्टकार घालच्यो, कारण परत केन्ना 2 वर्स वतली आनी एक्सपडायट करपाक लायता. 2 वर्स अशीच वतली साहेब म्हणून सांगता. हांव आतां एक्सपडायट करपाक लायता. हांवें सांगलें 6 केसीस सोडल्यो जाल्यार बाकीचे रिजेक्ट जावंक ना. सगळ्या लोकांक रायट्स आसा, ताका रायट मेळोवन दिवया. ओके. थँक्यू. थँक्यू स्पीकर सर. He becomes the main organizer. एक पावटी कितें जाता, he fixes the meeting and then he is called somewhere else. Then he is sent on some duty. That's why the meeting gets cancelled. And then there's a gap. So एक तो nodal officer appoint करीत, then it can work. स्पीकर सर नोट करता. प्रताप सिंह राणे. I call attention of the Chief Minister, Minister for Education, apprehension in the minds of people of Goa regarding maintenance grants to be increased as the costs of electricity, CCTV and modern technology aids have gone up. Hence, Balrat allowance to be increased and extensions to the headmasters given who are going to retire till the end of the academic year to avoid the interruption in the school. The steps taken by the government in the matter. स्पीकर सर, आन्सर एज पर सर्कुलेटेड. हांव सर्कुलेशनान दिलें सगळें. हांव उलोवं काय पयलीं तुमी उलयता पयलीं? सर्कुलेट केलें. No, the maintenance grants, all costs have gone up, and therefore the maintenance grants have remained the same. We need to keep school buildings clean. These are aided schools. We need to keep them clean, and cost of maintenance has gone up. We have to paint the school buildings, the beginning of the year, academic year, etc., etc. Repairs have to be made. Benches, all these are required to be properly maintained. Electricity, CCTV, all these modern aids have gone up. Electricity also, we have increased the cost. Balrat allowance also to be increased because the petrol and other essentials for running the Balrat have also gone up. Give extension to the extension when headmasters who are going to retire till the end of the academic year to avoid interruption in the school. However, by notification of Director of Education Amendment 2012 of 1381 dated 8/7/2020, the same has been amended and 1st August is substituted as 1st day of November of any year. This amendment
shall adversely affect the academic and also administrative duties in the middle of the academic year, especially when it comes to the head of the institution. Therefore, it is requested that as the head of the institution are concerned, they may be excluded from the amendment and the previous amendment may be made applicable. This will ensure smooth functioning of the institute for complete academic year. Similarly, a night watchman is to be also appointed in schools. These are some of the things that affect MLAs from all the sides, the people of all the state. So this is my reason for calling this attention. Brief, be brief. आणि ही स्कीम सोशल वेलफेअर मिनिस्टर असताना म्हाका करपाक दिली. ह्या स्किमीत खूब गोश्टी आशिल्ल्यो. पयलीं ती रुरल एरियेंतले जे भुरगे आसा 80-20% स्पेशली ST भुरग्यां खातीर केली. त्यानंतर गोमंत बालरथ योजना म्हणून केली. ती OBC आणि इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लास स्टुडंटां खातीर केली. आणि बरे तरेन ही स्कुलांक उपयोग पडली. जे तांचे प्रोग्राम आसताले तांकां त्रास जातालो. 15 ऑगस्ट आसूं, 26 जानेवारी आसूं, स्पोर्ट्स डेज आसूं, हातूंत. पूण हातूंत सगळें कमी केलें. ते कमी कित्याक केलें? आमी तांकां टायर दिताले 3 वर्सांनी. आमी तांकां इन्शुरन्स दिताले प्रत्येक वर्साचो. पेट्रोल दिताले. आणि ड्रायव्हर आणि कंडक्टराचे पयशे दिताले, हेल्पर. हे सगळे केन्ना कमी केलें आनी कित्याक केलें हें आमकां एक आन्सर दिया. हेच्या फाटल्यान हें कितें आनी हाका चॅक करपा खातीर फिल्ड एसिस्टंट नॉमिनेट केल्ले प्रत्येक स्कुलाक. तांणी प्रत्येक 15 दिसांनी वचून हे सगळें चॅकींग करप आनी रिपोर्ट सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक धाडप. आनी एकदम बरी स्कीम गरीब भुरग्यां खातीर. ही स्कीम सारकी करची असो म्हजो एक रिक्वेस्ट. जे कितें बशी जुन्यो जाल्या जाल्यार तांकां परत नव्यो बशी दिवच्यो, तो एक रिक्वेस्ट आसा. आनी प्लस जे ड्रायव्हर्स आनी कंडक्टर आज 350 थोडे 11 म्हयन्याचे तांकां बी जाता, ताजेर हांव कांय उलयना. पूण जो मिनिमम रेट आसा पळय तो तांकां दिवचो, वेज रेट. प्रताप सिंग राणे यांनी जे कॉलिंग अटेन्शन पळय आज हाडलां, खरें म्हटल्यार आय थिंक ही स्पीक्स ऑन बिहाफ ऑफ द मॅनेजमेंट ऑफ वेरियस स्कूल्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. बिकॉज ज्या स्कुलाचें मॅनेजमेंट आहा त्या मॅनेजमेंटाक खबर आसा की ह्या स्कुलांची परिस्थिती कितें जाता. आज स्कुलाचे एक्सपेन्सीस कितले जाता. सरकार तांकां ग्रांट्स दिता, सगळें दिता, पूण मॅनेजमेंटाचे मेंटेनन्स ग्रांट्स पळय जे आसता ते आतां दिसान दीस म्हज्या वतान तांचे वाडत चलना. खर्च सगळे कडेन वाडटा. आनी मॅनेजमेंटाचो ग्रांट सरकाराचो म्हाका दिसता पयलीं इतलोच आसा. सो आतां इवन ढवळीकरान सांगलें त्या भशेन बालरथ योजना जायत, गोमंत रथ योजना जायत, ह्यो सगळ्यो खंय खंय ते आतां म्हाका दिसता एमावंट कमी जायत गेल्या. पण ताजेर सरकारान विचार करचे. आनी म्हाका दिसता मेंटेनन्स ग्रांट्स कितें थंय कशे पद्दतीन बाबा कितें एक वर्कआवट करून बिझनेस जर इतले इन्क्रीज जर जाता जाल्यार ते मॅनेजमेंट सस्टेन कसो करतलो. इन्शुरन्स दिवन आनी फाल्यां एक्सिडंट जालो तर ते मातशें मिनिस्टरान लक्ष घालचें आनी रेक्टिफाय करचें. कितें आसा तें म्हाका दिसता शूड ट्राय टू. Mr. Speaker, sir, since I brought this calling attention, this affects all the sides, all the future generations of Goa who are going through colleges, schools, and the teaching community. It affects them also, and the maintenance of the schools. We have to paint them, keep them at least clean, etc., etc. So all these things are required. So I would like the Chief Minister
to give us some assurance on this, that they will look into that. माझे मुख्यमंत्र्यान जे पॉलिंग कंडिशन हाडला व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा कारण बिल्डींग मेंटेनन्स ज्यो आसा सगळ्यो जावं कॉलेज जावं हायर सेकंडरी जावं स्कूल हांकां खुबसो खर्च येता आनी प्रत्येक वर्सा पावस गेल्या नंतर प्रत्येक वर्सा पेंडिंगाचो जावं जे सिपेज जाता गळटा आनी कितें जाता तुमी सांगता तें बाल रस्ता दिता ओके बाल रस्ता ड्रायव्हर वेगळो जालो पण मेंटेनन्स ऑफ बिल्डींग तांकां मेळना तुमी तुमची कमिटी अपॉयंट करात आनी हें करात विजीट करात आनी तें ठरयात कितें जाता पूण करचें दिवचें सगळें पण पळयात तुमचे आयचे हेजे सिट्युएशन प्रमाणे तुमी तें पळयात त्या प्रमाणे कितलें दिवपा जाता तें दिवपाचें हें करात आनी की मेंटेनन्स हें गरजेचें कित्याक हें भुरग्यांक लागून तें CCTV हें तें सगळें जालें चर्चिला म्हाका नांव काडपाक येतात तुमकां श्याम साहेब स्पीकर सर आमचे सिनियर मेंबर चीफ मिनिस्टर एक्स चीफ मिनिस्टर राणेन पळय कॉलिंग नॅशनल ताका सपोर्ट करपाक लायलो कारण कित्याक जाणा मुंगेल्या गांवांत सेंट मेरीज हाय स्कूल ह्या स्कुलांत हांव शिकलो ह्या स्कुलांत जे पळय गव्हर्मेंट्स एड पळयता तो सारको टू 2012 76 तेजो वॅल्यू केल्लो 2012 76 आज पासून तितलो येता कारण कितें जालां स्पीकर सर त्या झाटल्यान आज 45 इयर्स जाली 45 इयर्स वर्साक तांकां फकत 28,500 मेळटा पूण एज वॅल्यू केन्ना गेल्लो 2012 76 छाडल्यान एका आनी कोणेंच जाप केलो ना तुका हांव मागता एड्युकेशन मिनिस्टर गोंयचो मुखेलमंत्री हो आखो पेपर हांव तेंगेलो अपील पळय आहा तो हाडून हांव तुका दितां कित्याक हावजां उलयलें म्हणटकूच स्पिकराकूय समजिकाय मेळ्ळी हावजां सगळ्या मेंबराकूय कळ्ळें सो हेजेर ताबडतोब आमकां जो गव्हर्मेंट एड पळयता तो हेजेर वाडोवन दिवचो कित्याक 28,000 पर इयर 77 येता तो आज पासून तितलो येता सो हे मातशें मिनिस्टरान नदर मारून हें कोण दीस मागता आनी कांय ना स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन उलयता आसतना आय वुडंट वॉन्ट टू बी रिपिटेटीव बट इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर की जेन्ना ही स्कीम लॉन्च केल्ली आनी परत रिवायज जाल्ली ताजे पर्यंत आज पेट्रोल डिझल खंय पावलें आमी आज 100चेर आसा सो वेन इट टॉक अबाउट मेंटेनन्स ग्रांट्स what were the maintenance grants earlier given were substantiating aided schools which were not in form of collecting fees. इल्ले aided schools fees heavy collect करता आसतले पूण इल्ले schools अशे आसा are hardly collecting any fees. एक वाटेन हांव आज सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की फीज ह्या वर्सा तरी वेव ऑफ करात लास्ट इयर करूना जाल्यार लास्ट इयर ताणें असेंब्लीन ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस ही सेड की ही विल वेव ऑफ द फीज ही विल नॉट चार्ज ही विल सी दॅट द पीपल आर नॉट चार्ज्ड बट दे वर चार्ज्ड ताज्या मागीर खुबशे भुरग्यांक त्रास जाले स्पीकर सर कित्याक ह्या कोविडच्या वेळार अनएम्प्लॉयमेंट इज हाय अदर प्रॉब्लेम्स आर देर हो एक पार्ट जालो दुसरो पार्ट स्पीकर सर वेन वी आर लुकिंग एट द बालरथ आय थिंक आमचो कलीग बाब सुदीन देवळीकर उलयला तो आमचो इन्शुरन्स जावं टायर जावं दीस बिकम अ व्हेरी इम्पॉर्टंट कंपोनंट ऑफ द व्हेकल डिझल तुजो आज कॉस्ट खंय पावलो तुवें केल्लो तेन्ना कितलो आशिल्लो आनी आज यू आर ट्रायंग टू इनकॉर्पोरेट इन द सेम मेंटेनन्स कॉस्ट तातूंत तुवें 10,000चो 1,000 ड्रायव्हराचो वाडयलो आनी तो 5,000 रुपया 5,500 रुपया केले फॉर द अटेंडंट म्हाका दिसता स्पीकर सर वेन वन सायड वी आर टॉकिंग अबाउट 7th पे इन्फ्लेशन एंड अदर थिंग्स वीच आर कमिंग इन इक्वेलिटी आमी मागना but at the same time there has to be somebody who can be continuing this part which needs to be done
थर्डली स्पीकर सर प्रायव्हेट हातून आमी हातून 8 वर्सां 10 वर्सां 12 वर्सां ही आमी लायन काडपाक लागल्या फॉर स्क्रॅपिंग ऑफ व्हेकल्स डिपेंडींग ऑन द इयर एंड डिपेंडींग ऑन टायप ऑफ व्हेकल. खंयची तरी वेवस्था आज गरज आसा जी आमच्या स्कुलाच्या बसींकूच जाय, कित्याक शेवटी आमी ही भुरग्यांक व्हरतात. कितेंय एक्सिडेंट वयर सकयल जालें जाल्यार आयच्या भुरग्यांक फुडें कितें जावंक शकता. ताज्या खातीर ही स्कीम मॉडिफाय करची. फॉर अ लॉंग रन वी कॅन अंडरस्टँड, but the issue today is the security of the children in terms of CCTV security, maintenance of the school in terms of giving these facilities and facilitating. So ह्यो पळयता आसतना स्पीकर सर CMA कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की ओवरऑल अम्ब्रेला पळोवन knowing that it is COVID pandemic, how best we can sort out these issues today which will help the schools also to move ahead. नाल्यार अशी परिस्थिती सध्या आयल्या स्कुलांक सुद्दां खूब त्रास जाता to look at these particular facilities when we want to actually push it. सो ह्याचेर समज तोडगे काडले जाल्यार खुबशे विशय आमच्या स्कुलांचे मॅनेजमेंट जावं स्कूल्स आसा तांचे सॉर्ट आउट जातात. मेंटेनन्स ग्रँट जे आसा पळय बेज्ड ऑन GSR केन्ना तरी ठरयलें. आतां मडकयकरान सुद्दां तेंच उलयलां. डेप्रिसिएशन वॅल्यू जेन्ना कमी जायत वता तेन्ना मेंटेनन्स ग्रँट वाडपाक जाय म्हणून GSRाचेर बेज्ड ऑन मेंटेनन्स ग्रांट करची असो म्हजो रिक्वेस्ट म्हणला. तुम्ही ती करची पडटली. स्पीकर सर, सगळे मेंबर्स उलयले. हांवूय कन्सर्न आहा रिगार्डींग द मेंटेनन्स ग्रँट बालरथ आनी स्कूल आसा तुमचें हें आसा न्ही एक्सटेंशन ऑफ द हेडमास्टर. म्हाजेंय स्कूल आसा, हांवूय स्कूल चलयतां. एक 2-3 गजाली स्पीकर सर हांव मुद्दामून लक्षांत हाडून दितां. आमी एडेड स्कुलांक हें सगळें दिता, पण त्याच बरोबर गेली कितलींशींच वर्सां गव्हर्मेंट स्कुलां कडेन कोणी लक्षय दिवंक ना आनी ताचो परिणाम जो आसा पळय न्ही त्या गव्हर्मेंट स्कुलांचेर जाला. म्हणजे आमी एकदां बरें करपाक वयता पळय न्ही तेजो सायड इफेक्टूय जाता. हांव सांगता न्ही पयलीं गव्हर्मेंट स्कुलांची सगळी हें कदंबा कडेन दिल्ली. आतां कदंबा फेल जाले जाल्यार आतां कितें करपाचें? एक हांव फक्त बालरथाचोच विशय ना. जेन्ना बालरथ सुरू केले पळय न्ही तेन्ना सरकारी इश्कोलां बंद पडली. कित्याक? सिटींतली स्कुलांनी बालरथांनी वचून गांवांतले भुरगे हाडपाक लागले आनी सगळीं प्रायमरी स्कुला पासून हाय सेकंडरी स्कुलां बंद पडली. हो तेजेन समतोल बिगडलो. म्हणून तर सिटींतल्या स्कुलांचेर खूब व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर ताण पडला. ही गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय आसली. आमी सांगतना सांगलें की 3 किलोमिटराच्या विसिनिटीन वचपाक जाय, बट एका स्कुला कडेन जेन्ना 15 बसी आसा हांवें पळयलां सायडीची 3-4 स्कुलां वांगडाच बंद पडली. ते सगळे मागीर कशें आसा ते इंग्लीश हेज्या फेडान सगळे प्रायमरी पासून त्यो सगळे इवन दो गव्हर्मेंटाची सेकंडरी 5th to 10th स्कूल गव्हर्मेंटाची बंद पडली. बींग अ गव्हर्मेंट आमी ताज्याय कडेन तें इन्फ्रास्ट्रक्चर तेकाय बसी दिवपाक जाय. हें बी तुमी म्हटलें कदंबा कडेन दिला खरें, बट तो गव्हर्मेंटाच्या टिचराक आनी तो कदंबा कितलेय फावटी तेणी थंयसर जरी फेरे मारले तेका तो कदंबाची बसूय दिना. कित्याक त्या सरकारी न्हू, तेका कोण विचारता? हां, तेका बाबडो तो बसूय दिना आनी तेका कांयच दिना. म्हणून सरकारच्या इश्कॉलाक बसूय मेळना आनी सरकारचें इश्कॉल गळटा. ही परिस्थिती जाल्या. नो डावट प्रायवेट इश्कॉलांक तुमी म्हटलां त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चर ग्रँट दिवपाक जाय, ह्या मताचो हांव आसा. बालरथ तांकां दिल्या पळय तेंय करपाक जाय. पण हें सगळें करता आसतना आमकां आमची इश्कॉलां पळोवपाक जाय. हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. तुमी मेंटेनन्स ग्रँटाचो जो विशय सांगलो हो कितलेशेच दीस पळय, बट ताज्याय बरोबर आमी म्हटलां फ्री एड्युकेशन आमी दिता. रोहनान फीसचोय बी विशय हांगा उल्लेख केलो मदीं. 1st to 10th स्टँडर्ड पर्यंत कोणीच भुरग्यांची फीस घेवची न्ही म्हणल्यार लोक घेतात. सगळे जाण अनऑफिशियली कंप्लेन करतात, ऑफिशियली कोण दिनात. एडमिशना खातीर फीस घेता, ट्रान्सपोर्टेशना खातीर फीस घेता, PTA चार्जीस म्हणून घेता. मागीर हे पयशे सगळे जे आसता पळय न्हू हे काय सरकारी केटीन येना, तांच्याच कडेन उरता. हें हांव जस्ट कळपा खातीर सांगता. कारण आमी ज्या प्रत्येक स्कुलाक आमी टिचर सॅलरी म्हणजे सॅलरी ग्रँट दिता, सगळ्या टिचरांच्यो सॅलरी आमी पे करता. तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर मेंटेनन्स ग्रँट जो आहा पळय न्ही हो आमी दिता. काही स्कुलांक आमी लोन दिला बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन करपा खातीर. तांची बालरथ ही आमी दिता. म्हणजे तो आमी खंयसरूच ती बालरथाची ग्रँट कमी बीन करूंक ना. पयलीं दिताले तशेंच आसा. उलट आतां तांकां 10 म्हयने मेळटाले पळय न्ही, अंदूच्यान हांवें तांकां ते 2 म्हयने तेंचे उरताले. म्हणजे तांकां ड्रायव्हर आनी क्लिनर तांकांय बी अंदूच्यान मेळटले. तांची 12 म्हयने मेळची, मिनिमम तितकेच मेळटले. दे आर नॉट अ गव्हर्मेंट एम्प्लॉई, दे आर द पार्ट टायमर. ओके, फक्त सकाळची एक ट्रीप मारप आनी दनपारची मारप, सोंपलें. ते गव्हर्मेंट एम्प्लॉई न्ही. म्हणून म्हणजे आमी कितें जालां
प्रत्येक जण जो घेता पळय ताका मिनिमम वेजीस दिवपाक जाय, सरकाराचो 7th पे लावपाक जाय, सगळ्या हेका लायता म्हणटा तसो. तशें जर जालें जाल्यार सरकार सगळें वेलफेअर करपाकूच बसता. आमी खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा पळय न्ही ही सगळ्यांनी घेवपाची. आमी कोणी तरी हें विचारूंक जाय आसलें ते फीस घेता तेंचें कितें तें विचारात म्हणून. म्हाका हांव कितले घेता कितले वयता तेंचेर हांव वचना, बट आमी सगळें मान्य करता की दे आर कलेक्टींग द फीस. ओके, त्या खातीर हांव बाकीचें कितें सांगना. आमी तांकां टिचर्स दिता आसतना, तांकां क्लार्क दिता आसतना, तांकां पोस्ट दिता आसतना खंयसरूच कमी करिना. उलट गोव्हर्मेंटान फाटलीं 7-8 वर्सां जालीं म्हाका दिसता रिक्रुटमेंट जाल्यार गोव्हर्मेंटान रिक्रुटमेंटूच जावंक ना. CM. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of House by 4 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 4 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The motion is carried. Thank you, Speaker, sir. त्या खातीर म्हणजे आमी तुमी म्हटला त्या प्रमाणे ड्यू रिस्पेक्ट टू आमचे सिनियर मेंबर श्री प्रताप सिंग राणे एक वेवस्थीत रित्या हांव डिपार्टमेंटाक सांगता. पयले फावटी हांचो पुराय रिकॉर्ड जो सुद्दां आहा पळय न्ही हो डिपार्टमेंटा कडेन नासलो. हांवें आतां सगळो रिकॉर्ड हाजो म्हणजे टोटल रिकॉर्ड हांचो प्रोग्रामींग करून डेवलप करपाक लायला. त्या खातीर एक डिपार्टमेंटल कमिटी काडून ताजो पयल्यान पयलीं तुमी GSR रेटा प्रमाणे आमी कितें मेंटेनन्स ग्रँट दिता ताजो एकदां पुराय स्टडी करता. ओनूच्या फायनान्शियल इयरान कठीण आसा. व्हॅल्यू काडचो पडटलो. डेप्रिसिएशन व्हॅल्यू ऑफ त्या डेप्रिसिएशन ओनूच्या फायनान्शियल इयरान कठीण आसा पॅन्डमिक आसल्या. बट इन द नेक्स्ट ओनू जर रिकॉर्ड सगळे आमी क्रिएट केले डेफिनेटली इन द नेक्स्ट फायनान्शियल इयर आमी हे सगळे विशय कन्सिडर करून आमी जो आसा पळय न्ही हो तो करूं येता. बट बाल रथाच्या ड्रायव्हरा खातीर तांची 2 म्हयन्याची जी सॅलरी बाल रथाची ओरिजिनल फायल सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा आसतली मातशी मागून घेता आणि त्या प्रमाणे वचा. ओके, ती तांकां 2 म्हयन्याची सॅलरी जी एडिशनल दिवपाक जाय आसली पळय 2 म्हयने मेळनासली तांकां ती सॅलरी आमी दिवपाक लायता. तिसरो उरता एक्सटेंशन ऑफ द हेडमास्टर दोज हू आर रिटायरिंग इन द नोव्हेंबर. वी आर गिविंग देम एक्सटेंशन टील द 30th of April. They are not getting salary. 80% सॅलरी गावता. No, why don't you give them full salary? What is going to happen? After all, we are dealing with the future generations of the state. ताका 80% सॅलरी गावता. 80% दिवन कितें फायदो? Give them 100%. They are doing the same work. हांव कित्या खातीर तें पळयता म्हाकाय सारकें हो विशय खबर ना. हांव विचारता 80%च कित्याक दितात तें बी हांव जाय जाल्यार तेजे रुल्स कितें आसा ते विचार. आयल चॅक, हांव चॅक करता. बट एक आमी बी म्हणजे सगळ्या स्कुलांक सांगपाक जाय, सगळ्या मॅनेजमेंटांक सांगपाक जाय तांच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन म्हणजे बऱ्यांतलें बरें. थोडी मॅनेजमेंट खूब बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता, वेल इक्विप्ड लॅब दिता. बट थोडी स्कुलां जर तुमी पळयत जाल्यार त्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिना. म्हणून गोव्हर्मेंटान आतां पर्यंत एक 5-6 स्कुलां टेक ओवर सुद्दां केल्या. म्हणजे तांचो मॅनेजमेंट वेवस्थीत नासल्या कारणान गोव्हर्मेंटाक टेक ओवरूय करची पडला. थोडे कडेन मॅनेजमेंटाच्या मदीं झगड्यो आसा, वेगवेगळी गजाली आसात, वेगवेगळ्यो केसी सुरू आसात. त्या तेंच्या अपॉयंटमेंट आनी हेज्या मदीं ह्योय गजाली डिपार्टमेंट आमचे हँडल करता. बट एनी हांव मेंटेनन्स बालरथ आनी एक्सटेंशन हांव चॅक करता. येस. Thank you, Mr. Chief Minister, but see that it is done immediately as soon as possible because costs of things are going up. School, other additional things that are required, essentials for education. Electricity costs has gone up. CCTV and other modern technology equipments and aids for education have gone up. And after all, we are dealing with the future generations of the state. We have to give them the best. And the schools have to be also maintained. We have to paint them every year and keep the surroundings clean. This is some part of the education in living. So kindly see that this is taken up urgently. सीएम सर, एकच रिक्वेस्ट आसा. जसं तुम्ही पयलीं सांगला की एक स्कुलाची गाडी सादारण 10 ते 12, 15 किलोमिटर पर्यंत भायर वता आनी ताका लागून गव्हर्मेंट स्कुलाचे हें आयिल्ले कडेन आसा. हो सत्य परिस्थिती आसा. सो हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता जी एडेड स्कूल आसा तेणी 3 किलोमिटराची भायर वचची न्ही, जेणे करून गव्हर्मेंट स्कुलाची हो सामको मातसो क्लियर जावपाचो एक विशय जालो. आनी जे बाल रथाचे आमचे ड्रायव्हर्स आनी जे हे आसा तेंचे कडेन ते फूल टायम वर्क करून घेतात.
सो तांकां सॅलरी मातशी आनी थोडी तरी तुमी वाडोवची. त्या पयलीं ते 2 महिन्याची करता 2 म्हयन्यांनी तांकां आनी थोडी तरी वाडोवची इतलेंच सांगता. जालें रे. रवी नाईक. नेक्स्ट. नेक्स्ट. Fear and anxiety in the mind of the people of Goa due to non-operational for the commuter of 4-lane bridge on National Highway 4A constructed across Mandavi River, Khanipar River, Opa without approach road and ramp on the side after being inaugurated. Thus, they created the flood-like situation during the heavy rain at the Khanipar River. The steps the government intend to take in this regards. Speaker, sir. 1 minute. Reply. स्पीकर सर रवी बाबान जे ऑलिंग एटेन्शन मारला ते सर्क्युलेट केला. Speaker, sir. हो 2015 जर हे ब्रिज सुरू केल्लो आनी तो बाय 2016/4 म्हणजे 16/4/2018 ऑलरेडी जावपाचो आनी त्याची कॉस्ट आशिल्ले 297 कोटी 297 crores. पूण ते स्पीकर सर तो ब्रिजूय कंप्लीट जावना आनी त्याची कॉस्टूय 389 crores जाला आसा आनी जवळ जवळ तेजे 192 कोटी माय जाल्या. म्हणजे हे स्पीकर सर हे पब्लीक पयसो जे ते ब्रिजाक घातला म्हणजे इतले कॉस्ट वाडटा आनी तो बी केला कितें थंय कोणाकय येवन वयल्यान सकयल उडी मारून जीव दिवपाची. ताका कनेक्टींग ना, गाडी देवना, काय ना. म्हणजे तो ब्रिज बांदला खांडेपारा तर तो कंप्लीट रेडी आशिल्लो जाल्यार पयर जे आसा फ्लड येयल्ले ते फ्लडार लोकांक उपेग पडटा आशिल्लो. थंयसर लोक सगळे हे ट्राफीक सगळें बंद आशिल्लें रिवराचेर इतलें उदक येयल्लें. पूण हे ते स्पीकर सर हे पब्लीक पयसो जे आसा ते इन्वेस्ट करता तुमी इतले हांवें तेजें इनॉग्रेशनूय केलें, कंप्लीट जायनासतना इनॉग्रेशन केलें. कोणा तरी हाडलो, सेंट्रल मिनिस्टर कोणा हाडलो आनी कोणा तरी स्टेट फॉर रोड ट्रान्सपोर्ट कंट्रोल हायवे शिपिंग केमिकल एंड फर्टिलायझर श्री मनसुख एल मांडविया हेका हाडून तेजें हें केलें, इनॉग्रेशन केलें आनी PWD मिनिस्टर सुदीन ढवळेकरय हजर आशिल्लो. पूण तो कंप्लीट करूंकूच नासतना म्हणून असो येयलो, हांगा येयलो, हांगासर जीव दिलो अशें करून दवरला. कित्याक लावन दवरला? पण तुमी हो ब्रीज कंप्लीट जमीन एक्वायर केल्या शिवाय तुमी कित्याक केलो? कित्याक रिजन कितें? आनी इतले पयशे वाडपाक कितें कारण? आतां हय तो इतलो ब्रीज आतां तेजे उरल्याक आनी तो उरलो जवळ जवळ आतां ते 192 कोटी जास्त जाले. पयले ब्रीज कंप्लीट जावना, लँड जावना आनी तेका आतां उरला आनी तो तेजो रोड एप्रोच रोड आसा तोय बीन हे जाल्यार दर्यांची ल्हारां जाल्यात. खांडेपारा कोणूय विचारता कोणा खांडेपारीचेर कोण गेलो जाल्यार सगळे पळयात तो कटींग कसो केला, तेजी सारको रोड ना, तो नॅशनल हायवे हे कितें वेस्ट ऑफ मनी, सेंट्रलचे पयशे जावं कितेंय जावं. पूण ते कितें जालें देशान दिले कोण रे गोंय मागीर रस्ते करप नो? तूं असेंब्ली उलयता काय भायर उलयता? स्पीकर सर कितें तीन मध्ये बसूनय उलयता, उबे रावनय उलयता, टीव्हीचेर येता लोक खंय पळयता तेका, सगळे तेका लोक पळयले जाय कितें तेका लागून तो भयंकर वेवस्थीत हें करता. रावपाचे तुमी? हय हय हांव मडके मतदारसंघांतलो तें खबर आहा तें बराबर शेजारी. हय हय मागीर म्हाका लागून तो बेडरो जातलो प्रश्न. स्पीकर सर म्हळ्यार इतले वेस्ट ऑफ मनी कितें बाबा हे आतां इतले कोटी रुपया तुमी चड 192 कोटी एक्स्ट्रा जाले आनी 297 कोटीचे
389 कोटी जाले आनी 192 कोटी एक्स्ट्रा जाले तरी सुद्दां ब्रिज रेडी जायना. मागीर कितें तो आतां रोडूय बरोबर ना सारके म्हणजे आतां हेजे आतां तो ब्रिज केन्ना रेडी जातलो बरें उपेग पडटाशिल्लो तोय जावना. आतां मिनिस्टरान सांगचें PWD मिनिस्टर त्या वाटेन सदांच वयता तें खबर आसा तूं त्या वाटेन रातचो बिचो जाल्यार वयतलो सकयल केन्ना त्या वाटेन रातचो येवं नाका डायरेक्ट सकयल हां बेगीन कंप्लीट करता तो सकयल धाडना खंय तुका तें तुजें काम. रातचें बिचें कितें आसता केन्नाय रातचे पावस पडटा कितें जाता ड्रायव्हर कितें चलयता कितें जाता सांगूं जाता कोणी कोपाचें आसता कितें जाता म्हण तें पळय केन्ना ते रातचो ते वाटेन वयल्या पुला वयल्यान येयशी कारण ते वाटेन तुगेले वाट तुजो कॉन्स्टिट्युन्सी लागीं आसा पूण पळय तेका बेगीन बेगीन करपाक रेडी बेगीन केन्ना आनी केन्ना जातलो खूब वर्सां जालीं आनी इतले कॉस्टूय वाडले. पब्लीक मनी पब्लीक पयसो कोणी जावं सेंट्रल आमचो पयसो पंचायती वयता जिल्ला वयता म्युन्सिपालिटी वयता सरकारा वयता सेंट्रल गव्हर्मेंटा सगळे पयशे आमचेच ते म्हणून ताका लागून पळय पयशे जे आसा अशें वाट लावं नाका कंप्लीट काम ह्या ते करात. सगळे वदळ सगळे नॅशनल हायवे सांगले पेडणे ते पोळे पर्यंत सांगले की सगळे रस्ते गेल्या खड्डे गेल्या. आमचे पयलींचे चीफ मिनिस्टरान सांगले ते हेजे कडेन पळय रस्ते कितें जाल्यात आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा मस्तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण तो आसता मस्तो बराबर ते हेका सोदीन पळय आसता तेका लागून ना ना तो इन्फ्लुयन्स बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट अशें आहा ते म्हण तो सगळे ते कामां हें करता ते तेका खबर आसा तो सगळें खबर आहा तेका सुदिना खबर आहा. हय हय तेका सगळी खबर आहा ती विचार हय आं पळय जावं खंय तो कोण म्हणला जावं खंय म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्टर आहा सेंट्रल गव्हर्मेंट जावं म्हणून तेका लागून ते सांगता. आतां रोहनान सांगलें खड्डे पडल्या तो आयकत नाही दिपर हे उदक खंय तरी पण सांगता इतलो मारलो म्हणून बराबर न्हू म्हणजे असली जे पडटा तो आयकना म्हणजे गव्हर्मेंट आयकना म्हणजे सेंट्रलाची इतली पावर तेका म्हणजे तेका लागून ही कामां बेगीन जावपाक जाय. आनी रस्ते जे आहा पळय आमचे सारके जावना वयल्यान तांकां पावसाचें उदक फुकट मेळटा काम रस्ते केले जाल्यार तांकां ऑटोमॅटीक तांगेलें उदक पडलें रस्ते त्या वटेच्यान UP बिहारा त्या वटेन उदकच मेळना तें तांकां लुकसाण जाता. पूण हांगसर तांकां फायदो तो वयल्यान कारण पावसाचें उदक तांकां मेळटा क्युअरिंग जावपाक सगळे रस्ते आं फ्री क्युअरिंग करेक्ट हें उदक आमचें म्हणजे सगळे कडेन घालता ते तेजेर कॉन्ट्रॅक्टराची तेंवूय घालपाक जाय पावसाचें उदक तुमी वापरता ना तें पावसाचें उदक ते क्युरिंगाक उपेग ना म्हणून ताका लागून रस्ते बेगीन फुट्टा. स्पिकर्स आनीक हें आसा म्हाका जालें की तुमचे जितले हें आसा रस्ते नॅशनल हायवे आनी स्टेट रोड कारण PWD आनी तांकां सांगात आमच्या गोंयांक हेवी रेनफॉल चड पावस पडटा पंचायत सीप जाता आनी ते रबर जे आसा रबर कितें म्हणटा ते फातराचे ते रोखडे फुट्टा. पयलीं एक लायन कित्याक येता मातशी डेवलप जाता आनी आतां 16 टायराचे ट्रक येता आनी कसले ट्रक येता आनी ते सगळे ट्रक रस्ते फुट्टात ताका लागून मेटल ते मेटलाचे रस्ते करचे. तुमी मुद्दाम हांव एकदां उबो रावन हांगासर करून घेतलेलें ते रायमंद्रा आनी कंदबाई सर्कलाची त्या वाट्यान ते आयज पर्यंत ते फुटना आनी फोंड्या एक केल्लो पूण ते जे मेटलाचे घातले तुमी रबला घालता जाल्यार तुमचे ताका लागून तुमचे हें आसा पळय गोंयांक खरें म्हणल्यार एक चीफ इंजिनियर 2 SE 4 एक्झिक्युटीव इंजिनियर पुरो आशिल्ले इतली कामां कांयच ना सगळे कॉन्ट्रॅक्टराक दिता सगळे कॉन्ट्रॅक्टराक दिता आनी कांयच आनी ते हे इंजिनियर कोण पळयना ताका लागून हे सगळे तुमी पळयात आनी जाता तितले मेटल वापरात आनी मेटलाचे रस्ते करा गोंयांक सगळे तरी नाल्यार स्टेट रोड आनी नॅशनल हायवे जे आसात ते आनी स्टेट रोड जावन स्टेट सेंटर हेका दियात नॅशनल हायवे म्हणजे जेन्ना करून रस्ते पूण बरे जातले. आं ते हो तयारी करता दिसता त्या वटेच्यान सारकी अरे पूण खंयच्यान वास्कोच्यान रिवराच्यान जुवारी तेगेले कॉन्स्टिट्युन्सी देंवतलो आनी वयल्यान सारको तो आसता पळय तेगेले हितूच्यान तो सारको नॅशनल हायवे पावतलो फोंडेच्यान कवळें कपलेश्वरी त्या वाटेच्यान मागीर बानोडे तळावले दुर्बाट आनी सगळीं घरां पळय आसा पळय लोकांली ती सगळीं पळय 8 मिटर 7 मिटर रोड आहा
सगळं 25 मिटर रोड सगळी घरां वयतली विचार ताका सगळी घरां वयतली तेगेली सगळी आनी हो फिल्म सिटी करता वयर मेंबर हो फिल्म सिटी करपाक वयता वयर आनी थंय सगळे रस्ते हें कर हय म्हणजे इतले तेंगे तयारी आसा तुमी कोणी कोळशाची काडली म्हणून उलयलो हो आमचो मडगांव एम.एल.ए. तो म्हळ्यार मदीं मदीं कोण असो हो रे फातोर्डा तेणें काडूं तेका स्पीकर सर म्हणून हांव म्हणटा कितें सगळे रस्ते पासून तर दिले जाय नॅशनल हायवे जाल्यार बऱ्या पडटलें आनी हेंवूय आतां केन्ना कंप्लीट करता चीफ मिनिस्टर सांगता गाय आमचो बाब उलयता PW मिनिस्टर सांगता उलयता खंय हो सांगतलो उदक तेणी सांगना सगळें 192 जास्त कशें जालें तें तूं सांगता सांग तूं उलयता आनी परतो उलोव आन्सर तो दिता एक बरो प्रोजेक्ट सुरवातीक हांवें म्हटलें जशें एक प्रश्न हांव मुख्यमंत्र्याक विचारतां हो EPC अंडर प्रोजेक्ट घेतलो काय कितें हो म्हजो आन्सर दिया 30 मिटर हेचें एक्विशन जालां काय कितें हो एक आन्सर दिया म्हाका क्वेश्चन विचारता तुमकां फक्त EPC अंडर हो प्रोजेक्ट घेतलो काय कितें हो ऑस्कर रिबेरो आसता ऑस्कर फेर्नांडीस आसतना आनी एप्रुवल दिता आसतना आमचो चीफ मिनिस्टर पर्रीकर आनी नितीनजी गडकरी हांणी दिलां काय कितें हे दुसरो म्हजो तिसरो प्रश्न ह्याका फ्लायओवर कितले आसा ह्या प्रोजेक्टाक जवळ जवळ 2 किलोमिटरचे फ्लायओवर आसा काय कितें तिसरी गोश्ट हें जें एक घर येतालें मदीं हांव उलयना तुमी उलोव नाका तें घर स्टे हायकोर्टान दिल्ली PWD काय कितें हे चवथो प्रश्न त्या नंतर तें आन्सर म्हाका दिया हें आन्सर म्हाका जाय आनी त्या नंतर हांव फुडलें उलयतां स्पीकर सर कॉस्ट वाडपाक गेले 192 crores इन्क्रीज कशें जालें ब्रीज कंप्लीट जायनासतना हो फ्लायओवर न्हू हो ब्रीज तो फ्लायओवर म्हणटा हो ब्रिजाचे हांव उलयता ब्रीज तेजें उत्तर पयलीं दिता हांव फ्लायओवर न्हू ब्रीज हांव म्हणटा ब्रिजाचे पयलीं दिता हांव ब्रिजाचे उलयता आनी ब्रिजाचे तो सांगता म्हाका फ्लायओवराचे आनी खंयचे तरी दिल्लीचे कोणा मिनिस्टर बीन नांव घेतलें तेणें हांव नको कोण तुका तो हें ऑस्कर म्हणलें आतां ऑस्करान ताका एप्रुवल दिल्लें हरशीं ना पास केला जावं कोणें जावं पूण तें हेका कित्याक लागता तें स्पीकर सर वेळ खूब जाता तेंचे पयलीं हांव बाब प्रवीण नायक हांचें मूळ कॉलिंग एटेन्शन आहा तांच्यांनी जो म्हणटा पळय न्ही रस्तो हो खांडेपार पूल बांदला आनी खांडेपार पुला वयल्यान तेज्या फुडलो ओवरब्रिजूय बांदला जो पोंच्यान रस्तो वयता तो आनी फुडें येवन तो उरला म्हणजे तो म्हणटा तें बरोबर आतां फुडें येयला जाल्यार पडटलो कोणी सकयल तो पडोंक जायना हें सारकें आहा तेजें कारण तो रस्तो हांवूय फोंड्या वयता आसतना ताज्या थंय ओके खूब फावटी हांवूच त्या रस्त्यान हांव म्हाकाय त्याच रस्त्यान वयचो पडटा म्हणून म्हाका सारको खबर आहा हां केन्ना केन्ना वयता गेला हांव 2 दीस ना ना म्हणून आनी पयर ते जे तेंच्यांनी सांगलें पळय न्ही म्हणजे त्या तुमी फोटोग्राफ्स पळयल्यार म्हाका खबर ना लोकांक त्या रस्त्यार वयर चडचें पडलें आनी वयल्यानच येवचें पडलें उदक पूर्ण भरलेलें खांडेपार न्हंयचेर उदक पुराय भरलेलें म्हणजे तो जर रस्तो आशिल्लो जाल्यार लोकांक डायरेक्टली वचपाक मेळटा आशिल्लें इट इज ट्रू तांच्यांनी सांग हय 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 इट इज ट्रू सारकें तें त्या रस्त्याचेर वयर चडोन मागीर गेले जर तो रस्तो कनेक्टेड आशिल्लो न्ही जाल्यार व्हेहिकल सगळ्यो सुट्टल्यो आसल्यो त्या ती पूर्ण भरलेले आशिल्ले फक्त एकूच तुमी जे म्हणटा पळय न्ही तो डिले जालो कित्याक तर इट इज इन द हायकोर्ट मॅटर हायकोर्टान ताका स्टे दिल्लो आनी तांच्यांनी जें घर थंयसर जुनें घर तांकांय खबर आहा कोणाचें तें हांवूय मेन्शन करिना नेम बट एक रिस्पेक्टेड मनशाचें घर तें तोय कोर्टान गेलो ताका खूब स्टे मेळ्ळो आनी ताका लागून तो डिले जालो आतां पर्यंत प्रोजेक्ट हो बिकॉज ऑफ द डॅट तो कोर्टान गेल्ल्या कारणान आतां तो एग्री जालो ताजेर आनी तेणी घरूय ते आतां काडलें आतां रस्तो म्हाका दिसता ताका आमकां टायम पिरियड केन्ना जातलो रे लेंथ ऑफ द रोड टोटल लेंथ ऑफ द रोड दिता हांव टोटल लेंथ ऑफ द रोड आनी फायवर दिता बट फुडल्या वर्साच्या भितर तो कनेक्टींग रोड म्हणजे फ्रॉम हांगांतल्यान आमी
उजगांव जंक्शन जे आसा, खांडेपार जंक्शन जे आसा, त्या खांडेपार जंक्शना वयल्यान डायरेक्टली एकदां कनेक्ट जालो काय डायरेक्टली तो तुमच्या कॉलेजी कडेन पर्यंत पावलो, म्हणजे हांगासर हॉटेला कडेन पावलो त्यांच्या हॉटेला कडेन पावलो. हय मशीद हॉटेल क्रॉस करून फुडें आसा तसो मशिदी कडेन पावलो. ओके हय सनशायन. ओके बरोबर आसा पूण एक हे आसा पळय ब्रीज कंप्लीट जावना, लँड एक्विजिशन कॉस्ट कसो वाडलो? आतां 192 crores वाडले कशे? 192 crores वाडले. हय टोटल कॉस्ट इज 380 हे केलं 297 crores पूण ते 389 crores जाले म्हणजे डिफरन्स ऑफ 192 crores. ना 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 awarded cost is 247 crores आणि which is an आता परत कॉस्ट झाला तो 295 crores. 295 हय म्हणजे इट इज अप्रॉक्सिमेटली 48 crores. पूण फक्त आमचे डिले जो जालो पळय न्ही ताच्या खातीर वाडला. आमचे कडेन रिपोर्ट आहा तेजे प्रमाणे 389 crores. तो खंय तरी मातशें कितें तरी चुकला आसतलें. सहकारी पंपा कडेन एक आमी ओव्हरब्रीज घेतला. टोटल जे आसा पळय न्ही ओके ताका ओव्हरब्रीज फक्त म्हाका तेजे टोटल म्हाका दिसता 4 पूर्ण रस्तोच ओव्हरब्रीज आहा. अरे तेका स्पीकर सर हो आनी उरलेलो पार्ट केन्ना कंप्लीट जातलो? हो उरलेलो पार्ट विदीन अ इयर तुमी म्हणटा ती कनेक्टिविटी आहे ती एका वर्साच्या भितर पुराय कंप्लीट जातली. फुडल्या वर्सा फ्लडार रावू नाका. ना ना तो हो ब्रीज आशिल्लो जाल्यार लोकांक प्रॉब्लेम जावचो नाशिल्लो. ना फुडल्या वर्सा लोकांक एका वर्सा भितर कंप्लीट जातलो कंप्लीट रोड. म्हणजे फ्रॉम एका वर्साच्या भितर तुम्ही जो म्हणटा पळय कनेक्टिविटी जी उरल्या ती पुराय जातली. तितकीच कनेक्टिविटी उरल्या फक्त. पण अजून कांयच हे सुरू जावंकूच ना अजून. जाल्यार घर काडलें न्ही ते काडले तुमची हें कितें जालां? आतां सुरू जातले टेंडरींग आनी हे प्रोसेस टेंडरींग प्रोसेस सुरू करता प्लॅन वर्क आसता अजून पास करता कंप्लीट. तो बसून सगळे जाण हो सगळं वाडयत बिडयत तोच वाडयता. हय तेका खबर आहा. Luigi Falero, next calling attention. I would like to call the attention of the Minister for PWD to the following. Fear and anxiety amongst the public due to continuous breaking of roads by sewerage contractors for the last 9 years and non-restoration of these roads or superficial patch-ups done by the contractor that become loose and open and during the monsoon rains causing death traps, accidents and hardships leading to anger and frustration among the pedestrians and commuters. The action in this regard taken by the government to investigate and penalize the defaulting contractors. पोस्टपोन फाल्यां आन्सर करता. Good, thank you. एक बारीकशे एक अनाउन्समेंट करता. प्रसिद्ध शिवशाहीर जाणटा राजा ह्या महानट्याचे शिल्पकार शिवप्रेमी बाबासाहेब पुरंदरे यांचा 100वा वाढदिवस. त्या निमतान सगळ्या मेंबरांच्या वतीन तांकां वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी हो ठराव त्यांच्या परत पावचो अशें हांव सेक्रेटरीक सांगता. दुसरें आनी एक अनाउन्समेंट. नामार नागेश्वर राव चेअरमॅन ऑफ द पार्लिमेंट कमिटी ऑन लायब्ररी यांच्याकडे एक पत्र धाडलां की एक नवीन लायब्ररी जी आसा ही पार्लिमेंटान ओपन केल्या आनी जी सगळ्या ह्या देशातले जे आमदार आसा राज्यातले विविध राज्यातले त्या सगळ्या आमदारांक त्या लायब्ररीक विजीट करूंक मेळटा आनी त्या लायब्ररीचो प्रत्येक आमदारान जर केन्ना दिल्ली पावले तेंच्यांनी ह्या लायब्ररीन वयचें आनी ह्या लायब्ररीचो उपयोग करचो अशी हाणें विनंती आपल्या पत्रांत केल्ली आसा. ही म्हायती हांव सगळ्या हाच्या मेंबर्सांक दिता.
Now we'll take up the group of demands listed for today. The Chief Minister may move the demand number 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 56 and 84. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move the demand number 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 56 and 84 listed for the today's to the vote of the House. The Minister of Power may move the demand number 3, 4, 10, 24, 28, 62, 76 and 86. Speaker, sir, on recommendation of the Governor, I beg to move demand number 3, 4, 10, 24, 28, 62, 76, 86 listed for today to the vote of the House. The Minister for Public Works may move the demand number 21, 69 and 79. Speaker, sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demand numbers 21, 69 and 79 listed for today's to the vote of the House. The Minister for Water Resources may move the demand numbers 66, 74 and 80. Sir, on the recommendation of Governor, I beg to move demand number 66, 74 and 80 listed for today's to the vote of the House. The Minister for Revenue may move the demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 82. Speaker, sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demands number 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 82 listed for the day to the vote of the House. The demands are before the House. Now, Shri Digambar Kamath, leader of the opposition, may move the cut motions to the respective demands listed by him in the list number 2. Shri Vijay Sardesai, MLA, may move the cut motions to the respective demand listed by him in list number 2. Sir, I move motions to the respective demands listed by me in list number 2, cut motions. The cut motions are before the House. Debate. तीन वरा म्हणून सगळ्यांक 2 वरां आमकां 3 3 6 ना टोटल 3 जालें पूण आतां कितले रे टोटल 3 सांगली न्ही म्हाका कितली म्हणटा 45 मिनिट्स तुका 45 अशें कशें जातलें कशी ती आमदार कितले रे मेजबान आमचे 2 वरां डिवायडेड बाय आमदार कर हांव जर 3 जाणां खातीर उलयलो जाल्यार म्हाका 45 जाता 15 मिनिटां जाता एक आमदाराक काल जयशी उलयता तुजे वाटसून जालें रे कालची काल गेली खबर आतां फाल्यांची आयची उलय हाफ एन आवर उलय हाफ एन आवर हांव करना जालो कोण स्टार्ट करता बंद कर रोहन कर मागीर जजीस तूं मागीर उलय Speaker, sir, I rise to speak on the demands listed for today. Speaker, sir, आमच्या लिडर ऑपोजिशन आणि बाब विजयन जे कट मोशन्स मूव केल्या ताका पयलो सपोर्ट करता पूण सपोर्ट करपाचो उद्देश असोच आसा की फेलियर ऑफ दीस होल थिंग्स इज समथींग द गव्हर्मेंट एक्चुअली नीड्स टू एक्नॉलेज. स्पीकर सर, आज इतले डिमांड आसा आनी इतले म्हत्वाचे डिमांड आसा खंयच्यान उलोवपाचो तो परत कळना पूण आजूय म्हाका 108 जप करचे पडटले 108 प्रश्न परत घालचे पडटले. I will start with electricity department, Speaker, sir. Minister for Power, very powerful minister. Regarding environment, सगळे चडशे heavy portfolios ताजेर आसात. Electricity, Speaker, sir, I have to commend him. It's a good job he's been doing in the last 1.5, 2 years. Whatever issues are there, I am not saying interrupted power na, हे ना, आसा. Turnaround time, team बरी सध्या आसा, motivated आसा. आणि हांव सदांच म्हणटालो की पोल्स कळमेल्या म्हणून म्हाका दिसता मातशे पोल्स आतां परत पिशॉल मारपाक सुरू जाल्या. पीपल आर ऑपरेटींग. प्रॉब्लेम कितें येता स्पीकर सर इज द टर्न अरावंड टायम वीथ वॉट वी नीड्स टू बी इम्प्रूवड. सो आज आमकां थंय इश्यूज कितें आसा जे मे बी सगळ्या मतदारसंघान आसतले. LED लायट्स, डार्क स्पॉट्स, आमच्या पर्वरच्या भागान अंडरग्रावंड केबलिंग आज पर्यंत कमिशन जायना. सेकंड फेज जेन्ना हांव भायर सरला तेन्ना म्हजो टेंडर जाल्लो सेकंड फेज. आज पर्यंत आय कॅन्ट सी वेर इट इज. Here are some instances where the power minister has to come in.
Here when we are talking about this issue, Speaker sir, 10 MVA transformer, जो खूप महत्वाचो आसा, जो परवरच्या भागान आमकां जाय पडटा, which was a demand from 2014, that has come in. पूण खंय नाल्यार खंय तो कॉन्ट्रॅक्टर काम करना आनी ताज्या खातीर आज म्हाका आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर पावरान एश्युरन्स दिवचें पडटलें की कितल्या तेंपान तो तें कमिशन करतलो, कितल्या तेंपान तो हे जाग्यार घालून म्हाका दितलो एज फार एज पोरवोरीम इज कन्सर्न. हातून स्पीकर सर द कॉन्ट्रॅक्टर whoever was underground, Madgav's contractor, has not been able to do a satisfactory job as far as Pororim is concerned. Issues I have highlighted to the Power Minister. I hope he will act on it. Getting into environment, Speaker sir, it is a huge subject. मोल्या आसा, मोल्याचे काल आमी उलयले. CEC रिपोर्टाच्या बाबतीन उलयले, तांचे सरकाराचे मत मागले, ताज्या मागीर ते एक्विजनाचे उलयले. So I think government still does not want to take a stand. So I would like to know from the environment minister what his stand on Mole is. Coming to Madai, Speaker sir, we have spoken about Madai, आमची आवय, ताजेरूय काल बाचाबाच जाली, ताजेरूय हांव परत रिपिटेटिव्ह जावचो ना. But the major concern today is salinity. सॅलिनिटीचो विशय आज समज आमी आज खरेंच अभ्यास करून काम करना जाल्यार आय थिंक वी आर लुजींग द ओनली रिवर where we are having our fresh water and which we depend on going out of hand. Salinity खाडेपार पर्यंत पाविल्ली आसा, 30 किलोमीटर फ्रेश वॉटर उरला, हे आमी काल सांगला. तुम्ही NIH जे जल शक्ती कितें ताजे अंडर आसा ते तुम्ही ताका घाला कामाक. NIO कित्याक जालें ना? एक वाटेन तुम्ही रेंवेची आनी सिल्टाचे सगळें पळोवपाक काम NIOक दिलां. NIH NIO कडल्यान घेता आनी NIHची एक्सपर्टीज खंय आसा हो प्रश्न पडटा. आणि आज समज सॅलिनिटी समज केली ना स्पीकर सर आणि आमची इकोलॉजी वाट लागली, या सरकाराची जबाबदारी असतली. आमचो बाप सुदीन ढवळीकर मादय वयर वचून उदकाची पुजा करून आयला आणि उदकाची पुजेक खरोच व्हॅल्यू असता. एखादी ही मे टॉक मोर ऑन इट. I am not getting religious sentiments here, but I'm talking emotions of every Goan on Madai, which cannot be only on tribunal, it cannot be only on SLDPs and intellectual applications, contempt petitions. We need to know how we need to go ahead. कित्याक हांगा थंय सरकार वेगळो, हांगा सरकार वेगळो, हें जाल्यार म्हणपाक येतालें. ह्यर तुमी ढोल ताशे मागयता की सरकार समज जावंक जाय जाल्यार तोच सरकार जावन जर सेंटराचेर आसा जाल्यार फायदो गोंयाक खंय आनी कितें? Then we come to coal. Speaker sir, कोळशाच्या बाबतीत म्हाका दिसता whether it is a part of the linear project or whether it is separate, whether it is from MPT or outside, things have been continuously been discussed, and for this I've been saying that this is a year of agitations. People are on the streets. You need to respect the sentiments of our people of Goa when we are saying आमकां कोळसो कित्याक नाका. एक वाटेन तुमी म्हणटा 90% कोळसो कमी करतले import. At the same time, all the projects seem to be Adani, Ambani and whoever I can say oriented coal projects. Speaker sir, CZMP is not found space in the line of discussions today. आणि CZMPच्या हियरिंगाक हांवें व्हेरी क्लियरली सगळे पॉयंट्स पब्लीक हियरिंगान मागले. गोंयकार आयिल्ले. म्हजो एक खंत सारकी इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर, वीच यू नीड टू नो. द प्रिजायडींग पर्सन वॉज द कलेक्टर and it was a duty of the collector to be acting more responsibly. The Minister for Environment needs to take report from north and report from south. Why was the South Collectorate so well organized that they took care and respected the citizen sentiments and hearing घेतले सारखे. आणि हांगा कलेक्टर नॉर्थान अशें कितें जालें की व्हडलो फावर स्पीकर सर पब्लीक हियरिंग, मनीस वॉलंटरी आयला, मनीस आपल्या कॉस्टार आयला, आपले पेट्रोल घाला, आपले सगळे घाला, दीसभर उपाशी रावला गोंयचे विशय मांडपाक आणि अशें थंय दाखोवन दिले तुमी खंयचो कचरो हांगा उलोवंक सोदतात काय म्हणून. Is this what we expect from the government? I think this is something which is very seriously to be taken. As we talk about the technicalities of the CZMP, which has been highlighted in the public hearing, he needs to be clear on how he proposes to take this ahead. NCSCM 3 कोटी कित्याक दिले, ग्राउंड ट्रुथींग कित्याक जालो ना, खंयचे विशय कन्सल्टंटाचे आशिल्ले, तो कन्सल्टंट जो NCSCM परत conflict of interest being a part of Ministry of Environment was appointed. Why not NIO? Lot of questions are there, Speaker sir. I think Minister of Environment has to reply to these particular things. Speaker sir, आज सोलराचो विषय येता आणि आमचो मिनिस्टर is moving very aggressively on solar, but some problems he has to be highlighted upon for which he needs to act upon. Speaker sir, main प्रश्न कितें येता, तुम्ही JERC फॉलो करता. JERC फॉलो करून तुम्ही कितें सांगतात? तुम्ही JERC फॉलो करून तुम्ही सांगतात की 2022 पर्यंत 150 मेगावॉट तुम्ही करपा जाय म्हणून. इफ यू गो बाय JERC 150 मेगावॉट जनरेट करतलो जाल्यार आज पर्यंत तुवें कित्याक केलो, कितलो केलो आनी कित्याक करूंक पावना हो प्रश्न पडटा.
आज सिंगल युनिट स्पीकर सर समज सोलर घालतले फिजिबिलिटी तुम्ही चॅक केल्या कॅपिटल कॉस्ट जो येता ताजेर तुम्ही सबसिडी दिता 50% तर ती 50% ताका सबसिडी मेळून ताजो इंट्रस्ट जो तो कॅपिटल कॉस्टार घालता तूं ताका रिकवरी कॉस्ट 10 वर्सान सांगता त्या हातून स्पीकर सर इट इज नॉट फिजिबल फॉर एनीबडी टू गेट इन टू अ सोलर प्रोजेक्ट फॉर अ सिंगुलर हाऊस इफ समबडी वॉन्ट्स टू जनरेट इट फॉर कमर्शियल एंड वॉन्ट्स टू मेक इट बिग येस ही कॅन डू इट एक वाटेन स्पीकर सर तूं आमकां जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी आमी दिता ती सोलराची यू बाय इट एट 3 रुपीज यू गिव द कंज्युमर द पर्सन कितें म्हणटा ते प्रोज्युमर the prosumer you get 3 rupees and at the same time when I am using above 400 units or 500 units I am charged a rate which is different. So either way I have paid a capital cost for solar, I am paying the interest on the capital cost for solar and I am again being deducted at 3 rupees and I still have to pay a little more to pay the difference of the cost of electricity used. आता online debate झाली आमच्या मिनिस्टरान डिबेट बरें केली नो डाउट अबाउट इट देर वे इश्यूज विच आर नॉट मच टेक्निकल द इश्यू बिकेम मोर पॉलिटिकल सो आई वुडंट वॉन्ट टू गेट इन द मेरिट्स ऑफ द डिबेट विच वॉज आउटसाइड बट आई एक्सपेक्ट द सेम सेंटिमेंट्स सेम इमोशंस टू बी हियर इन द हाउस स्पीकर सर वेर टुडे when some party comes and pronounces and talks about free electricity are we in a position to do it मारतें घेवपाक कांयच फरक ना पूण आयच्या तारखेन तूं केली आनी तूं करूंक पावता जाल्यार आय थिंक इट इज अ victory accomplished because that is something people of Goa today are looking at. I acknowledge की rates कमी आसा but commercially कशी आमी समज 300 युनिटी सकयल म्हणटा जाल्यार दिल्ली वाल्यांकूच हॅपी जे सेकंड युनिट आसा तांकांच हेल्प जातली काय आमच्या गोंयकारांकूय हेल्प जातली कितले टक्के जातली हे म्हाका दिसता सारकें अभ्यास करूनच करचें पडटलें लेट अस नॉट सिता फुडें मीट आय बीन युजींग दीस कंटिन्युअसली करचें न्हय स्पीकर सर गोईंग इन टू PWD जितले उलयता तितले कमी जाता बाब दीपक पावसकर ट्रायज टू डू हीज थिंग्स ताका म्हाका दिसता सीएम पयशे दिना सीएम पयशे दिना रस्त्यार खड्डे दीपक पावसकर खाता गाळी PCE खाता गाळी इंजिनियर्स खाता गाळी आनी सगळ्यान व्हडली गाळी खाता आमी कित्याक MLAs गेट टॅग्ड एवरीवेर ट्विटर हँडल जावं खंय वॉट इज MLA डुईंग आमचे एस्टिमेट्स आमी तयार केले सगळे केले पंचायत रेजोल्युशन घेतली सगळी करून दिली फायली समज 31 मार्चाक परत येता आनी रिवॅलिडेट करून परत धाडटा आज म्हाका PWD मिनिस्टर सांगपाची गरज आसा वॉट इज दीस आमकां टेंडरींग प्रोसेस खबर आसा स्पीकर सर टेंडर केली वर्क ऑर्डर केली काम केलें रिवॅलिडेशन म्हणजे कितें प्रश्न आसा पळय तो कित्याक तूं बजेट दाखयता तुका तितलो खर्च सांगता तितलो कॅपिटल आनी रेव्हेन्यू तूं मोडटलो म्हणटा आनी 31 मार्च जाले की फेब्रुवारीच्यान सगळ्यो फायली ब्लॉक जाता 1 एप्रिलच्यान सगळ्यो फायली इतलो ढाक पडिल्लो आसता PWDन तांकांच खबर ना फायली खंय त्यो PCEक विचार ही इज इन एम्बेरेस पोजिशन एवरीबडी इज इन एम्बेरेस पोजिशन की पयशे ना हांगा सरकार मारता 60 crores वी वील गिव दीस 300 crores वी वील डू दॅट सादे आमकां 5, 10, 15 लाखाची कामां जी लोकांक गांवांत इम्पॉर्टंट आसता स्पीकर सर ती आज त्रास जाता हॉटमिक्स 2 कोटीचे सोडूनच दी आज आमी 2 वर्सां फायली फॉलोअप करता स्टेटस कितें आनी PWD मिनिस्टरान सांगूनी उदकाचेर येतकर आज स्पीकर सर 1 year they are trying to streamline and help us out they are trying to put some officers like the chief engineer now PCE is monitoring it I agree पूण अजून पर्यंत स्पीकर सर आमकां 2000 काय 1998 रिक्वायरमेंट वॉज 16 MLD आज 2000 आमी कितले हातून आसा 21 आसा 13 वर्सांनी अजून पर्यंत सेम 16 MLD रिक्वायरमेंट दाखयता ताजो आमकां येता 12 ते 13 MLD सो वी आर ऑलरेडी शॉर्ट ऑफ 3 MLD हातून ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी स्पीकर सर जवळ जवळ पावस आसा पूण लोकांक इफेक्ट जावना ना जवळ जवळ 40% उदक देंवलां उदक येना आनी हांगा टँकर माफिया आय हॅव मेड अ चार्ज लास्ट टायम वीच द PWD मिनिस्टर इज नॉट इन्व्हेस्टिगेटेड आय वॉन्ट टू नो वॉट इज द स्टेटस ट्रिपी मारल्या शिवाय तुम्ही 12-25 लाख दिले 12.5 लाख 400 ट्रिपीक 12.5 लाख दिले 2,500 ट्रिपिंगूय तुम्ही 12.5 लाख दिले 900 ट्रिपिंग तुम्ही 25 लाख दिले आणि 5,000 ट्रिपिंगूय तुम्ही 25 लाख दिले एनोमलीज कित्याक आता तुम्ही विचारात आय वॉन्ट दिस आन्सर टुडे इन द हाऊस स्पीकर सर हाऊ द PWD मिनिस्टर इज सँक्शनिंग बिल्स एंड द मनी फॉर ट्रिप्स विच आर नॉट हेड एंड दॅट ऑल्सो फॉर वॉटर कित्याक उदक म्हणटा ती आमची गरजेची गजाल उदक ना 40% कमी येता तातूंत तुम्ही बिलां घालता either to give me the thing or take action on what you have done. Speaker sir, हाजी आज गरज आसा. Water treatment plant तुम्ही आज commitment दिल्लो अजून पर्यंत दिश्टी पडना डेट सांगची. Coming to sewerage, Speaker sir, I put my
थिंग्स टुवर्ड्स 0 hour. आजपर्यंत सिवरेज अंडरग्राउंड ले केली, प्लांट जायना, सरकार आसा. म्हज्या वेळार वी हॅव हॅड मिटिंग्स विथ कदंबा डायरेक्टर, एवरीबडी, चेअरमॅन सगळे जाल्ले. आज परत उरला. दीपक पावसकरान मिनिस्टरान इंट्रस्ट घेतलो. ही इज नॉट एबल टू कॉन्क्लूड. कोणे करचें पडलें? सरकारान करचें पडलें. 250 कोटी पोना गेल्या. 250 कोटी पोना गेल्या. ऑलरेडी 5-6 वर्सां जालीं. 2015 बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकार सीएम आसतना इनॉग्रेट जाल्लो. आज 6 वर्सां जालीं. बाय द टायम द प्लांट कम्स, इफ इट कम्स, सकयल्ले पायपलायन करोड जाले. सो इज दीस ओनली अ सिंडिकेट टू मेक मनी आउट ऑफ समथींग वेन द इन्फ्रास्ट्रक्चर इज नॉट रिचिंग? ताज्या खातीर स्पीकर सर, सिवरेजचेर आय हॅव ऑलरेडी मूव्ड अ PIL. But I expect government to do governance in a place for what our taxpayers are paying money, and I hope he will do it. Speaker sir, हर घर जल, ते खंय जल आणि खंय नल लावं नकळो. आमच्या हातून नल लायले, जल ना. ताज्या खातीर ही स्कीम हॅज बीन मेजरली अ फेलियर एज फार एज द PW department is concerned to give free connections. Coming to Speaker sir, IT has been a very close subject to my heart because I have put a lot of efforts to get things which were there. Bab Manohar Parrikarakade करून बसून we were trying to change the whole system as far as IT and education was concerned. आणि हे IT घेता असताना स्पीकर सर, स्टार्टअप आणि IT पॉलिसी तयार केली. लास्ट 1.5 वर्साक स्पीकर सर, अगेन IT मिनिस्टर इज स्टकअप. कित्याक स्टकअप? पैशां खातीर स्टकअप. स्टार्टअपाक पैसे कित्याक दिना? हाय लेवल कमिटी, लो लेवल कमिटी, सगळ्यो कमिटी दवरले आमी. सगळे लोक दवरिल्ले, सगळे केल्ले. वॉट इज द स्टेटस ऑफ द स्टार्टअप पॉलिसी? हाऊ मेनी पीपल हॅव बीन गिवन नाव इन द लास्ट 1 year? आता ती म्हणटली म्हाका ऑगस्टान मिटींग दवरल्या आनी आमी सँक्शन करतले. म्हाका तें नाका. आतां पर्यंत लास्ट 1 वर्सान, 1.5 वर्सान, 2 वर्सान तुमी स्टार्टअप कम्युनिटीक कितें दिलें? कितल्यो इंडस्ट्रीज जनरेट केल्यो? कितले एम्प्लॉयमेंट तयार केले? हें आज मिनिस्टरान सांगचें पडटलें. आय डोंट एक्सपेक्ट द मिनिस्टर टू आन्सर दीस. आय एक्सपेक्ट द CM टू आन्सर दीस. कित्याक मिनिस्टराक परत पयशे दिवना? पयशेच ना. आम्ही उलयता पळय ते वी आर ओनली टॉकिंग ते कितें तरी तें अलिबाबा वताल्यान कितें म्हणटा ते ओपन कितें तें ओपन सिझम म्हणजे ते ओपन केले की सगळी तिजोरी दिश्टी पडटाली. हांगा ओपन सिझम म्हण, ओपन मशने म्हण, कितेंय म्हण, कांयच ओपन जायना. सेंटर बसला भितरल्या सायडीक, पूण पयशे हांगा दिना. GST जावं सगळ्या खातीर आमकां मागचें पडटा, कांयच मेळना. ताज्या खातीर स्पीकर सर, IT कम्युनिटी इज सफरिंग. जस्ट नाव ही वॉज टॉकिंग अबाउट द important part of IT for online education, which is a mix of a subject. Online education, Speaker sir, I will not be repetitive. I'm not getting education here. But IT खातीर GBBN चे कितें टेक्निकलिटीज आशिल्ली 2009 कसो आयलो, मागीर कितें जालें सगळें एक्सप्लेन केलें हांवें. आयची परिस्थिती अशी आसा स्पीकर सर, देर इज 1 person in the IT department who, whether in control of the minister or no, I am not aware. But when I keep taking information through RTI and various forums, I was quite surprised. As Speaker sir, Gap 1, which is an extension of GBBN, takes care of the network of government offices. Gap 2 and extended Gap 3, ह्यो फायली आसा त्यो takes care of school connectivity. जवळ 500 स्कुलां आनी कॉलेजीक कनेक्टिविटी दिल्ली आसा. हें दिता आसतना स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ IT आता आनी एक मेंटेनन्साक कॉम्प्रिहेन्सीव AMC काडटा फॉर मॅनेजमेंट अँड मेंटेनन्स ऑफ एक्सटेंडेड GBBN फायबर कनेक्टिविटी, LAN, इलेक्ट्रिकल केबलिंग इन्क्लुडिंग नेटवर्क इक्विपमेंट्स आनी सगळें गॅप इन्फ्रास्ट्रक्चराक. वो करता आसतना स्पीकर सर, this is a AMC of Gap 1 and Gap 2 infrastructure which was due for expiration and expired in 31st May 2017, which we had extended every year. तो आज स्पीकर सर 2020 टेंडर ओपन जाता अंडर द हेड ऑफ AMC ऑफ एक्सटेंडेड GBBN कनेक्टिविटी अँड कंप्युटर नेटवर्किंग. आता हातून कितें आसा स्पीकर सर, सगळो नेटवर्क जो आसा एक वाटेन तूं भरतनेट म्हणटा. भरतनेट इज अ न्यू थिंग विच वी विल टेक आत्तां म्हणटा म्हणसर तुवें 5 वर्सां हांगा सायन मारलो. यू हॅव सायन फॉर 5 years फॉर रिपेर, रिप्लेसमेंट, मेंटेनन्स, सप्लाय, अ सेपरेट टेंडर. आनी ह्या टेंडरांतल्यान एक कॉमनेट म्हणून कंपनी जाली सिलेक्ट. ही कॉमनेट कंपनी जातकर स्पीकर सर, सगळो प्रोसेस पळयतकर कॉमनेट हॅज नॉट गॉट दिस ऑन मेरिट्स. This Comnet has been made suspiciously to win. In order how it has to win, ताचे खातीर undue advantage कशी दिवची ताजेर करून दिलें. आनी वो टोटल टेंडर प्रोसेस फ्लॉ जालो आनी दे मेड कंडिशन सुटेबल टू दीस. I have all the things in this particular file, Speaker sir.
I don't know if the minister is aware about this, but it is taken below your office in your department. This file, Speaker sir, has all the facts, how the tendering process was manipulated, how the figures were made suitable to fix Comnet in this. And हे करपाक एकटोच ऑफिसर आसा. What officer was responsible to give 16,000 land to STPI? Unwanted, fraudulently 16,000 STPI दिवपाक आज स्टेटस कितें आसा तोय सांगपाची गरज आसा. कित्याक आमी लँड दिता आसतना स्पीकर सर, when we were talking about IT park and setting up things, we were very clear that how we needed to do. बाब मनोहर पर्रीकराचें एकूच आशिल्लें रेव्हेन्यू पर स्क्वेअर मिटर आनी एम्प्लॉयमेंट पर स्क्वेअर मिटर हाजेर भर दिवया म्हणून. पूण पळयलें जाल्यार स्पीकर सर, आज IT डिपार्टमेंट is lost its track or losing its track in terms of getting what we needed to do. We needed to stop the brain drain. We needed the people of Goa to stay back in Goa. We needed proper policies for them. We are not able to get this. And kidak काय म्हणल्यार, I don't know what bureaucracy is doing, but definitely there is one officer there, whether he is reporting to the minister or no, I don't know, but is doing all these flaws. Having his file, Machidi, I am laying this on the table of the house. I would expect the minister to give the bureaucracy the file and reply when the reply comes in. Speaker sir, revenue chair आज आमी खुबशे right to time bound service act घाल्लो, simplification of procedure केल्ले, म्युटेशनाक 90 days घाल्ले, partitionाक 90 days घाल्ले, सनदा खातीर clear दवरिल्ल्यो. We had made a lot of ease of business for this. आज सगळी सिस्टम बंद जाली. कित्याक जाली? हो प्रश्न आसा. Speaker sir, आज land scams जाल्या. And I am making a clear, continuous charge. I am making a charge की एक म्हणल्यार कुमुदाद lands, where gazetteचेर, if you say X कुमुदाद आयल्या, ती file numberचेर why कुमुदाद is giving temporary possession. If we ask your administrator, he replies as an RTI, it is too bulky and time consuming, we cannot reply. You should send that administrator home. तो ही इज सिटींग देर टेकिंग टॅक्स पेयर्स मनी. स्पीकर सर, हांगा गोंयकारांच्या जाग्यांचेर खेळ चालू जाला आनी हे जेन्ना आमी रिप्लाय मागता तो थंय सांगता इट इज टू वॉल्युमिनस एंड आय एम नॉट एबल टू आन्सर म्हणून. आतां जेन्ना लँड स्कॅम जाता, BJPचे हांव परत परत म्हणना कितें वॉशिंग मशीन जाय वॉशिंग मशीन. हांवें इन्स्टन्सीस दिले, पुलीस फायल केल्यो केस 404/1, सरपंच आसा सुकूर, FIR फायल जाली, मेल्लो बापू येवन सायन मारता, आज पर्यंत जायना. कित्याक जायना? अंडर सेक्शन 192 लँड रिवर्ट केले ना. 227/1, 227/2 ह्यो केसी अगेन 70,000 square meters of land was taken. fraudulent documents केले ना. आता तिसरी 16,000ची जाली. 16,000 परत आसा वेदे नामतेचो दोतोर बाकीचे आसा हू हॅव बीन पार्ट इन दॅट टू परचेज लँड, तांकां आज फटयल्ल्या भशेन जाला. इट्स ऑन द हार्ड अर्न मनी. सम पीपल हॅव डन द फ्रॉडुलन्सी. द सेम सिंडिकेट ऑपरेट्स. कितें जालां स्पीकर सर, सगळे कार्यकर्ते म्हणून उबे रावल्या आनी हांगा एक्शन जायना. देन वॉट इज द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट डुईंग? हायकोर्टान स्पीकर सर दिले की आज आत्तां उलयतालो की गिरीम फ्लडिंग जाला म्हणून सगळे प्रॉब्लेम जाला. वी नीड टू पुट आवर थिंग्स रायट ओवर देर. हे हायकोर्टानूय सांगलां. डेप्युटी कलेक्टरान कित्याक एक्शन घेवना स्पीकर सर? आज वाळपय फ्लडिंग जालें, बाकीचें फ्लडिंग जालें. थंय IMDन ऑलरेडी 8 दीस पयलीं सांगिल्लें डिझास्टर मॅनेजमेंट खंय आशिल्लो, डिझास्टर मॅनेजमेंट सेल खंय आशिल्लो, लोक खंय आशिल्ले सलामी मारपाक आनी ढोल ताशे करपाक. देन हू वॉज दे लुकिंग एट गव्हर्नन्स? हू इज सपोज टू बी डुईंग इट? डिस्ट्रिक्ट सिव्हिल एडमिनिस्ट्रेशन, DCA कोण? कलेक्टर. कलेक्टरचे अंडर कोण? डेप्युटी कलेक्टर. ताजे अंडर मामलेदार. दीस आर इन चार्ज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. वे दे स्पीकर सर, आनी यू कॉल दीस एज गव्हर्नन्स. आनी हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट टेनन्सी एक्ट स्पीकर सर एमेंड करपाक जाय आशिल्लो, डेट्स फुडें व्हरपाक जाय आशिल्लें. हांवें सांगलें इट इज नॉट एप्लिकेबल एज ऑफ टुडे. एमेंडमेंट टू द एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट 3 वर्सां भितर तांणी सांगिल्लो केसी काबार कर. आमी क्लॉज घाल्लो की 3 वर्सां भितर करचेच पडटलें म्हणून. आज जाली 4.5 वर्सां, अजून पर्यंत जायना. एक्टूय एमेंड जावना. आमी 100 दिसान केल्लो हो. वी केप्ट आवर प्रॉमीस टू द पीपल ऑफ गोवा. जेन्ना हांव आनी विजय भोंवताले तेन्ना आमी प्रॉमीस केल्ले, बाब मनोहर पर्रीकराक घेवन आमी इम्प्लिमेंटूय केले. आज पर्यंत इट इज नॉट बींग एमेंडेड एंड गिवन द रायट डिरेक्शन. सो ताजे खातीर स्पीकर सर हे केस टू केस जे जावंक लागला. एक हांव आतां केस आयल्या, सादी एग्जाम्पल, कलेक्टर तिसवाडी, रिविजन अंडर सेक्शन 22 ऑफ मामलेदार्स कोर्ट एक्ट. हो जो जॉयंट मामलेदारान ऑर्डर पास केली, हो जॉयंट मामलेदार ह्याच वन ऑफ दीस लँड हातून तो फ्रॉडान सापडिल्लो आनी सस्पेंड जाल्लो. ताका तुमी हाडलो, परत बसयलो. येना फुडें ताणें आनी एक केलें. पेडण्या ताणें स्पीकर सर जॉयंट मामलेदार टू हॅज पास्ड अ ऑर्डर विदाउट गिवींग अ हियरिंग ऑल्सो. इज इट पॉसिबल?
इज इट पॉसिबल? आणि हे सगळें करता आसतना आज CMाक, रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, पंचायत मिनिस्टराक बीन कंटिन्युअसली टेलिंग की सांबाळून घेया की अर्दें केलें म्हणून आमचें. आणि शेवटी गाळ खाता कोण? आमदार. कितें आसल्यार आमदार फुडें विशय घेता आनी तुमी सपोर्टूच करना. अँड द होल सिंडिकेट इज सच बिकॉज सर action does not seem to be happening and everybody seems to be getting a stamp of the party and doing what they want. What are you encouraging? पर सावथान 18 सेल डीड जाल्यो, पर म्हापशा 13 का 12 सेल डीड जाल्यो. हे कशें जातात? कोण इन्वॉल्ड आसा? By now you should have put a SIT and got into the depth of these things and booked these people who are there, because your ancestral properties belong to certain Goan speakers, sir. जे जाणटे हांगा आसा ना तांची भुरगीं हांगा ना भायर आसा आणि आज पोझिशन आनी कोणा कडेन आसा. हे पळयतलो कोण? Isn't it a part of the revenue department? Speakers are coming to education. एज्युकेशनान आज ऑनलायना वेळा उलयल्या, पूण थोडे विशय आज टिचरींक तूं कित्याक स्कुलान धाडटा? ऑनलायन चालू आसतना बाकीचे नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचेर तुवें प्रॉमीस केल्लें आमकां की केजींतल्यान आपूण सुरवात करतलो. आयच्या तारखेन खंय आसा? स्कुलाचे एज्युकेशनाच्या बाबतींत टिचरांचे विशय आसा रेग्युलरायझेशनाचे, ते कितें जालें? देर आर लॉट ऑफ टेम्पररी टिचर्स अंडर सर्व शिक्षा बाकीच्या हातून घेतिल्ल्यो, तांचे एनोमलीज इन सॅलरी आसा. दे बीन पेड एट द सॅलरी ऑफ अ नॉर्मल प्यून ऑर दीस वीच इज वेरी मच बिलो पार फॉर अ एज्युकेटेड टीचर. तुम्ही लास्ट टायम आमकां एश्युरन्स दिल्ले ते वाडयतले म्हणून. कितें केलें? ताज्या मागीर स्पिकर सर 7th पेच्यो एनोमलीज आसा. संजय स्कूल जावं बाकीचे आमचे एज्युकेशन हातून जावं खूब जाणांक 7th पेक अजून पर्यंत रिफर करूना. कित्याक करूना? वाय द डिफरन्स ऑफ थॉट्स? वी नीड टू नो ऑन दीस. ऑनलायन एज्युकेशनाक स्पिकर सर सायबर एजची आमी मागणी केल्या. वी नीड दीस पर्टिक्युलर थिंग मे बी टू दॅट स्टार्टा ऑफ पीपल, बट वी नीड अ व्हेरी क्लियर कॉन्शियस डिसिजन फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर. बाल रथाचो विशय उलयला स्पिकर सर. लॉट ऑफ NOCs फॉर schools where teachers are to be taken in during this COVID time is still pending with education department. Why are they sitting on these NOCs? What is so much in this education, in these NOCs that you are not giving them? टीचर ना जाल्यार तूं शिकोवंक शकना आनी त्या टिचरींक ट्रेनिंग जाय. तुका कितले दीस जाय पडटले सगळो पेंडींग NOCs क्लियर करपाक? IITचें कितें जालें हो प्रश्न आसा. सिव्हील एविएशनाचेर MOPA has been the big subject of epicenter of discussion, speaker sir, where first time MOPAच्या बोर्डान जे डिसिजन जालें की फीज कन्स्ट्रक्शन लायसन्साचे पे करताले 49 crores, ताजेर GMRन एक लेटर दिलें आनी ताजेर सरकारान कन्स्ट्रक्शन लायसन्स इश्यू केलें विथ जस्ट अ लेटर. आनी आज तुमी रूल्स एमेंड करता ते 49 crores एडजस्ट करपाक. दुर्दैव सरकाराचे स्पिकर सर, जर टॅक्स आमकां ना, यू आर गिविंग 36% रेव्हेन्यू to the Goa government after 6 years. Your investment in the airport is there. Your money should have been paid to that particular people. I have moved it through legal process. And जे कोण आसतले will have to face consequences in maybe days or months to come. पूण स्पिकर सर, ही लायटली घेऊ नाका की एक वाटेन आमी टॅक्स, आमचे रेव्हेन्यू आमी भोंवतात, आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमी रडटात, आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स बंद पडिल्ले आसा, आनी तुमी GMRक जातून एक मनीस 3 पोझिशनां हँडल करता, तोच हेवटेन बसून एक सायन मारता, तोच तेवटेन बसून डायरेक्टर सिव्हिल एव्हिएशन एक मारता, हेवटेन ऑन मेंबर सेक्रेटरी ऑफ माडा म्हणून मारता आनी हेवटेन ऑन बोर्ड ऑफ GMR म्हणून परत थंय ओके करता. सो कितें चल्लां? म्हणून तुजे कडेन ऑफिसरूच ना, आनी ऑफिसर आसा जाल्यार दिसा डे लायट रॉबरी तुमी केल्ली आसा. आतां तो म्हणटलो रॉबरी काय थेफ्ट ते ताणें डिसायड करूनी. कित्याक टुडे इज इन अ मूड ऑफ सेईंग दॅट चिल्ड्रन should not go out at night. Security पळोवचे पेक्षा तशें. सो आतां रॉबरी काय थेफ्ट ताणें डिसायड करूनी. म्हजो प्रश्न आसा स्पिकर सर, मोपाचेर TCP हिल कटिंग नासतना हिल कटिंग जाला. more than 1 crore of square meters of land. Is it permissible? Post facto does it regularize it? म्हणजे तुम्ही सगळे बॅम मारून घालतले. सिव्हिल एव्हिएशनाचे अंडर स्किलिंग अकॅडमी आशिल्ली, बाबू ना हांगा. स्किलिंग अकॅडमीन कितें केलें? आनी आज स्पिकर सर थोडे इंजिनियरांक घेतात खंय. एड आयलो. आय वॉज हॅपी that they're looking at engineers. Employment खंय नाल्यार खंय तयार जातलें. स्पिकर सर, पयशे कितले येता म्हयन्याक इंजिनियराक? अदमास 1,500 रुपया. 1,500 for a educated boy who is an engineer by profession wanting to learn something. मोपा वचपाकूच 10-20 हजार जाय पडटले. डेली वतलो कोण भुरगो जाल्यार ताका 1,500 रुपया दितले. आनी हातून गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टॉक्स नथींग. Because government of Goa is busy announcing 10,000 Jumla jobs, wherein the industry which wants to take, we are not working towards it. Labor and employment and speakers a smart card आमी launch केले, ते आता relaunch जाला. यूज तरी करा.
जॉब फेअर्स तयार करा, इंडस्ट्रीक स्किलिंग अकॅडमी केल्ली, खंय पावली स्किलिंग अकॅडमी? आमी इनिशिएटिव्ह घेतिल्ले आज खंय स्टेटस आसा? म्हाका स्पीकर सर हाजेर सगळ्याची जाप जाय पडटली. आय नो यू विल नॉट अलाव मी टू टॉक. दॅट इज वाय आज परत अगेन 108 क्वेश्चन्स, काल 108 घाल्ले, आजूय 108 दिता तुमकां. 108ाचो मंत्र वाचून वाचून स्पिरिच्युअली बरें जाता आनी तकलेनूय वता. सो थोड्यो गोश्टी हांवें उलयल्या त्यो आसा, एडिशनली हाजेर घाल्ल्यो आसा. तुमी हाजेर पळोवच्यो आनी उत्तर दिता आसतना सगळ्या प्रश्नाचेर उत्तर दिवचें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable MLA Churchill Alema, Vijay, how long? Three of you all. 45. Each one 45, 45? Nobody wants. No, but then opposition leader, he is asking 40. Maybe I am. Churchill is there. There are 2 hours. Yes. Divided by the number of MLAs. 15 मिनटां एक आमदाराक पडटा. Okay. एक जाणांची 45 मिनिट्स जाता. Okay. दोग जाण उलयले जाल्यार अर्दवर जाता. सादें गणित. 2 जाणांचे? दोग जाण उलयले जाल्यार अर्दवर जालें. तूं 2 जाणांचे उलयतलो. हांव 30 जाणांचे उलयता म्हणून उबो But रावलो. yesterday he spoke. तो he may speak. Then if he is going to speak, I'll finish at half an hour. But आतां हें उलोवन तूं म्हाजो टायम पास करूं नाका पयलोच. स्पीकर सर, I One minute. rise to. One. No, it is there, sir. It's there. It's after Ravi It's there. Naik. You want to go early, sir? You want to go early? जालें आतां म्हणटा. Is there? It is there, sir. रे ते वयर आहा. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me and by the honorable leader of opposition. Speaker sir, आज नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचें 1 वर्स जालें आनी आत्तां प्रधानमंत्र्यान he has addressed the nation. In that he has said that online education is going to be the order of the day. And students have adapted. Speaker sir, we are in the Goa Legislative Assembly discussing how to give online education to students. We are talking of maximum areas which cannot be even given online education. Prime Minister is saying that students have adapted. So Goa, which is supposed to be such a progressive state, highest social consciousness, highest per capita income, but we have not forget adapted. We don't have access to online education. Speaker sir, Pradhan Mantri ek thoi म्हणटा हांव आत्तां वाचतालो. What we achieve in future will depend on what we give the youth at present. This is the mantra of the day for the ruling party, because this is the Prime Minister speaking. Speaker sir, what we achieve in future will depend on what we give the youth at present. At present, what you are giving the youth? You are giving them a nightmare, because connectivity is not improved. Immediately, Chief Minister had used the word immediately in August last year. So it has not improved at all. Speaker sir, Cyber Aid scheme has been dropped. There are no free laptops, no free tabs, and the concept of free education has gone for a toss. There is no free education in Goa. Let us accept this. Just like you said that you had a cap on petrol prices. की 60 रुपयाचे वयर आमी करूंक दिवचे ना म्हणून. ते गेले तुमचे. ते पोदेर गेले, ते पांव गेले म्हणून पळय तेन्नाची ती म्हण आशिल्ली. त्या भशेन तो पर्रीकार गेलो आनी ते सगळें गेलें. सो तुमी आतां कॅटा करपाक लागल्या ओपनली. फ्री एज्युकेशन म्हणटा नाच. कित्याक गॅजेट्स जे घेवचे पडटा चड करून गरीब मनशाक एक भुरग्याक धाडपाक ते भरपूर म्हारग आसता. सरकार कांय रिइम्बर्स करपाक ते एक्सपेंडिचराचे कांय उलयत ना. हांव आज डिमांड करता की सरकारान बारीक समाजाक चड करून गरीब लोकांक ह्यो ज्यो गॅजेट्स सप्लाय करता ह्या ऑनलायन एज्युकेशना खातीर त्यो रिइम्बर्स करपाची फॅसिलिटी करची. तें जर जालें that to some extent you can say that you have made education free. Speaker sir, academic school curriculum जो आहा जो तो शिकयता आज ऑनलायन एज्युकेशना खातीर हें भरपूर बदल हाडपाची गरज आहा. आज मेरेन सरकाराचो सारको सुपरफिशियल अप्रोच दिसता. सुपरफिशियल अप्रोच म्हळ्यार कितें? काडटा आनी स्टुडंटांचेर काडप आनी मारप पोर्शन. ते भुरग्याक
एक कॉम्प्युटराची स्क्रीन पळोवन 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 ताका सायकोलॉजिकल ट्रॉमा कितलो जाता. फाल्यां अशें जावपाक शकता एक भुरग्याचे दोळे आनी कान पसून वचूंक शकता. सगळे म्हणटात पळय आमी वी यूज द मोबायल फोन टू मच देन इवन आवर हियरींग कॅन बी एफेक्टेड. भुरग्याक तुमी लोअर लेवलाचेरूच सारको असो स्ट्रेस दिता. सो आवर करिक्युलम दॅट हॅज टू बी एमेंडेड इज नॉट बीन गिवन अ सिरियस थॉट. Infrastructure of school institutions is gone for a toss. GSIDC should be used to only, I think it was used once. It was even a cabinet decision during our times. की स्कूल स्कुलां जी आहा ती GSIDC सारखे करतले म्हणून. कित्याक classrooms will have to be modernized. You will have to have upgraded labs. You will have to have outdoor facilities and modern equipment so that students get the best of facilities. स्पीकर सर क्वालिटी एज्युकेशन म्हणटा तें मेळूंक शकना इफ द टिचर्स आर ग्रॉसली अंडरपेड. आज अशें जाल्लें आहा की टिचरांक आपल्याचें नाका कितें पडलां तें. दे आर बींग अंडरपेड. तांचे रेग्युलरायझेशनाचेर सगळे इश्यूज आहात. ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आहा, लॅक्चर बेजिसाचेर आहा आनी तांकां रेग्युलरायझेशन करपाचें तुमी कांय उलयत नात. अशें दिसता टिचर म्हणटा तांचेर तुमी सामकें सूड घेवपाक सोदतात. फ्रॉम द बिगिनींग ऑफ द पॅन्डेमीक टिचरांक सर्वेक धाडले आनी गव्हर्मेंटाचे प्रायोरिटी बकेट लिस्टान टिचर म्हणटा ते नाच. आतां तुमचे प्रायोरिटी कशें आहा की इल्लिगल घरां रेग्युलरायज करची, हें तुमची प्रायोरिटी आहा कित्याक ती मतां जाय. टिचराची मतांच नाका तुमकां, हें सामकें क्लियर कट जाल्लें आहा. टिचर म्हणटा तुमकां खंयच पडूंक ना. आज पॅरा टिचर रस्त्यार बोवाळ मारतात. तांकां एकदां उतर दिल्लें की तांकां सगळ्यांक रेग्युलरायज करतले म्हणून. कितें जालें तांचें? ते गोंयकार न्ही, ते मतां तुमकां मारचे ना. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता जे 15 वर्सां काम करतात पॅरा टिचर म्हणून तांकां सॅलरी कितें मेळटा? आज 7th पे दुसऱ्यांक मेळटा. पूण पॅरा टिचरांचें तुमकां पडूंकूच ना. 2016 वोकेशनल टिचरांक प्रॉमीस केल्लें की ते रेग्युलरायज जातले म्हणून. नोव्हेंबर 2016 एक कॅबिनेट डिसिजन घेतिल्लें BJPच्याच सरकारान. टील डेट ते रेग्युलरायज जावंक ना. स्पीकर सर, हातूंतल्यान हांव वतां सिवील एविएशनाचेर. सिवील एविएशनाचेर ओदर बाब लुईजीन फालेरान इशू काडलो दाबोली एअरपोर्टाचो की दाबोली एअरपोर्टान गोंयकार आशिल्ले ते दिश्टीच पडना म्हणून. गोंयकारूच ना म्हणून थंय. थोडे म्हयन्या पयलीं गेल्या वर्सा बाब प्रताप सिंग राणेन एक ऑब्जर्वेशन केल्लें लंडनच्या एअरपोर्टार. एक ते पार्ट ऑफ दॅट ऑब्जर्वेशन की लंडनाक चड गोंयकार एअरपोर्टाचेर दिसतात पूण गोंयांत गोंयकार दिसना म्हणून. हें आज सामकें सत्य ठरिल्लें आहा. गोंयांत गोंयचो आमदार कोण हो तो रिजर्व लावंजान बशिल्लो मनीस वळखत ना तुका. टी शर्ट बी आनी घालून आयलो जाल्यार तूं खंयचो आमदार काय म्हणटा ते. हांव एक दीस टी शर्ट घालून गेल्लो. हांव खंयच्यान भायल्यान येतालो, ट्रॅक पॅन्ट आनी टी शर्ट घालून आसलो. तो वळखना तुका, वळखत ना तुका. कित्या खातीर? लंडनाक गेले जाल्यार 10 लोक मेळटले तुका, प्लस बरे भशेन रिसीव करतले. पूण गोंयच्या एअरपोर्टार तुका गोंयकार दिसना. ही आज परिस्थिती जाल्ली आहा जी बाब राणो सांगतालो ते भशेन. आनी हे लोकांक तुमी एकोमोडेट करपाची गरज आहा. आज एश्युरन्स तुमी दिवंक जाय. हांगा जायना मोपा दितले म्हणून. मोपा म्हणून ते कितें गोंयकार न्ही, तेय गोंयकारूच. आतां मोपान कितें जालां? स्पीकर सर, मोपान जे लँड एक्विजिशन चल्लां, जे तुमी एक कनेक्शन टू मोपा रोड जो कनेक्शन आशिल्लो ते करपाकूच विसरलेले. ते हांवें पॉयंट आवट केल्लें ते टायमार. मनोहर पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना. 14 फॅमिलींक तुमी रिहॅबिलिटेट केली. मोपाच्यान कासरवाणे म्हणटा ते 38,000 स्क्वेअर मिटर ते 14 फॅमिली खातीर जमीन एक्वायर केली. ते 14 फॅमिलीची जमीन कितली गेली? 6,64,000 स्क्वेअर मिटर. सो 6,64,000 तांचे कडच्यान घेतले आनी तांकां दिले 38,000. तांचे आशिल्लें काजू प्लांटेशन, ते काजू प्लांटेशन कावर केलें. तांकां घरां दिलीं 2 रुमांची. तिसरो रूम बांदपाक गेले जाल्यार सरकार तांकां आडायता. पूण जो कोण लायसन्स घेत ना ताका बांदूंक तुमी दितात. स्पीकर सर, हे एक फॅमिलीक 8 रुमांची घरां आशिल्लीं पयलीं, हे 14 फॅमिली. पूण तांकां ते दिनात ते आतां. तांकां ते 2 रुमान राव म्हणटात गुडान 100 स्क्वेअर मिटराच्या घरान. स्पीकर सर, हे लोक मोपा म्हणटा थंय तांणी लायव्हलीहूड केलां. सामकें शासनांक ते थंय जन्मलेल्यान तांणी थंय वयर जाल्ले. पूण तांकां आज फायनान्शियल इश्यूज जाल्या. एक सायडीन मोपान फूल आंध्र प्रदेश भरपाचें आहा. जे भशेन हांव म्हणटा की
लंडनच्या हिथ्रो एअरपोर्टाचेर कोंकणी ही फर्स्ट लँग्वेज नाल्यार सेकंड लँग्वेज आसत, मोपा एअरपोर्टाचेर तेलुगू सेकंड लँग्वेज जावपाची आहा. हिंदी नाल्यार इंग्लीश सोडून मागीर तेलुगू, कित्याक सगळें तेलुगूच जातलें तें. GMR म्हणटा ती तेलुगू कंपनी. आनी जें कितें सायडीन बी आहा तें सगळें तुमी दिल्लें आहा तांकां. तें कांय उरूंक ना दिवपाचें आनी. स्पिकर सर, म्हाका दिसता की गोंयकार जे मोपा सायडीन आहा तांकांय तुमी काबार करूंक सोदतात. म्हजे कडेन एक अशी केस आहा की सरकारान पुलीस घालून रातचे ऊस रोयिल्ले उजो पेटयला आनी ऊस काबार केल्लो आहा. म्हणजे हें सालाजाराच्या टायमार पसून बाब प्रताप सिंग राण्यान ते टायमार आयकूंक नासतलें की स्टँडींग कल्टिवेशन. हांव एग्रीकल्चरिस्ट, ऊस वयर काडपाक इजी न्ही तें, पुलीस घालून उजो घालून तांकां उडयले. म्हणजे हें इतली दादागिरी थंय चलिल्ली आहा. स्पिकर सर, म्हाका दिसता गोंयकारांक एम्प्लॉयेबल हे एअरपोर्टाचेर कशें करप, स्किलिंग जें म्हणून रोहन खंवट्यान म्हणलें, ताजे खातीर तुमची कितें तकली आहा ती म्हाका खबर ना, पूण ती करपाची गरज आहा. हें सोडून स्पिकर सर, हांव वतां आतां हँडीक्राफ्ट्स, टॅक्सटायल्स एंड कॉयर. आतां चवथ आयिल्ली आहा. गणेश आयडल्स म्हणजे गणपतीच्यो मुर्त्यो ज्यो करतात तांकां गेल्या वर्साची सबसिडी वचून दिवंक ना तुमी. आनी तुमी पार्टी कोणी कसली हिंदू पार्टी, गणपतीक वळखना असली हिंदू पार्टी तुमी. म्हाका समजना हें कितें तें. अरे चवथीच्यो मुर्त्यो करपी गणपतीचे आर्टिजन तांकां सबसिडी दिवपाक 1 वर्स लागता, नाजाल्यार दुसरें सगळें तुमचें बरें हालता मरे. स्पिकर सर, लोकल हँडीक्राफ्ट्स हाका बूस्ट करपाक कसलोच इनिशिएटीव तुमचो ना. म्हणटकर अशें दिसता की हें सगळें कोण तरी काश्मिरा कडच्यान हाडपाचें आनी गोंयांत विकपाचें आनी तो गोंयचो हँडीक्राफ्ट जातलो. आज हांव परतो येतां, मेन इश्यू म्हणटा तो एनवायरमेंट. एनवायरमेंटान अशें आसा की ह्या सरकाराचो एनवायरमेंट रिकॉर्ड म्हणटा तो सामको वर्स्ट आहा. इन्क्रीज्ड फॉरेस्ट कवर म्हणून आहा पळय, ती प्युअर टॅक्निकॅलिटी, असो कितें तरी पर्सेंटेज दाखयला, हांगाचें खंयचें मॅनिप्युलेशन. आनी आज टायगर डे आहा. हो टायगर सगळ्यान व्हडली सँक्च्युरी म्हादयची हातून मोल्या परिसरांत. तुमी 1-1.5 लाख झाडां मारपाक परमिशन दिवंक सोदतात आनी खंयचो टायगर आनी येतलो तुमचो? टायगर दिश्टी पडटा ताका तुमी मारूंक सोदतात आनी बरें घालतात ट्विटराचेर टायगर डे वेलकम. अरे कितें कसलें डबल स्टँडर्ड आहे. स्पिकर सर, तुमकां फक्त पडलां म्हणटा तें कोल, मायनिंग, CRZ वायलेशन आनी हे लिनियर प्रोजेक्ट. तुमकां म्हादयच्या इश्यूचेर एक एनवायरमेंटल डिझास्टर रावला आनी म्हादय तुमी सामकी मिसहँडल केल्ली आहा. रिसंट फ्लड्स जे जाल्या हें म्हाका दिसता एक तुमकां वॉर्निंग की तुमी तुमचे दोळे बंद करून रावनाकात. ह्या हातून जे ड्राफ्ट CZMPक तुमी जे भशेन वागले ते म्हाका दिसता इज एरोगन्स and it is absolute lack of concern for the lives and livelihoods of Goan ecology and Goan environment. Speaker sir, अशें दिसता की ह्या एनवायरमेंट आनी हें जें प्रोटेक्टेड युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज जे वेस्टर्न घाट्स आहा, जंय इतल्यो स्पिसीज आहात जी आमची खरी हेरिटेज, जे राखपा खातीर सगळे एनवायरमेंटलिस्ट, गोंयकार, NGO सगळे भायर सरले. सेव मोले म्हणून येदो व्हडलो बोवाळ जाता, पूण ते कांयच तुमच्या सरकाराक पडूंक ना. हांवें 2 दीस जाले कॉलिंग एटेन्शन मोशन मूव केल्लें आहा. हें सेव मोले म्हणटा तो खरो टॉपीक, पूण तो कॉलिंग एटेन्शनान कसो येना हाचेरूच तुमचें कळटा की तुमची निती सारकी ना. तुमी फितूर आहा अडानी आनी जिंडाला कडेन. हे 2 पुंजपती हो सरकार चलयतात. तुमकां एनवायरमेंटाचें पडूंकूच वचूंक ना. स्पिकर सर, आतां हांव येता कलेक्टरेट ऑफ सावथ गोवा. कलेक्टरेट ऑफ सावथ गोवान एक बिल्डींग आहा बाब लेट मातानी साल्दानाच्या नांवान, पूण आतां ती अशी डिलॅपिटेड जाल्ली आहा की ताजेर कसलोच एफर्ट ना मेंटेन करपाक. सो जें एक सावथ गोंयचें लँडमार्क जावंक जाय आशिल्लें तो एक मॉडर्न रुईन जावपाचे लायनीन आहा. You please see the toilets and all, it's all a useless bloody thing. It's a white elephant. I stay next to it.
I'm telling you, it's emerging, going to become a modern ruin. You all want? Huh? Just anything. स्पीकर सर, मंत्री कितलेदा थंय आयले आनी कितलेदा ते सावथ गोवा कलेक्टरेट बिल्डिंगेन भोंवली. तो एक असो जाल्लो आहा की एक परतेंय हांव म्हणटा की वॉट शूड हॅव बीन अ लँडमार्क इज गोईंग टू बिकम अ मॉडर्न रुईन बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ मेंटेनन्स. मेंटेनन्स कोण करता? कितली लिफ्टां आहा, कितली लिफ्टां चलता, कितले टॉयलेट क्लीन आहा? आं खंय केलां रे? केन्ना केलां? काल केलां? काल हांव काल वचूंक ना. स्पीकर सर, कालची खबर दी हांव. आय एम ऑल्सो बिकॉज यू ऑल हॅव लॉक्ड एवरीबडी डावन अंडर कोवीड. Is going on. PWD is doing it. Okay. Work is going on. Work is going on, so I am still relevant what I am talking here. Speaker sir, when there is a will, there is a way. If you have the will, you will have the way. But as of now, it has been neglected till the time you were actually to call this session. Speaker sir, फिशरीजान आमच्या मंत्र्यान जे कितें आपल्यान स्टेप्स घेतल्या, चड करून ट्रॉलर ओनरांचे आयच्या सकाळच्या इश्यून ताणें एक्सप्लेन केल्लें आहा. पूण गोंयचो स्टेपल डायट जो फीश आहा वो सबसिडायज करून गोंयकारांक कसो दिवप, हाजे खातीर म्हाका दिसता चड व्हडलें तुवें फोकस करूंक ना. कित्याक चडूय टायम ना आनी तें जावपाची व्हडली शक्यताय ना. तसो तुमी प्रॅक्टिकल आनी म्हाका दिसता आज टायमली डिझल सबसिडी नुस्तेकारांक पावोवप, एक लॅबॉरेटरी करप त्या एडल्टरेशना खातीर सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट. आमी लॅब स्टार्ट करपा खातीर बाब सुरेश प्रभू हाडून तें लॅब फावंडेशन स्टोन घाल्लो. एवरी SPDA मिटिंगेक बाबाशानाक दिसार हांव सदांच तो इशू रेज करता की आतां ते लॅबाचें कितें जालें काय क्वॉलिटी कंट्रोल ऑफ इंडिया तांचें स्पेसिफिकेशन चेंज जायत आहा ते तांकां चेंज हें आहा तें म्हणून सांगतात, पूण तें लॅब येना. आनी टील दॅट टायम contamination of the food, whether it is fish, whether it is vegetables, that remains open. Speaker sir, हांगाच्यान हांव वता आतां IT चेर. आतां IT इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आसा, इंटरनेट स्पीड कितली आहा हें सगळ्यांक खबर आहा. इंटरनेट स्पीड बरी ना म्हणून आमी आज इतले वेळ उलयल्या. IT इंडस्ट्रीज कितल्यो आहा, TCS, पर्सिस्टंट, स्मार्टलिंक ह्यो वेर्ना आनी थिवी आहा. धाकट्यो सॉफ्टवेअर कंपनीज पणजे मडगांव अश्यो आसा बट विदाउट एनी इन्फ्रास्ट्रक्चर. सो लॅक ऑफ एन एक्सक्लुझीव IT इन्फ्रास्ट्रक्चर. हाजे खातीर एक IT पार्क जावचो म्हणून 2 डिकेड्स म्हळ्यार 20 वर्सां चालू आहा. आतां खूब जाणांनी अशें केलें की एक सेंट्रली located IT infrastructure, plug and play, all services under one roof. हे एंटरप्रेन्युअर पळयतात पूण एट द मोमेंट ते कांय वयर सरना. गव्हर्मेंट उलयता इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर म्हणून तुवें, आनी ह्या इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टराचो इन्फ्रास्ट्रक्चर 2016च्यान डेव्हलपमेंटान चालू आहा बट इज इनकम्प्लीट. हां 85% is ready. 85% is ready. Okay. So government of Goa चिंबेल IT मेगा हब जमीन आयडेंटिफाय जाल्ली, एप्रुवल जाल्लें सिन्स 2014. ताजें कितें जाता काय तें मे हॅव बीन एनीवे. नाव Donapaul IT habitat was a big issue. At that time the panchayat was not taken into confidence and there was an agitation. So what was started was shut down. Now the Donapaul IT habitat, land of almost 1 lakh square meters, 99,900 whatever, is being given to a builder in the name of a convention center at rupees 5 crore per annum. Now the honorable MLA, who is the minister, who is the also has been the resident of that area, will know the value of the land there. If you calculate, here and there you find 1,500 crores worth of a, I don't know whether I should call it a scam. As yet it has not happened. But a scam to be of 1,500 crores. Because you have a GTDC already constructing a convention center in Panjim. The GTDC has planned a new entertainment mega park at Pending. The GMR has mentioned a convention cum exhibition center near Mopa Airport. So still in the name of this convention center,
You have this IT habitat land, which is going as convention center via the PPP model. That CM will Now, answer. what is that? CM will answer that. No, let him answer. But this is the IT habitat I land. know. So it's my duty to raise this here. Tender is floated by PPP. And all the interested 18 buyers, you should know as the MLA of Talegaon, are non-Goans. That was the issue then also. That कोण गोंयकार आहा काय म्हणून. आजून एकलोय गोंयकार ना. So I'm surprised that the people of Talegaon are quiet on this. Speaker sir, conclusion अशें जाता की IT infrastructure जो entrepreneuरांक दिवंक जाय तो आज मेरेन दिवपाक इंडस्ट्रीक स्टार्टअपाक एज्युकेशन सेक्टराक सरकार आज मेरेन फेल जाला. गव्हर्मेंट पॉलिसी व्हडलो इन्व्हेस्टमेंट हाडपाक आज मेरेन फेल जाल्या. गोंयचे इंजिनियरांचो मायग्रेशन चालूच आहा बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ ऑपॉर्च्युनिटी. IT डिपार्टमेंट आनी कॉर्पोरेशन पयशे मोडटा बट इज नॉट एडिंग व्हॅल्यू टू गोवन लायफ्स फॉर मेनी इयर्स. स्पीकर सर, आतां हांव उलयतां तें वॉटर रिसोर्साचेर. वॉटर रिसोर्साचें कितें आसता की बांद जालो ना, नाजाल्यार नाला डिसिल्ट जालो ना, नाजाल्यार नवे इरिगेशन प्रोजेक्ट स्टार्ट केले ना. हे नॉर्मली कंप्लेंट्स असतात आमदारांच्यो. हे खेपे बरें केलां डिसिल्टिंग जें जालां, जें तुवें ऑनलायन डिसिल्टिंग केल्लें, हांवें ऑल्सो पार्टिसिपेटेड इन दॅट. इट हॅज हॅड good effect to an extent that water is being seen to be flowing towards the river Sal. But western bypass भरपाचो जें स्टिल्टाचेर करपाक जाय तें बाब पावसकारांनी मातशें तकलेन दवरुचें. तें कितेंय जावं तें तुमचेर येतलेंच. जे दिसा तुमी वेस्टर्न बायपास भरूंक लागतले, कितलेंय डिसिल्टिंग जावं थंय तुजें फ्लडिंग जातलेंच. आनी हे खेपे जाल्लें आहा. And the NGT has constituted a committee. Why is that committee not visiting? केन्ना गेली रे? No, आमचे रे, आमचे Mungul to Benawali is the major issue. In that stretch, Mungul to Benawali has been the major issue. Chief Minister has been on record giving me an assurance in the House that he will do the work. It couldn't be fitted in that tender. He said, we'll do it out of state funds. This was a promise given to me. And the assurance committee is also not meeting. So I cannot go to the assurance committee also, saying that this has not been fulfilled. But Speaker sir, अशें दिसता कितेंय फॉल्ट WRD डिपार्टमेंटाचे आमच्यान विसरून जाता, पूण म्हादय विसरूंक जायना. कित्याक म्हादय म्हणटा तो आमचो स्वास, आमचो प्राण आनी तुमचे मुख्यमंत्र्याच्या आवयचे परस व्हडली म्हणून. आनी ती म्हादय तुमी सेटींग करून कर्नाटकाच्या हातान दितात. Once upon a time there was a river Madai. This will be in our next online education books. Speaker sir. So, म्हाका अशें दिसता because of political interest, the lifeline of Goa is being gifted to Karnataka. And this is, the Goinkars cannot forgive this sellout. Speaker sir, इलेक्ट्रिसिटीचेर जर उलोवंक गेले जाल्यार ह्या दिसांनी पावर डिबेट जाता, पावर रिबेट जाता. Flavor of the season is power debate. आमच्या हावसान व्हडली डिबेट जायना, पूण भायर डिबेट जाता ताका चड पब्लिसिटी आहा. कित्या खातीर? कित्याक पावर 300 युनिट सवाय जातले, आमी दितले काय ना. WWF म्हणून आसता ते पयलें तुवें रेसलिंग. स्पीकर सर, तो एक मारिल्ले भशेन करता, तो पडिल्ले भशेन करता. कोण एकलो मानना, ओके मारिल्ले भशेन करप आनी दूख लागिल्ले भशेन करप. काय ना, मॉक फायट, मॅच फिक्स्ड फायट, त्या भशेन फायट ही. डिबेट, पावर डिबेट, पावर रिबेट. स्पीकर सर, पावराच्या हातून डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम म्हणटा कंप्लिटली कॉलॅप्स जाल्ले आहा. इंटरप्शन्स आर नॉट ड्यू टू इंटरस्टेट फॉल्ट्स बट ड्यू टू लॅक ऑफ मेंटेनन्स एट लोकल लेवल. मंत्र्यान पसून म्हणिल्लें आहा की आपल्याक फंड्स दिनात म्हणून. स्पीकर सर, स्टाफाक ट्रेनिंग दिनात म्हणून तांचे एक्सिडेंट आनी डेथ जातात. Only major project that you have is the Tanmar line, that too through the Western Ghats. Speaker sir, administrative collapse म्हणटा तें आहा. हे डिपार्टमेंटान जाता आनी जावपाचे लायनीर आसा अशें दिसता. नाजाल्यार चॅक करा कितले सिनियर इंजिनियर रिटायरमेंटाचे वर्जार आहा, कितल्या लोकांक एडिशनल चार्ज आहा, कितल्या जाणांक नेसेसरी एक्सपिरियन्स आहा टू होल्ड दोज पोस्ट. आनी ह्यो वेकन्सी हायर लेवलाच्यो कश्यो भरतले
आनी केन्ना भरतले? हू हॅज द आन्सर? पावर डिबेट ऑर पावर रिबेट? ती आन्सरां मेळची ना आमकां. स्पिकर सर, हें जर सगळें पळयलें, आतां म्युझियम कोणाक लागता? मुखेलमंत्र्याक. तो आमचो स्टेट म्युझियम बाय आलिना खुबदां काडटालें की स्टेट म्युझियम कितें जाता, तो शिफ्ट करता हांगा थंय, तें कितें जालें तें म्युझियमाचें? जाता काय गेलो बुडलो? स्पिकर सर, आनी एक म्युझियम आहा, कृष्णदास शमा गोवा स्टेट लायब्ररी म्हणून. हाका सेंट्रल एअर कंडिशनिंगूच ना, गेले 4 वर्सां जाल्लीं आहा. आनी हें जर ना जाल्यार जे डॉक्युमेंट्स आहात, जे लिटरेचर आहा फ्रॉम मिड 1500s, हें काबार जातलें आनी ताजेर कांयच एक्शन कोण घेना. स्पिकर सर, हे जे पोर्टफोलियो घेतात तेन्ना ताजेर कितें तरी करपाक गरज आसता. उगीच घेवप नासता ते पोर्टफोलियो. लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता गोंयचे सिटिजनाचो रायट प्रोटेक्ट करपाक, एस्पेशली ऑन वेट्स एंड मेजर्स, कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंटान कसलोच मेकॅनिझम तुमचे कडेन आसा असो दिश्टी पडना. स्पिकर सर, स्कूल एज्युकेशनाचेर आमी जेन्ना येतात तेन्ना एक प्रश्न येता. एक पुलिसेक डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशनान सुपरिंटेंडंट ऑफ पुलीस ACP विजिलन्स हाका एक 23/5/2020 म्हणजे एक वर्सभर पयलीं लेटर बरयलें की एक लास्ट पॅराग्राफ जो आहा तितलोच वाचता 4 लायनीचो. Therefore, it is clear that the school bar employee with an intention to defraud the government has submitted fake certificates one after the other, and the appointment of the principal of the school concerned is itself done erroneously. It seems the school is working in tandem with some fake certificate teachers with an intention to misappropriate government funds. Hence, Directorate has initiated process of withdrawal of the above teachers. हे साइन करपी स्पीकर सर तेन्नाची डायरेक्टर एज्युकेशन वंदना राव. दिस इज बाय वर्च्यू ऑफ RTI. हाजेर एक क्वेश्चन घालो म्हजे कलिगान बाब विनोद पालेकरान. हो क्वेश्चन आयलो अनस्टार्ड LAQ 124. हेंच जे तुमकां वाचून दिलां हो क्वेश्चन घालो. क्वेश्चनाचें उत्तर कितें आयलें? सर, द रिप्लाय टू द क्लॉसेस आर डिनायड as per Rule 37(5) of the Rules of Procedure of Conduct and Business of Goa Legislative Assembly. We can't disclose it in public interest. कित्याक खातीर? म्हळ्यार कोणें इश्कॉल घालचें, फेक सर्टिफिकेटांनी इश्कॉल चलोवचें आनी ताजेर आमदाराक इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार मेळना, अशें जावंक शकता? आज प्रताप सिंग राणे आनी बाब रवी नायक मागतात की इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवचें म्हणून इश्कॉलांक. जेन्युइन इश्कॉलां तेंची इतले वर्सां चलयतात, गांवाचे गांव एरियेन चलयतात. ही कितें इश्कॉलां? प्रिंसिपलाची डिग्री फॉर्ज, इश्कॉलांच ना आनी तांकां ग्रांट. आनी केन्ना ग्रांट दितात? स्पीकर सर, 3 इश्कॉलां आहा. हुस्न सहारा इंग्लीश हायस्कूल चिंबेल, हुस्न सहारा इंग्लीश हायस्कूल मडगांव, हुस्न मकील इंग्लीश हायस्कूल बेतोडा. ही तिनूय परमिशनां पॅन्डेमिकाच्या टायमार दिल्ली आहा. ह्या वर्सा academic year 2021-22 ह्या दिसांनी अरे हुस्न मकील इंग्लीश हायस्कूल कासारवाडा बेतोडा पोंडा गोवा. हुस्न मकील. स्पीकर सर, ही परमिशनां घेवपी आनी 5वे आनी 6वे स्टँडर्डाची परमिशनां दिवपी विदाउट फिजिबिलिटी रिपोर्ट बाय ADI ऑफ कन्सर्न तालुका हे घेवपी मनीस काँग्रेसीन आशिल्लो, खूब जाणांचो तो रायट हँड मॅन आसलो. ही ताची इल्लिगॅलिटी भायर आयली, ताणें टाक करून BJPन जॉयन जालो आनी BJPचो स्पोक्समॅन जालो आनी सगळ्यांक गाळी मारपाक लागलो. दिगंबराक गाळी मारता, म्हाका गाळी मारता. सो आमकां तो गाळी मारता म्हणजे तुमकां तो कोता घेता आनी तुमी असले इश्कॉलांक परमिशनां दितात आनी सारक्या इश्कॉलांक दिनात. नवी परमिशनां दितात तांकां तुमी ग्रांट दितात. चोरा कितें ओपोजिशनाक गाळी मारता म्हणून फुकट मेळटा एक कोण पेपरान. ही सगळीं सॅम्पलां चर्चिल म्हणटालो ही सॅम्पलांच म्हणून. ताकाय बी खूब ती सॅम्पलां लागिल्लीं आहा हाजे पयलीं. स्पीकर सर, हे जे मनीस आहात
हांव जे कोण हावजान ना तांचें नांव घेवप सोबना पूण हांव नांव घेना पूण सगळ्यांक खबर आहा कोण ते चड करून मुस्लीम कम्युनिटीचे मडगांवां खबर आहा जी कम्युनिटी नॉर्मली CAAचे खातीर हे पक्षा बरोबर तुमच्या ना पूण ती कम्युनिटी ह्या मनशा खातीर तुमच्या बरोबर आसा अशी तुमकां दिसता स्पीकर सर ही जी दादागिरी चल्ल्या आनी ह्यो ज्यो युनिवर्सिटीच्यान डिग्री हाडटात OPJS युनिवर्सिटी चुरू राजस्थान कालरॉक्स टिचर्स युनिवर्सिटी अहमदाबाद गुजरात टेक्नो ग्लोबल मेघालया युनिवर्सिटी स्वामी विवेकानंद युनिवर्सिटी सागर विक्रम सिम्हापुरी युनिवर्सिटी SN एज्युकेशनल ह्यो अनरिकॉग्नायज्ड युनिवर्सिटींच्यान डिग्री हाडटात मॅन्युफॅक्चर करून प्रिंट करून आनी तुमी एक बील हाडटात आतां युनिवर्सिटी बील म्हाका भंय दिसता असल्यो बी युनिवर्सिटी हाडश्यात ताजेच कडच्यान गोंय विकून काडटाले तुमी सोमतेंच आहा रे नांव तो तुकाय वळखता तो बरो सो स्पीकर सर खूब जाणांनी जे रिक्रूट केल्या हे इल्लिगल सर्टिफिकेटांचेर आहात आनी पुलिसेचेर प्रेशर घालून तांचेर रिपोर्ट घेतिल्लो आहा की हे ना कांय ना म्हणून आनी पुलिसेन एकूच एस्पेक्ट पळोवन तांकां रिपोर्ट दिला आमकां सगळें खबर आहा आनी तुमकां दिसत तुमी पावरान आहा म्हणून तुमकां सगळें हें आहा म्हणून सगळे गोंयकार जाका काळीज आहा ते सांगतात कितें चल्लां तें आनी आमकांय कळटा तें स्पीकर सर हाजेर SIT घालूंक जाय सरकाराची जर नियत निवळ आहा जाल्यार हाजेर SIT घालात आनी हे रिक्रुटमेंट स्कॅन्डल इन्व्हेस्टिगेट करात स्पीकर सर तुमचेच IAS ऑफिसरान आदले एज्युकेशन डायरेक्टरान 23/6/2020 हे रिक्रुटमेंट स्कॅमाचेर विजिलन्साक बरयलेलें आहा आनी हे जर तुमी इन्व्हेस्टिगेट करनात जाल्यार अशें दिसता की जे असले सगळे स्कॅमस्टर जे पयले ओपोजिशनान आशिल्ले ते तुमकां जॉईन जावन ते गंगेन न्हांवून ते निवळ जातात स्पीकर सर म्हाका दिसता की हाजेर अशें दिसता की BJPचो सरकार रिक्रुटमेंट स्कॅमस्टरांक राखूंक सोदता आनी हे हांवूच उलयना हे तुमचे पक्षांतले लोक उलयतात तुमचे मायनॉरिटी सेलान जे लोक आहात तांकां विचारात ते तुमकां बॅकग्रावंड दितले कितें तें कसले मनीस ते आनी फक्त आमकां गाळी मारल्यो म्हणून ते आमी खोपोवन घेवचे ना तातले तातून हांव म्हजी देसायनकाय दवरता हांचें नांव घेनासतना स्पीकर सर तुमी आतां बेल मारल्या हाफ एन आवर बरें ओके सो आतां एकूच म्हाका सांगूंक जाय की ह्यो ज्यो वस्तू आमी रेज केल्या हाजेर म्हाका उत्तर पुजो नाका म्हाका एक्शन जाय म्हाका परते झगडोवपाचें ना सरकारा कडेन हांवें तुमकां पॉयंट आवट केल्लें आहा विथ फिगर्स जाय जाल्यार आय वील प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस आनी एवरीथींग इज नोन टू द पर्सन आनी ही इज देर इन युअर पार्टी बिकॉज ऑफ दीस टू सेव हिमसेल्फ कात राखपा खातीर थंय उडी मारिल्ली आहा सो कात राखून असले मनशांक तुमी घेवन तुमी खंय पावतले तुमकां फुडें अपघात आसाच असले लोकांक घेवन तुमी खंय पयस पावूंक शकना असले लोकांक काँग्रेस घेवन खंय पावली ती काँग्रेसीक खबर आहा ती कितले आशिल्ले ते 23तल्यान 9 जाले गेले फावट तेन्नाच 2012 असलेच लोक आशिल्ले सो हे लोक घेवन हे मॅच फिक्सिंगां करून म्हाका दिसता राजकारण आनी आमचें चड करून एज्युकेशन हातून तरी हें करप्शन हाडूं नाकात स्पीकर सर थँक्यू ऑनरेबल अलिना सल्दाना आमगे नांव मरे No, Alina is there. Okay. मुगे नांव 1 minute, Honorable, 1 minute. Okay, Chachal speak. No, Baba, there's some slight mistake is there. Because Mr. Rane wanted to speak. तुगे हिंगाच कितें मिस्टेक जाता जाय तूं हय देखूनच एज पार्टी जावपा लागले आनी जावच ना तें तो करपी ना रे तो मुगे मनीस मरे एस्कोलर बळ्या गेला ना स्पीकर सर Chachal one man government. Government. म्हज्या नवर उलोवपा जाता कित्याक मरे आयक मुगे पार्टीचेर आयकलो तुजे भाशेन 7-8 जाणां तुमी 5 जायच म्हाका पळय 5 जाय स्पीकर सर आज जी डिमांड्स पळय आहा तेजे थोडीशी म्हाका
डिस्कशन करपाक जाय आसलें. पयलो म्हणटा तो डिमांड एड्युकेशन. डिमांड नंबर 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 56, 84 सिव्हिल एव्हिएशन म्हणटा. जे एड्युकेशनाचे स्पिकर सर, म्हाका एक पॉयंट उलोवपाक जाय म्हणटा सारको. आमची विलेजीन कितें जाता, एक हायस्कूल आहा. त्या हायस्कुलांत टिचऱ्यो सेम, बुक सेम, एड्युकेशन सेम. पूण प्रॉब्लेम कितें जाल्लें आहा, जेन्ना इस्कुलाचो टायम येयलो एंट्री जावपाक, एडमिशना लागून आमकां लोक येवन सारको सतायता. म्हणजे कितें आसता, मारगांव शारांत जी इस्कॉल पळय आहाय, जावं मानव विकास, प्रेसिडेंशन, लॉयला आनी फातिमा, ह्या इस्कुलांनी सगळे सावथाचो लोक थंयसर धांवपाक वता. आतां कारण कितें आहा स्पिकर सर हिंगा? हें कारण म्हणजे अशें आहा, मुगेल विलेजीन जेन्ना इस्कॉल आहा सेंट मेरीज हायस्कूल, थिंगा मुगेलो हालीं विलेजीचो लोक तेमगेले भुरगे आसता. पूण टिचर सेम, बूक सेम, शिकोवप सेम, कॉम्पिटिशन जायना अशें एक पेरंट्सां मदें तकल्यां वयता. जेन्ना मारगांव शार पळय म्हणटा, थंयसर खूब भाशेचो लोक रावता. कोण नेवी रायले, मिलिटरी रायले, पायलट रायले, फुचफुचो लोक येवन थिंगा मारगांव शार आहा. म्हणटकूच थिंगा कॉम्पिटिशन जाता. आनी हेका लागून आज जे एडमिशन टायमाचेर पळय, जे सावथाचे जावं पणजे देखून आहाय तेंगा, पणजेच्यान पणजे सिटी आहाय दिसलां डिमांड चड जाता. पूण आमी एक आवयन बाबान चिंतपा जाय, KG सावन 4थाक तरी इस्कॉल आपल्यागे तरी विलेजीन शिकलो भुरगो चेडो जावं चेडू, उपरांत तरी मुखार वयता तेन्ना डिफरंट. पूण हें तें जायना. आतां दुसरो पॉयंट स्पिकर सर, एक पार्ट टायम इंस्ट्रक्टर अंडर गोवा समग्र शिक्षा हेजेरी जायतीं भुरगीं, म्हज्या म्हणटा चड भुरगीं सारकीं तांकां टेम्पररी घेयली टिचऱ्यो. म्हणजे ती सगळीं डबल ग्रेज्युएट मास्टर शिकलोलीं. तांकां ओन्ली स्पेशल सब्जेक्ट घेवपाक असो इंस्ट्रक्टर म्हणून तांकां घेतली. आनी ती Honorable ministers, you all can go out and speak. तेंच घुसपायताय मरे तुमी. आनी काबराला चड संवय घुसपापाची. स्पिकर सर, ಇದು प्रॉब्लेम कितें जाला, ह्यो पळय टिचरी आहाय, ती ड्युटी कोताय 7 AM to 1:45 PM. पगार कितले? 15,000 ते 16,000. आतां टेम्पररी आहाय. थोड्यांक 40 वर्सां जालीं, थोड्यांक 30 वर्सां जालीं. म्हणजे आतां ती हाल्या रिटायर्ड जावपा हे पावतली. कित्याक फिक्स करप ना? कितें कारण तेजें? कितें प्रॉब्लेम आहा? जेन्ना जी ग्रेज्युएट जाल्ली भुरगीं, डबल ग्रेज्युएट जाल्ली, मास्टर केल्ली भुरगीं, जर तरी सेम सब्जेक्ट दुसरे पट टिचरी फिक्स आहा ती चलयता, ती कितली घेता? म्हयन्याक
70,000 आता 70,000 आनी 16,000 खंय पळय स्पिकर सर कित्याक लागून ह्या लोकांक त्रास करप जात जाल्यार हांव मागता एड्युकेशन मिनिस्टरा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन हाका ताबडतोब फिक्स करपाक हे तेंगली फामील आहा तेंगलो संवसार आहा ताका लागून ह्या 2 पॉयंटाचेर म्हगेले एड्युकेशनाचेर हांव खबर करता कित्याक कितें इम्पोर्टंट आहा तें उलयता सगळें तेंचे उलोवपाक जायना स्पिकर सर आतां हे छाटल्यान डिमांड नंबर सिव्हील एविएशनाचेर म्हाका 2 पॉयंट सांगपाक जाय कित्याक म्हज्या लिस्टान आदले चीफ मिनिस्टर नायिले आमदार रुजीन फाळेरान पॉयंट हाडलो एअरपोर्टाचो दाबोली एअरपोर्ट 96 हो चर्चेल जालें हांव सावथ गोवा लोकसभा म्हूण इलेक्शन सेंट्रलाक गेलो म्हाका रस्तो बी क्वेश्चना बी म्हणलो जाय जाणी पूण रस्ते कळ्ळे म्हाका तेन्ना आख्या रिकॉर्ड काडपा जाता दाबोली एअरपोर्टाचो सगळे गोंयकार आसले एकलो देखून येयलो जाल्यार मागीर थिंगा इंक्वायर आसताली टोटल गोंयकार आखो एअरपोर्ट हे बायल आसना उपरांत हांव 2004 परतो लोकसभा गेलो तेन्नाय थोडेशे वयले आहाय पूण गोंयकार आसले पूण आतां जो म्हगेलो कालीक रुजीन फाळेरान पॉयंट हाडा गोंयकार एकलो दिसता पळय थिंगा कितें चल्लें मागता 3 जे MP आहा राज्यसभा दोगूय लोकसभा हेमी ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आमी गोंयांक गोंयच एअरपोर्ट आनी गोंयकार तरी ना हे सोंपतले हांव जाणा मुखेलमंत्री गोंयकारांक लागून गोंयकारांक चड भितर घालपाक जावं हॉटेलांनी जावं खंयचे कडेन आवरता सो एअरपोर्टाकूय घालपाक तुमचे 2 MP आहा तुमगे सरकाराचे 1 MP काँग्रेस सरकार आहा तिगांयनी एकठांय जावन हे एअरपोर्टाचेर तेमी जाग्यार घालपाक गोंयकारांक थिंगसर दिवपाक हाडपाक कोणाक लागून म्हळें आपण गेलो तुम कोण आयका म्हणून आतां तुम कोण आयका म्हणून चल जाल्यार मनशाक कितें जावपाचें कित्याक तेच मग गुन्यांव करूं जायना त्या भायर न्याय येयलाय तें खंय खबर कोण कितें तो बरो पोजिशनाचेर गेला मातशें म्हणटा ते साप कोण आय नाजाल्यार कोण आहा म्हणटा तेका बिस्तच एक सवाल बी घ्यायला मातशें आहा स्पिकर सर 2007 हांव आनी आमगेलें सरकार म्हणजे NCP न्हू काँग्रेस सरकार रुलींग आसलो दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर चेचर आलेम हांव PWD मिनिस्टर पूण तेन्ना हांव आमदार नावेली बेलावली न्हू नावेली आनी स्पिकर सर नावेली पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा ती तेन्ना नावेली वार्का ओर्ली कार्मोना कावेलोसी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी ते भाशेन आसली आनी तेमगेलें एक सपन आशिल्लें की खूब वर्सां तो लोक झगडटालो कितलीं वर्सां आमकां 3 ब्रिज जाय ब्रिज्यो एक म्हणटा ती आसल नासन कावेलोसी दुसरी म्हणटा ती तेलावलीसान वार्का तिगो चर्च आनी तिसरी पळय म्हणटा सिंकेटीसन बेनावली ही सपनां खूब वर्सां आसली जेन्ना हांव PWD मिनिस्टर जालो तेन्ना हांवें चिंतलें सायबा हे ब्रिजांक घेवन हांव वयर वयतलो
आनी हांव चीफ मिनिस्टर सांगून प्रपोजल घेवन वयर गेलो. ताबडतोब तिनूय ब्रिजो सँक्शन केल्यो. आसोल ना तो कावेलोसी 32 स्पॅन ब्रिज व्हडली. मागीर तेलावली वार्का सुमराची आनी धाकटी मुट्टी शिंकेटी बेनावली. स्पिकर सर, आसोल ना ती कावेलोसी ब्रिज कोता आसतना कोण एकल्यान आडकूळ हाडूं ना. लोक हॅपी जालो सारको ब्रिज जाता म्हणून. आनी इतली स्मुथली ती ब्रिज हांवें तेन्ना तयार केली. आज आख्खोच तूं पासून स्पिकर सर तूं पासून काणकोण सावन त्या आडीन ब्रिजी वयल्यान जायते पाट येता. आज आख्खो गोंयचो लोक सारको बेस्ट म्हणटा. उपरांत स्पिकर सर हांव दुसरी ब्रिज करपाक गेलो. तेलावली टू वार्का हे ब्रिजी कडेन हे हावजांत लास्ट टायम बिफोर मी हे हावजांत मिनिस्टर जावन गेला. आवेळतान फुटतात. तेगेलो भाव शुबट म्हणटा तेणें आनी एक बरो तो ग्रूप करून येयलो आनी तेलावली ब्रिजी कडेन सारकी बोवाळ मारली. बोब मारूं लागले नात म्हणून. पूण तेलावलीचे सरपंच इश्टिवन आनी तेगेले पंच तेंगेलो लोक स्ट्रॉंग रावलो की ब्रिज आमकां जाय. वार्चीचो लोक स्ट्रॉंग रावलो ब्रिज आमकां जाय. आनी ब्रिज हांवें ह्यो पळय पास केल्याय त्यो गोंयच्या गव्हर्मेंटाक जेन्ना न्हू एनवायरमेंटांतल्यान पास केल्याय. सगल्यो ताका फॅसिलिटी केल्यो. उपरांत ती ब्रिज तयार जाली. ती तयार जाली. आतां सिकेडीची ब्रिज चालू आसली. हांव सरकारांत ना जालो. तुमगेलो BJPचो सरकार येयलो आनी BJPच्या सरकाराचेर कितें पळय कोण येयलो कितें जालें तें हांव म्हाका उलोवपाक नाका. येयलो सरकार आनी त्या टायमाचेर संपलोलो भाव एक्स चीफ मिनिस्टर डिफेन्स मिनिस्टर रावी नायक चीफ मिनिस्टर आसलो. आनी तेन्ना बाणावलीचो आमदार कायतो म्हूण येयल्लो आनी नावेलीचो आमदार आवेळतान फुटतात. आतां बाणावलीचो आमदार कायतो पळय म्हणटा तेज तकल्यान कांय ना. MLA जावपाचें दिसता तें कांय ना तेणें. तो जालो हाडलो लोकांक हाडलो जालो. पूण हो पळय नाहिले पळय आमदार आसलो तो मिनिस्टर जालो तुज्या डिपार्टमेंट. हेम दोगांयनी चीफ मिनिस्टराक लायलो मस्को. सो आमी तुका सपोर्ट कोताय आनी ही ब्रिज बंद दवरी. ही ब्रिज बंद दवरी. आतां हेजें कारण कित्याक लागून ती ब्रिज बंद दवरली ती म्हाका आज कळटा. तुमकां आज हांवें सांगूं येना. म्हाका खबर नासलो ही पयलीं कित्याक लागून ही ब्रिज बंद दवरली ती. तेमी चीफ मिनिस्टर सांगलें संपलेलें. डिफेन्स मिनिस्टर आसलो तो पारीकाराक आनी तेणें कितें सांगलें ही ब्रिज होल्डून दवरली. सस्पेंड केली म्हणजे होल्डून दवरली. आनी मागीर म्हणून लागलो ही ब्रिज जी मोटरबायकल वचपाची हालीं मोटरसायकल वचपाक करया म्हणून लागलो. स्पिकर सर चर्चिल लाले मांपा म्हणटा तो एक बरे फॅमिलींत येयल्लो मनीस हांव. म्हाका एक वडील रिस्पेक्ट म्हणटा तो सजमता. जेन्ना आमगेलो इंडियेचो डिफेन्स मिनिस्टर संपलोलो भाव पारीकार प्लस गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हाका जायत लोकांनी सांगलें कोर्टांत वच. हांव तरी कोर्टांत गेला. लज जावपाची. कित्याक लज जावपाची
जो ब्रिज पास जाल्लो तो गोंयच्या गोवोरमेंटाको पास जावना तो गोंयच्या गोवोरमेंटान मागीर एक्सेप्ट केलो तो ब्रिज पास जाल्लो तो सेंट्रल गोवोरमेंटान पास केल्लो आनी तो सेंट्रल गोवोरमेंटान पास कोत्रीच ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्ल्यो आहा एनवायरमेंट बी सगळे क्लियर जाले आहा फॉरेस्ट बरें सगळे क्लियर पूण तेणें पावराचेर आपल्याले बंद दवरली हांव कोर्टाक कितें गेलो ना कोर्टान तर गेलो जायत येदोळ डिफेन्स मिनिस्टर येदोळो चीफ मिनिस्टर कोर्टान वचचें पडटालें म्हाका वयलो म्हूण कांय ना हांवें देवाको सोडा म्हाका कितू पाड विला कितू पाड हाडा देव हांव कितलो जाणा आनी आमचे बारा देव आहा आनी लोक आहा ज्या टायमाचेर ही बंद दवरली आनी हांव जेन्ना परत एलेक्ट जालो बेनावळीचो आमदार म्हूण तेन्ना बाळेलीचे लोक सरपंच बी सगळे येयले आमी एकूच सपन आसलें तें बंद जालो आहा तें डब्ल्यूसीन बंद केलां ती चालू करी ती कोण करी त्या भायर तेलावलीचे लोक येयलो हे हावजांत हांवें स्टार्टींग सावन रेज केली ना आमचो चीफ मिनिस्टर प्रेझेंट चीफ मिनिस्टर डायनामीक चीफ मिनिस्टर तो तेणी आयकिल्लें म्हगे मागणी आनी ब्रीज पोत्ती तेजो एस्टिमेट करून सँक्शन केली आमगेलो PW मिनिस्टर पावसकारान टेंडर दिलो टेंडर केलो एक आसमास म्हूण तेका तो पडला म्हणजे ते ब्रीज जालो आहा पूण टेंडर करता आसतना मात कितें जालां टेंडर करता आसतना मातशें लो एजीर पयलीं तो एजीर गेले तेमी तो आतां कितें आहा तुगे हें खूंय चललां हें खूंय पावलां लोखंड बोकंड खूंय पावलां पूण तितून येयलो एकलो कोण जाल्यार एकलो येयलो आनी तो टेंडर तेका पडलो कालच्या दिसाक वो 4 दीस फुडें तो नावेलीच्यान गेलो कॉन्ट्रॅक्टर काम करपाक जाल्यार थिंगा शुबट फुडतात दोग तीग जावन भुरग्यांक घेवन येवन म्हणजे तो हांवें फुडटा भाव पयलीं मिनिस्टर तो येयला आनी सदां तुका करूं मेळना तो बाळ कॉन्ट्रॅक्टर दिलो मुगे थिंगा सगळे बाळालेचे येयले तो म्हळ्यार पुलीन स्टार्ट करी आमचो एक जाते हांव कळ्ळें त्या दीस चोवपाक गेलो स्पिकर सर कित्याक लागून आडायताय कितें आहा तो थिंगा एनवायरमेंट मिनिस्टर सांगूं सोदता हें पळय एनवायरमेंट मिनिस्टर जालां बाय जेनिफर काम करपाक सारकें हुशार आतां बाब विजय सांगतालो तें रॉंग विजय एक सांगतालो तें रॉंग कित्याक कलेक्टरा हॉरेंच विजय सांगत ते एकाडी सारके आसले टॉयलेट सारके काबार जाल्ले हिंगा ह्या हावजांत हांवें बॉम्ब मारली पूण तेणें रोखडें एक्शन घेयलां काम कमेस केलां ते टॉयलेट वचपाक जाय थिंगा बॉड रे हे तुगे मराठी न्हू कोंकणी आयक बस ए आय डोंट वॉन्ट टू स्टॉप या बोवाळ हें कितें मराठी रे रे पावसांत तुळायता पयसा जाला फुटा स्पिकर सर जेन्ना हांव थिंग गेले हरी शिंकेटी कितुले ओगोर आसले नुस्त्या करपाचे मीठ काडपाक ओगोर आसले शेतां आसलीं स्पिकर सर एटलिस्ट म्हाका दिसता 4 ते 5 करोड मोडून पयशे मोडून ओगोर सगळे पुरोवन मेकळी केल्या मरे स्पिकर सर तूं पळोवपाक गेलो जायत 17A TCP एक्ट फॉर लँड फिलिंग म्हाका जाण जावपाक जाय शिंकेटी गांव
सिकेटीचे ओगोर, सिकेटीची शेतां, एक ओगोर न्हू, 2 ओगोर न्हू, जे मीठ कापाचें ओगोर, तुज गुन्यांना बाय तूं आतां येयलां. पूण हे ते टायमाचेर जे चीफ मिनिस्टर पारीकर आहा त्या टायमाचेर हे कितकोन पुरयले, कोण एनओसी दिल्या, एनवायरमेंटान दिल्या, TCBन दिल्या, CRDन दिल्या, म्हाका चोवपा जाय. स्पिकर सर, कितें लुटात जाय, लुटप कितलें. पयलो आमदार जावन हांव जायलो, मिनिस्टर जायलो, म्हज्यान शेतां एक पेट्रोल पंप गायलो, बऱ्या. पेट्रोल पंप घालता बरा. सगळीं शेतां पुरोवन, ओगोर पुरोवन, सिकेटी गांव केलो मरे शेताली ती सर ओगोर. ही बिस्गास क्रायम, ही व्हडली क्रायम. हांव मागोता एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन, हांव मागोता चीफ मिनिस्टरा कडेन, हांव मागोता हे हावसा कडेन, हेजेर ताबडतोब इन्क्वायरी जावपा जाय. निलेश काब्राल, तुम्ही आसन गांव काबार कर दिले. तुम्ही केस टू केस सुटकेस कोताय. हे म्हाका तुका म्हणा, तुका म्हणा, पट आवडना. ना पट आवड जायना प्लीज. उलयता स्पीकर सर. हांव तुका म्हणा, क्रॉस टॉकिंग करता म्हणटा हांव स्पीकर तुका म्हणा. स्पीकर सर, दिस हॅज टू बी विड्रॉन स्पीकर सर. ही इज टेकन माय नेम आनी कितें कितें उलयता स्पीकर सर. तेजें नांव केल्लें ओके. हांव म्हणटा स्पीकर सर, तुम्ही रुलींग दिलं ना, उडन म्हाका रुलींग विड्रॉइंग. पूण हांव म्हणटा आजुनूय हांव काब्राल म्हणा, हांव एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणा, हांव कोणाको म्हणा, पूण टेस्ट जाल्लो आहा थोडे कडेन सुटकेस टू केस आनी हेजेर जायते कडेन उलटी जाल्ली आहा. हांव म्हणा खंयच्या मिनिस्टरान केलो प्लीज. कित्याक ब्युरोक्रेट्स आहाय ते मिनिस्टरान व्हड जाले. स्पीकर सर, हाल्यां ताबडतोब तर येता, एसेंब्ली जातली येता, हांव दाखयता तुमकां. अरे हांव त्या ओगरां वचोन नुस्त्या मारपी, त्या ओगरांक सुंगटां कुताले, त्या ओगरांक थोडीफार मीठ काडले, ओगोर जाय सगळे ओगोर पुरोवन इतले आखे पुरोवन गांव गेलो मरे. आनी हो हांव नको. नावेली MLA आहा तो लुजीन फालेर, हो नावेलीचो MLA पळय आहा लुजीन फालेरू, आदलो चीफ मिनिस्टरू, होय कित्याक ओगराल कोणा मातलो. हांव नको. होय कित्याक बागा आहा जाल्यार ना जाल्यार कितें आसतलो हांव तर. You can't take the MLA's names when they are not present in the house. You are senior most. You cannot take the names when the MLA is not in the house. नावेली MLA कोण? Whoever may be, he is not in the house. नावेली MLA, ओके. तो मागीर सोद तो कोण हांव नांव काड. हांव काडा नावेली MLA. तो आसतना एश केस जालें. म्हज्या दोळे आसून दोळे दाबिले, तोंड आसून तोंड बंद केलें, कान आसून बेरेलो. स्पीकर सर, दीस इज अ सिरियस मॅटर, व्हेरी सिरियस मॅटर. आनी हेका लागून मुसता ही ब्रीज सोंपलेले चीफ मिनिस्टराक तेमी बंद करून लायली. आज कळ्ळें म्हाका. हांव म्हणटा ब्रीज कोण बंद कोता आनी कसो कामां बंद कोता. मागोता हावजाको मागोता, चीफ मिनिस्टराको मागोता, ही ब्रीज चालू जाता. म्हाका तिसोर कोणूय तो त्रास कोता, आय नीड पुलीस प्रोटेक्शन. हांव कोणूय जावं तो केदोच, हांव वगैरे रावपाचो ना. कित्याक लोकांक ती ब्रीज जाय. ब्रीज म्हळ्यार एक हात्यार मरे. ब्रीज म्हळ्यार हात्यार. आतां हाटले सांचो येया तुमी, पावस पळो कितले बुडले, लोकांक ब्रीज मोळी, कितू त्रास जाले. सो ब्रीज पळय म्हणटा ती हे कामां लागून मुस्ता तेजेर ऑब्जेक्ट कोताले. आनी हांव चड उपकारी प्रेझेंट मुखेलमंत्र्याचो, डॉक्टर प्रमोद सावंताचो आनी हे हावजाचो. कित्याक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करून ही ब्रीज म्हाका पोत्तू टेंडर करून
आज तेच काम कोमेसात PWCचेर स्पिकर सर रस्ते खूब केल्या आनी जावपाचे आहा पूण एक प्रॉब्लेम आहा सिवरेज जी पळय चलता कोलवा आनीक कोलवा आख्या गांवांत दुसरे कडेन सातोरस जाली दोग मनशान टेंडर दिता सातोरस जाली चौक 5 जाण येताय टुकू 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 कोताय आज सातोरस जाली रस्त्यान लोकांक वचपाक त्रास जाताय स्पीकर सर लोकांक नो डिस्टर्ब प्लीज नो डिस्टर्ब मायगो जाले स्पीकर सर आज कोलवा पळय म्हणटा ती आयकॉनीक बीच म्हणून फाटल्या दिसांनी टुरिझम मिनिस्टर सारको खळखळीत थिंगा आवाज केलो आनी सारक्या ताणें टुरिझमाचेर थिंगा डेवलप केला आज वेळेर वचपाक लोकांक आतां टायम लोकांलो वेळेर वचपाक लोकांक रस्तो ना रस्त्याचे त्रास जाता सारके आडको जाता नागशोर जाता पुलिशींग प्रॉब्लेम ही सेवरेज केन्ना तयार जातली आनी केदोना थिंगा हॉट मिक्स जातलो हें म्हाका जाण जावपा जाय हावजांत कित्याक हॉट मिक्स रस्तो PW मिनिस्टरान ऑलरेडी सॅंक्शन करून दवरला पूण जेन्ना सिवरेज तरी काय ना सो ती पायपलायन जेन्ना ती तुमी उदकान घालून गेलो ती काळटी ती तरी तयार कर जायना त्याक तुमी ऑर्डर दिवपाक करपा बेगीन ऑर्डर दिल्लो हांवें हेणें कोण तो तुगेलो सीन ही बेगीन सिवरेज जाल जाल्यार म्हाका तो रस्तो हॉट मिक्स करून येळ खरेंच आयकॉनीक बीच म्हूण दाखोवपा जाय लोकांक आनी लोकांक जे लोकांले बिजनेस आहा ते बिजनेस जायना कित्याक लोक त्या रस्त्या लागून येवपाक त्रास करता कित्याक बेल मारले बॉल बेल कित्याक मारले डिस्टर्ब 27 minutes. पयर स्पिकर काय उलयला मरे 27 minutes. I'll give another 3 minutes. हे सिवरेजीचेर पळय म्हणटा तुज्या गेल्यार एकल्याको 3 पोजिशन आहाय एकल्याको 3 पोजिशन दिल्यार एकलो आहा तो 3 पोजिशन कितें करून दिलो आहाय थंय हांव एको मनीस CGM चीफ जनरल मॅनेजर मागीर तो MD मॅनेजिंग डायरेक्टर मागीर तो पोजिशन लायक एडिशनल चार्ज दिले ताका PWची एक मनीस तरी ह्या सगळ्यांक चलयता काम कितें करून जातालें मिस्टर साहेब हेजें मातशें लक्ष द एक मनशाको आख्खी चार्ज दिता तुला 3 आनी मनीस नाय काय म्हणटा हांव आनी मनीस घे मरे बाबा लोकांक काम जावपा जाय 7 वर्स जालीं आमगे आतां टॉम काप जावपाक जालो चीफ मिनिस्टर मागता बेगीन केन्ना खंय इनॉग्रेशन करपाचें सो तुमी तें काम करपा जाय बेगीन ताबडतोब तुमी तरी हें काम करून दिल्या रोखडो तर रस्तो बेस्ट करून वतात चीफ मिनिस्टर थिंगा हें करपाक तुमकां बऱ्या पडटलें स्पिकर सर आतां हेजे हाडल्यार तूं हेमाल म्हूण आनी उलोवपा आसलो हेजेर म्हळ्यार तूं हेमाल म्हूण दुसरो हेजेर वयता दुसऱ्या पटोलेर वयता आनी कसो आहा काय बरो आहा तो स्पिकर सर फिशरी आंध्राजी दाबल्याडी आहा स्पिकर सर दाबल्याडी पळय आहा मिनिस्टर पळय आहा माय फ्रेंड फिलिप नेरी रॉड्रिगीस हो मिनिस्टर सारको रेव्हेन्यू मिनिस्टर भाशेन कितें दाबल्याडी मिनिस्टर येयला रेव्हेन्यू मिनिस्टर पड काम करता ते भाशेन तो विसार फास्ट काम करता आज दाबल्याडीचेर पळय ताणें काम केलां मुगेल तरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाक नाका कोलवा एक क्रीक आसलो हांव तेजो ल्हान 10 वर्सांचो 10 वर्सां 14 वर्सां आसता हांव तेन्ना एक इलेक्शन जालें खंय बाणाले जाक्षिकेर आनीक लिमालयत हांव
तो सुर्या बसलो आनी जक्षीर हेका हाताक हांव ते सुर्या वचून आयलो पोस्टर बी मारपाक पोस्टर मारल्यार 10 रुपया मेळटाले आमकां आनी पोस्टर मारले की ना मागीर ते क्रिकां वचून आमी नुस्त्या धरप ते क्रिकान गेले उदक बी न्हावपाक थिंगा नुस्त्या बी मेळटालें आज तो क्रीक तरी चल जायत पांय घाल्यार कसोता इतलो ते क्रीक फेल जालो हे हावजांत हांवें हाडून आमचो दाबल्याडी मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरान सँक्शन केलो आज हाल्या हें जातरी कोणाच्यानी चोवपा जाता जो कॉन्ट्रॅक्टर पळय दिला त्याने इतलें फास्ट काम केलां काम कंप्लीट जालें ना आनी लोक सगळो खुशाल कित्याक ती एक ओत ज्या खोलीच्या गांवांत आसलोली ती सारकी आतां तयार जाता तेजे वयल्यान झाड घालपाक कांय गाणं जावपाक ते भायर सगळो प्लॅनिंग दाबल्याटी मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरान केला स्पीकर सर Yeah, already half an hour. अरे मग काय झालं मरे See, Churchill, already half an hour I gave you. आणि Half an hour I gave you. 10 मिनिटं दी 10 और आता और गेल मरे काजी पळोवन राहील ते आमी No, come on, Churchill, finish. डिप्टी स्पीकर साहेब तूं चेयल्या म्हणून त्रास कोया म्हाका कित्याक त्रास कोण रे बाबा काल देडा गेलाय म्हणते स्पीकर सर फिशरी पळय हा फिशरी एक बेळावली कॉन्स्टिट्युएन्सीत जाय वर्सां आदीं एक प्रॉन्स हेचेरी म्हणून आयली खूब वर्सां आदीं हांव तेजो MLA बी ना MLA हांवें केल्लो तो मनीस तो आहलो मंत्रूज म्हणटच तिका ती एक पळय घायली न्हू तेजे पांय पयले आनी दोयऱ्यांक आयले आनी दोयऱ्यान तिंगा ते सगळे ट्रेडिशनल सगळे हे ते रांपोणीदार रांपण दवरली की ना ती पिंजताली रांपण दवरली पिंजताली ताबडतोब हांव पळय हे हावजां येयलो आनी त्या टायमाचेर मरे आमी कितें केलां एक गव्हर्मेंट केलो PDF कितें बाय लोकांक म्हाजे लागकेली देवा हेणी आनी हांव जालो चीफ मिनिस्टर उपरांत हांवें चोपडेकार म्हण आसलो आयज ना तो आनी बांदेकार तोय बरयना हे चोपडेकाराक फिशरी दिली हे कांय सांगून तें पायप काडले तिंगाचे आनी लोक तिंगा हॅपी जालो पूण ही हेचेरी पळय आहा ती बंद पळय कितली वर्सां जाली एक 5 वर्स फुडें जो थिंगा कायतो म्हूण पळय MLA जाला तेणे मुखेलमंत्री पळय आमच्या ना पारीकारा व्हरोन सुंज्या ते हितूंक मरे हेचेरी नाचिल्ली मरे सुंज्या हांव थितूंक जाय हेचेरी तूं हेचेरी उदक नाताय अरे हेचेरी सुंगटांची सुंज्या हांव थितूंक उदक आयले स्पीकर सर हांव मागोतां मुगेले फिशर मिनिस्टरा कडेन जे हांव आयकत ते प्रमाणे तुमी एक थिंगा फीश क्लास एक्वेरियम तयार करपाक जाय म्हणून हांव हॅपी तो तरी फीश क्लास वर्ल्ड क्लास तर एक्वेरियम तर ती कोताय जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें आख्या संवसाराचो ट्युरिस्ट येतलो आनी सरकाराकूय खूब बेनिफीट जातलो ताबडतोब इनिशिएटीव घे केशें तरी कोर कित्याक तो जागो दिसता तेजे भाशेन मागोता फिशर मिनिस्टराक जेन्ना सिजन आतां स्टार्ट जाता जायते कडेन आडकोळी आहा तुजे बरें सकाळ येयल्ले थोड्यांनी लोकां आमगेले ट्रॉलारू नाराले फिशरमॅन रस्ते बी बंद केलो आहा ते उगडून बरे भाशेन फिशींग चालू जावपाक आनी हांव मागोतां हावजांत मुखेलमंत्र्या कडेन PW मिनिस्टरा कडेन जो पळय ब्रीज चालू जाता तो बंद पडपाक जायना म्हाका तुमगेलो आदार जाय पुलीस प्रोटेक्शन जाय देव बरें करूं Honorable MLA Alina.
हिंग नांव आहा रांदलें ना How's your time is not now. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions listed for today. Speaker, sir, speaking on demand number 21, Public Works. Speaker, sir, I wish to bring to the attention of the government that the people of Kortali village have been suffering for the last 3 to 4 years now due to the ongoing construction work of the Zuari Bridge by DBL. Speaker, sir, during the monsoon season, these villagers suffer due to the water entering into their houses, and during the summer, they are suffering from a never-ending dust pollution of all types. Speaker, sir, this flooding of the houses is also contributed by the parallel drainage along the footpath of the highway from Kortali junction, main junction up to Kortali cross junction, which is yet to be constructed so that flooding can be prevented. Similarly, Speaker, sir, the drainage near the Vailankani Chapel in Kortali is yet to be constructed. And there again, Speaker, sir, flooding has been taking place. Water has entered into the chapel, where water has entered into the houses. And it is not just water that is entering into the houses, the mud slurry is also entering into the houses. Speaker, sir, the farmers of Kortali constituency have been suffering all this while because the Zuari construction debris is dumped into the fields and it has not been removed till date, thereby preventing the farmers from cultivating their fields. Again, the cross drains on the highway are also not desilted on a regular basis, which is contributing to the flooding of the fields. Speaker, sir, I request the Honorable Minister for PWD, who I know will take up these issues, to please handle these issues on priority basis and please put an end to the suffering that the people of Kortali village have been going through for the last 3 to 4 years. Speaking on demand number 60, employment. Speaker, sir, presently the greatest demand and cry from the youth of Goa is for employment. More so during the ongoing pandemic, which has rendered many jobless. Speaker, sir, it is so sad because every other day the youth comes to my office asking me either for some financial assistance or asking me to provide them with a job. And in some cases, I am helpless. And I am therefore, and these poor youth, as well as if you look, especially because of the ongoing pandemic, if you travel from the north to the south, as you travel, you see even elderly ladies standing on the road trying to sell something or the other so they can earn a little money that will help them to tide over the day. Speaker, sir, it is a fact then in the name of generating employment, hundreds of industrial units have been set up within the state of Goa. However, Speaker, sir, it is a well-known fact that the management of most of these industries do not advertise the vacancies arising in their companies. And more often than not, recruitment happens without the knowledge of the local youth. However, Speaker, sir, according to the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancy Act 1959, all those units or companies
employing 25 or more employees are required to notify the vacancies through the employment exchange and publish the same in the local dailies, irrespective of whether the number to be employed is 25 or less. Speaker, sir, I request the Honorable Minister for Employment to ensure that the companies in the various industrial units follow this regulation. As per the Employment Exchange Act, they advertise the vacancies in the local dailies. Otherwise, how will the youth of the state be aware that there are vacancies arising in these industrial units? Speaker, sir, it is very essential that these vacancies be advertised, because only then will the youth of the state be able to apply for these vacancies and get employed. Speaker, sir, there are so many industries within the state of Goa, industries for which the government has, provided the land. They have our land, they have water, they have power. So there has to be benefits attributed to the youth of Goa by way of employment. Also, Speaker, sir, I wish to inform the Honorable Minister for Employment that these days, particularly during the pandemic, many workers are being laid off without any warning. Just about a week ago, a man came to my office to ask me for help because he had been, laid off after working for 1 year on temporary basis and 3 years as a regular employee. One fine day, the manager of the industry just came to him and he said, "I'm sorry, but this is your last day." And he gave no reason why he was being laid off. I think, Speaker, sir, this is the height of injustice. And I request the Honorable Minister to please look into this matter to ensure that justice is meted out to the youth of the state. Speaking on demand number 76, electricity. Speaker, sir, at the outset, I thank the Honorable Minister for Power for taking up the work of underground cabling of the villages of Kortali and Kelosi, which is presently ongoing. However, Speaker, sir, the villages under the jurisdiction of village panchayats of Sankwal, Velsaung Pale Izorsi, and Kansauli Arosi Kueli also need underground cabling, as most of these villages are coastal villages with a dense tree cover, and therefore they witness frequent power failure due to snapping of high tension lines. Speaker, sir, during the last cyclone that Goa witnessed, these villages were badly affected due to the uprooting of trees which landed on the high tension lines, snapping the cables. The villages, Speaker, sir, were without power for nearly 5 days, in spite of the power department doing its best. I'm not complaining against the power department because I have to state the fact that they went out of their way, and there were problems practically in every village of Kortali constituency, and the engineers of the power department were running helter-skelter to put things back in place. But it was not possible. In spite of their efforts, it was not possible. And in some places, almost for a week, people were without power. Hence, Speaker, sir, I request the Honorable Minister for Power to kindly consider underground cabling of these villages, especially in the villages of Izorsi and Holland. Speaker, sir, when I went to all these villages soon after the cyclone, and when I went there, I could not believe my eyes what I saw in Holland.
there were at least 100 trees that were down. And it so happens that the road is at a lower level, and on both sides you have a raised level, a kind of a hill, where the trees are located. And some of the coconut trees had fallen down and were resting across the road on another tree. And it was very risky to walk on those roads. But to my, what should I say, to my consolation, the villagers came out, and I managed to get the Navy to assist the people. The Navy came out with some of their equipment. They cut the trees that were blocking the roads and allowed people to move. Because the roads were blocked, people could not even take their cars to their homes. But the Navy did a very good job for 2 days. Speaker, sir, the entire constituency, I would say that the entire constituency of Kortali needs underground cabling, and as this will definitely reduce the frequent power failures witnessed. Speaker, sir, I hope the Honorable Minister for Power will take up this proposal of underground cabling, because it is the need of the hour. Thank you, Speaker, sir. Pandurang Madkekar. By me, whenever there is a PWD demands, all my colleagues, all the members of this house get excited to place the grievances before the house. So anyhow, sir, this time it is a very good coordination that one ex-PW minister and sitting PW minister, Pavaskar, are keeping very good coordination between each other. And that is the reason many ongoing projects are going smoothly and on the way of completion. Speaker, sir, last week, one of my neighbor met me. Virtually, he approached me with crying only. So I asked him, Dada, what happened? Then he said me, Are Babu, तुझ्या गव्हर्नमेंटान आपल्याक त्रासान घातलो मरे म्हणपा लागलो. म्हणले दादा कितें जालें बाबा सांग तरी. कितें सांगू भाऊ तुका म्हणपा लागलो. तुमच्या सरकारान आपल्याक त्रासान घातलो. कसो तरी बाबा सांग रे बाबा. आपल्याला म्हणपा इल्लीशी जागा आशिल्ली. त्या आमच्या जाग्यांतल्यान ते आमचो बाब मिनिस्टर PWD सुदीन ढवळीकरान रस्तो व्हेलो मरे म्हणपा लागलो. आपल्यान म्हणपाक ताका वचून मेळ्ळो ताका. आपल्या तुवें जाग्यांतल्यान रस्तो व्हेलो. आपल्याक पयशे कांयच येवना मरे चड. आपूण समजलो आपल्याक बरें येतलें 10,000 रुपयांनी मिटर बी म्हणून. पूण आमकां म्हणपाक ताणें फक्त 150 रुपयांनी मिटर करून दिल्या. ते आमी कोणाक तरी दितले आमच्या सगळ्या भावां भितर. बरें पयशे सारके येवना ते येवना. मागीर आमकां जी आमच्या भाटांतल्यान अर्दे सारके मदल्यानसून रस्तो व्हेला आनी एका भाटाचे 2 भाटां केल्या. आतां दोनूय भाटांक जो रस्तो दिवंक नासलो तो दिलो ना आमकां आजून. आनीक चड रडपाक लागलो. आपूण म्हणपाक आपल्याला एकटो सोयऱ्याक घेवन बाब ढवळीकर कडेन गेलो त्या वेळार आनी तेणी सांगलें की आपूण तुमकां दोनूय भाटांनी वचपाक रस्तो करून दितलो म्हणून. आजून पासून तेणी दिवना. तुमची आतां एसेंब्ली चालू आसा तेन्ना मातशें तूं उलय रे बाबा म्हणपाक लागलो. हांव म्हणल्यार उलयतां. म्हणून म्हाका आयज हांगा उलोवचें पडलें. बाब सुदीन ढवळीकर सर एंड बाब दीपक ढवळीकर मिनिस्टर सर, प्लीज लूक इन टू द मॅटर. तो बाबडो गरीब मनीस, म्हाजे भाशेनूच गरीब.
आमचो शेजारी रावता, प्लीज तेजो मातसो एप्रोच रोड करून ताका दियात. ऑनरेबल मिनिस्टर दीपक पावसकर सर, प्लीज. आनी आमची खुबशी एक आमी सगळ्यांचेच प्रॉब्लेम आसा तो म्हटल्यार प्रत्येक वेळा पावसान सगळे आमचे बरे हॉट मिक्सिंग केले रस्ते व्हांवन वयता. आनी पावस सोंपतात आमकां चवथ लागता, दिवाळी लागता, क्रिसमस लागता आनी आमकां सगळ्यांकूच दिसता की आमच्या फेस्टिवला पयलीं की आमचे रस्ते जे व्हांवून गेल्ले आसा ते बेगीन जावंक जाय. तेन्ना जी कामां आमी प्रपोज केल्लीं आसा हॉट मिक्सिंग रस्त्यांची किंवा बाकीचीं ती मातशी बेगीन करून दितले अशी आमी तुमचे कडल्यान अपेक्षा धरता. स्पिकर सर, PWDचेर उलयता आसतना आनीक एक जर हांवें नांव एक गजाल जर सभागृहा समोर मेन्शन केली ना जाल्यार ते आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराचेर अन्याय जातलो. कारण हांव पळयतां ते कशें एफिशियंटली आमच्या ह्या PWD डिपार्टमेंटान आनीक गोंयांत जास्तीत जास्त सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंड्स हाडपा खातीर ट्राय करता. आज ह्या सभागृहांत भितर सरता आसतनाच आमचे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बाब पार्सेकार मेळ्ळो म्हाका. हांवें पार्सेकाराक विचारलें, अरे बाब पार्सेकार एक सांग म्हाका, तूं आमच्या मिनिस्टरान टोटल कितलो फंड सेंट्रल फंड्स हाडलो रे गोंयान? आनी तेणी म्हाका एक लिस्टूच दिलें बरोवन. आनी सरप्रायजिंगली तुमी सरप्रायज जातले, क्रोर्स ऑफ रुपीज आमचे ऑनरेबल PW मिनिस्टर सुधीर ढवळीकरान गोंया खातीर हाडलेले आसा. जे आमी पळयता कितलेशेच रस्त्यांनी काम चालू आसा ते तेंच्यांनी फंड्स आपले जे सेंट्रल मिनिस्टर नितीनजी गडकरी कडेन आसा ते आपल्या बरें वजन वापरून गोंया खातीर हाडलेले आसा. आनी जवळ जवळ 20 कोटी जवळ जवळ 150 to 200 crores रुपीज गोंयान तेणी हाडला. आनी ह्या खातीर तांकां एप्रिशिएट आमी सगळ्यांनी करूंकूच जाय. आनी म्हाका आनीक खुबशे प्रपोजलां तांचे समोर आसा, त्या खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंड्स जाय. स्पिकर सर, बाब सुदीन ढवळीकराक एप्रिशिएट करता आसतना आनीक एक आमचे मिनिस्टर बाब गोविंद गावडेनी बी ट्रायबल मिनिस्टर कडल्यान भरपूर पयशे हाडल्यात. आनी त्या पयशांनी थोडीशीं कामां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी बी ताणें घेतला. त्या खातीर तांकांय बी हांव एप्रिशिएट करता. आमचे बाकीचे जे मिनिस्टर आसा ते मागीर पावर मिनिस्टर आमचे बरे डायनामीक आसा, ट्रायबल मिनिस्टर आसात आनी दुसरे सगळे मिनिस्टरांनी बी सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान जाता तितलो फंड्स हाडून गोंयान आमकां डेव्हलपमेंट करून दाखोवचो. स्पिकर सर, there is one more very efficient minister in this house. If I do not mention his work, his name in this house, then it will be not fair on my part. That is Mr. One and only our Honorable Water Resources Minister Philip Neri Rodriguez, who has also approved many works in my constituency which will cost around 50 to 60 crores, including the development of Karmali Lake. And still there are many projects, many works which I propose to him from my constituency, and I am sure that he will definitely do it. Please, Minister Sir, mostly it includes the protection of bonds. Thank you, sir. Thank you very much. Vinayak. म्हाका वयर रोड येला हां न्ही आनी वयर रोडेची लक्षण आहा काय बरें ना ना वयर स्पिकर सर, कोणा कडेन उलोवपाचें? तुजे वयर स्पिकर सर, पूण पावर मिनिस्टर हांगा जाय. हांव पावराचेर उलयता पयलो. मस्ट कम. तो पावर मिनिस्टर खंय गेलो?
हें हावजां आसपाक जाय जेन्ना ते डिमांडाचे उलय तो हावजां आसपाक जाय स्पीकर सर हावजां आसपाक तूं आसा तूं डिसिशन दिवपा आसा पावर मिनिस्टर हें करून घेवपा जाय वेर इज पावर मिनिस्टर PWD आसा WRD आसा स्टार्ट कर ते कांय करूं शकना पावराचे उलयता हांव पावर पावर ते मागीर घे न्ही हेंचे घे पयलीं नो नो पावराचे मिनिस्टर पावर आसूं जाय स्पीकर सर कॉल पावर मिनिस्टर ना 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 येवपा जाय थंय गॅलरीन बसता आनी थंय आतां हांगसर येवपाक कितें जालां आमचे हे दिसांनी सगळें लॉस जाला आमकां हवा आयलो आं आतां येयलो बरें तो थंय बसता आनी आमी हांगा रावप आनी तुमी भितर थंय बसप स्पीकर सर डिमांड नंबर 76 पावर स्पीकर सर हे आपणाक जाय तेन्ना जाय तें करून घेतात आता तो power. I had gone to the washroom and I am noting down what he is saying. That is why I came back. But तो म्हणटा त्या भाशेन तशें जायना रे स्पीकर सर. स्पीकर तोंडाची काड रे. तो गोष्टी तोय भायर वचून येता कितलेच फाटी. अरे तोंडाची काड रे. आता तोय वचून भायर सर येता स्पीकर. ना रे बेश्टे तू कितें सांगता तो म्हाका कळटा तूं थंय जाय आशिल्लो. हांव टॉयलेटी कडेन तुगेले येयलो असो. अशें हांव पळयता रिकॉर्डिंग काडून पळय स्पीकर सर. अशें केलें जाल्यार रिकॉर्डिंग काडून कर तेजें. पळय तशें जायना स्पीकर सर. सिनियर कलीग सर. हो भयंकर हुशार. स्पीकर सर आमचो कलीग सिनियर पूण कितेंच म्हटलें म्हण हावजान चलचें ना स्पीकर सर. आमी स्पीकर सर. नो क्रॉस टॉकिंग प्लीज रेबा उलय स्पीकर सर आतां पावर आमच्या आयज गोंयाक आतांच आमचे MLA हेणी सांगलां एलिनान की वय ते पावर हें जालां आमचे फोंड्यांक सगळो पावर फेलियर कितले पावट जाला आनी हांव सांगना ते सांगपाचेंच ना कितले पावटी जाले ते मेजपा जायना रे कितू टायम अरे कितले पावटी लायट गेली रे सारकी आमचे फ्रीज गेले लोकांचे मागेले गेले TV गेलो तेजे पयशे कोण दितलो येस तो पावरफूल तो एणे सारको पावरफूल हरशी लायटीनी पावरफूल तो एणे पावरफूल स्पीकर सर जे कमीत ते 10-15 पावटी लायट गेली आनी कितलीशी वयताली सारकी सगळी आनी अशें करून आमच्या लोकांचें लुकसाण जालां तें लुकसाण भरपाई कोणा कडेन हें करप मिनिस्टर कोणा सांगप आमी बरोवन दिवप की लायट फ्रीज गेले TV गेली सगळें तरी गेले आतां लोकांनी आतां कितें करप लोकांनी आनी हे दिसांनी तुमी जाणा लोकांचे पॅन्डेमिकाक तुगेले जेवणा पयशे ना कितें करपाचें तेणी आनी तो फोनाचेर उलयता पळय आं पळय स्पीकर सर हे मिनिस्टर सिरियस ना आतां तो फोनाचेर वयता मोबायलाचेर आं तुजे ऑफिसरांक जाय आनी ऑफिसरांनी तुका दिवपा जाय वॉट एवर आय डिमांड येस हांव उबो आसतना तूं बस हांव बसना उबो आसा तूं म्हाका एड्रेस करता ना तुमी एड्रेस करता स्पीकर सर एड्रेस करता तेन्ना नांव घेवन एड्रेस करता साहेब आमचो सो म्हाका उठपाक पडलें न्ही नांव घेवन आतां स्पीकर सर म्हटल्यार काबराल करता म्हणजे उठपाक पडना स्पीकर काबराल काय न्ही काबराल हांगा बसलेलो आहा स्पीकर सर बस रे मातसो तो हे पावरफूल मिनिस्टर तो स्पीकर सर आतां हे सगळे तरेचे आतां प्रपोजल पेंडींग आसा हो 2 आनी 2.5 वर्सां जालीं तांकां तेणी आपल्याक जो मिनिस्टर जाला पर्रीकर जालो अंडरग्रावंड केबलिंग दिगंबर जालो आपल्या गोष्टी अंडरग्रावंड केबलिंग अलेक्स सिकर जालो अंडरग्रावंड केबलिंग तूं जालो तुगेलो अंडरग्रावंड केबलिंग आं हय सगळे मिनिस्टर जाले तेणी आपले अलेक्स सिकर आपणे केले अंडरग्रावंड केबलिंग स्पीकर सर आनी आमचें केन्ना स्पीकर सर म्हणजे आमचे हितून चड झाडां आसात ती झाडां पडटा लायट वयता झाडां पडटा लायट वयता
आनी ते बावडे ते लायटी डिपार्टमेंटाचे लोक जे काम करता काकूट दिसता पावसाक शॉक येवन आनी कितें अशें खूब जाण पडल्या तेन्ना पूण हें म्हणटा स्पीक सर तेन्ना तुमी हें करता पयशे सगळे गोंयचे जनतेचे पयशे आनी तुमी तुमचेच कॉन्स्टिट्युन्सी कशें घालतात. आतां एलिना आमचे MLA आसा तेणें मागला थंय अंडरग्रावंड केबलींग करचें म्हणून चालू आहा तिजें. हय ना पयलो मागीर कर पयलो आमची कितें झाडां चड आसा तिजें चालू आहा, तिजें चालू आहा. तेजी कॉस्टेची झाडां कमी आसा आं हय ना तुमचे आमचे तिगांचे बराबर करता तशें काय ना पूण म्हागेलें एस्टिमेट ऑलरेडी आसा तुमच्या हितूंक हेड ऑफिसांक तर मातशें करा धाड म्हण CMाक 30 कोटी काय कितले काय 30 कोटी काय 20 कोटी कितले आहा ते चड ना ते मातशें करा मरे तेंका सांग CMाक CM भितर बसलो आसतलो काम करता आसतलो तो पूण ताका सांग फायनान्स मिनिस्टराचें बेगीन मातशें क्लियर करून धाडून दी म्हणून पूण तूं फाटल्यान लागना तूं आपणालें केलें सुसेगाद आसा तूं सगळे मिनिस्टर तरी करता आनी आमी कितें करप आतां सांग आं स्पीकर सर सगळे मिनिस्टरांनी केलें सगळें येस आमची लायट स्ट्रीट लायट ना पॉलिसी हाडल्या सर. आं पॉलिसी हाडल्या दिला तुका गोवा पब्लीक लायटिंग ड्युटी बिल 2021 स्ट्रीट लायटीचें कितें वाच धाडला तुका. तोंडाक काड रे तुका करूंक जायना तूं कांयच भिनाका गोवा पब्लीक लायटिंग ड्युटी बिल धाडला पळय वाच. त्या बिला भितर कितें आसा स्ट्रीट लायट स्ट्रीट लायटीचे कोणे पयशे भरप ते म्युन्सिपाल्टीन आनी पंचायतीन तें लोकांनी ते मागीर आतां पण कर मरे आमकां तें जाता म्हणल्यार आजून टायम आसा पूण आतां पावस न्हू त्या सांग आनी गणेश आसा ते मातशें करून उडयता सगळें आमच्या लोकांचे आतां तुमी रिप्लेसमेंट करपा जाय आतां 11 फिडर दुर्गापाटण थंय पळय एनफोर्समेंट ट्रान्सफॉर्मर 15 फिडर खडबाबान दुर्गाबाट आनी शांतीनगर MB ट्रान्सफॉर्मर सब स्टेशन मागीर तुगेलो न्यू फिडर फॉर पोंडा रिंग शिल्डिंग अरेंजमेंट हें म्हाका कळना तुका खबर आसतली ती साहेब तू येयल्लो तुका 2 पावर ट्रान्सफॉर्मर दिला तुम्ही इनॉग्रेशन केला व्हडले हय. ट्रान्सफॉर्मर तेच ते हा तेच ते जालें तें तुम्ही इनोव्हेशन केलं न्ही साहेब. बराबर रे पूण चालू आसा मरे एक चालू झाला दुसरं चालू. ओके ओके तरी अशेंच सांग मरे अंडरग्रावंड केबलिंग केन्ना करता तें मागीर सांगता. मागीर सांगता ओके बरें आसा एलईडी हे आसा ते आमचे फिक्चर आसा ते मातशें डन सगळी. करता मरे मातशें हें जाय तें पावसान आनी गणेश शिफ्टींग थोडे पोल शिफ्टींग आसा ते मातशें तुका डिपार्टमेंटान इंस्ट्रक्शन दी ते तुवें दिल्यार ते करता म्हणटा नाल्यार करना म्हणटा ते तुवें मागीर तापता खंय तेंचेर स्पीकर सर तुका जालें रे PWD वॉटर सप्लाय आसा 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 ओके. आसा मरे हांव आमकां जाय पयलो रेवन्यू घेतलो वयशी बी रवी साहेब. लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट स्पीकर सर 1,32,000 भुरगे एम्प्लॉयमेंटान रजिस्टर आसा आतां तेंची भुरग्यांची जें आसा नोकरी तांकां कशी मेळटली दुसरें अनएम्प्लॉयड मायनींग बॅन कितें जालां ते मायनींग हेजे बॅनाची तूं तेंचें नांव रजिस्टर ना कितले एम्प्लॉयमेंट हें आसात मायनींग अनएम्प्लॉयड मायनिंगाचेर मिनिस्टर ना लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट सगळे मिनिस्टर आसपाक जाय कित्याक म्हणून मिनिस्टर करप ते आमी लोकांनी सगळ्यांनी आयकूंक जाय तांकां भितर वचून बसपाक न्हू तें जे आमी जे आसा हांगासर आमचो टायम जे आमी दितात आनी हितून हांगसर मिनिस्टरांनी आयकून आमकां रिप्लाय दिवपाक जाय भितर बसून न्हू आतां आमचो काल नाशिल्ले तुम्ही साहेब. रवी साहेब काल तुम्ही नाशिल्ले आज मातसो राव रिप्लाय आयकपाक मातसो. रावता
आतां आं रेवन्यू मिनिस्टरूय ना. रेवन्यू मिनिस्टर कित्याक जाय? गरीब लोक जे आसा ते गरीब लोकांचे हांव नका तिका कळटा जाल्यार कित्याक तिका मुणकारांचे आनी टॅनंटांचे तिका कितें खबर आसा, तिका तेंची काकूट आसा तें म्हाका कांय खबर ना. कारण ती हांगा काकूट आशिल्लें हांगा आसता आशिल्लें ते लोकां तिका पडून गेल ना. मुणकारांचें गेल ना, टॅनंटाचें गेल ना. टॅनन्सी एक्टी ती पळयना आनी मुणकाराय एक्टी पळयना. मुणकार एक्ट प्रमाणे तेंचें हें आसा कितलेशेच टॅनन्सी केसीस पेंडींग आसा बिफोर मामदार, जॉयंट मामदार सगळ्यां कडेन. आनी त्यो मुणकार केसी जायना आनीक ते टॅनन्सी केसी जायना. म्हण अशे वेळार ते मामदार आसता पळय, मामलदार, डेप्युटी कलेक्टर फक्त आपल्या बिजी आसतात. थोडे ते मामदार कोण प्रमोशन दिता तांकां टॅनन्सी एक्ट आनी मुणकार एक्टी कांय खबर ना. सो मुणकार एक्ट येयले बाय हांगसर आयकून येयलें? व्हेरी गूड, बरें जालें तर. मुणकार आनी टॅनंट ह्यो केसी जायना. रिजन मुणकाराची केसीची डिक्लेरेशन अजून जायना, पेंडींग आसा. मुणकार म्हणजे कितें खबर आसा? आसा? आयकलां? हांव सांगलें तुका खबर ना म्हण मुणकारांचे आनी टॅनन्सी एक्ट आसा. कित्याक तुगेलें बॅकग्रावंड बॉम्बे न्हू ताका लागून. म्हणजे टॅनन्सी केस आनी मुणकार केसी खातीर तूं कितें करता? डेक्लेरेशन मामदार तांकां मामदारांकय खबर ना आनी तुमी मामदारांक प्रमोशन दिता सिवील सप्लाय टू मामदार तांकां कांयच खबर ना. सिवील सप्लायाचे प्रमोशनाचेर मामदार तुमी करतात आनी मामदार त्या बाबड्यांक कांयच खबर आसना. हें रेवन्यू डिपार्टमेंट तुवें हें सगळें चॅक करपाक जाय. तांकां दुसरे कडेन प्रमोशन दिवपाचें. सिवील सप्लाय टू मामदार दिवप इट्स रॉंग सारकें. कारण ताका तें नॉलेज आसना. आनी मुणकारांचे एक्ट जे आसा आनी टॅनन्सी एक्ट तांकां कळपाक थोडें तेतूंचे हें आसपाक जाय, ज्ञान आसपाक, नॉलेज आसपाक जाय. आं आं जीपीएससी गिवन एज ए पोस्ट ऑफ मामलदार फ्रॉम टू सिवील सप्लाय टू मामदार. आनी फाल्यां बरें मरे PWD एकट्या कोणाकय पुलीस इन्स्पेक्टर करपाक जाता. आं हें बरें जालें म्हणून सांगता. म्हणजे ते फिल्डाची तितूंत फुडें वचपाक जाय आशिल्लें अशें म्हजें मत आशिल्लें. पूण कांय ना. पूण आतां हे मुणकार केसीस आहा त्यो केन्ना कंप्लीट करतात तुमी? मुणकार केसीस ज्यो आसात आनी टॅनन्सी गेला तांकां डिक्लेर केन्ना, डिक्लेरेशन तांकां केन्ना दितली आनी कितली पेंडींग उरल्या सगळ्यो गोंयच्यो. आनी चड ज्यो केसीस ज्यो आसा आनी टॅनंटां हांकां जे आसा पेडणे तालुक्यांक लोकां भायर उडयल्या, नांव काडलीं. टॅनन्सी कॉलमाच्यान नांव काडलें. जास्तीत जास्त दे हॅव रिमूव्ड देअर नेम्स फ्रॉम द 114 फॉर्म. वाय? वॉट इज द रिजन? जस्ट मेक इन्क्वायरी. कोणा खातीर केलें? इट इज देर इन युअर रिप्लाय. टायम बाउंड रेजिडेंस सर्टिफिकेट वा डायवर्सन सर्टिफिकेट हें मातशें टायम बाउंड दिवपा लाय मातशें तांकां. एक खंय गेल्यार तें वॉटर सप्लाय खंय रे तें आवड जालें. वॉटर सप्लाय 24 वॉटर सप्लाय 24 तास उदक बाय 2016. कितें जालें माहिती तें? तूं खबर ना. तूं आतां आमदार आमच्या वांगडा. आं
और सांगला हय बाई सांगलें ना विचार पूण तूं न्हू आतां PWD मिनिस्टर आं आं तूं नाका उठूं नाका उदक लोक ना सगळे कडेन पायपो फुट्टात वॉट इज रिजन प्रेशर चड दिता काय कमी दिता ऑर सायज थिकनेस मोठे बारीक तशें कितें आसा आं उंदरान अबय तो कितें सांगता पायपाक उंदीर बुराक करता म्हणजे तुका इतली पातळ म्हणटा तो तुवें म्हणलें तें हांवें ताका सांगलो स्पीकर सर उदकाची सोर्स आमकां गोंयकारांक जाय उदक म्हणटा तें 24 hours आनी उदकाचो सोर्स आसा तुमी पयशे घेता फुकट लोकांक तें उदक दिना तेन्ना तुमी पळोवपाक जाय इवन लोकांक कितें जाय आसलें जाय फास्ट घेवपाक जाय आनी उदकाचेर मातसो तुमी जर फाल्यां रेट वाडयलो हें करा तुमकां सगळे कडेन आयज 5 स्टार हॉटेल सगळे हॉटेलांक सप्लाय करपाक उदक सप्लाय तुमचे कडेन जायना पयशे कितले येता पळय तुमचे कडेन उदक वेस्ट जाता मातशें लक्ष दिया तेचेर सगळे सॉरी हांव सोदिना पळयतां हांव ते हेक पळोवपाचो आसा म्हणटा तो वॉटर सप्लाय आं आसा म्हणटा तो पळयता कितें तरी जाय स्पीकर सर हे उदकाचेर आतां पावस कितलो पडला सांगूं शकता वॉटर सप्लाय मिनिस्टर पावस कितलो जालो आं खंय रे आं वॉटर रिसोर्सीस मिनिस्टर आं तोंड सवयलें रे काड रे तें मातशें ए तसो बसना फाटकून बसना त्या रॉंग गेलें सीट तें घट करपा जाय तशें भोंवपा तुका रायट लेफ्ट रायट भोंवपा मेळना पावस तुका खबर ना वॉटर रिसोर्स स्टोरेज तुजे कडेन सगळें आं उबो रावन दी बसो न्हू उबो राव मरे मातसो उबो राव मातसो सांग उबो रावन मिनिस्टर बसून जाल्यार रिप्लाय जायना तो रिप्लाय जाता उबो रावल्यार उबो राव मरे हां आयकूं येना म्हाका आं रिप्लाय मागीर दिता कितें नाका ती मागीर दिता म्हणटा हांवें तुका विचारलें जस्ट पावस कितलो पडलो तो हय सोबयता हे पळय आयकना मिनिस्टर कसले जाल्यार पळय मस्ते आं तूं वयता ना रे हांव फकण करना रे जाल्यार टायमपास जायना रे तुमचे सगळें बोर जाता तुमी स्पीकर सर तुमी जाणा आसतना रस्त्याचे रोड जे आसात रोडाक खूब पयशे हाडल्या खंय तेणें पयले मिनिस्टरान ते रोड जे आसा हे सगळे रोड गेल्यात खड्डे पडल्यात हेका एक उपाय लक्षांत दवरात ते गोंयांक ते रबल घालता ते घालनाका हें फुडें जाय जाल्यार मेटार घालात की रस्ते फुटपाना ते पुर्तुगेजां घालताले ते वेळार आयज ना तेन्ना एक कार्य आसताली आतां शेकड्यांनी व्हडले ट्रक मोठे ट्रक 16 टायर ट्रक मोठे मोठे ट्रक आसात सो नाव तुमी हे मेटल मागीर मोठी खडी मागीर तेजे मेकाडम आनी रोड केन्ना रोड हें जावपाची ना पूण आतां ते येना और तुमी सगळे स्टेट रोड जे आहा ते नॅशनल हायवेक दियात तेंचे कडेन ते तशे रोड करून घेयात जाल्यार ते रोड जे आसा ते उरपाक शकता नाल्यार ह्या गोंयच्या हेचेर मेन केल्लो जुना रस्तो वयता ना ताका विचार सुदीन कशें वयता ते बरोबर वयता न्हू सुदीन असो अशें म्हणटा म्हणटरीच करप कितें तुमी प्रत्येक म्हयन्याक आतां मे म्हयन्यालो जुनाक पावस दामोर गेलो आनी खड्डे पडले सो ते तुमी करपाक जाय खड्डे पडचे न्हू कितें तर ताका मेटल वापरचें तें करचें आनी इस्टेट रोड आहा ते नॅशनल हायवेक दिया इस्टेटीक पयशे ना आमचे कडेन इस्टेटीक सगळे पयशे ना रेवन्यू ना मायनींग बंद सगळें बंद आसा अशें वेळार तुमी कितें तरी हें उपाय काडा तेचेर ते नॅशनल हायवे कितें दिले जाय ते पयशे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे पयशे येतले आनी ते हाडपाचे पयलूच मिनिस्टर तो जाणा सारके कोणा धरून पयशे हाडपाचे ते पण तें तर आमकां स्टेटी फावर जाता हें जाता जाल्यार आमी ते प्रमाणे करपाक जाय
आनी सेंट्रल मिनिस्टर जो आसा माननीय मिनिस्टर गडकरी तो पयशे आमकां गोंयांत जाय तितले दिवपाक तयारी आसा. फक्त आमी हाडपाचेच करपाक जाय. म्हणजे हाडपाचें काम आमचे PWD मिनिस्टर आसा जावं चीफ मिनिस्टर आसा तेणी वचून चीफ इंजिनियर आसा प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर हेणी वचून ते पयशे हाडपाक जाण जावपाक जाय. ते पयलूच मिनिस्टर तो सारको हुशार आशिल्लो. तो दुस्त करतालो कोणाक खंय प्रसाद लावपाचो सारको प्रसाद बीन लावन हाडटालो. फकण न्हू तो वेवस्थीत हाडटालो पयशे. म्हणून त्याच प्रमाणे आतां नव्या मिनिस्टरांनी तें शिकपा जाय. नव्या मिनिस्टरांनी शिकपा जाय ते पयशे कशे हाडून आमचे गोंयांक जे रस्ते बिस्ते सगळे आमी कशे करतले. कित्याक रस्ते आयज रस्त्या लागून लोक गाय सांगता अरे रस्ते हांवें करूंकूच ना गाळी आमकां पडटा. रस्ते केल्या हेणी PWDन रस्ते केल्यात सिवरेज केल्या. सिवरेज बाबा कितले 562 कोटी कितें हें सिवरेजीस आनी केल्ली 2016 ही आयज पर्यंत सिवरेज जायना. सिवरेज आतां कितले वर्स लागतली कोणाक खबर. ती कंप्लीट जातली काय ते हें जातली ते कांय कळना. पयशे आनी लोन काडून गेल्या. लोन काडून फेस्त करता. लोन काडून सिवरेज हें केलां. म्हणजे जी लोन काडून सिवरेज आतां इतले पयशे काडटा तुमी ते इतले पयशे तेच पयशे तुमी हें करपाक जाय आशिल्ले. सिवरेज बेगीन कंप्लीट करपाक जाय आशिल्लें. तेजे लोन आसता इंट्रस्ट आसा तेका सगळे तरेचे आसा. ते काय ना कोणूय वाचपूच घेयना. चीफ मिनिस्टरूय वाचपूच घेवपाक तोय घेयना. म्हणटरीच आमचो जो PWD मिनिस्टर आसा तेणें पूण तें लक्षांत घेवपाची गरज आसा. कारण तेणें एक ट्रिपी मारून दिल्ली बिल्ली पयशे हाडचे आमकां सगळे आनी आमकां आमचें बंद करूं. आं 20 मिनिट्स जाली म्हणटा तुजी. चर्चिल 1 वर उलयता. हें कोन्ना आं आं आमी कितले 3 जाण आसा. 5 जाण तुमी. खंय ते 2 जाण नाच ना रे गेले ते उलयतासतना गेले. तुमी 5 जाणां. आमी 1 2 3 4 कोण 4 आं अरे तो गेलो घरा. होय गेलो घरा. तो घरा वचूंक ना आसा तो. हो तो आसा दिगामर आयज उलयना खंय. उलयता उलय बाबा उलय. तूं उलोवना म्हणटा हांव उलयना बसता. कंटिन्यू कर. नाका सोपय ना वयता. तूं मात हेका सुदिना बरें दिता उलोवपाक. अरे बाबा तूं उलय बरें. प्रताप सिंग राणे. Mr. Speaker, sir, I have about 3 or 4 points. One is, we have been talking about the airport. It's a very major project. It's a very big project coming in North Goa. What is the progress of this new airport which is coming at Mopa? Will the government inform the House as to what is the project, has the land has been acquired or not fully? And when are we going to have the completion date of this project? Because it's a major project which will boost tourism for the state of Goa. And it will also not hamper the airlines flying into Goa and going out at different times, the international airlines and the local domestic airlines also. Because the present airport belongs to the Navy and they have certain restrictions on it. Second, the 3 linear projects. I don't know what was the hurry in making these linear projects through the wildlife sanctuary, the Mollem Wildlife Sanctuary, and the rich forests that we have
which is a God's given gift to Goa, the greenery. And it's going to destroy a lot of trees. Why can't we take this linear project along the coastline? If we should take it along the coastline, I don't think we'll be destroying the rich heritage that we have, the forest, the green forest, and going through the wildlife sanctuary. As far as education is concerned, the demand number 34, 35, and also we have the museum, demand number 46. We would like the students of the state to regularly visit, at least once in a year, visit the museums and the various wildlife sanctuaries so that they will protect and know the importance of the greenery that we have, which has been a God's given gift, and not destroy the valuable forests in Goa. As far as education is concerned, the students should visit the museums which we have, the wildlife sanctuaries, as I said earlier, so that they appreciate what we have in the state of Goa. Art has been both performing arts, vocal as well as performing. Goa has a rich heritage. We have produced some of the best musicians in the country. And therefore, as far as our students are concerned, we should make it a part of our education to visit these places, to visit the museums, to visit the Kala Academy that is there. And we have so many other performing places. And Goa has produced some of the best artists in the country. Therefore, let us see that they are included, students' visits are included in the curriculum of the education. As far as environment is concerned, we should be very careful, because as the population grows and the land which is very scarce, we have to see that we try to keep our environment as clean as possible. There are very few areas, like urban areas, like Panjim and Margaon, Vasco, where there is underground sewerage system. I think it is time that we take up seriously in many of the other urban areas where there is, in Sankeli, there is an underground sewerage system. Is it working? I would like to know from the Minister, Public Works Department, if there is such a system and is it working efficiently. Then why not do it for many other urban areas in Goa? Goa is fast urbanizing, and therefore it is the need of the hour to have underground sewerage system in the state of Goa. Practically, Goa is a compact state. It can become a city-state
in the course of time. Mr. Speaker, sir, I don't have anything more to add to this. It's already very late. So, with these points, I would like a proper studied reply from the Minister. Davdekar? डिमांड म्हणल्यार ते जवळ जवळ 34 आसा. रेव्हेन्यू, वॉटर रिसोर्स, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, पॉवर आनी चीफ मिनिस्टर ह्या मंत्र्यांचे अंडर जी खातीं येता त्या खात्याचे डिमांड आनी ताजेर उलोवपा खातीर हांव उबो रावला. जी कट मोशनां आमी मांडल्या ताकाय सपोर्ट करता, कारण एज्युकेशनाचो पयलो मुख्यमंत्र्याचो आसा. हांव चड उलयतना, कारण चडश्यो गोश्टी मुख्यमंत्र्यान ज्यो कितें आपल्या बजेट स्पिचीत सांगले तेंच ताणें इम्प्लिमेंट केल्या पुरो. केलां की ना हांव नकळो, कारण ओवरऑल एक्सपेंडिचर काल जेन्ना हांवें मांडपाचो प्रयत्न केलो मुख्यमंत्र्याक वायट दिसलें आनी पॅन्डेमीक सिच्युएशना लागून हें सगळें जालां. तशें जरी धरलें आसत जाल्यार 0.5% कॅपिटल हेका आनी सादारण नॉट इवन 20. काल मिलिंदान म्हाका लास्ट आन्सर शेवट 14% दिलें. 14% दिलें. तुमी कितलें करपाक जाय आशिल्लें? 45%. तुमचे कडेन म्हणजेच आजून जे तुमचे कडेन कितलो फंड उरलो तो तुमीच पळया. येता हांव तुजे कडेन मागीर. पूण एज्युकेशनाची तीच परिस्थिती आसा. ऑफकोर्स ताका हांव ब्लेमूच करना ताका, कारण ताणें सांगलो न्ही अशें म्हणून. पूण काही गोश्टी ज्यो आमी सकाळीं हांगा उलयल्या ताजेर परत हांव रिपीट करतां, नम्रतायेन रिपीट करतां. हें जें ताणें ऑनलायन एज्युकेशन चालू केलां ताजेर जें कितें तो फाटले फावटी उलयला तें काडचें. हांगा उलयल्लें सगळें आसता. 10 वर्सां पयलीं आमी कितें उलयल्या तें सुद्दां काडूं येता. त्या खातीर काडचें आनी ताजो रिव्यू घेवचो. आनी जें एश्युरन्स ताणें आमकां दिलां तें ताणें कंप्लीट केलां काय कितें हें ताणें पळोवचें. हें म्हजें पयलें मागणें ताचे कडेन. कारण एज्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवें सांगलें न्ही, नाजाल्यार भुरगींच उरतलीं. दुसरें आसा तें हायर एज्युकेशन आनी टॅक्निकल एज्युकेशन. तातूंतूय हांवें सांगलां ज्या ज्या प्रिंसिपल्स मॅनेजमेंट कॉलेजीचे आसा तांकां घेयात, येता त्या म्हयन्यांत वॅक्सिनेशन करात कंप्लीट आनी चवथ जावन ऑफलायन एज्युकेशन कशें चालू जाता तें पळया. तुमकां नांव मेळटलें सबंद भारतांत न्हय तर जगभर. हेंय हांवें सांगलें. तशेंच टॅक्निकल एज्युकेशन. गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग आसा, आर्किटेक्चर, कॉलेज ऑफ आर्ट, म्युझियम, फार्मसी, पब्लिसिटी आनी सिवील एविएशन अशें डिमांड आसा. उलयता आसतना स्टाफ रिक्रुटमेंट चल्ला. स्टाफ रिक्रुटमेंट विशीं एज्युकेशनांत जो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा, डबल पार्ट टायम आसा, पार्ट टायम टिचर्स आसा, लेक्चर बेसीस आसा, कॉन्ट्रॅक्च्युअल टिचर्स आसा, प्रोफेसर्स आसा, लेक्चरर आसा, हांचे विशीं तुमी कितें सांगताले तें आमकां पयलीं सांगात. तुमी रिक्रुटमेंट करात. रिक्रुटमेंट करूं नाका म्हणना, पूण एके वटेन तुमी जें बजेट प्रोविजन हांगा केलां तें तुमी युटिलायज करना. तुमचे कडेन पयशे ना हें कळटा. खंयचोच मंत्री तें सांगचो ना तुमकां की तुमचे कडेन पयशे ना म्हणून. आनी हें जेन्ना तुमी अशा परिस्थितींत वता तेन्ना रिक्रुटमेंट करता आसतना हांकां न्याय दिया. कोणा पार्ट टायम टिचर्स आसा, डबल टायम टिचर्स आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएट लेक्चरर्स आसात, इंजिनियरींग कॉलेज, पॉलिटॅक्नीक कॉलेज, इतलेंच न्हय
अजून काही भुरग्यांक हाका जो स्टाफ प्रायमरी सेक्शना एडेड स्कूल आसूं किंवा बाकीची स्कुलां आसूं तातूंत जे पिवन आसा तांकां अजून 7th पे लावना. कित्याक लागून लावना तेंय हांव नाका. 7th पे कसो केन्ना लायता 10वी पास जो भुरगो आसा ताका 7th पे लायता. आतां त्या नंतर तुमी अजून टिचर रिक्रुटमेंट करूना. टिचर रिक्रुटमेंट जे एडेड स्कुलाक जाय तेही तुमी क्लियर करना. कितल्योश्योच कंप्लेनी आमचे कडेनूय पेंडींग आसा. आनी ह्यो सगळे विचार केन्ना येतले जेन्ना तुमचे कडेन खरे फंड्स आसतले. तुमचे कडेन पयशे ना हें तुमी सांगपाक जाय. तुमचे कडेन पयशे ना हें हांव स्पश्टपणान सांगता. आतां हांव इलेक्ट्रिसिटी आनी बाकीच्या हेंचेर येतलो तेन्ना सांगता. पूण तरी आसतना ज्यो बिल्डिंगो इनकम्प्लीट आसा ह्या एज्युकेशना खातीर तुमी मानता मागीर त्यो GSIDC आज म्हजो प्रश्न आशिल्लो GSIDC हांवें मुद्दाम काडिल्लो आज येतलो असो दिशिल्लो म्हाका. आनी तातूंत जी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता 25% GSIDCची कामां ही चल्ल्या. 275 कामां चल्ल्या. तातूंत तांची ही कामां चड चल्ल्या. आनी ही सगळीं कामां इनकम्प्लीट स्थितींत आसा. 2017 काडिल्लीं कामां अजून इनकम्प्लीट जाता. हांवें चवकशी केली. थोडे हातूंत पॅन्डेमीक सिच्युएशन म्हणून दिलां. पूण जी म्हायती म्हाका भितरल्यान मेळ्ळ्या नॉन पेमेंट्स ऑफ बिल्स ऑन टायम ही म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या. आनी ही म्हायती ही बजेट जे म्हाका आन्सर दिलां डिपार्टमेंट ऑफ फायनान्सान सगळे डिपार्टमेंटाचो 4 म्हयन्याचो हिशोब ताजे वयल्यान म्हाका एक सत्य आसा की खंयच कॅपिटल जो एक्सपेंडिचर आसा तो एक सिवील एविएशन जर सोडलें 50% आतां बसून 20-21 खंयच म्हाका खंयच्याच डिपार्टमेंटान आनी दुसरो आनी एक मेळ्ळा प्रिंटींग प्रेसाचो मेळ्ळा 66%. कितें म्हणजे ती कितें इलेक्शनां जालीं आनी इलेक्शनाचो खर्च भोवतेक थंय आयलो आनी तो एक सापडलो आमकां. बाकी कडेन तुमी पळयात तें जें कितें तुमी दिलां तें बरोबर आसा की ना हें तुमकांच खबर कारण हें तुमचेंच तुमी दिलां. आनी हें सगळें जर पळयत तुमी मुखार कशें वतले हेंय आमकां सांगचें इन टर्म्स ऑफ एज्युकेशन. ही म्हजी मागणी. कारण मागपा सारकें अशें कांय ना. दुसरी गोश्ट आसा ती तुमी एश्युरन्स दिल्ली. काही स्कुलां गव्हर्मेंट स्कुलां तेंकून आसा आनी जर कोंकणी आसा जांकां कोणाक मराठी करपाक जाय तांकां मराठी दी. जांकां मराठी आसा तें कोंकणी करपाक जाय तांकां कोंकणी दिता. अशें एश्युरन्स दिल्लें अजून ती पेंडींग आसा. ती एश्युरन्स तुमी फुलफील करतले काय कितें ही एक गोश्ट सांगा. फाटल्या विधानसभेंत हांवें एक इश्यू काडिल्लो. BCA हो जो कोर्स आसा त्या BCA कोर्साक 2 तरेन फी दिल्या. दोनूय प्रायवेट कॉलेजीस. एक कॉलेज आसा धारबांदोड्याक आमच्या हांव फोंडे तालुका आनी जवळपासचें सांगता आनीकूय आसा. तांकां फी जी आसा कोर्साक ती एकदम कमी आसा. कमी म्हणजे जस्ट म्हाका दिसता हार्डली 10 किंवा 15,000 रुपीज आसतली. जाल्यार ती गोवा विद्या प्रसारक मंडळाचें जें कॉलेज आसा ताका फी एकदम तिप्पट आसा. GVMs प्रश्न तो ना. भुरगे एक गोंयकार गोंयचे भुरगे एका वटेन आमी गोंयकारपण म्हणटा दुसरे वटेन म्हणटा आमी गोंयच्या भुरग्यांक हातभार लायतले हेल्प करतले. अशीच परिस्थिती MCOMची आसा. MCOM ह्या कोर्साची थंय हीच परिस्थिती आसा. गव्हर्मेंट कॉलेजींत पोस्ट ग्रॅज्युएशन जर केलें जाल्यार कमी. प्रायवेट कॉलेजीस जी आसा तातूंत डबल सुद्दां न्ही ट्रिबल दिसता म्हाका. जाय जाल्यार डिटेल्स फाटल्या फावटी हांवें सगळें पेपर हेंच मुख्यमंत्र्याक सबमीट केल्लें पूण तातूंत आमकां कांय
अशें साध्य जालें अशें म्हाका तरी दिसना. तातूंत कितें मुख्यमंत्र्यानूय तातूंत कितें केलें एज ए एज्युकेशन मिनिस्टर हेंय म्हाका खबर ना. आनी त्या नंतर बाकीच्यो गोश्टी त्यानंतर आसा इन्क्रीज इन प्रेझेंट रेम्युनरेशन इन जॉब सेक्युरिटी ऑल स्पेशल स्किल्ड चिल्ड्रन्स टीचर्स इन आर्ट PNWE वर्किंग अंडर GSS. होय इश्यू तसोच पेंडींग आसा. आतां एक गोश्ट अशी आसा की सद्या कॉलेजी हायस्कुलां चालू ना आनी ही जर सगळी चालू जाली जाल्यार ह्या स्टाफाक तुमी तशेंच दवरतले काय कितें हो एक प्रश्न सगळे जे एम्प्लॉई आसा तांचे मुखार आसा. दुसरो ल्हानसो डिपार्टमेंट हांव घेतां तो म्हणजे म्हाका चड उलोवपाचें ना. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट मिनिस्टर ना हांगा तरी म्हाका सांगता मुख्यमंत्र्याच्या ह्या भाशणांत डिजास्टर मॅनेजमेंट खातीर स्पेशल प्रोविजन केलां. म्हाका रेव्हेन्यू मिनिस्टराक विचारपाचें आसा की जे 400 भुरगे जे ट्रेनींग दिवन डिजास्टर मॅनेजमेंटा हाडटले म्हणून सांगलां तें तुमी केलें काय कितें. जर केलें जाल्यार पयर जें कितें जालें थंय तुमी कितें केलें हें एक आमकां कळूं दी. म्हणजे तुमी खरेंच डिजास्टर मॅनेजमेंटाक काम करता काय भाशणां करता आसतना हें सगळें बरयता आनी भितर कांय ना मागीर. कित्याक हांवें पयलींच म्हटलां राजसत्ता लोकसत्ता हाजे बरोबर न्यायसत्ता आसपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान सुंदर बरयलें तें पूण तातूंत न्यायसत्ता जर ना जाल्यार हे मुखार वचूं शकना. न्यायच दिलो ना. उलयलो भरपूर आनी ते हाका बरयलें ताका न्याय दिवं ना जाल्यार तें कशें जातलें. लोकसत्ता आनी राज्यसत्ते बरोबर न्यायसत्ता आसपाक जाय. तें बरोवना हांगा स्वयंपूर्ण गोंय करतना. त्या खातीर म्हजो हो प्रश्न आसा. आनी परत रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची परिस्थिती तीच आसा. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो बजेट जर पळयत कितलेशेच आसा. आनी एक हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां की तुमी म्हाका एश्युरन्स दिल्ले. एश्युरन्स कितें दिल्ले जो स्पिकर सर तुमकां सुद्दां प्रश्न लागता. हो प्रश्न कॉमन आसा सगळे गांवांत आसा. कन्वर्शन फी हांव एग्जाम्पल दितां. सांताक्रुजा कन्वर्शन फी आसा ती सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी डोंगरेर आसूं शकना. खंय तरी डिफरन्सीस आसपाक जाय. सांताक्रुजा कन्वर्शन फी हाय आसपाक जाय आनी डोंगरेर जर कन्वर्शन फी आसा जाल्यार ती कमी आसपाक जाय. तशीच आमची फोंडे कुर्टी एरियेत जी कन्वर्शन फी आसा ती फी कोडार शिरोडा भागांतली किंवा आमच्या भागांतली गावणे एरिया आसूं शकना. बांदोडा आसूं शकता ज्या कडेन हांव रावतां. महालक्ष्मी बांदोडा अशा भागांत आसूं शकता. आनी हाजेर म्हाका एश्युरन्स दिल्लें की आमी मिटींग घेवया म्हणून. ती मिटींग जाली आमकां आपयनासतना जाली की मिटींग तांणी केली काय कितें डिसिजन घेतलें हें आमकां रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगचें. आमी जाय जाल्यार बसता 11-12 जायसर. पूण दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज यू एश्युअर्ड मी इन द हावस दॅट टायम ऑन माय वन क्वेश्चन stating that I will look in the matter seriously because this is the म्हणजे minimum requirement of a poor people. हेची गरज आसा आनी तें करचें. करुना जर तुवें नो प्रॉब्लेम पूण ह्याचे फुडें तरी तें करात अशी म्हजी तुमचे कडेन मागणी. कन्वर्शन फी आसा पळय साखळेक जी कन्वर्शन फी आसा ती भितर जो गांव आसा समज साखळी हातूंत यू कॅन से तुजे कुडणे लेट अस हॅव सुर्ला कुडणे ही जावं शकना. साखळेक जर 300 रुपया आसा कुडणे शूड नॉट बी मोर दॅन 100 or 200 बिकॉज देर इज अ बरेच मोठे गॅप आसा दोन्ही गांवांत. गांव एकूच गांव नांवूच गांव आमचें तशेंच बांदोडे
कुर्टी, यू कॅन कन्सिडर आमची एरिया एंड कुर्टी सेम, बट नॉट खांडेपार, ओपा ऑर मागीर तुमचे कोडार हें आसूं शकना. आनी त्या खातीरूच बारीक बारीक जे लोकांक त्रास जाता ते सोडपा खातीर. दुसरें रवी बाबान सांगलां मुणकार केजीस. मुणकार केजीस आज परत कितें जालां जाणा, आज बील आसा पंचायतीचें आनी टावन प्लॅनिंग. ऑफकोर्स तुमचे कन्वर्शना खातीर येतलें. थंय झगडीं जावपाचें आसा. CM सर, थंय झगडीं जावपाचें आसा. टावन प्लॅनिंगान जे एक्टांत आसा टावन प्लॅनिंगान, रेव्हेन्यू, टावन प्लॅनिंग आनी पंचायत झगडटली. हय सामकें 100. तुमी जर हातूंत लक्ष घालना न्हय, ती झगडी पळया मागीर तुमच्या भितरली. कारण ना तुमी एक्ट वाचूना. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट आसा पळय, तातूंत तें वेगळेच तरेन आसा आनी तें तुमी पंचायती कशें घालता. ताजें कशें आसा, ताका जाय तें करता. फाटल्या फावटी ताणें कित्याक कितें करूनाशिल्लें, 4 हांकां आपुणूच आपल्याक फायल धाड म्हणून सांगली फ्लॅटाची. याद आसा, हांवें विथड्रॉ करून घेतली तुमचे कडच्यान आनी तुमी ती विथड्रॉ केली. थँक्स फॉर दॅट. पूण खंय तरी लोकांक त्रास जाता हें करपाक जायना. आनी झगडी जातली मांवा भितर, तेंय पळोवपाक जाय. दुसरी गोश्ट, हें करता आसतना परत सेटबॅक आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी तातूंत ना. हांवें वाचूना, कित्याक राती आमी 3 घरा पावल्या. 5:30 परत उठला हांव. वाचपा मेळूना तें आय वील रीड. पूण गोश्ट अशी आसा की आपूण जें कितें करता तें लोकां खातीर आसपाक जाय. तुमचे भितर झगडी जावपा खातीर करूं नाका. लोकां खातीर करा आनी तें बरें आसा जाल्यार करा. बिकॉज टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग सेम आसा आनी परत पंचायत तुमी सेम घालता. कोणी करपाचें हें डिसिजन तुमचे भितरच जावचें ना मागीर. हो एक प्रश्न आलो. तिसरो इज लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी. इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी बसूं कांयच जावना. म्हाका इलॅक्ट्रिसिटी, स्पेशली निलेश काब्राल बरो काम करतालो, पूण तो आतां काम करना. ताजेर उलोवपाचें हांव स्पश्ट सांगता. आनी हांवें मुद्दाम हाडला फोटो. म्हाका तुमी कमीत कमी ना जाल्यार आतांच बसता हांव. आनी ताका लागून ताका प्रॉब्लेम जाता. PWD मिनिस्टर उदक दितना. बरोबर मरे काय फोट सारकें हय काय ना तरी सांग मरे. इतलो information technology, you can do a lot. But I don't know, within 6 months, will it be possible for you? You are capable. You can do a lot. खरेंच जर मना आसा, बरे company can approach you. I can also suggest some of the companies where they can help you. But it is required because our children who study pass BTech, BSc computer or BE computer, तांकां हांगा कांय ना. ते सगळे भायर वता. हैदराबाद, बेंगलोर, पुणा, चेन्नय अशे हातूंत वता. आनी आमचे टॅलंटेड भुरगे आमकां मेळना आनी त्या खातीर वायट दिसता. त्या खातीर तुमी कितें तरी करा. आनी तुमचे कडेन मागणी. दुसरी गोश्ट आनी एक तुमकां सांगता, सादी गोश्ट. कोणाचें कितें आयकूं नाका. ट्रान्सफरी बी काडून 25 किलोमिटर 30 किलोमिटर बी मारनाका. सगळ्या घरा फॅमिली आसता, वेगवेगळे प्रॉब्लेम आसता. कोण तरी बरयता चिटी आनी धाडटा. असलें आमी केन्ना करूं ना. इन माय टेन्युअर ऑफ लास्ट 20 years एज अ मिनिस्टर आय नेवर डन सच टायप ऑफ थिंग. कोणी सांगचें. इट इज नॉट रिक्वायर्ड. गुड रिलेशन विथ द ऑफिसर, गुड रिलेशन विथ द लॉट. यू कॅन डू अ लॉट. यू कॅन डू अ लॉट. हें म्हजें तुमकां सजेशन. कारण यू आर कमिंग अप. Now I'll come to small department again. फिशरीज डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आशिल्लो आनी त्या वेळार हांवें ज्यो स्किमी केल्ल्यो विथ द हेल्प ऑफ आमचो जप्पो मॅडमीचो मिस्टर सांग आं माथानी साल्दाना इज नॉट देर टुडे बट आय हॅव टू से वॉट एवर थिंग्स ही हॅज सजेस्टेड. आज जो पळय आमी बॅन घाला तो आमी केला.
डिझल दिवपाचें आमी केलां, केरोसीन दिवपाचें आमी केलां, बेना वेळार जे पयशे दिता लोकांक फिशरमॅनाक ते आमी केल्ले. आनी हे मातसो ओगी राव, तूं ना रे तेन्ना. आनी वायट दिसता हें सगळें टप्प्या टप्प्यान वाडोवपाक जाय आशिल्लें, तें वाडोवना. आज एका वर्स कितलें चर्चिल आमकां सोलार सुंगटां घेवन येतालो, एक एक पोती प्रत्येक आमदाराक घेवन येतालो सोलार सुंगटां. चर्चिल गेलो जाल्यार हांव नकळो, म्हाका याद आसा. हांव मागीर मुगेले कोणा तरी काडून दितालो, तेंय आसा. तर आज तुवें केज फार्मींग म्हणून केलां, व्हेरी इम्पॉर्टंट. चर्चिल बाब हांगा ना, फिशरीज कोण ना. वॉट इज दीस केज फार्मींग? हॅव यू स्टडीड दीस? You have written in the budget, Honorable CM, 400 कोटी Union Minister of Fisheries wants to give to Goa government. म्हाकाय खबर आसा, I have read on Economics Times. I have read on Times of India. Do you know what is cage farming before writing in this? म्हणजे जे नुस्तें आज हे ट्रॉलरवाले हाडटा किंवा आमचे फिशर मॅन हाडटा तांकां तुमी ऑक्शन करून केज दितले? हो म्हजो प्रश्न तुका. जे फुकट नुस्तें मेळटा लोकांक तें ऑक्शन करून तुमी रेवेन्यू घेवपाक सोदता काय कितें? म्हाका मुख्यमंत्र्याचें आन्सर जाय ताका, कारण मुख्यमंत्र्यान बरयलें तें, हांव तुवें बरयलें म्हणना. व्हेरी सिरियस इश्यू हो, कारण गोंयकार नुस्त्याचेर खूब डिपेंड आसा. मेळत थंय आतां कर लायल्या, आतां हांगा एक कर काय कितें? कारण इट इज टू वेज. इन हाय सी, वॉट आय हॅव रेड फ्रॉम बूक, फ्रॉम हाय सी एज वेल एज इन रिवर्स. सपोज इन रिवर्स take an area of say 150 meter by 150 meter. You will auction the case. Someone will come. जो येतलो तो गोंयकार येतलो, हें तूं एश्योरन्स दिता म्हाका? हो पळय बसला सिल्वेर. सिल्वेरीन समज सीत घेतलें, से 500 मिटर बाय 500 मिटरीन सी केज केली. सिल्वेरीक फाल्यां तुमी चार्ज करचे ना? The answer that जो under this you are constructing jetties. Do you know that? या स्कीमी अंडर you are constructing special jetties. ना बस very important. बस दाखयता, बस थंय. तुका तुज्या खातीरूच उलयता हांवें. हांव प्रश्न विचारता तुका की हे जेन्ना केज फार्मींग तुमी करता, जेन्ना हाय सीत वता, से अबाउट 20, आमी इतलो पयस कित्याक वता? 50 नॉटिकल मायल्स बाय 20, 50 बाय 200, 50 नॉटिकल मायल्स. आनी हांव चर्चिला सांगता, एक केज सरकार तुका दिता, ऑक्शन करता, चर्चिल भायर पडटा आनी कोण तरी केरळांतलो येता आनी ती केज घेता. हें करपाक तुमी सोदता काय खरें गोंयकारां मेळटलें? जी जेटी तुमी बांदता ती जेटी गोंयकारां खातीर बांदता काय लँडिंग ऑफ सम अदर फीश ऑन दॅट जेटी? म्हाका सांगात. इट इज देर. आय वील गिव यू अ बूक ऑन दीस. म्हजे कडेन सगळें आसा. हांवें चुकलो ना, आज राती मरे लेट जालो आनी तें हाडूना हांवें. तेंच हांवें हाडना आसता, बाकी सगळें हाडलां, कवितो सुद्दां काडल्यो, पूण हें चुकलो. फाल्यां हाडून दाखयता जाय जाल्यार, जो लेख आयला तो. आतां आय वॉन्ट टू नो फ्रॉम द फिशरीज मिनिस्टर, बिकॉज फिशरीज मिनिस्टर ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत रावता थंय मेजर फिशींग एक्टिविटीज चलता. बरोबर? आमी केलां काम, कोल्ड स्टोरेज काम केलां, नवी जेटी बांदल्या, खूब काम केलां हांवूय आसा तुजे बरोबर. आनी चर्चिलो सारको मनीस आसूं, सिल्वेरा सारको मनीस आसूं, हातूंत गेली कित्येक वर्सां तुमच्या फॅमिलींतले आसा हळर्णकार. आनी तांकां जर फाल्यां फिशीक पयशे दिवचे पडले जाल्यार परिस्थिती कितें? सो
हांव सगळें नुस्तें एकूच सांगता, हांव सगळें नुस्तें वळखुपाक जाणा, खायना. एक 10-15 मिनटां जाय म्हाका अजून. सो म्हाका हेचें आन्सर दिवचें. वॉटर रिसोर्स तुका हांव शिटकावणी दितां. म्हादयेच्या वाटेक वचूं नाका. हांव परत मुख्यमंत्र्याक शिटकावणी दितां. म्हादयेच्या वाटेक गेल्ले आज कोण उरूं ना. गेले, तो गेलो, आमकां मिटींग घेतली दिल्लीक, सगळे आमची म्हाका सांगलें ताणें, ढवळीकर तुम्ही आम्हाला ओळखत नाही का म्हणून पालवलो. आणि फाल्यां उद्या तुम्हाला पत्र पाठवून देतो म्हणून पालवलो. तूं आशिल्लो? हां, उद्या तुम्हाला पत्र पाठवून देतो. 1 महिना झाला, 2 महिने झाला, पत्रच ना. मुख्यमंत्री जाय आशिल्लो म्हाका हांगा. तिनूय आय करा, मुख्यमंत्रीच ना, जें पत्रच ना. आनी पत्र कसलें आयलें? तांकां पावर दिल्ली. आयले त्या नंतर जारकीहोळीची परिस्थिती कितें जाणा, तो येवन थंय म्हादयच्या माउथ ऑफ द रिवर थंय येवन धमकी दिली. तो ह्यातूच फसलो, गेलो. ताका रिजिग्नेशन दिवचें पडलें मिनिस्टर म्हणून. आनी काल मुख्यमंत्री आशिल्लो कर्नाटकाचो, ताची परिस्थिती कितें जाली? कारण आमी थंय उदकाची पुजा केल्या. उस्ते ह्या भागांत थंय वचून आमी 500 लोक आशिल्ले. आमी कोरोना 500 लोकांक घेवन आमी थंय उदकाची तुमच्या हातूंत पुजा केल्या. 70 उस्ते ह्या गांवांत तुमकां खबर आसा, ज्या कडेन म्हादयचो उगम जाता थंय आमी तुमचा किशोर भावे घेवन. आणि तुम्हाला एक सांगतो, ज्यावेळी ही पूजा करत होते आणि त्यानं जेव्हा ते हे केलं, त्याला काहीतरी व्हायला लागलं आणि ही फेल डाऊन. आम्ही त्याला हॉस्पिटलमध्ये नेलं. हॉस्पिटलमधून आल्यानंतर त्यानं आम्हाला तिथं काय सांगितलं माहीत आहे? हे काहीतरी पुढं होणार म्हणून. त्याची राखण तर होणारच, पण काहीतरी पुढं होणार. आणि आज ते होतं. हे सत्य परिस्थिती आसा. आमच्या बरोबर 500 लोक आशिल्ले, 1 आणि 2 नाही. सुदीन ढवळीकर एकटो नाशिल्लो. म्हादय ताणें सांगलां आपले माते समान म्हणून. आणि म्हादयचेर जो कोण हात घालता तो ह्या सभागृहांत उरचो ना, हें हांव सांगता. हें तुमी लक्षांत दवरा. हांव मन बसून उलयतां आनी तें जातलें. त्या खातीर तुका हांव हें करतां. बरी गोश्ट तुवें केली. हांव आनी रवी बाब सदांच जी गोश्टी मागता. कपलेश्वर नाला, ताणें ताजें थोडें काम उरलां, तेंय तुमी घेवचें. म्हजेंय काम फुडें उरलां, तेंय तातूंतल्यान कितें जालें? जें फोंडें बुडटालें तें बंद जालें. आमचें वेळप बुडटालें. तुका खबर आसा वेळप म्हणजे कितें तें बंद जालें. आतां थोडोसो भाग फुडें आनी थोडोसो भाग ताजो. मागीर वयले सायडीन तूं बांदतलो जाल्यार बांद. पूण तुजें हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता, कारण ताजो एस्टिमेट तुवें केला, म्हजो एस्टिमेट केल्या. ते बेगिनात बेगीन कर. तुका पयशे दिना ना, तुजें एक्सपेंडिचरूच ना. कशें रे? 0.5%, 5% म्हाका कळना. एक तर तुका कॅश असायनमेंट दिना, ना जाल्यार ताजो आनी तो आनी सामको तस्सो पडला. आय डोंट नो अशे तरेन तुमचें डिपार्टमेंट चलतलें. आनी कित्याक पयशे जाय तर तुमकां? स्पीकर सर तुमीच पळया. 5 हायेस्ट बजेट तो आनी तो, त्याच्या फाटोफाट हो, आनी हेल्थ आसा मागीर, आनी एज्युकेशन सोंपलें. बाकीचे सगळे मायनर. तुम्ही जर कॅल्क्युलेट करत न्ही ह्यांच्या डिपार्टमेंटाचे, जवळ जवळ 65% वयर बजेट तांच्या अंडर येतलें. आतां वॉट इज द कॅपिटल एक्सपेंडिचर तांचो? 3 हेंचो डिपार्टमेंट, 1, 2, 3, नॉट इवन 10 आनी 15%. ताका विचार कितले पयशे कॅपिटला दिले म्हणून. ताणें आज म्हाका आन्सर दिला 0.5 म्हणून. अशें केल्यार कशें जातलें? मुख्यमंत्री ह्या बजेटांत सांगता, इन 4 months I will make all roads in Goa, major roads hotmix. जाले? हें म्हजें न्हय आं, हें मुख्यमंत्र्याचें. जर हें बरयता तें जावपाक जाय जाल्यार तुमी पयशे दिवपाक जाय. पयशे दिले ना जाल्यार कशें जातलें? हो एक प्रश्न आसा. त्या खातीर
वॉटर रिसोर्स मिनिस्टराक रिक्वेस्ट की पयशे घे, पयशे घेतले ना जाल्यार तूं धांवचें ना, आसा तेंच बजेट तुका पुरो. आतां जें आमी 5 म्हयन्या खातीर जें बजेट पास केलां ताणें तूं अप टू मार्च 2022 पर्यंत घातलो. ताचे पयलीं आमी घरा वचपाचें, म्हणजे दुसरें इलेक्शन वचपाचें, बरोबर न्हय? सो हेंय लक्षांत दवरा. मेजर डिपार्टमेंट परत येता हांव PWD. हांव चड उलयन तुजेर, कारण तुवें म्हजो एकूय गोश्ट करूं ना, एक रोड करूं ना म्हणून तुवें फर्स्ट करूं ना. हांवें मात्र सगळें केलें, एक रोड म्हणटा तो तुवें करूं ना. तुजी चूक ना. फायनान्स डिपार्टमेंट सगळे फायली परत धाडटा. कितें तुजी चूक ना आनी हांव मागयना फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन. हांवें PCB बी फोन करपाक सोडलो तुज्या ह्या विशीं. सो आतां आनी तुजे कडेन तें मागना, फक्त लोकांक जे पयशे दिवपाचे आहा. तुवें बजेट, तुवें तुजें एकूच गोश्ट सांगता हांव, तूं कितें तरी कर दाखयता, नाजाल्यार हें बजेट जें कितें केलां पळय तें तश्शें उरतलें. कळ्ळें न्ही तुका? तुका फक्त सांगता तुजें, फक्त कळपा तुका. पावर डिपार्टमेंटान 0.85 पोरूं कितलें आना तुजें? आतां मुख्यमंत्री सांगतालो म्हाका ना पॅन्डेमीक सिच्युएशन म्हणून. पोरूं कितले? 40. तुजे कडेन कॅपिटलाक कितलीं वर्कां आसा? 1000 कोटी वयर आसतली. आसा की ना? आतां असं हय की ना इतलेंच सांग म्हाका. तूं उलय, तूं मागीर हांव रावता तुका. तुजें ताचे पयलीं वर्साक कितलें खबर आहा? 29 करोड्स. तूंच पळय न्हय तें. कितें PWD आतां तुजें कितें खबर आहा? 1.57%. तुजे पयशे कितले रे? 1854 कोटी. तुका पयशे मेळ्ळ्या कितले? 29 कोटी. तूं कशें करतलो? हांकां जें एश्युरन्स दिलां, रवी बाबाक दिलां, तुका काणकोणचे डेप्युटी स्पिकराक दिलां, कशें काम करचें? हांव कळना म्हाका, कशें करूं शकता तुवें? तुजें आनी वाचत ना हांवें तशीच परिस्थिती आहा. ओग्गी वाचपाचें. लास्ट एकूच पावर डिपार्टमेंट. हांवें ती येते आनीक जाते, याद आसा? ती म्हणजे कोण? वीज. येताना उजेड देते, जाताना काळोख देऊन जाते. कमान चर्चिल. 20 फावटी एक दिसा लायट वचप, मनशाची परिस्थिती कितें जातली? एक सादो युनीट आसा म्हजो म्हणजे म्हजो न्हय हां, तेंय सांगता. प्रिंटींग युनीट आसा अशें धरून चलया, ल्हान नासता न्हय तो. 20 फावटी तागेली लायट गेली, त्याची परिस्थिती कितें जातली? ताका धंदोच नाका जातलो. लक्षां हाड दाखयता. हें कित्याक जाता तें तुका हांवें सांगपाची गरज ना, पूण तुका सपोर्ट ना. हांवें हें काडले नंतर म्हाका अशें कळ्ळें की तुका सपोर्ट ना. हें तुवें नोंद केलां, तांकां खबर ना. म्हाका इमिडिएट कळ्ळें. स्पीकर सर, बाब निलेश कारभार हो काम करणारो मनीस. हांवें ताका पयल्याच दिसा सांगलां, यू वील डू अ बेटर जॉब दॅन एनी अदर पावर मिनिस्टर म्हणून. पूण तें कित्याक ताजे कडेन जायना? ताका योग्य फंड्स मेळना. त्या खातीर कंडक्टर तशेंच उरले, जे एश्युरन्स ताणें तेन्ना दिल्ले. रवी बाबान आतां मागिल्लें की अंडरग्रावंड केबल्स घाल, ते तशेंच उरले. आमचे अंडरग्रावंड केबल उरले. बाकीच्यांचें कितें कितें उरलां तें आमी ना. लायट सारकी ना. आनी परत आज तुवें बील कितें हाडलां तें म्हाका खबर आसा. तें आनी हांव उलयना हांगा. वन टायम सेटलमेंट तुवें दिलो, तुजेच पयशे तुवें नुकसान करून घेतले. हांवें तुका सांगिल्लें वन टायम सेटलमेंट दिवचे पेक्षा सेक्रेटरी आसा तुजे थंय, तुका सांगिल्लें हांवें तें बंद कर, ते इंट्रस्ट लायता तो. तुकाय सांगिल्लें इंट्रस्ट बंद कर, जें बील येता तें पे करपा लाय, आनी जो पळय एमावंट बॅलन्स आसा ते 10% तांकां पे करीत राय म्हणून. खूब जाण पे करतले अशें. तुमी कितें करता आतां? वता आनी लायटीचीं कनेक्शनां काडटा लोकांची. तुमी वता आनी मिटर काडटा.
कितें फायदो? गरीब लोक तो ते पयशे घेयात तांगेले, जे बील येता तांचे पयशे घेया आनी जे सिलींग करा आनी इंट्रस्ट मात्र लावनाका, तांकां कळ्ळें तें. आनी इंट्रस्ट लावनाका, सिलींग करा, ते 2% इंट्रस्ट लायता पळय. कितें म्हणटा मरे आमी, तो कसलो इंट्रस्ट म्हणटा तो 2%? तो बंद करा. हांवें सजेस्ट केल्लें, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरा विचारा, PWDन आसतना तो सील करा आनी ताका येता तें बील घेया आनी तातूंतल्यान 10% पे करा. म्हणजे तोय पयसो तुमकां मेळ्ळो, तो पयसो माफ करूं नाका, तेय दितले 10% मेळ्ळे की. आनी हें जेन्ना करतले तेन्ना खरें. पूण तुजी परिस्थिती वेगळी आहा. हांवें ताका सांगता, तुवें कविता घातली जाणा तूं पळय, केन्ना घाली? 17 मार्चाक स्मृती श्रद्धांजली. आनी त्या कवितेंत ताका अर्थ खबर आसा जाल्यार हांव नकळो, पूण तें खरें उलयलो तो. हांव सुद्दां हेंच उलयतलो आशिल्लो जाल्यार. अशा परिस्थितींत जर सरकार चलता जाल्यार हेंच हांव उलयतलो आशिल्लो, तेंच तो उलयला. कारण काम करता त्या मनशाक अशें कितें आयलें की त्रास जाता. दुसऱ्यान विश्वास दवरपा जाय. वयले म्हणजे म्हजो मनोहराचो म्हजेर खूब विश्वास आशिल्लो. दिगंबर कामती अंडर, प्रताप सिंग रावजी राणे अंडर हांवें 4 वर्सां मिनिस्ट्री केल्या. ताजो म्हजेर विश्वास आशिल्लो. तसो विश्वास ताजेर दवरून ताजे कडच्यान काम करून घेवपाक जाय. पूण तें जालें ना. आनी हे कविता वाचले नंतर हांवें एकदां वाचली, दोनदां वाचली, तिसऱ्या फावट हांव सगळो अर्थ लक्षांत आयलो म्हज्या. पयलीं 2 कविता तूं हांव पयले सगळे हांव 2 पॅरेग्राफाचो अर्थ सांगतलो. पयले वाचता. वर्ष सरती हा म्हणता, जखम तरी भळबळते आहे, अर्ध्यावरती डाव मोडला, उरात काही जळते आहे. म्हणजे पर्रीकरा खातीर म्हणटा तो. अर्ध्यावरती डाव मोडला, उरात काही जळते आहे. आता नाही पाऊल वाटा, ज्यांच्यावरूनही पुढे निघावे. आता नाही विंजण लाटा, ज्यांच्यामध्ये तुला पाहावे. म्हणजे कोणा? ताका. ते मागीर पळत मागीर सांगता रे, राव मरे थोडं. सांज दाटते क्षितिजावरती, आठवणीचे लक्ष उमाळे सुंदर. तू नसताना कसले हे वैभव, रित्या मनाचे सर्व सोहळे. डोलारा हा तुझ्या कारणे, तुझ्याच साठी पेला याचा, अग्नी शिखाशी संग नित्य हा तुझ्याच साठी झेलावायाचा. किती सुंदर कविता आसा ना. आणि ह्या कवितेचो अर्थ काढल्यानंतर म्हाका कळ्ळें, ही इज नॉट हॅपी. ही इज नॉट हॅपी. ही इज नॉट हॅपी. दॅट इज द वॉट ही हॅज रिटन. सांगता न्ही, मातशे 2 मिनटां फक्त. सुंदर कविता ती, हांवें बरोवना, तुमच्या मंत्र्यान बरयल्या. दुसऱ्या पेराचा, सांग साठते क्षितिजावरती, आठवणीचे लक्ष माळे. तू नसताना कसले वैभव, रित्या मनाचे सर्व सोहळे. तू उभा केलेला हा डोहरा, हे वैभव तुझ्यासाठीच सांभाळायचे आहे. हे करताना, सांभाळताना अग्नीच्या लाटांशी होणारा हा रोजचा सहवास तुझ्यासाठीच सहन करायचा आहे. खरं तर सगळं निरर्थकच वाटतं, निराशावादी दिसतंय, पण केवळ तू उभं केलेले हे वैभव सांभाळायचं आहे, टिकवायचं आहे. म्हणूनच रोजच्या येणाऱ्या अग्नीच्या लाटाही सहन कराव्या लागत आहे. आता अग्नीच्या लाटाचो अर्थ सांगता हांव तुमकां. अग्नीच्या लाटा म्हणजे मतभेद, घुसमट, निराशा इत्यादी इत्यादी. म्हणजे कितें, तुगेली भितर घुसमट जाता, तुगेले आनी कितें जाता. खरी गोष्ट येदें व्हडलें बजेट आसून जर 10% सुद्दां एक्सपेंडिचर ना, त्या मंत्र्यान त्या खुर्चेर कित्याक बसपाचो? म्हज्या सारको मनीस हांगा बसचो ना थंय. इवन चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग रावजी राणे आशिल्ले जाल्यार बसचे नाशिल्ले. कारण स्वता रिस्पेक्ट म्हणून आसता, तो रिस्पेक्ट ताका आसा, हांव मानता ताका आसा म्हणून.
आनी त्या खातीरूच हे चलयता आसतना म्हाका दिसता बरे तरेन चलोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. वायट धरचें न्हय, हांव खरें उलयलां, इतलेंच मागता तुजे कडेन, तूं काम बरें करतलोच, तुका पयशे दिले तर सीएमान जाल्यार नक्कीच सगळ्यांची तूं काम करतलो. येता ते चवथीक सगळ्यांच्यो लायटी सारक्यो कर, बरे तरेन सगळ्यांक कितें कितें दिवपाचें आसा तें दी. आतां तुमी सगळें बंदूच केलां, पूण एटलिस्ट ज्या कडेन आमी विसर्जन करता थंय तरी आमकां लायटी घालून दी, इतलें तुजे कडेन मागता. आनी ह्या डिमांड आज 34 डिमांड मांडल्या. इवन 2 मिनटां म्हजे सारक्याक जर 2 मिनटां उलयतलो जाल्यार कितलीं मिनटां जाय? 68 मिनटां, 34 × 2 68 मिनट्सां जाय. ती सुद्दां तुमी दिवना म्हाका, नाकाय बी म्हाका. थँक्यू फॉर व्हेरी मच. आनी परत एकदां ह्या कट मोशना सपोर्ट करता. हांव 2 तास 25 मिनटां उलयलां. Speaker sir, I rise to support the cut motions moved today by the opposition leader. Speaker sir, talking about school education, हांव कविता कांय म्हणपा ना, चुकोन देखून चोड जाली आज दीसभर. स्पीकर सर, एड्युकेशन डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता खंय तरी एड्युकेशन सॅक्टरान आय थिंक द एड्युकेशन डिपार्टमेंट हॅज फेल्ड द पीपल ऑफ गोवा. कित्याक? फर्स्ट, टिचर्सांक फूल टायम जॉब्स दिले नाय. टिचर्सांक टेम्पररी पोस्ट आहाय तांकां परमनंट केले नाय. टू सॅटिस्फाय द टिचर्स will be the motto of the department. कित्याक? टीचर जर तर बरे आहाय जाल्यार स्टुडंट बरे आसले, तांकां दे विल टीच देम बेटर. खंय तरी पॅन्डमीक येयलें, बॅड लक टू यू. Every time you can't say that luck has to favor you, but what you do when the luck is bad determines the character of your leadership and character of your department. Now, coming to the point, all these issues, आज पॅरा टिचर्सान स्ट्रायक केलें. कित्याक स्ट्रायक केलें? इतल्या वर्सां तेंगेली प्रॉब्लम आहा तो सेटल जायना. कितें करपा तेणी? थोड्यांक जॉब गेले, थोड्यांनी आनी थोड्यांगे फॅमिली आहा, थोड्यांगे बँक लोन आहाय, थोड्यांगेले परमनंट जातलो म्हूण तेणी फूल तयारी केलो आहा. दे आर स्मॉल पीपल. Unlike lot of people who don't have problems, there might be somebody who has major problems. Are we not going to think, is it not the duty of the government to think about such type of people? Not only para teachers, there are so many teachers that are lying temporary. I hope in the box itself there are no temporary teachers or temporary staff. Huintori government has to take this decision. Kali pasan ulela that there are temporary people, they have to be accommodated first. And now kiti ulela tumgle governmentan or BJP sarkaran gailala manchang tumi regularize kellai. They have to be regularized. Now education department and para teachers zale, magi vocational teachers zale. Tu intank promise kelle. Full time vocational teachers and tu promise kelle. Assurance dilale tu tenge problem solve kota mun. Kahin kella. There are people who have completed their tum sanglale ki 5 or 7 or zale tenga upon accommodate kotol mun. Nor zale thodangeli accommodate kelle. Speaker sir, talking about old assurance, Samarga Shiksha Abhiyan. तेही समग्र सॉरी तेंगेली सॅलरी तुवें सांगलेलें हें कोत्ता म्हूण तुवें ताका एश्युरन्स दिलोलें तांकां फूल टायम तेंगेलो जॉब तेंगे सेटलमेंट कोत्ता म्हूण तेंय केलां तुवें आतां स्पिकर सर प्रोस्पेक्टसाचे प्रायसीस पडे आहाय ते थोड्यांगेले वेरियस फीज ऑफ द एडमिशन फीज आनी कितें इश्यूज आहाय थोड्यांगेले रिसीट नासतना पासून एडमिशन कोत्तात थोड्यांगेले all these issues, there are various complaints in the department. I want the government to tell how many complaints are there, such type of where fees have been charged, where education, government and huitori, आज उल्लेख झाली, power आणि कितें, power free दिता आणि कितें free दिता. Debate झाले oldo, unnecessary. Education should be free. Education should be where we have to, if you want to destroy the nation, you have to destroy the education system. Is it our motto or to give that free light? Motto should be to give the education field. So, all these things have to be paid attention. CM on tweet kelli. New education policy padha.
they, under the leadership of the Prime Minister, will bring a strong foundation to the nation. The foundation म्हणते हुई पावले. What about the various departments? There's a post to हें केल्लें ते permanent केल्लें ते. हुई तरी तांकां teacherank, instead of giving them extra teachers, instead of giving them extra funds, instead of giving them more, now your Balrat, there are so many issues. Buildings could be helped. Education loans which have been given to them could be waived in spite of all these things. थोड्यांगे classes जाले, थोड्यांगे आनी कितें जालें, pandemic जाला. Instead of helping them, what is happening? Agriculture college सावयवेरें एक permission घेयल्लें. तांकां when they are going to finally start the college, why it is agriculture म्हणटे तुमकां नाका केलोलें, तुमकां जाय फकत building बांदलेलें आनी environment कावा केल्ली. कितें तुमगे motto? Why these things are not happening? Sanjay School aha. What is happening to the Sanjay School? Why it is not and why it is under the management? Why the principals are not is not taking care of the school? Why disparity? In one place, wherever your people are there, whether your management is there, तुमगे management aha जाल्यार तांकां जाय तितू freedom aha जाय तें करपाक. आतां बाब दवलीकारान उल्लेख केली आनी म्हणून एक कोडे फीज उणी आहाय, एक कोडे फीज मायज आहाय. कित्याक तांकां reimbursement चड मेळटा आनी हांकां reimbursement मायज मेळटा. We would like to know why there should be disparity. Why politics should interfere in the education system? What is the reason? Is it that the education department also we are going to politicize and we are going to bring children into politics? What is the motto, Speaker sir? Ada administration badha, administration. Ada education department wants to have education department they want to see that teachers have been trained properly. एक ॲप येता तांकां शिकोवपाक वोकेशनल टिचरांनी स्टुडंटांक कॅरियर कावन्सिलींग करपाक ॲप येता तो कोण ॲप कोण somebody else will be designing it, whereas we have got a Nirmala Institute who counsels students, who have a counseling courses. Why don't you give it to them? Why those apps? Why those big shows? For what? पयशे मोडपाक ते ॲप घेवपाक ते computerized करपाक one corporate is doing it. Or are you going to see that the children really learn when you have a locally practiced, locally tried and tested system? Here you want to bring another system. Teacher and training dita, teacher and training apasun dorpak, everything is available here. Why we need such a big fuss? Government Polytechnic, there was one course also. I just security and investing technology. To mashe bon pada tek thod burgyalle tenga accommodate kot mulde. You only gave them assurance and told them to start. You only have left them in the lurk. Speaker sir, talking about environment, education achi ulayta asतना education ani dekho issues ahay. Teacherang gele जावं हे गेले. Please see that whatever representations, I would like to ask the government what sort of representations the government has received. At the epawdi burgyani तांकां कितले त्रास जाले. epawdi the burgyank what is going to be their future? How are they going to have the exams? How they are going to, they 2 hours garravle. Garravan, is any study been done? What will be the far-reaching effect on the students? Whether the students, how they will adjust the moment they go into school. Will they get the required facility for them to adjust? Kite study गेल्या भुरग्यांची किती इफेक्ट आता garravanu? काय ना. Education department and काय study केलं नाही जे. The students, they are at home for the last 2 years. What is their fate? Garravan thengele, their thinking has gone wrong. Their computer achi te kitso ide mohabar na. Thenge dodanchi asar portale. Has any study been made for these 2 years? What will be the effect of online classes and WhatsApp classes and tuge sagle classes ancher offline, online exams nastona? How will they adjust to next scheme? How is any planning being done? If at all we get the vaccine, suppose next education year, nothing. We are fighting for salaries. We are fighting for getting wrong type of things where education is going to be destroyed. Speaker sir, talking about environment, I'm coming to environment. Ata environment achi eta sona Supreme Courtan Tanmar project tuge sagle double tracking ak Supreme Courtan एक कमिटी काढली. कमिटीन तांकां डिसिजन दिलें. आजून देखून तुमी करूं शकता हो प्रोजेक्ट.
Why they gave a decision? There are people who are objecting. Goa is a small place. Every state in the country is having problems because of environment. Many countries are having problems. Nature is trying to tell us something. And still we are not listening. Azun dekho, nature ki सांगो सोदीत ते आमकां आमी आयकोंकूच सोद नाय, आमी चोवपाकूच सोद नाय. कित्याक? We are in a hurry, tearing hurry to make money, and make money for which we are not going to use it also. Are we going to speak this as legislators, as the government for the next future generations? Speaker sir, आता जायते आहा इश्यूज आहाय. तुगेले CRZ-चेर, तुगेले एनवायरमेंटाचेर, तुगे CZMP प्लॅन आहा, आनी कितें इश्यूज आहाय. I hope that the government takes into view what people want. If we do it, then only I think we will have a good state, we will have a good better prospects for our future generation. Speaker sir, talking about all this, a balance has to be created for the whole thing as far as environment is concerned. Environmentak चड आनी चड लक्ष दिवपाची गरज आहा. कित्याक every year we are having something. कोण storm जाता, कोण cyclone जाता, कोण आनी कितें जाता. What are we planning? आमी कितकोन तो protect करतलो. आतां हुंय हे फावटी identify केला is the government paying attention to what has happened in which area. Any studies been done so that we avoid such type of incidents, or what has happened in this incident, we prepare for the next. तुगेले मिनिस्टरान हे फावटी सांगिलां की एक मिनिस्टरान तुमगेल्या गव्हर्मेंटान सांगिलां that disaster management कांय ना म्हूण स्टेटींत. Are we going to make the same mistakes again and again? Are we not going to make a study and going to change these things? I want an answer from the government. I'm waiting for the reply today. So all these issues have to be addressed. Why? For our future generations. Speaker sir, talking about electricity उलयता आसतना कोण म्हणलें की मिनिस्टर काम करतालो पयलो आतां बरें काम करना. हांव नेणा. बट आमी सदां डिपार्टमेंटा बरोबर रावले. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक झाड पडलें जाल्यार देखून आमी रोखडे वचून झाड काडलां. आमी विचारलें, आमी फायर ब्रिगेडीक आपयलें ना. फायर ब्रिगेडीन सांगोचें एक आमगे झाड कातरपा येयले जाल्यार केन्ना येयले आनी ते देखून केन्ना येयले जाल्यार पत्ती गेले. वो बारीक झाड मारला आसतलें. 100% आसतलें. आमी 80% झाड आमी मारलें. आमी कित्याक मारलें? नॉट टू नो इगो, वो कोणा दाखोवपा न्ही. I understand they have problems, they require others. At least आमको कोण मनीस आहा आमकां मारो मेळटा. एक थोडे पयशे आसात आमगेले, बट प्रॉब्लम ते ना. जस्टिफाय करून रोखडें इलेक्ट्रिसिटी दिवपा लोकांक आमगे काम जाता. We help the department. Why we help the department? So that not to have extra love for the department, or not because we have extra love, but the people have to be helped. Department doesn't हांव काम करता, हांव मिनिस्टराक विचारता, बाबा आमी काम करूं सोदताय. थोडे फावट मिनिस्टर आहा तो हें करता, तूं काम कित्याक करता कोण सांगता की डिपार्टमेंट भिके पडला काय म्हण थंय. डिपार्टमेंट भिके पडला लोकांक हेल्प घेवपाकू. अरे आमी काम करता कित्याकू? आमकां लोकांक हेल्प करपाक. आनी हे डिपार्टमेंट आनी तो इंस्ट्रक्शन दिता मिनिस्टराक, बाबा तूं कित्याक तेगे काम घेत काय म्हूण. वी आर हेल्पिंग द डिपार्टमेंट. इट शूड नॉट बी. इट शूड बी दॅट द गव्हर्मेंट, दॅट डिपार्टमेंट कोण हेल्प करता ते कोणी ते काम कोणी. कोणागेले जाता काम फास्ट. Speaker sir, and we are not doing for show. We are doing it because we want the people to be helped. We want the people to see that the people get their electricity fast. हांव पर्सनली वचून रातीचो 2-3 देखून वचून सायडीर रावता. डिपार्टमेंटाक विचार न्ही. आनी खंय सांगता. आतां इतली पडे ब्रेक डावन जाता, इतले पडे हें जाता, इतले पडे फिलिमिनरी थिंग उलयता. फिलिमिनरी तुगे एरियान देखून आमी एक पाडयताय. कित्याक? देट इज कनेक्टिंग. तुगे पावर थोडो पावर म्हाका येता फ्रॉम सांदेरा सबस्टेशनान. तूं मुगेले 2-3 वॉर्ड्स कम अंडर यू, कम अंडर योर सबस्टेशन. वी डू दॅट. वाय वी डू इट? बिकॉज फॉर द लव ऑफ आवर पीपल, फॉर द थोडे आमगे लोकांक ओकड्यान ते ओकडे फोन मारतात. ते उब रावनाय, ओकडे फोन मारता. कितें जाल्या लायटी? MLA फोन मारताय. ते असिस्टंट इंजिनियरा बांदना, MLA फोन मारता. लायट कितें जाल्या? कितलो वगत लागतलो? केदो येतो लायट? अशें करून उलयताय. आमी 5 दिसान ओके बाबा मातशें राव कोण सांगताय. बट काम खंय करताय. आमगे तुगे हेल्प कितें जाय आमकां? सोड तें कितें जालें तें. आमकां ट्रान्सफॉर्मर जाय. ट्रान्सफॉर्मर जाय रे. मातशें राव काबार करता. म्हाका अंडरग्रावंड केबलिंग जाय. एटलिस्ट फ्रॉम सबस्टेशन टू सबस्टेशन जाय.
म्हाका हाय टेन्शन नाल्यार नाका मुगे 50 crores प्रपोजल आहा एक तो क्लियर कर फायनान्सांतले हांव चीफ सेक्रेटरी पासून उलयलां तो क्लियर कर फायनान्सांत जाल्यार हांव वयतां करया कित्याक आय कांट टेक इट एनी मोर लायट वयता कितू पाटी तुगे शट डावन यू टेक अ लिस्ट ऑफ हाउ मेनी टायम्स युअर लायट हॅज ट्रिप्ड ऑफ 15 सबस्टेशन फेल जाता 15 सबस्टेशन जाता आमी शेल्डेंग येता थिंग झगडटा थिंग आमगेलो गोवा फॉरवर्ड पार्टी तेदो मिनिस्टर आसा तेदो झगडटा तो आपण आपयलो जायत म्हणटा तो आतां म्हणटा तो मिनिस्टर ना म्हाका एटलिस्ट म्हाका मेळटा दीस यूज टू बी द सिट्युएशन आतां 2-3 एरिया आहाय 2-3 एरिया मुगेले हावजींग बोर्ड आहाय त्यो दुसरे ट्रान्सफॉर्मरांतले ते दुसरे सबस्टेशन जाय आतां सांदेला सबस्टेशन काड आनी ते कुर्तोरी घाल आनी म्हाका जाणा ते काड आनी इंत घाल सांदोर घाल सो आय एम फ्री मुगे म्हाका 2-3 वॉर्ड मुगे इंत येयले डू ऑल दॅट थिंग्स आय गिव यू अ रिटन प्रपोजल फॉर दॅट आय रिक्वायस्ट सम ट्रान्सफॉर्मर्स आनी मुगे राया सबस्टेशन 1 ट्रान्सफॉर्मर आय थिंक इज स्लायटली बिग सी दॅट मेन ट्रान्सफॉर्मर्स सो स्पीकर सर विथ दीस आय थिंक इलेक्ट्रिसिटी आनी एक मेजर इम्पॉर्टंट थिंग मेळ्ळें लोक म्हणटाय की बिलां 2 महिन्यांनी 3 महिन्यांनी बिल येता लोक म्हणटा देर आर सो मेनी पीपल हू आर टेलिंग मी एंड आय बीन टेलिंग द डिपार्टमेंट ऑल्सो म्हयन्या बिल दियाय म्हयन्या वयर वचनाका कित्याक तुगे स्लॅब चेंज जाता ऑटोमॅटिकली तुगे बिल येता सो मेनी युनिट्स 2 months 2 युनिट्स केल्यार ते हें जाता तें इश्यू जाता यू आर चार्जिंग देम एक्स्ट्रा सी दॅट इट डजंट हॅपन ऑल दीज इश्यूज इफेक्ट द कॉमन मॅन एक सादारण मनशाक हें इफेक्ट जाता आमकां इफेक्ट जाता पण आमी कितें आसूं कितें कोणाकूय झगडटलो तूं झगडल्या हाल मागीर एक ट्रान्सफॉर्मर दिसना मागीर तुका आनी कोण झगडटलो बट द कॉमन मॅन इज इफेक्टेड पे अटेन्शन टू दीस थिंग्स दीस मे बी स्मॉल थिंग्स बट देर आर नाव कनेक्शन्स एक कनेक्शन आहा तूं म्हणटा तें ट्रान्सफॉर्मर घाल थिंग वेर्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटीन एक कनेक्शन आहा कोणाक तो म्हगे फ्रेंड हांव गेलो म्हणटा म्हणून लागलो की यू आर टेलिंग हिम टू पे फॉर सम इलेक्ट्रिकल बॉक्स नो कनेक्शन दिना म्हणटा तो म्हणटा आपणाक एक कनेक्शन आपण इलेक्ट्रिसिटी बॉक्सा फारीक करतलो आय गिव द डिटेल्स तेका अजून एक कनेक्शन मेळ्ळो ना आय एम गिवींग द डिटेल्स सी चार्जीस पडे हाय डिपार्टमेंट हे टायमाचेर पूण चार्जीस पडट्यो हें घालनाका पे अटेन्शन ट्रान्सफॉर्मर्स फॉर कमर्शियल एक्टिविटी फॉर कमर्शियल बिल्डिंग्स ओके हें तेगे प्रायवेट बट इंडस्ट्रियल स्टेट लागत तेका सो तें कंडिशना लागून कोण एकादी तेका दिलना जायत गिव हिम फॉर दीज अ रेजिडेंशियल हावस वीच इज नेक्स्ट टू द इलेक्ट्रॉनिक सिटी तुगे वेर्ना इलेक्ट्रॉनिक सिटी स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट पब्लीक वर्क्साचे येता आसतना एक व्हिडिओ व्हायरल जालो तुगे ब्रिज मातशें ती तें बुराक जाल म्हण येते तुगे पार्ट ऑफ ब्रिजाक कितें हें जाल म्हण कितें पॅसेज जाल म्हण वॉट इट इज जस्ट आन्सर इट बिकॉज सिम्पली दोज थिंग्स आर गेटिंग व्हायरल ते गॅप पडलां ते पार्ट ऑफ ब्रिजान जस्ट सी वॉट इट इज एंड रिप्लाय टुडे सो दॅट द पीपल आर ऑल्सो लायक ऑल दीज इश्यूज आर डोंट कम टू द फोर वॉटर बील पडे हा तुगे वॉटर बिलांत आय हॅव गॉट वन बील water charges are 171 and your meter rent is 219. Your sewage charges are 50 rupees. Now to get sewage charges and meter rent is more than water charges. Small slabs to rent katte mashe meter rent bhi katte to ge hui tori and that I'll give you the bill. These are issues which affect the common man. Barik munchak effect jata. Ye bills munte to gele hen जावपा जाय चेंज जावपा जाय आनी PWD पडे आहा ते PWDक म्हाका सदां खंय तरी जे रोड पेडे जाताय ते इंजिनियरां मातशें अकाउंटेबल करपा जाय इंजिनियरां मातशें अकाउंटेबल केले जाल्यार ते भितले नाल्यार तांकां अकाउंटेबिलिटी कांय आसपाना एक रोडाचेर कोण इंजिनियर आहा तो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो बोर्ड मारपा जाय आनी तेगेलो केन्ना कॉन्ट्रॅक्ट केला आनी तेगे कितें केलें तें घाल टेक देम टू टास्क we will have accountability then you have nobody complaining against you and engineer कोकडे तेका सगल्यांक हें पडपा जाय मातशें भिरांत उरपाक हांव सदां म्हणटा पॉलिटिक्स करप्शन सगळे इश्यूज वी हॅव टू टेक एवरीबडी अलॉंग सो फॉर दॅट इल्लोसो रस उणी करे पूण कोत तो बरो करे इल्लोसो उणी करे प्रॉब्लेम ना तुका लोक विचारना तो रस तुवें बरो केलो ना तुका लोक विचारपा ना तूं उणी केलें जाल्यार तुका लोक विचारतलो तूं सारको ना जाल्यार
इलेक्शन कोण लोकां पण गेल ना, लोकां कितें जाय, लोक समजता लोकां जाय तें कितें कोत्ता तें बरें केलेलें. सो तो रोड पळय कोत्ता, तो रोड फेल जावपा जायना. एंड आय एम सरप्रायज. आय एम विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू द PWD मिनिस्टर. तो PWD मिनिस्टर आहलोलो आनी तो आजून देखून सांगता तेगे रोड केलो नाय. कितू मिनिस्टर आहलो तो, कितू तें हांव जाल्यार मागीर सगळे कामडी ठेवून उडयता आहलो. एक मातशें हांव सांगता. आनी हेणी म्हणलां की तुगे सगळें हें कोत्ता म्हूण बाब रवी नायकान म्हणलां की तुगेले जो पावर मिनिस्टर जाता अंडरग्रावंड केबलिंग आपणाक हें कोत्ता म्हूण. तें पासून केल्यार तो मिनिस्टर आहलोलो. अकाउंटेबिलिटी दवरली जाल्यार म्हाका दिसता वी वील हॅव बेटर रोड्स. वी वील हॅव बेटर रोड्स एंड वी वील हॅव चर्चिल मरे इल्लोसो मात जोकर जाता. स्पीकर सर नो जालना. स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट वॉटर रिसोर्सीस आनी 2 मिनटां काबार कोता. वॉटर रिसोर्साची उलयता आसतना धवलेकारान सांगिल्लें तुका तूं गेलो हे फाटी सोमतोच, कित्याकूच तेणें पुजा केल्या आनी हांव इल्लोसो मानपी देवाक, हांव देवा इल्लोसो बिनकाम करपी. आतां हांव नेणाक कोण गेलो तेका विचारपा पडटा. हांव कितें जावं, आय बिलीव इन वन थिंग. Till this time in the house, you can remind me of my words. The man who plays with nature can never succeed. He will be caught by nature back again. Madai is a lifeline of Goa. The people who have got involved in the sale of Madai will never go scot-free. I agree with him. I may have whatever differences with Davlikar, but I watch for his words and I support him. I know how it has been done. Tribunal जालें, tribunal notify जालें, केस केली मुखार, ऑर्डर जाली. ऑर्डर जातना जायत इश्यू घेवनाय. Issues like wildlife. Together, how many wildlife? There were almost 5-6 wildlife sanctuaries which are affecting the Madai. You have even done one thing. You have gone one step ahead. तुगेली सगळी ऑर्डर घेतली, तुवें चॅक करून ना बसून बाबा उदक कितू डायवर्ट जाता. यू आर नॉट ट्राय टू फायंड आउट. Just by the mere fact that they are not allowing to enter doesn't mean that you cannot. You have to go to the court and tell the court to ask you security and see that you go inside the place and measure what water, how many trees are affected. The Malaprabha river, both the rivers. You had to check how much water is diverted. You had to check. There were issues like forests being destroyed. There were issues, forests being destroyed because of the water being diverted. All those issues had to be brought. We were not legislated at that time, but this should have been brought. Now there is another issue. After all this, AG Lagon Tumuntai, Senior Council has given a decision for the notification. I would like to know whether AG was not there with him. I would like to know whether Water Resources Chief Engineer was not with him when the hearing took place. What a disgrace to have a statement like this, to say that it's a disgrace, it's an insult to the state. Sangpak ki apnange learned council has said it, has given permission for the notification. Can you do such a thing? It is the interest of the state for which we are elected, for which we are responsible for as legislators and as government. You cannot do that. Ada, you have gone one step. I want to know whether you have taken, has the chief warden of the reserve, the forest area, which is divert kotti, it is coming under a forest reserve, it's coming under a wildlife sanctuary. I think it's Mole, it is coming under one wildlife sanctuary. I would like to know whether you have taken NOC from that wildlife sanctuary, chief warden of that wildlife sanctuary. Why did you go and why did you allow the Karnataka state to take permission from the clearance from the environment and from Ministry of Environment, Ministry of Environment and Ministry of Environment and why did you allow them to take clearance from there? After the order, after the Madai tribunal order which is given,
they had to go for fresh permissions. At that time, why did the state not object to even being transferred, why didn't the state stop diversion so that they take fresh permissions? Now, under Section 29, you are supposed to take clearance from Chief Warden of the state wildlife sanctuaries. You are trying to take it directly from the Ministry of Environment. Why? Why can't you fight on this clause? You are asking for suggestions. We are not going to just, hear, ulopa against. No. Whether you are going to do all these things, because it is our future that will decide what will be the state. At तुगे डायवर्ट जालें, डायवर्ट जातरी तुवें स्टडी केल्या, तुवें स्टडी केल्या, राव रे, तुवें आतां तुवें उदो डायवर्ट जाला, तुगे स्टेप्स कितें? ओके. हाँ? Speaker, sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker, sir, I think 2 minutes का बागोता, 2 minutes. ऐक, मध्याचे उलयता आसतना लास्ट पडे हात गेलें. आतां what you have done? उदो डायवर्ट जालें. कॅचमेंट उदो, पावसा उदो प्रोटेक्ट करपाक थिंग वायल्ड लायफ आहा. थँक प्रोटेक्ट करपाक तुवें कितें स्टेप्स केले? What is your development plan of the Madai? One of the reasons we lost water also because we have no plan of what we are going to do with the water that is coming into our state. What is the next step? What have you done? तुवें कितें केलां ह्यात उदो डायवर्ट जालें तें प्रोटेक्ट करपाक तुवें कितें प्लॅन आहा तुगेलो कॅचमेंट एरिया करपाक वो कॉफर डॅम्स घालपाक वो कितें करपाक वो दिता I want you to list out. If the water gets diverted, if something happens, are we having any measures to protect our state? I want you to tell me, Speaker, sir. हांव 2 मिनटां का बघता आनी रेव्हेन्यूचे उलयता आसतना रेव्हेन्यू इज सारको 2 मिनटां रेव्हेन्यू उलयता आसतना आतां हितू कुमदारी केसीस आहाय आय हॅव रेज पिल्यान कुमदार हांवें इश्यूज रेज केले लँड काडल्या कोणे फॉर्म 114 चेंज केलें डॉक्युमेंट्स फॉर्ज केले आमी रेज करता कंटिन्युअसली आय एम फॉलोइंग अप दिस इश्यू फॉर द लास्ट 5 assemblies 5-6 assemblies I've been following up. कित केला कुमदारी लँड ती कोण खास आमगे गोंयकारां दियाय डोंट allow somebody to sell that land. कोणा हाडलो तेगे नांव फॉर्ज केलें पोर्चुगीज इंग्लीश ट्रान्सलेशन फॉर्ज केलें डॉक्युमेंट केलें मामलादारान तेका ऑर्डर दिली. I have written to the revenue minister. I have put it in writing. At least 10 letters have gone to the revenue minister. I want action on that plan. At least one place, let there be action so that these people who are robbing the state of its diversing properties have to be taken action. I am appealing to you, see that action is done. Code of Kumdat, I hope you want to, is there any proposal to change any Code of Kumdat Act? No, 1 second, you tell me after. If at all there is, the Kumdats have to be taken care. They have to be now Kumdat land in that regularization. Are you protecting the interest of the Kumdat because the panchayats want to bring a legislation? Legislation, we'll talk about it later on. But that legislation, remember, it has a far-reaching effect on the Kumdat lands. Because regularization was done in 2012, or 2002, which went into litigation. Tomorrow it should not be a simple game of politics for the election. That is why I want you to pay attention. Speaker, sir, last if not the least, one last point I'll take. Last point. Mopa land aak aviation aant. Mopa land acquire zali. हे सात तुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी दिलें एक्वायर जाली आनी तांकां लँडलेस लँड गेलो तांकां जॉब दिता म्हणलें हियर इज द फर्स्ट केस आय एम ब्रिंगींग बिफोर द हावस ताका कामां लायलो आनी ताका नोटीस दिल्या काडटा म्हूण एश कोन्न ते जायत जाणां काडले लेट अस नॉट आय एम नॉट नेमिंग एनीबडी 1 सेकंड I have got proof here, Baba. I am. Don't say that. I am producing copy. I am laying on the house, on the table of the house. Copy of the person issued show cause working in GMR, who is landless. कित्याक तेणें इश्यू केलो तें घर बांदिल्लें तें बरें बांदलो ना issue केलो तेका काडलो
तूं कांय न्ही म्हणाका आनी मुखार दुसऱ्या काडले आज एकल्या काडला हाल आनी एकल्या काडले Pay attention to it. It is the interest of those people who have lost the land. तांगे जुमीन गेल्या. Whatever it is, I want you to inquire and bring out facts. So tomorrow, आनी कोण गोंयकार पड तांकां कामां लायले तांकां काडून लायनाका. Verna Electronic City, Madam Alina has raised us. 2 minutes. जालें काबार रे. काबार. Already over, man. चर्चिल हाल ना. चर्चिल व्हडलो मनीस मरे. Speaker sir, तूं दवलीकार उलोवपाक दितालो तुका थिंग सापड जायो कितें रे? You already spoke 30 minutes. 20 minutes. No, it's already 30. You have spoken 30 minutes. Speaker sir, I want you to just look after that issue as far as jobs are concerned, because we were the fellows who opposed MAPA. And together, friend, Churchill. We were guys who opposed the MAPA. Why? Because state lanaha and to sar center apartment. At tum kelo zale. जो इथे लँड पडे वयता तेंगेले जॉब आज इश्यू येयला तो आज मुखार आनी चड जातलें पयलें ताका nip it at the bud so that the GMR knows that it is issues raised in the house and that Goans who are employed there who have lost their land, somebody is here to speak for them, because tomorrow they will sack high and fire people like Madam Alina has raised, where now somebody came and told her that a job is gone. Tomorrow it should not be that. गोंयकारांक थोडे कोणी जॉब मेळटा त्योय वचपा जायना. So I raise this issue. Speaker sir, with this you have not given me sufficient time, but still. No, I already given. Jayesh. This I support the cut motions. Thank you, Speaker sir. Speaker sir, speaking on the demands, ICHE departments are very important departments. And my still priority remains with PWD and electricity. Azuni, after so many years, we are struggling for adequate water supply and uninterrupted power supply. Azuni, Saligaon constituency, the reason given behind is, it is at the tail end. And सारकी tail end असल्या कारणान अस्नोडेच्यान उदक सालिगांव पावता म्हटल्यार खुबशे constituency distribute जायत लास्टाक सालिगांव पावता and we get water supply alternate day. पयऱ्यान एक दीस आमकां उदक सप्लाय मेळटा, स्पेशली नेरूल, रेजमागूज आनी पिल्यान विलेजीस. आनी टायम एंड अगेन आमी हे मॅटर मिनिस्टरा कडेन, PC कडेन, अदर ऑफिशियल्स फॉलोअप करीत आसता. वी आर ट्रायंग टू गेट सम सोल्युशन ऑन इट आनी वी हॅव सक्सिडेड दॅट टू. खुबशे हितून आमी सक्सेस आमकां मेळ्ळो आसा, पण हितून अजून खूब काम करपाची गरज आसा. मेन आमची जी पायपलायन्स आसा ही सगळी ओल्ड पायपलायन्स आसा आनी वी हॅव प्रपोज्ड फॉर न्यू पायपलायन, चेंजींग ऑफ दीज ओल्ड पायपलायन्स. एका खुबशे कडेन पायपलायन सदीत मदीत बस्ट जाता आनी वी हॅव डिसरप्शन फॉर 7-8 days उदक आमकां सप्लाय जायना मदीत पायपलायन फुटल्या कारणान. देर आर लॉट ऑफ लिकेजीस. पायपलायन ओल्ड असल्या कारणान खुबश्यो लिकेजीस आसा आनी जेन्ना ह्यो लिकेजीस आमी निदर्शन हाडटा, लास्ट टायम इन सालिगांव विलेज इट सेल्फ आमी 16 लिकेजीस दाखोवन दिल्यो आनी ह्यो 16 लिकेजीस दाखोवन दिवन सुद्दां त्यो रिपेर जायना जाल्यो. द रिजन गिवन बिहायंड वॉज मटेरियल नॉट देर इन द स्टोर्स. आतां स्टोर्सान मटेरियल ना म्हणना फुडें आमी प्रयत्न करता की आमचे कडल्यान कितें हेल्प जायत काय म्हणून. कोण AE JE त्या हेजेर काम करता, लायनीर काम करता, तो म्हणटा तुमी सांगा एका मंत्र्याक सांगा की आमकां इवन एट द एक्झिक्युटीव लेवल्स ते सांगता की आमकां तितले पयशे हाडून दिया, मेंटेनन्स आमकां तितले हाडून दिया. बाकीच्या डिपार्टमेंटा कडेन मेंटेनन्स आसता. PWD रोड इज डुईंग एक्सलंट वर्क, पण वॉटर्स तितले पयशे आसना पार्क्ड वीथ देम फॉर मेंटेनन्स, रेग्युलर मेंटेनन्स. खऱ्या कोतान रस्त्याकून चड इम्पॉर्टन्स म्हाका दिसता उदका कडेन दिवपाक जाय, कित्याक वी कॅनॉट डिप्रायव पीपल ऑफ बेजीक नेसेसिटी. कोणी म्हणटा 1-2 दीस लायट नाल चलता, पूण एक दीस उदक नासतना त्रास जाता. उदकाचे इशू कडेन स्पीकर सर खूब सिरियसली हांगासर पळोवपाची गरज आसा. ही सप्लाय इम्प्रूव करता आसतना थोडेशे आमी इम्प्रूवमेंट केले. आमी लोकल सोर्सीस टॅप करपाचो प्रयत्न केलो, वेल्स, नवी बांयो बांदल्यो, नवे बोरवेल्स आमी फ्लश केले. अजून खुबश्यो अजून 3-4 बांयो जे आमकां एक जॉयंट मिटींग विथ द चीफ मिनिस्टर, PC आनी बाकीचे इंजिनियर्स मिटींग आसतना म्हाका सांगलें की अमके कडेन मारपाक सोर्स बरो आसा, तूं म्हाका हाडून NOC हाडून दी, 4 दिसांनी NOC हाडून दी, 4 दिसांनी तुका हांव ट्रिटमेंट प्लांट घालता, 1 MLD ट्रिटमेंट प्लांट घालता. तर विदीन 4 days म्हाका सांगलां म्हणून वचोन ते लँडलॉर्डा कडल्यान फ्री ऑफ कॉस्ट 150 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड काडून
NOC काढून हांवें डिपार्टमेंटा कडेन हँडओवर केली, तेजेर अजून काम जायना. 20 MLD प्लांट एवरी स्पीच रायट फ्रॉम ज्या दिसा हांव आमदार जाला, मिनिस्टर जाल्लो, तेन्नाच्यान मनोहर पर्रीकाराच्यान एवरी बजेट स्पिचीन ते इन्क्लूड आसताले. इवन टुडे सगळ्या बजेट स्पिचींनी 20 MLD प्लांट फॉर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इन गिरी नेक्स्ट टू बाप्तिक्लोज पेट्रोल पंप असो प्रपोज जातालो. बट आतां तो एक पंपिंग स्टेशन कांदोलीम कालंगूट नियर कालंगूट पुलीस स्टेशन थंय पंपिंग स्टेशन घालून हांगासर वयर काम पठाराचेर पिल्यान पठाराचेर काम ते व्हरपाचो तेंच्यांनी प्रपोजल मूव केलेलो आसा आनी ते बेगीन जावचें. वो 20 MLD जर प्लांट थंयसर येयत, आमचो रिक्वायरमेंट आसा अरावंड 15, बट वी आर सप्लायड समवेअर अरावंड 9. काही तेज्याकून कमी आमकां उदक सप्लाय मेळटा. सो वी आर देर इज अ बीग शॉर्टफॉल. आनी एक गॅप भरून जर काडटलो जाल्यार हे सगळे मेजर्स म्हाका दिसता हेजे कडेन पळोवपाची गरज आसा. उदकाक लागून लोक आमचे खूब त्रास काडटा, स्पेशली 3 विलेजीस. ताका लागून हेका सिरियसली एड्रेस करपाची गरज आसा. रोड्स म्हणना फुडें PWD रोड्स वी हॅव डन लॉट ऑफ वर्क इन रोड्स. आनी खुबशे जे ओल्ड रोड्स आसलेले ज्या जाग्यार रस्तेच नासलेले त्या जाग्यार आमी रस्ते करून पावल्या. रोडाच्या डिपार्टमेंटान म्हणजे रोड्स हितून आमी खुबसो आमकां सपोर्ट मेळ्ळा डिपार्टमेंटा कडल्यान, PWD डिपार्टमेंटा कडल्यान. एंड वी हॅव डन लॉट ऑफ वर्क. म्हणजे ज्या जाग्यार रस्ते ना, ओल्ड रस्ते आहा, कितली 30-40 वर्सां रस्त्यांक हात लायना आसलेले असले रस्ते आमी करपाक पावल्या. चौगम रोड जो 18 जालोलो तो ह्या वर्सा 2 फावटी टेंडर जालो. एकदां GSIDCन टेंडर केलो, टेंडर कॅन्सल जालो. परतूय बॅक टू स्क्वेअर वन, परतूय आमी इन 19-20 वो परत रोड हातीन घेतलो आनी परत आतां तो टेंडर जावन इट इज फॉर फायनान्शियल क्लियरन्स. CMाक मागला की हो करचो. सो दीस सिजन इफ वी स्टार्ट आमकां ह्या सिजनाक ट्युरिस्ट सिजनाक थंयसर करपाक मेळटलो. रायट टायम इज नाव, कित्याक मागीर एकदां जर ट्युरिस्टीक सिजन स्टार्ट जालो इट इज अ नॅरो पॅच आनी नॅरो रोड असल्या कारणान इवन मेंटेनन्स करपाक त्रास जाता. एक गाडी थंयसर एक रोलर थंय उबो दवरपाक मेळना. ओन्ली 2 व्हेकल्स कॅन मूव अप एंड डावन. ऑनकमिंग आनी एक व्हेकल दुसरी एक रावची पडटा. समज समोरच्यान गाडी येता आनी मेंटेनन्स काम जर चलता जाल्यार दीस इज द रायट टायम. ड्युरींग रेन्स म्हाका दिसता कितें सायड ड्रेनेजीस करपाक जाय, जावं रिटेनिंग वॉल्स जर कन्स्ट्रक्ट करपाक जाय जाल्यार वी हॅव टू कीप एवरीथींग रेडी फॉर हॉट मिक्सिंग इन नोव्हेंबर. आनी नोव्हेंबरान ह्या रोडाची हॉट मिक्सिंग म्हाका दिसता कंप्लीट करपाक जाय. अनदर प्रॉब्लम आय एम फेसिंग विथ रिगार्ड टू रोड्स इज डिगींग ऑफ रोड्स टू लेक केबल, इलेक्ट्रिसिटी केबल्स जावं वॉटर पायपलायन्स. इलेक्ट्रिसिटी केबल आमकां पिलेन मेजरली 14 किलोमिटर एंटायर पिलेन सगळें खणून दवरला. आनी एक पिलेन सगळें खणून दवरला आनी तो रिइन्स्टेटमेंट करपाक पयलीं कसो प्रोसेस आसतालो की टेंडरानूच भितर रिइन्स्टेटमेंट आसतालें. मदीं डिपार्टमेंटान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वो प्रोसिजर हें करून ते म्हणपाक लागले की आमी रस्तो खणटले, केबल ले करतले आनी लेट PWD डू इट म्हणून. आतां PWD जर हें काम करतले जाल्यार परत टेंडरींग प्रोसेस इनवॉल्व जालो, परत तितून आनीक टायम कन्ज्यूम जालो. सो हांव म्हणटा वाय डोंट वी गो बॅक टू द ओरिजिनल फॉर्मॅट वेर इलेक्ट्रिसिटी जर काम करता जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी हॅज टू रिइन्स्टेट द रोड. रिइन्स्टेटमेंट हांव हॉट मिक्सिंग म्हणना, पण तुमी सगळे सोलिंग करपाचे सगळे रेडी एटलीस्ट इन्क्लूड दॅट पार्ट इन द टेंडर सो द टायम इज नॉट कन्ज्यूम. हितून खूब टायम वेस्ट जाता रिइन्स्टेटमेंटाक लागून डिपार्टमेंट काम करता. आनी सिमिलरली वेन वी आर वायडनिंग सम रोड जेन्ना वायडन करता तेन्ना देर आर पोल्स which are on the road, म्हणजे at the side of the road which comes in the middle of the road then when you widen the roads. आता हे रोड हे पोल्स काडटा जाल्यार परत आमकां हेजे कडेन टेंडरींग करपाक जाय. सो दीस इज अ लॉट ऑफ टायम कन्ज्युमींग अफेअर आनी म्हाका दिसता तेका लागून हितून परत बॅक टू द ओरिजिनल द ओल्ड मॉडेल ज्या जाग्यार इलेक्ट्रिसिटी हे करताली टेंडर करताली तितूनच तो रिइन्स्टेटमेंट इन्क्लूड आसतालो. Now we are facing this problem not only in my constituency but Parwari, बाकीच्या जाग्यार सगळ्या जाग्यार we are facing this problem of reinstatement of the road. आणि लोकांक ते कळना, लोकांक सांगून आमी we are not able to put it before the public who really face hardship in traveling on these roads. रस्ते खणून अर्धो रस्तो फक्त मोटरेबल उरता. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा तेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग आमी अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें आसा. सालिगांव 3 विलेजीस आर सगळे 3 विलेजी आमचे अंडरग्रावंड केबल जाल्लो आसा. कंडक्टर्स ऑफ सम 30 years, 40 years, 50 years कंडक्टर्स चेंज जाल्ले आसा. वी हॅव चेंज मोर दॅन 22 ट्रान्सफॉर्मर्स. 5 न्यू ट्रान्सफॉर्मर्स आर बींग इन्स्टॉल्ड. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी अपग्रेड केल्लो आसा विथ 3 विलेजीस. विथ अदर 3 विलेजीस जेन्ना नवीन एरियल बंच म्हणून केबलिंग येयलो
तेन्ना फर्स्ट इट वॉज that work started in my constituency, Saligaon constituency. पण तेजो तितलो इफेक्ट तसो ना. इट इज ऑल्दो इट इज गुड दॅट जेन्ना ब्रांच लागली जावं आनी कितें जाली पावर डिस्टर्ब जायना. But the capacity of the cable is very low comparatively to what we need. आता हे सगळे करता आसतना we've tried to enhance the capacity or infrastructure for electricity. पण आमी आतां हे सगळे हितून रेडी जाल्या. वी ऑल्सो नीड टू डू अंडरग्राउंड केबलिंग ऑफ रेज मागूज एंड नेरूल. हे करतकूच आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग आमची फूल कॉन्स्टिट्युन्सी कंप्लीट जाता. आतां अंडरग्राउंड केबलिंग, ट्रान्सफॉर्मर्स चेंजिंग, न्यू ट्रान्सफॉर्मर्स वेर एवर रिक्वायर्ड हे आमी सगळे करता. पूण आमकां जो इनकमिंग पावर सप्लाय येता इज व्हेरी लेस. आनी सालिगांव सबस्टेशन ऑल्सो केटर्स टू कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी वीच इज अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन. So at times we have to face load shedding. आता because of pandemic आणि तुम्ही जे like the minister has already told me that आम्ही थोडेशे इम्प्रूवमेंट केल्ले आसा. पार्रा सबस्टेशन आणि थोडे सबस्टेशन आम्ही इम्प्रूव केल्ले आसा. सो वी आर नॉट फेसिंग प्रॉब्लम रायट नाव. बट इन फ्युचर वी मायट फेस प्रॉब्लम. सो सबस्टेशन जो टेंडर ऑफ 135 crores आम्ही लास्ट टायम केल्लो विच यू हॅव कॅन्सल्ड. नाव तो relook at that tender आणि परत तो जे like you said the technology has changed आणि unmanned technology आता नवीन येयल्या म्हणटा पळय. प्लीज डू दॅट प्रोसेस एज सून एज पॉसिबल. आणि तो खरीच गरज आसा नॉट ओनली फॉर सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी बट ऑल्सो फॉर कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी वेर पावर सप्लाय लोक जनरेटर मारून पावर सप्लाय करता. सो दॅट रेवेन्यू ऑल्सो इज लॉस्ट बाय द गव्हर्मेंट. जनरेटराचेर आणि अदर ऑल्टरनेटिव्स घेवन लोक आपले थंयसर कामां चलयता. स्ट्रीट लायट्स खुबशे खांबे अजून आसात. देर आर मेनी ब्लॅक स्पॉट्स आणि रिपेराक वयता. लायक यू हॅव सेड की जे स्ट्रीट लायट्स पिड्यार जाल्या, LED लायट्स पिड्यार जाल्या, यू हॅव टू सेंड इट टू मारगांव आणि तितल्योच स्ट्रीट लायट्स परत दिता. पण त्यो आमी जे कॅपेसिटी स्ट्रीट लायट हेका दिता जो 3 हेजेर आसात 3 LEDs, वी आर गेटिंग एट टायम्स वी गेट ओनली 1 LED or 2 LEDs. सर देर यू हॅव टू सी तिनूय कडेन जे डेव्हलपमेंट GSIDCन केल्ले आसा सालिगांव सर्कल, गिरी सर्कल आणि हांगासर I was told that it will be handed over to the electricity department. Okay, great. So once it is handed over and once electricity department take care of these areas, जाल्यार जे ब्युटिफिकेशन केल्ले आसा पळय GSIDC आपण they had wash their hands. Electricity department should tell me that it was not handed over. So people don't understand. Sometimes people think because my earlier MLA had done the work, हांव मुद्दाम ते बंद दवरता काय म्हणून. So that is not the case. आमी मुद्दाम आतां ते एक इवन युनिक म्हणून फॅक्टरी आसा तांकां आमी मेंटेनन्साक ते पळोवपाक दिला. सो दे आर मेंटेनिंग एट टायम्स बट स्टील युअर इंटरवेन्शन इज रिक्वायर्ड हियर. स्पीकिंग ऑन WRD, सर 2 मिनटां. स्पीकिंग ऑन WRD, सर WRD ऑल्सो आय एम थँकफूल टू द मिनिस्टर. म्हाजी जितली कामां आसा ऑन प्रॉम्प्ट बेजीस सीईक सांगता आणि सगळीं कामां म्हाजी फास्ट ऑन अ व्हेरी फास्ट ट्रॅक कामां जाता एंड आय एम थँकफूल टू द मिनिस्टर. म्हाजो खरो इशू विथ WRD इज सर सॉयल इरोजन इन नेरूल. ते सॉयल इरोजनाचेर कितें पूण तुमी उपाय काडपाक जाय. ट्राय टू लूक इन टू द एस्पेक्ट्स ऑफ न्यू टेक्नॉलॉजीज ऑर समथींग यू कॅन हॅव ब्रेक वॉटर्स. आमची रेंव वावत 100 मिटर्स स्ट्रेचाचो जो बीच आसलो कोको बीच, केकदेवलीम बीच, people's properties are lost, the sea is encroaching and once it is encroached they cannot claim it as per the जो कायदो हा. साहेबा एकूच मिनिट. तार रिव्हरचे आय हॅव टू जस्ट मेक अ मेन्शन. सॉयल इरोजनाचेर सर यू हॅव टू टेट्रापॉड्स घाल नाल्यार कितें पण टू अरेस्ट दॅट सँड फ्रॉम गेटिंग इरोडेड आणि टू सेव दॅट लँड फॉर कोणाचो जमीन आसा पळय ते तांकां मेळची म्हणून तांकां ती उरची तेंच्या फुडल्या पिळयेक. रिगार्डींग चार्जिंग ऑफ आमी सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी गॉट सम हिल्स धाकटे दोंगर आहा. सिमनारी आहा वयर ते हिल्स आहा. वेऱ्यां देर आर हिल्स. नेरूल देर आर हिल्स. हे हिल्स थंयसर देर इज लॉट ऑफ वॉटर टँकर्स वीच केटर्स वॉटर सप्लाय टू द नेबरींग कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी. आणि हे म्हाका दिसता चार्ज करपाची वॉटर टेबल चार्ज करपाक तुमी आनी कितें प्रयत्न करपाक जाय. आय हॅव सीन सम प्लेसीस वेर दे डीग पिट्स. दोंगरा सगळ्याक पिट्स मारता. सो वॉटर विच इज फ्लोईंग डावन द माउंटन ऑर डावन द हिल ती मागीर दर्याक मेळटा पळय तें. सो इफ इट इज कितें केल्यार समज ते जर पिट्स ऑल अरावंड ऑल दोंगराचे रावंड सगळ्याक जर आमी पिट्स मारले
पाणी अडवा पाणी जिरवा म्हणटी स्कीम एक असली. Land is with the Comunidad. So if you can write to the Comunidad, and these are no development zones, steep slopes, ज्या जाग्यार उदक पडटा आणि व्हांवन चाललें. सो पाणी अडवा पाणी जिरवा ही जे स्कीम तुम्ही करीत, कित्याक वी हॅव ट्रायड विथ द नेरूल चर्च and Lourdes convent. Well, suddenly after doing this water harvesting, there is a rise in the water level. तर हे जर तुम्ही दोंगराक थंयच्या करशात जाल्यार इट विल बी नायस. एंड देर आर लवली स्प्रिंग्स देर, साल्मोना स्प्रिंग दुसरे आनी आके स्प्रिंग म्हणा, ह्या वटेन सायलपॅम सगळे ऑल दीस हिलॉक्स गॉट स्मॉल स्मॉल स्प्रिंग्स वीच आर नॅचरल एंड व्हेरी मेडिसिनल स्प्रिंग्स म्हणटा तशें. डिसिल्टिंग ऑफ रिवर तार, आता ते दिसा आमी बिकॉज ऑफ फ्लडिंग द चीफ मिनिस्टर हॅड टू कम इन एक्शन, आनी थंयसर इवन वाय देर इज फ्लडिंग इन गिरी or in Bastora or in the surrounding area where the water gets accumulated and it doesn't flow out because of the siltation in the Tar river. अशे reports आसा की it is more than 75% siltation in the Tar river. आता हे desilt करपाची गरज आसा. तेका लागून as soon as possible to take it without waiting, without allocate certain funds for it, because the CM has made assurance, given an assurance. थंयसर फुड्यान लोकां फुडल्यान in front of the press आनी लोकां फुडल्यान assurance दिलेले आसा. तेका लागून थंयसर यू हॅव टू तेका कितें फंडींग करून, बिकॉज इट कॅनॉट बी डिसिल्टेड बाय द पोर्ट मिनिस्टर और बाय पोर्ट्स डिपार्टमेंट. ड्रेजर घालून डिसिल्ट जायना ते, कित्याक ते ब्रिजीस आसा एंड द वेसल कॅनॉट कम देर. सो देर आर न्यू लेटेस्ट टेक्नॉलॉजीज वेर यू हॅव अ फ्लोट, यू सक द silt and you throw it on the land. All these technologies can be looked into. आणि दुसरे तुम्ही you tried with Tar river, mud filling करीत तू then you started excavating that. म्हणजे फिलिंग मड मध्ये फिलिंग करीत गेलो and then with a machine you started excavating and desilting the river. That or even this technology can be looked into and special funds can be allocated for this particular work, sir. Demand number 24 is environment. I had spoken on environment in the last assembly. Tar river जो आसा पळय हितून कंप्लीट सगळ्या वाटेंच्यान सगळे पोल्युटेड गार्बेज आनी सगळे ह्या तार रिवरान येवन थंयसर मेळटा. The complaint was basically from MAPSA. Joshua also had spoken on this issue. And हे खंय तरी आडोवपाक जाय. You had that time promised me, one of the member also stood up and said, 2 टँकर हाडून भितर वतयार म्हणून. 2 टँकर वचून काम जावचें ना. टँकर वतयल्यार परत ते हाडून ते सगळें उदक तार रिवरान येवपाचें. टँकर वचून ते उदक भायर वयचें ना. सो हेजेर तुमी लक्ष दिवपाची गरज आसा की तो जो म्हापसा मार्केटाचो जावं एकता नगर जावं आनीक सरावंडींग एरियाचो जो नाल्लाक मेळटा आनी त्या नाल्लाची ट्रिब्युटरीक मेळटा, ता रिवराक मेळटा. वन ऑफ द रिजन ऑफ चोकिंग ता रिवर इज दीस ऑल्सो. इट शूड नॉट हॅपन लायक साल. साल नाव देर आर डिसिल्टिंग साल आनी शापोरा सगळे हे गेला. पण हांगासर सुद्दां लक्ष दिवपाची गरज आसा सर. दीस इज आदी पर्रीकर म्हणटालो हांगा पातमारी येताले म्हणून. आतां पातमारी न्हू सोड, एक धाकटी बोट इट विल हिट द ग्राउंड. सो थँक्यू फॉर लेटिंग मी स्पीक ऑन दीस डिमांड सर. थँक्यू सो मच. प्रसाद. स्पीकर सर, आयज जे कट मोशन हांगा मूव केल्ले कडेन आसा त्या कट मोशनाक सपोर्ट करपाक हांगा आनी ताजेर उलोवपाक उबो रावल्ले कडेन आसा. आयज जवळ जवळ 34 डिमांड्स हांगा आयिल्ले कडेन आसा स्पीकर सर. तातूंत पयलीं उलयता आसतना स्कूल एज्युकेशनाचेर उलोवपाक सोदतां. स्पीकर सर, स्कूल एज्युकेशन उलयता आसतना आतांच सकाळी आमचें कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें आनी तातूंतल्यान ज्यो मेजर आयच्या घडीक ज्यो मेजर प्रॉब्लेम्स आमकां फेस करपाक पडले कडेन आसा ते विशयाचेर उलोवप जाल्ले कडेन आशिल्लें. आनी तें म्हणजे ऑनलायन एज्युकेशन. आयज सांगी सारकी भागांक अख्खे गोंय बरे प्रॉब्लेम आसो, पूण सांगी सारकी भागांक इतलो मेजर हो प्रॉब्लेम जाल्ले कडेन आसा की तुमकां ऑलमोस्ट म्हणलां की 80% भुरग्यांक, जवळ जवळ 70 to 80% भुरग्यांक आमचें नेटवर्क जें आसा तें मेळपाक खूब प्रॉब्लेम जाता. आनी हेका लागून आयज जे कॉलिंग अटेन्शन आज उलोवप जालां आनी सकाळी सीएमान जे एश्युरन्स दिल्ले कडेन आसा तेजेर जाता तितले बेगीन तेणी काम करून घेवचें, जेणे करून आयचे परिस्थितीक आमकां ज्या भुरग्यां कडच्यान म्हणजे एज्युकेशन तांकां एग्जाम्स दिवपाक मेळना, तांकां ऑनलायन शिक्षण सारकें घेवपाक मेळना. टिचर्सांक जो प्रॉब्लेम जाता, म्हणजे टिचर ऑनलायन आसले जाल्यार भुरगीं आसना, भुरगीं आसले जाल्यार टिचर्स आसना. एक क्लास सपोज 30 जाणांचे आसता जाल्यार थंय खंय तरी 15 ते 20 भुरगीं ते अटेंड आसता, बाकी सगळें ते ऑनलायन मेळना. सो खूब मेजर प्रॉब्लेम आसा. हाजेर जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें.
SSCचे भुरगे बरे पास जाले, सादारण 23-24,000 भुरगे आशिल्ले. आयज तांकां जेन्ना तातूंत भितर एक 8,000 भुरगीं सुमार जे आमकां मेळ्ळें त्या इन्फॉर्मेशन प्रमाणे सायन्सीक एडमिशन घेवपाक सोदतात आनी सगळेच भुरग्यांक सायन्सीक एडमिशन मेळपाक शकना. सो म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा, कारण ज्या कॉलेजींनी हायर सेकंडरीनी आर्ट्स आनी कॉमर्स आसा आनी जांकां सायन्स घेवपाची स्ट्रीम घेवपाची तांकां उमेद ज्या कॉलेजींनी एप्लाय केल्ले कडेन आसा तांकां तेणी दिवची. नक्की जी आर्ट्स कॉमर्स आनी सायन्सच स्ट्रीम परत आनी क्लास वाडोवचे पेक्षा नवी जर खंयची कॉलेज आसा ती आर्ट्स आनी कॉमर्स चलयता जाल्यार ती सायन्साक बी तांणी दिवचें, ही एक विचार करचो. स्पिकर सर, आमी पळयलात की पॅरा टिचर्स जे आमचे आसा, पॅरा टिचर्साचो गेल्ले 10-12 वर्स जाले एक कंटिन्युअसली आमची जी प्रायमरी शाळा आसा, ज्यो गांवांत ज्यो प्रत्येक शाळा आसा, हे शाळेक तांचो खूब म्हत्वाचो वांटो आसा. आमी पळयलां की गेल्ल्या वर्सा सुद्दां टिचर्स घेतले, सादारण 84 कितें टिचर घेतले आनी ते इन्चार्ज जाल्ले, खुबशा स्कुलांचे तांकां इन्चार्ज केले. पूण थंय गेले नंतर एक्चुअली म्हणजे ते नवी टिचर जाल्ले कारणान तांकां एक्चुअल कितें चलता तें कांय खबर आसनासलें आनी एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट चलोवपाक खूब प्रॉब्लेम्स येवपाक लागले कडेन आसा. सो पॅरा टिचर आयज मॅक्झिमम काम करता, या आमी तरी आमच्या गांवांत ज्यो शाळा चलता त्या शाळेंनी पयले कडेन आसा. आनी तांकां लागून गेल्ल्या वर्साक एक ताणें मोर्चा केल्लो, गेल्ले म्हणजे आमचे आदले जेन्ना CM आशिल्ले मनोहर भाई, त्या टायमाचेर ताणें मोर्चा हाडिल्लो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर. त्या टायमाच्या डायरेक्टरा कडेन आनी तशेंच CMA कडेन त्या टायमाच्या हांव आनी आमचे कलीग बाब निलेश काब्राल हेंच्यान दोगांनी वचून त्या वेळाचेर CMA कडेन उलोवणी केल्ली. त्या टायमार तांकां खंय तरी एक 15,000 सुमार पेमेंट मेळटालो, 14 ते 15,000. पूण तो पेमेंटाचो आमी तर सादारण तांकां 35,000 पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो. आनी त्या टायमार एक आशिल्लें की CMAन सांगलें की तांकां सादारण 5 अटेम्प आमी दितले की तांचे D.Ed जे आसा ते कंप्लिशन करचें म्हणून. सादारण 120 सुमार ते म्हाका दिसता तांचे टिचर्स आशिल्ले आनी त्या प्रमाणे तांची सॅलरी वेजीस जी आसली ती वाडून घेतली. पूण ती सॅलरी तांकां खंय तरी 6 म्हयन्यांनी किंवा वर्साक एकदां तांच्या हाती पडटा. आनी त्याच बरोबर जी टिचर्स जे आशिल्ले त्या टिचर्सांनी तेन्ना ऑलमोस्ट एक 90% टिचर्सान म्हाका दिसता फर्स्ट टायम एटेम्प्टाक तेंचे क्लियरन्स करून घेतले कडेन आसा. ताजे नंतर जॉब आयले, पूण ते जॉबाक आमी भायल्या भुरग्यांक पयलीं सांबाळून घेतले आनी खंय तरी हांचेर इंजस्टीस जाल्ले कडेन आसा. म्हणून हांव मागतां की ह्या टिचर्सां बद्दल विचार करचो, कारण तांणी मॅक्झिमम आउटपूट जे आसा ते आमी लागींच्यान पळयता ह्या शाळे खातीर दिवपाचो प्रयत्न केले आसा. कांय शाळेंनी पॅरा टिचरच चलयतात, रेग्युलर टिचर म्हणटा ती नाच अशें आशिल्लें आनी ताका लागून तांचेर विचार करचो. पार्ट टायम टिचर आसात, सादारण 54 सुमार आमकां ते भुरगीं मेळ्ळे ते प्रमाणे. आनी हे पार्ट टायम जे टिचर आसात ते वेगवेगळे आर्ट एज्युकेशनाक किंवा वर्क एज्युकेशन किंवा हेल्थ आनी फिजिकल एज्युकेशन हातूंत भितर ते इनवॉल्व आसा. पूण खंय तरी 15 आनी 16,000 पगाराचेर आयज तें टिचरांनी आपलें फूल टायम ती शिक्षण दिवप आनी तेणी आपली संवसार कसो चलोवप. प्रत्येक मनशाक जेन्ना खंय तरी आपल्याक सेक्युरिटी आपल्याक फील मेळना तेन्ना तो खंय तरी त्या विशया कडेन चडसो लक्ष दिना. आयज हो जो फुडार आसा तो आमच्या भुरग्यांचो फुडार आनी भुरग्यांक जर फुडाराक आमी फुडें हाडटले जाल्यार तांकां शिकोवपाचो जो गुरू जो आसा त्या गुरूचे पूर्ण जी तांचो हक्क आसा तो तांकां मेळून दिवपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय. आनी म्हणूनच एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आयज खंयचेच तरेची ह्या टिचर्सांचेर बेपरवाही जावपाक जायना. ताका लागून पॅरा टिचर तशेंच पार्ट टायम टिचर तशेंच आनीक विशय आसा तो लेक्चर बेजीस टिचर आमी घेतात. त्या लेक्चर बेजीस टिचर्साचो ती सेम अशी प्रतिक्रिया आसा. खंय तरी तांकां सारके कमी लेक्चर्स मेळटात आनी तातूंतल्यान एक 10-12, 15 ते 16,000 तांकां मेळटात. सो हेय बी लेक्चर बेजीस टिचर्स आसा जावं ते आमच्या हायस्कुलांक जावं हायर सेकंडरीक तांची थोडी तरी वाड ह्या पेमेंटा भितर करची जेणे करून तांची ती तरतूद खंय जातली. सांगपाचो उद्देश इतलो की जो टिचर आसा तो टिचराक जर योग्य पद्दतीन ताका मानधन सगळें मेळ जायत जाल्यार आमच्या भुरग्यांचेर लक्ष उरपाक आनी तांकां खंय तरी फुडें व्हरपाक हांगचो आमकां खूब उपयोग जातलो. जे कारणान एज्युकेशन डिपार्टमेंट जें आसा तें फुडें सरपाक आमकां मेळटलें. काल एक म्हणजे SSC आमचो रिजल्ट जालो आनी नेत्रावळी स्कुलांतली जेन्ना आतां सकाळींच म्हणलें की मॅक्झिमम भुरग्यांक पास करचें म्हणून कित्याक ऑनलायन शिक्षण ज्या भुरग्यांक रेंज मेळना सारकी त्या भुरग्यांक शिक्षण कशें घेवपाचें. पूण अशी परिस्थिती सुद्दां आमची नेत्रावळी सारकी भुरग्यांक जावं सादारण एक 15 भुरगीं 5वी, 6वी, 7वीची स्टँडर्डच्या भुरग्यांक 15 भुरग्यांक फेल केल्ले कडेन आसा. हांव CMA कडेन रिक्वेस्ट करतां की ह्या भुरग्यां बद्दल विचार करचो, कारण जेन्ना सुविधा आमी दिवंक शकना तेन्ना तांचे कडच्यान तांकां फेल करप आनी तांचे कडच्यान कित्याक तांचे पेरंट्स उलयतात, तांचे पेरंट्स येतात घरा कडेन सांगतात स्कुलाचे टिचरीचे कडेन वचून उलयल्ले कडेन आसा की तुमी हें अशें करनाकात म्हणून कित्याक तुमची
सिस्टमच आज बरोबर ना आनी भुरग्याक हांगा फेल करप हें कितें पर्यंत भुरग्याचो एक वर्स कित्याक खालावल घालपाक जाय हेजेर खंय तरी विचार करपाक आसा. हांव आमच्या ऑनरेबल सीएमा कडेन मागतां की तांणी ह्या भुरग्यांच्या भवित्या कडेन हें करची न्ही, तांचे कडेन विचार करचो. मोबायल एक घराक सादारण जर 2 ते 3 भुरगीं आसत आनी ते बापायचे तर घराक कांयच इन्कम सोर्स ना किंवा अशें म्हणटा की एक तो 10-12 जर जोडटा जाल्यार ते मोबायल्स 2-3 भुरग्यांक कशें शेअरिंग करून दिवप किंवा 2-3 मोबायल्स कशें कनेक्ट करून घेवप नवी घेवप हें तर आनी सांगपाची गरज ना. सो हेजेरूय खूब तरी खंय तरी सरकारान थोडो भार आपलो घेवचो. एटलिस्ट हे सामकी ज्या भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाता की ताका खुबश्या आमदारांनी जावं बाकीचे कोण ह्या समाजाक कोण हात लावपी आसत सामाजीक कार्य कोण करपी आसत अशें खुबश्या लोकांनी आपापले परीन लोकांक हेल्प केल्ले कडेन आसा. पूण खंय तरी हो भार थोड्या प्रमाणान तरी तेंची त्या स्कुलाक भेट दिवन तांची एटलिस्ट एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या मार्फत तांची चवकशी करून खंयची भुरग्यांक मेजर प्रॉब्लेम आसा फायनान्शियल जावं बाकी त्या भुरग्यांक तरी आमी ते प्रोवायड करपाचो प्रयत्न करचो हें हांव मागतां. स्पिकर सर, प्रायमरी शाळा ज्यो आसा आमचे म्हाजे हितूंक जवळ जवळ 16 शाळा ज्यो आसा त्यो आमच्यो रिपेर केल्ले कडेन गेल्ले आसात म्हज्या टेन्युरा भितर आनी 4 स्कुलां टोटल रिपेर जाल्ले कडेन आसा. पूण प्रायमरी स्कुलां भितर जवळ जवळ 5 सुमार प्रायमरी स्कूल उरले कडेन आसा जी कोवीड जाले म्हणजे लॉकडावन जाले नंतर जे कॉन्ट्रॅक्टर गेल्ले ते परत आयलेच ना, ते काम सगळें अर्दवट उरले कडेन आसा. सो ताजेर हांव लक्ष घेवपाक सीएमा कडेन मागतां. आमची हायर सेकंडरी आसा ते हायर सेकंडरीचें काम बी आज पर्यंत अर्दवट उरले कडेन आसा, ताजेरय सीएमान विचार करचो. आमची GSIDC डिपार्टमेंट आसा तांणी ताचो विचार करून जाता तितले बेगीन तें काम कंप्लिशना करून हाडचें. टिचरांचो जो रिक्रुटमेंट आसा जो आनी कमी पडटा तो जाता तितले बेगीन घेवन हे जे उरलेले शाळेक जो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करपाचो प्रयत्न करचो. स्पिकर सर, पावर डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी आमची बाब निलेश काब्राल ह्या डिपार्टमेंटाचेर बरें काम करता, नो डावट. हांव तांकां थँक्स दिवपाक सोदतां, देव बरें करून म्हणपाक सोदता तांकां. कारण आमची जवळ एक 15 घरांनी म्हणजे ज्या घरांक अनइलेक्ट्रिफायड घरां आशिल्लीं ते घरांक सोलार सिस्टम दिवपाचो प्रयत्न तेणी करपाचो केलो आनी तो खंय तरी आतां सक्सेसफूल जाल्ले कडेन आसा. गेल्ल्या आठवड्याक ऑलमोस्ट ज्या कंपनीक तेणी ही सिस्टम सगळे हें करपाक दिल्ले टेंडर दिल्लो त्या कंपनीन ऑलमोस्ट आमचें आतां सामान आमच्या मतदारसंघा पर्यंत पावयल्ले कडेन आसा. म्हाका दिसता फुडल्या विका भितर किंवा फुडले 1-2 विका भितर ह्या घरांक सगळें इलेक्ट्रिफिकेशन जातलें. सो ताका लागून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण कितलेशेच वर्स जालीं हे लोक काळखांत रावताले, तांकां कांयशे तेंचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. नेत्रावळी एरियेक आमचें बंच केबलिंग घेतलो, आमचो अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलो, पूण आयज जवळ 40% काम अजुनूय तें जाल्ले कडेन ना. हांव ऑनरेबल आमचे मिनिस्टरा कडेन मागतां की ह्या विशयाचेर तेणी विचार करचो. कारण अंडरग्रावंड केबलिंग हो नेत्रावळी सारख्या एरियाक आयज पळयता आमी की लायट कंटिन्युअस सांगे भागां भितर कंटिन्युअस जास्त वेजिटेशन आसल्या कारणान सांगे भागां भितर मॅक्झिमम लायट परत वता. लायट गेली म्हणटकीर थंयच्यान दुसरो प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता तो आमची वॉटर सप्लाय उदकाचेर पंप बंद जाता. पंप बंद जाले की डायरेक्ट प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता तो घरची जी कोण भायल मनीस आसा थंयच्यान घरच्यान स्टार्ट जाता. सो उदक बंद जाता पयलें म्हणल्यार. दुसरी गोश्ट लायट गेली की जे टावर्स आमचे आसा तांकां बॅकअप नासल्या कारणान पटकन टावर्साची कनेक्टिविटी वता. थंय मागीर परत शिक्षणा वटेन थंय भुरग्यांक ऑनलायन आसल्यार तांकां प्रॉब्लेम येता. सो खंय तरी लायट परत जेन्ना फ्लक्च्युएट जाता तेन्ना ताजेर खंय तरी विचार करपाचो गरज आसा. आनी ताका लागून मॅक्झिमम जे रिमोट एरिया आसा ते जाता तितले बेगीन अंडरग्रावंड केबलिंग घेवपा खातीर तांणी प्रयत्न करचो हें हांव ताजे कडेन मागतां. एक प्रयत्न हांवें जाल्ले 3 वर्सां तो कंटिन्युअस करता आमी कित्याक रोड सायडीच्यान इतलीं झाडां परच्या सायक्लोना भितर जालीं जवळ जवळ 80-90% झाडां आमी स्वता आमच्या हातीन काडले कडेन आसा आमची गँग घालून. पूण तरी सुद्दां गेल्ले 3 वर्सां कंटिन्युअस हांव काम करता की रोड सायडीन जितलीं झाडां आसा ती वर्सान वर्सां थोडी मारून ताची थोडी एरिया आमी क्लियर केल्ले कडेन आसा. आमची वर्साक एक मिटींग जाता, तातूंत इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट, PW डिपार्टमेंट, डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे बसतात आनी झाडां मारपाचो प्लॅनिंग करता. पूण शेवटी झाडां मारपा टायमार फायनान्स खंयच्यान रेज जातलो, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट दितलें, PWD दितलो, आनी कोण रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट दितलें हें कोणाकच खबर आसना. आनी ताका लागून ते शेवटी एक मिटींग घेवप येता 1 किंवा 2 आनी मागीर तशेंच उरता. शेवटी फायनान्स तुमच्या आमच्या सारकी बोलसांतल्यान तो एक कडेन करून त्या झाडांचें आमकां घेवचें पडटा हेंय बी तुमकां खबर आसा. ताका लागून मॅक्झिमम जी झाडां आसा ती खंय तरी मारता आसतना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बी आपल्या आंगार कांय घेतना. त्रास सगळ्यांक जाता, झाड पडले नंतर सगळ्यांक त्रास जाता. बोवाळ सगळें मारता, डायरेक्ट फोन आमदारा येता, लायट गेली केन्ना येतली, फ्रिजां आसा भायर उडोवं अशें विचार येता, जेवपाचें कशें अशें लोक विचारतात. ही सत्य परिस्थिती. म्हाका न्ही तुका सुद्दां कितले फोन येता आसतले. सो अशें आसतना मॅक्झिमम झाडांचें डिस्टर्बन्स जें आसा
हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट माध्यमांतल्यान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता की ही जी झाडां जी आसा अलॉंग द लायन जी आमची आसा ती क्लियरन्स करपा खातीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन कंबायन जावन तेजी खंय तरी तांकां कित्याक ऑलरेडी हांवें 2-3 मिटींग आमच्या मिनिस्टर आमच्या भागांत घेतल्यो पूण त्यो फुडें चालीक लागले ना कोवीड जाल्यार परत बंद उरले परत चालीक लागले ना सो मॅक्झिमम जी आमची लायन आसा ती फॉरेस्ट एरियांतल्यान वता सो ताका लागून ते पयलीं तेणी प्रोवायड करून घेवचें ह्या डिपार्टमेंटा कडेन खंय तरी एकंदर करून तेंचे कडच्यान तेंचो हेल्प घेवन तुमी दोगांनी मेळून ते विशय आसा तो काबार करचो हांव मागतां लायट कंटिन्युअस खूब फावटी वता हें तुमकांय खबर आसा व्हेहिकलची टेंडर जे आसा ते काबार जाल्ल्या कारणान त्या भागांनी जे आमकां व्हेहिकल दवरले कडेन आसा लायनमॅनाक सर्वीस दिवपा खातीर लायनमॅन लोकांक सर्वीस दिवपा खातीर लायनमॅनाक घेवन जे रिक्षा आसता किंवा टेम्पो आसता ती आतां टेंडर काबार जाल्या कारणान ते सद्याक ना सो मातशें ज्या जाग्यार आसा थंय हांव तुमी पयर सांगलें तुमकां हांवें तुमी दी म्हणून सांगलें म्हाका ज्या जाग्यार आसा ती परत आसतीच गाडी परत चलोवपा खातीर तांकां तुमी हें करचें स्टाफ रिक्वायरमेंट आमचे एरियेक आतां पळयलें जाल्यार रातचे नायटीक दोन स्टाफ घेवन काम करचें पडटा येदी व्हडले एरियेक जेन्ना दोन स्टाफ घेवन काम करचें पडटा तेन्ना कशे पद्दतीन काम जातलें हें तुमकांय बरें खबर आसा सो स्टाफ रिक्वायरमेंट जो आसा ते स्टाफाक रिक्वायरमेंट जो आसा तो वाडोवचो हें हांव तुमचे कडेन मागतां सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार ते स्ट्रीट लायट पॉलिसी अजून पर्यंत स्ट्रीट लायट पॉलिसी आयली ना आज येतली म्हणून आज म्हाका थोडीफार मातशें कळ्ळे कडेन आसा पूण अजून पर्यंत स्ट्रीट लायट पॉलिसी ना जेणे करून संबंदीत जे रस्ते आसा आतां सायक्लोन जालें तेन्नाच्यान ऑलमोस्ट सगळे सांगे काळखां आसा म्हळ्यार कोण ना म्हणपा ना जेन्ना सायक्लोन स्टार्ट जालें तेन्नाच्यान आनी स्ट्रीट लायट ज्यो आसा त्यो मेनटेन जावन टायमा टू टायम ते परत त्या खांब्यार ती पावना मध्यंतरी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान एक काम केल्लें की सगळ्यो ज्या भागाच्यो स्ट्रीट लायट आसा त्यो काडून हाडपाच्यो परत मडगांव त्यो सारक्यो करपाच्यो आनी आदलेच्यो परत व्हरून पावपाच्यो पूण हो जो प्रोसेस आसा किंवा ऑलमोस्ट सावथाची 20 मतदारसंघ म्हाका दिसता नॉर्थाक सुद्दां येता पूण सावथाचे 20 मतदारसंघची लायटी जेन्ना मडगांव सारक्या एका जाग्यार वचून त्यो सगळ्यो म्हणजे रिपेरींग जाता आनी परत जाग्यार पावसून तांकां 15 दीस म्हयनो लागता आनी त्यो बी परत आमी तांकां फॉलोअप करपा जाय नाल्यार कोण तेंची कांय चवकशी करना जे खांब्यावयल्यार ते लायटी देंवले कडेन आसा ती परत चडोवपाची परिस्थिती ना म्हणजे आतां चवथ लागी पावता येयल्ले कडेन आसा हांव मागतां आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले बेगीन ही स्ट्रीट लायट पॉलिसी हें करून ह्या लायटीचेर स्ट्रीट लायट आसा पळय न्हू त्यो सगळ्यो इलेक्ट्रिफाय करच्यो नवीन प्रपोजल खूब आसा जेणे करून पंचायत लेवलाचेर किंवा म्युन्सिपालिटी लेवलाचेर तुमकां पेमेंट करपाची परिस्थिती ना अशें जाग्यारचे प्रपोजल हाडून तुमी करता म्हूण सांगलें तीय बी अजून पर्यंत जाल्ले कडेन ना सो ताजेर तुमी विचार करचो ट्रान्सफॉर्मर खुबशे आमकां येवपाचे मेळपाचे आसा पास जाल्ले कडेन आसा पूण अजून पर्यंत घालप जाल्ले कडेन ना स्पीकर सर थंयच्यान येता हांव पब्लीक डिपार्टमेंट थोडे फावट नोटरीचे जे फाटली सांग नोटरी जे जॉब काडिल्ले नोटरी सर्वीस जे आशिल्ले ते जॉब्स खंय पावले हेजेर बी आमकां थोडीफार मातशी कल्पना दिवची कारण ते काडून जवळ जवळ 2 वर्सां मायज जावन गेल्ले कडेन आसा अजून पर्यंत ताचें स्पश्टीकरण कांय गव्हर्मेंटाचें आयिल्ले कडेन ना स्पीकर सर पब्लीक वर्क्साचेर उलयतां BWD आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सांगे भाग आयज गोंयाक सांग्याचें इम्पॉर्टन्स कितें हें अजून पर्यंत खबर आसा काय ना हें कळना आमकां कारण जे सांग्याच्यान आख्खे सावथ गोंयाचे तान भागयता किंवा जे सांग्याच्यान नॉर्थाक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 20 to 25% उदक काली वचून कालेच्यान ओपांतल्यान बाकी नॉर्थाक पावता अशी सांग्याक आयज जवळ जवळ 30 ते 35 वर्सां जालीं हें उदक हांगच्यान टोटल सावथाक पावता जाल्यार सांग्या भितर एक ल्हानशी पायपलायन रिवर्स अजून पर्यंत जालें ना कित्याक म्हणटा म्हाका खबर ना जालें नाशिल्ली गेल्ली 20 वर्सां तरी मिनिमम फाटीं जावपा आशिल्ली पूण अजून पर्यंत ती जाली ना आयज खंय तरी ताका थोडी चॅनल लागले आमदार जाले नंतर कळून येलें की सांगे भागात इतले प्रॉब्लेम आसा म्हणून जवळ जवळ 48 पंप जे लायट गेले नंतर रोखडेच दुसरे कडेन बंद पडटा जे म्हयन्याक 2 फाटी ते तेंच्या पंपार ते जळून वतात आनी ताका लागून रिपेरींग करपाक सेकंड स्टँड बाय पंप आसनात प्लस आमच्या मळकन्ने आनी कावरपिला थंय ऑलमोस्ट 10 ते 12 पंप सो हे पंप जेन्ना लायट गेली सेकंडरी ते बंद पडले लोकांक उदक दिना पिवपाक मेळना पंप जळ्ळे स्टँड बाय पंप ना पोटाक उदक येदे व्हडले सांग्याची डेमाचें आसून ताळ्यार उदक पडना अशी परिस्थिती जेन्ना आसा तेन्ना खंय तरी आज सरकारान विचार करपाक जाय खुबशीं सरकारां येवन गेली पूण जे सांग्यान गोंयची ताण भागयल्या त्या सांग्याक आज उदक मेळना ही दुर्दैवाची गोश्ट आसा आनी म्हणून सांगूं सोदतां की 2-3 जे प्रोजेक्ट मेजर घेतले कडेन आसा आयज एक नेत्रावळी जेन्ना मागीर शिरवय टू नेत्रावळी हो जो प्रोजेक्ट घेतलो कडेन पायपलायनचो न्यू पायपलायन घेवपाचो तो रिवण पंचायत कावरपिल्ल पंचायत आनी तशीच नेत्रावळ पंचायत हे 3 पार्ट कवर करतली जो आयज टेंडराक लागलो कडेन आसा हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागतां की जाता तितले बेगीन हे केले जायत जाल्यार हो रिक्वायरमेंट जो कितें आसा फाटले जेन्ना मिनिस्टर आशिल्ले बाब सुदीन बाब तेणें पयलीं 5 MLDचो खंय थंय प्लांट घालपाचो आशिल्लो पूण तेजी कांयच डिपार्टमेंटा कडेन आमकां मेळूना
पण पहिली फाटी त्या मिनिस्टर जावन आमचे थंय गेले ते नंतर तांचे कडचे सजेशन आयलें की ह्या पद्दतीन जर जालें जाल्यार ते जावंक शकता आनी तो प्रोसेस आयज तुमी जेन्ना मिनिस्टर आसा आमचे दीपक बाबा जेन्ना आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान आज कंप्लीट जातलो कारण तुमकांय खबर आसा डॅम हे तुका तेकोन म्हाजे कडच्यान 10 ते 12 किलोमिटर तुमकां आसा पयस ना आनी तुज्याय विभागाक उदक ना हें तुमकांय खूब खबर आसा सो ताका लागून हो जो मेजर एक प्रोजेक्ट घातलो शिरवय टू नेत्रावळी तो प्रोजेक्ट तुमी जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून दिवचो आमकां कारण आमी ऑलरेडी टेंडर जाला फायनान्शियल अप्रुवल घेवची आनी तो दिवचो सेकंड विशय आसा तो वाडे आमी 2 MLD प्लांटाचो प्रोसेस ऑलरेडी केल्ले कडेन आसा 2 डिपार्टमेंट सायड बाय सायड प्रोसेस करता एक ट्रायबला अंडर जाता एक तुमच्या अंडर जाता तुमी कोणू करा म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना पूण त्या लोकांक उदक दियात तो प्लांट जर जाल्लो जाल्यार वाडे भागाची टोटल एरिया काबार जाता प्लस जो जायकाचो आसा जो विशय आशिल्लो जायकाचो उगेच्यान आमी भाटी पर्यंत जी जवळ 5.5 किलोमिटर जी एरिया आशिल्ली ती सादारण 90 MM पायपलायन आशिल्ली गेले 10-12 वर्स पयलीं घातलेली युजाक हाडली नासली यूज केली नासली तेजो ती पायपलायन आमी चेंज करून 350 केल्ली कडेन आसा सो तिजो स्टॉक हें वाडयलें कित्याक पयलीं विचार जावपा आशिल्लो जेणे लोक इतले फाटल्यान रावता त्या लोकांक कन्जम्पशन कितलें जाय हो डिपार्टमेंटा मार्फत विचार जालो नासलो पूण टोटल पायपलायन काडून आज नवी पायपलायन ती आमकां घालची पडले कडेन आसा त्याच बरोबर जी पायपलायन जो प्रोजेक्ट 2016 जाल्लो आमचे दोतोर जो आमचे दाण्यार डॉक्टर वैद्य आसा तांचे घरा कडेन थांबलो तो प्रोजेक्ट आमी पयर सगळो चालू करून घेवन तातूंत थोडे म्युन्सिपालिटीचो प्रॉब्लेम आशिल्लो तेजे पयलीं 2 वर्सां आमी कित्याक काडलें की सायडीन लोकांनी आमकां थोडो वायडनींग जागा दिवचो आनी तातूंतल्यान करचें म्हणून पूण लोकांचे प्रॉब्लेम आशिल्ले तांकां रावले आनी पयर तो रस्तो फोडून आमकां मदल्यान घालचो पडलो ब्रिजार थोडोसो कनेक्टिविटी उरले कडेन आसा ताका तो टेंडर वेगळो आसा तो जाता तितले बेगीन कनेक्ट जाल्लो जाय जाल्यार बाय ऑगस्ट सप्टेंबर म्हळ्यार उदक आमकां त्या एरियेंतल्यान डायरेक्ट वाडे भागा पर्यंत आमकां पावोवपाक मेळटलें म्हणजे ती पायपलायन आमकां आमचे उगे भाटी आनी वाडे हे 3 पंचायती कनेक्ट करता आनी तशीच वाडेच्यान जेन्ना जामगाळी नेत्रावळी म्हणटी कनेक्ट जातली तेन्ना ओवरऑल हे सर्कल तयार जातलें आनी मदलो जो प्लांट आसा आमचो 2 MLD तो त्या कनेक्ट जाता तेन्ना सगळ्या भागांक उदक मेळटलें अशें म्हाजी तरी म्हणणें आसा तो सगळो प्लॅन जो आसा तो एक आनी आखलोले कडेन आसा तो तुमी जाता तितले बेगीन करचो सोडून वेल्ले साळजीन टुडवा साहेब ना म्हाका साहेब टायम जाय उलोवपाक म्हाका आनी 15 मिनटां जाय साहेब 15 मिनटां ना 15 मिनटां जाय म्हाका ना साहेब 15 मिनटां प्लीज सो हो विशय जो ना गंभीर विशय आसा हो आज आमचे सांग्याचें इम्पॉर्टन्स हाची गोंयच्या सरकाराक कोणाकच खबर ना आसता जाल्यार सांगची म्हाका आनी तेणीच सांगची तेवढी CM आमचो हो बसलो कडेन आसा PW मिनिस्टर बसलो कडेन आसा परची पायपलायन जेन्ना आमी भितरल्यान घातले कडेन आसा ताचेर खूब मोठो बोवाळ जालो सांग्यार 4 लोकांचे वर कोण आयले ना 400 लोक येयले हांव विचारलो मातसो 4 लोकांक कडेन कित्याक तेजी इम्पॉर्टन्स सांगी 4 लोकांक खबर आसा तो पायपलायनचो यूज तुकाय बी जाता थंयच्यान जेन्ना 800ची पायपलायन वतली जवळ 250 पायपलायन तुका 250 पायपलायन म्हाका डायवर्ट जाता सो खूब इम्पॉर्टंट इश्यू आसा आनी हो हे फाटी हो सुटूंक जाय ह्या आमचे तुमी ह्या डिपार्टमेंटाचे सगळे लोक भितर बसले कडेन हो सुटूंक जाय इश्यू हो जर इश्यू सुटना जाय जाल्यार थंय कितें करपा पळय न्हू तेंय बी आमकां करपाक मेळटा आजून पर्यंत कितें केलें ना स्पीकर सर रोड्साचे कांय जे विशय घातले कडेन आसा हांव सगळें नांव आतां सांगना पूण खुबशे रोड्साचे विशय आसा ते चालीक लावपाचे प्रयत्न केल्ले कडेन आसा ऑलमोस्ट टेंडरां म्हाका दिसता फुडले 2-3 म्हयन्या भितर येतले ते जाता तितले बेगीन डिपार्टमेंटान घेवचे ब्रिजीस आमी घातले कित्याक आमचे गांवाचे संपर्क पावस जळ्ळे नंतर थोडी गांवाचो संपर्क तुटता सो ताका लागून कांय ब्रिजीस घेतले जवळ 8 ते 10 ओवरऑल हांव नांव घेतना पूण सगळे हातूंत ऑलरेडी दिल्ली आनी त्या टायमार आमचे PC जे आशिल्ले आमचे पार्सेकर बाब तांणी आमकां ऑलरेडी एक एजन्सी त्या टायमार हाडली गेल्ली कोविडाची पयली खबर ती आनी ऑलमोस्ट सगळे सर्वे बी जाल्ले सगळ्यांक पूण परत ते कोवीड जाले नंतर तो सगळो तसोच विशय उरलो कडेन आसा पूण आतां तो डिपार्टमेंटा मार्फत तरी चड मोठो मेजर प्रोजेक्ट ना तो थोडे ल्हान ल्हान आसा ऑलमोस्ट सगळे ब्रिजीस म्हळ्यार म्हाका दिसता कांय थोडे प्रमाणान आसता ते बारीक बारीक आसा सो ते कमी बजेटा भितर जावंक शकता ते कित्याक ते जाले नंतर पावसाक जो आमकां प्रॉब्लेम जाता गांवाक टू गांवाक संपर्क तुटता तो खंय तरी जाग्यार येवपाक बऱ्याक पडटलो आमकां स्पीकर सर दुसरो विशय जो आसा तो आमचो हँडीक्राफ्ट आनी टॅक्सटायल कोयराचो वाड्या भागाक आमकां एक हँडलूम आसा आनी त्या हँडलुमाचे जवळ 4 ते 5 मशीन आसा ती जवळ जवळ 9 ते 12 सुमार ती आमचो हो आसा स्टाफ आसा जवळ जवळ 12 जाणांचो आनी त्या स्टाफाक अजून पर्यंत तांकां कांयच तांचें हें केल्ले कडेन ना डिपार्टमेंट फक्त सूत प्रोवायड करता सुता पासून ते कपडे काडटा कपड्या मिटराचे तांकां एक सर्टन एमावंट मेळटा आनी तांकां थोडो स्टायफन मेळटा आनी हाजेर तांगेलें 8 ते 10 जाणांचें तांगें जिवन जगता सो ह्या लोकांनी म्हाका खूब फाटी डिपार्टमेंटा कडेन एप्रोच करपाक लायिल्ले कडेन आसा हांव कंटिन्युअस जवळ जवळ 8 ते 6 ते 7 मिटींग म्हाका दिसता कंटिन्युअस आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन जाले त्या टायमाचे डायरेक्टरा कडेन जाले परत दुसरे डायरेक्टर चेंज जाले परत ते पयलींचे डायरेक्टर आयले आतां पूण तातूंतल्यान तांकां न्याय कसो दिवपाचो वळख कित्याक तातूंत ते जे सगळे भुरगे आसा ते बिलो SSC आसा
आनी तांकां खंय तरी फिक्स करतलो किंवा तांकां सोसायटी अंडर घालतलो किंवा तांकां आनी कसो बसयतलो जाल्यार हो खंयच्यानच वर्कआवट जायना अजून पर्यंत सगळें मायनसच आमकां दिश्टी पडटा. पूण पयर एक आनंदाची बातमी मेळ्ळी म्हाका, कारण कांय दुसऱ्या फुडाऱ्यांनी तांकां फुड्यान तेंचे कडेन हाडलें तांकां आनी तांचें काम जालें म्हणून मोठो व्हडलो न्यूज दिल्ले कडेन आसा. मागीर कितें पर्यंत हें योग्य खरें आसा तें म्हाका मातशें आज आमच्या मिनिस्टरांक क्लियर करचें. कारण एक एडवर्टायजमेंट करप मागीर थंय व्हिडिओचेर येवप आनी तेजें काम दुसरेंच कितें तरी जावप भलतें जावप आनी तें खरेंच ते क्रायटेरिया बसता काय ना हें बी म्हाका मातशें आमच्या मिनिस्टरान सांगचें. स्पिकर सर, थंयच्यान हांव वयता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचेर. हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे आयज ना भायर सरले आसतले. हांव अरे हांगा बसना बरें साहेब बस न्ही. एक प्रोजेक्ट आमी घेतलेलो मळकणे पंचायतीक, जाचे अंडर सादारण 400 हेक्टर जमीन जी इरिगेशनाच्या अंडर कल्टिवेट म्हणजे कल्टिवेशनाक लागून शेतकार लोकांक लागून घेतलेलो. प्रोजेक्टाची चाल लागले कडेन आसा, ऑलमोस्ट काम स्टार्ट केल्ले कडेन आसा, हें तुमकां खबर आसा. ताका लागून हांव तुमच्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कारण ज्या मळकणेच्यान डॅमाचो कॅनल जो व्हांवून वतालो मळकणे पंचायतींतल्यान, त्या मळकणेच्यान रायटान उदक मेळटा. म्हणजे डॅमा पासून जेन्ना मडगांव कॅनल येता रायट सायडीक सगळ्याक उदक मेळटालें, लेफ्ट सायडीक म्हणजे वेली वडच्यान कोणाकूच उदक मेळनासलें. पूण तेंचो तो प्रोजेक्ट आयज केले नंतर सादारण जे मळकणे भागाचे मॅक्झिमम शेतकार आसा, जे शेत करपाची उमेद आसा, जेंची जमीन कितली वर्सां पडीक आसा, जांकां वांयगण करपाक मेळना, म्हणजे आमचे पावसाळ्याक करता ते तांकां गिमाक करपाक मेळना, अशा लोकांक सगळ्यांक एक फुडलें म्हाका दिसता 1 वर्स 1.5 वर्सां भितर तांकां खंय तरी एक दिलासो मेळटलो. कारण प्रोजेक्टा ऑलरेडी चालू केले कडेन ताका लागून हांव तुमकां थँक्स म्हणटा. कारण खूब मोठो हो इश्यू आशिल्लो आनी म्हजी बापाय पासून स्वप्न आशिल्लें लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट टोटल ऑलमोस्ट अरावंड 27 to 30 crores प्रोजेक्ट आसो. सो ताका लागून हांव तुमकां धन्यवाद मान करता. डॅमाचो इश्यू डॅम जावपाचें कारण आमचे भाऊसाहेब बांदोडकरान एक खंय तरी मुखार दृश्टिकोन दवरलेलो, शेतकारांक फुडें हाडपाचो, त्याच परीन गोंयच्या भागाक उदक खंयच्यान पावोवपाचें हो खंय तरी दृश्टिकोनांतल्यान हे डॅम जाल्ले कडेन आसा. सो हो डॅम गडगंज आसा असो आमकां तरी दिसता. आनी जो बॅकअप म्हणजे जे टॅक्निकल स्टाफा कडच्यान आमकां जी हें मेळ्ळे कडेन आसा, डॅम अजून पर्यंत मजबूत आसा आनी फुडली खूब वर्सां मजबूत आसतलो अशें दिसता. पयर एक बारीकसो स्टेटमेंट आयलो आमचे जेन्ना ओवरफ्लो जालें, बारीकसो स्टेटमेंट आयलो आनी हांव हांगच्यान ह्या माध्यमांतल्यान आमचे जे चॅनल्स आसा वेगवेगळे तांकांय सांगूं सोदतां, असो जेन्ना इश्यूज उपकर खंयचो जेन्ना तुमी सांगतात तेन्ना मातसो विचार करचो किंवा कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन एकदां विचारून घेवचें. कारण पयलीं कोण उपकर म्हणलें की डॅमाक लिकेज स्टार्ट जाली म्हणून ऑलमोस्ट फुटपाचो म्हणून. सो सादो विशय हो, पूण हो सादो विशय आमकां गोंयच्या भागांत कितलो म्हारग पडटलो, लोकांच्या मनाक भंय कित्याक निर्माण करपाक जाय आमी अशें म्हाका दिसता. सो तो भंय निर्माण खंयच्या माध्यमांतल्यान करची न्ही. कोणी तरी वयर गेलें थंयच्यान शुटींग काडलें, परत तें धाडलें, तोच फोटो त्या दिसाचो आनी डॅम फ्लड जाता तें कळटा आनी तो सांगता डॅम लिकेज आसा म्हणून. वचून आमकां तें स्टेटमेंट दिवचो पडलो, आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सांगचें पडलें, डिपार्टमेंटाक कन्वे करचो पडलो रिपोर्ट. सो सांगपाचो तशें कितें हो डॅम जो आसा तो आमचो गडगंज आसा. आयज तुमी एक स्टेटमेंट करपाची गरज पडना, कारण लोकांक डॅमा वरवीं भंय दिसता. विजीट केली ती आमकां खबर आसा, देव बरें करूं. कारण तरी आसतना तुमी आज एक हांगच्यान सांगपाची गरज आसा. साहेब इम्पॉर्टंट इश्यू आसा, हांवें 15 मिनटां मागल्या आनी परत बेल मारता डिस्टर्ब आसा साहेब. ना हांव इंडिपेंडंट आमदार उलोवपाक जाय थोडे वेळ आनी सांगी कितें यादी ना. सगळी कॉन्स्टिट्युन्सी पेक्षा सांगी यादी आसा अशें. तुमच्यो 10 कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाजी एक सांग्या भितर बसता, मागीर परत डिस्टर्ब करनाका प्लीज. स्पिकर सर, बंदारा जे आसा आमचे खुबशे बंदारा आसा, ते बंदाराक घालप आनी काडप वर्सान वर्स जेन्ना जाता पळय न्ही, तेन्ना जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो ते बंदारा घालतात वता, परत काडपा टायमार काडटा. खुबशे फाटी लेट काडटा, म्हणजे उदक ऑलरेडी पावसा जेन्ना चालू जाता तेन्ना काडप जाता. पूण घालता पळय न्हू तेन्ना प्रॉपर ताका सारको म्हणजे हें जायना. कित्याक जेन्ना बंदार घालता तेन्ना लिकेज जाता मदें, तो ओवरफ्लो जावन वचपाक जाय, मागीर परत दुसरी बंदारां मेळपाक, मागीर तिसरी बंदारां मेळपाक जाय. तो मदेंच लिकेज जाता आनी ती ताका हें मेळना. सो बंदार घालता काडप आसता ती म्हाका दिसता त्यो प्लेट्स पळय सगळ्यो आसा त्यो खूब वर्सां फाटल्यो. सो परत आतां पळय नवी जेन्ना बंदाराचें हें करता एस्टिमेट करता तेन्ना ह्यो प्लेटींग ज्यो आसा त्यो थोडी करून एक 4 वर्सां 4 बंदार ह्या वर्सा 4 वर्सां फुडलीं बंदार जर बर्डन पडटा फायनान्शियल जाल्यार तें तुमी थोडे बंदार घेवन तें क्लियर करचें. कारण अशी लिकेज जातकीर लोकांक जें उदक जाय त्या प्रमाणांत तें मेळना. तेच बरोबर जे सायड वॉल आसा
ते आतां कमी बांदले आशिल्ले पयलींचे सादारण 20 ते 25 मिटर लांब बांदले आसले ते मातशे लांब बांदचे कित्याक उदक बंदराक फुगले म्हणटकीर तें उदक ऑटोमॅटीक ताका तें भरून उरता आनी भरून उरल्या कारणान जेन्ना गिमांतल्यान जाता आनी जेन्ना पावस येता तेन्ना ते सगळे धडये ज्यो आसात त्यो बरोबर कोसळून घेवन वता कित्याक तें वलें उरता म्हणून सो ताजेर ती ज्यो धडी आसा त्यो एक्स्ट्रा आनी जवळ जवळ एक 50 मिटर एक्स्ट्रा बांदपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता सो ताजेर तुमी विचार करचो सायड रिटेनिंग वॉल म्हणटा ताका कित्याक फ्लड्स आयल्या नंतर बंदराक वचून ते सगळे झाडां बीड सगळें लागता आनी मदीं जें जाता तेन्ना फ्लड्स बीन स्टार्टिंगूच जेन्ना पळय आमची झाडां पळय व्हांवून येता ती काडपाचो पयलीं कितें तरी बंदोबस्त जावपाक जाय कित्याक बंदरा प्रत्येक लागलो की फाटल्यान मागीर फूग मारता हें परची फ्लडांक कितें जावन जाल्ले कडेन आसा आनी ब्लॉक जाता बंदरा सो ताजेर विचार करचो डिसिल्टींग करपाची खूब गरज आसा आयज पयर पावस झडला आमचो सादारण आमची सेकंड वीक ऑफ जुलायक उदक ओवरफ्लो जाता पूण म्हाका दिसता मोठो जेन्ना पावस झडटा तेन्ना डिसिल्टींग केल्ले आहेत आमी म्हणजे डॅम सादारण 1 ते 1.5 किलोमिटर सोडून डॅमाच्या एरिया कडेन सोडून तेंच्यान फाटल्यान डिसिल्टींग करचें जेणे करून वॉटर कॅपॅसिटी फाटल्यान ती भरता म्हणल्यार पावस कितलो जर चडलो जाल्यार तो मातसो लास्ट कमी प्रमाण जाता तेन्ना ओवरफ्लो जातलो कारण एवरी टायम कितें जाता की पावस मॅक्झिमम झडल्या नंतर सादारण 20-25 तारखे नंतर तो ओवरफ्लो जेन्ना जावपाक लागता तो मेजर जाता आनी सकयल परत सांग्यार जे आमकां आसा ते टोटल एरिया आमची अंडर उदकाच्या अंडर येता म्हणजे फ्लड जावन भितर पडटा सो फाटल्यान डिसिल्टींग जावन तरी डॅमा भितर कॅपॅसिटी स्टोर करपाक एरिया मेळ्ळी तितली कॅचमेंट एरिया मातशी चड जातली अजून पर्यंत तें जालें ना गेले 40 वर्सां जाली डिसिल्टींग जाल्ले कडेन ना सो त्या डिसिल्टींगाक लागून जेचो तो प्रोसेस कितें आसा तो तुमी बेगीन करून घेतात डिसिल्टींग म्हणजे थोडें जावचें ना डॅमाचें खूब मोठ्या प्रमाणान जातलें सो ताजेर प्रोसेस कितें आसा तो तुमी विचार करचो आनी ताका हें करचें वालकणी वाड्या रिहेबिलिटेशन जे लोक जाल्ले तांकां उदकाचो इरिगेशन प्रोजेक्ट पयलीं साकूनच आसा आमी सरकारा कडेन पयलीं आमचो जेन्ना सीएम आसले तांचे कडेन हांवें एक वेगळो प्रोजेक्ट दिल्लो परत आमचे सीएम आमचे आतांचे सीएम आसा तांचे कडेन हांवें पयलीं एकदां प्रोजेक्ट दिल्लो पण तेजें डिस्कशन म्हणजे ताका पेमेंट पयशे खूब लागताले सादारण 45 कोटीचो तो प्रोजेक्ट आशिल्लो आनी ताका लागून तो फुडें वचपाक पावले कडेन ना तो 60-40 जर जाता गोवा स्टेट आनी गव्हर्मेंटान आमकां जर सेंट्रल गव्हर्मेंट जर फंड्स मेळटा जाल्यार तो तुमच्यान जर हाडपा जाल्यार वाडे आनी वालकणी हे लोक जे आसा ते लोकांक वेवस्थीत उदक इरिगेशन दिल्लें जाल्यार ते रिहेबिलिटेशन लोकांचें तें बरें जातलें अशें म्हाका दिसता ताजेर तुमी विचार करचो तुमचे कॅनलाक जे ब्रिज आसा ते ब्रिज सगळे ऑलमोस्ट वचपाक जाल्ले कडेन आसा म्हज्या मतदारसंघात जवळ 4 ब्रिज येता आसा भरपूर म्हणजे 4 ते 5 ब्रिज आसा ते सगळे ब्रिज ऑलमोस्ट कळमळपाक गेल्ले कडेन आसा डिपार्टमेंटा कडेन पयलीं तुमचो तो जो आमची ई आशिल्लो तो रिटायर जालो तेजे कडेन त्यो कितल्योश्यो मिटींग केल्यो पूण तेणें तो तसो तो दीस काडून घेतले आतांचे आमचे नवी येयले ते आसा ओके तांचे कडेन ते बसून हें करपाक पूण ते ब्रिजीस जावपाचे गरज कित्याक गेल्ले 1-2 वर्सां पयलीं एक ब्रिज कोसळ्ळो ब्रिजा बरोबर गाडी भितर गेली ट्रक आशिल्लो तोय भितर गेलो सो आतां तशे 2-3 जे ब्रिज जे मेन रहदारी तेवटेन चालू आसा ते जर कोसळ्ळ्यार कितें जाल्यार प्रॉब्लम जातलो तो जावपाक जायना हेजे खातीर मातशी काळजी घेवची आनी जाता तितले बेगीन ते ब्रिज आमकां क्लियर करचे परची फ्लडां भितर आमची 6 सायडी ज्यो आशिल्ल्यो म्हणजे डिपार्टमेंटाच्यो त्यो बुडपाक गेल्यो वालकणी आमचे उगे कुयणांबळ म्हणटा तें पोत्र्यां काल्या आनी अनेक एरिया सावड्डेच्यान 6 ज्यो सायडी आसा ते टोटल पंप हावजीस आशिल्ले टोटल उदकाचे अंडर बुडपाक गेल्ले कडेन आसा आनी तातूंतल्यान मॅक्झिमम लॉस आमकां डिपार्टमेंटान जाल्ले कडेन आसा परत ते आमकां बाय ऑक्टोबर म्हळ्यार आमकां ते परत रिप्लेस जाल्ले जाय कारण नाजाल्यार लोकांक परत उदक दिवपाक मेळपाना सो जाता तितले फास्ट ह्या विशयाचेर विचार करचो हो लॉसीस कितें जालो तो सगळे रिप्लेसमेंट ऑलमोस्ट पळयल्यार ते सगळे रिप्लेसमेंट करपाक जाय इलेक्ट्रिकल वर्क आसा पंप सेट आसा सगळे भितर चिकोल भरून सगळे ते हें जाल्ले कडेन आसा सो ते परत रिपेर करचे पेक्षा तो टोटल सेटअप जे आसा ते एवरी 6 ते 7 आमचे जाग्या वयले ते टोटल तुमी क्लियरींग करून घेवचे जाता तितले बेगीन बाय एंड ऑफ सप्टेंबर ऑर मॅक्झिमम ऑक्टोबराच्या 15 तारीख म्हणल्यार ही सारकी डेडलायन दवरून तुमचें काम करचें अशें मागता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर चड उलोवपाक वचना जे विशय सकाळी आमी जावं ते FRCC केस जावं आमचे वायल्ड लायफ इश्यू आसूं किंवा जे बारीक लोकांक ते सगळे विशय लागता ते विशय फुडें व्हरपा खातीर तेंचे सदां आमकां हातभार आसा ना अशें न्ही पूण तेजेर एक बरी कित्याक ऑलरेडी स्टाफ ते आमकां ना कमी पडटा 1-2-3 स्टाफाक घेवन आमचे थंयचे हें चलता आमचे डेप्युटी कलेक्टर चलता ताकाय बी ताणें स्टाफ थोडे दिवन ते बरे भशेन चलोवपाचे प्रयत्न करचो इतलें सांगता सकाळी एकच लास्ट सांगता सकाळी एक आमची एक हें जालें तेन्ना कॉलिंग अटेन्शनाचेर सर आमचे उलयले CM सर उलयले आनी तेन्ना सुशेदादाचो विशय आयलो आनी सुशेदाच्या विशयाचेर सरान आमकां डिटेल सगळें सांगलें की ती जी पार्टी आसा ती इतलीं वर्सां ह्या जमनीचो आपल्याक उपयोग करून घेतालो लोकांक त्रास करता वेगवेगळे विशय सांगले पूण हातूंतल्यान एक रॉंग मेसेज आतां हांगा आयिल्ले कडेन आसा तुमी ते सकाळी क्लियर केला तुमचे कांय विशय ना म्हणून जो चोर आसा ते काम धरतले म्हणून पूण हांगा तुमचो स्टेटमेंट केलो आनी रोखडोच चोर म्हणजे म्हाज्या नांवान पळय फोटो आयले
सो कित पर्यंत योग्य ना हांव सांगपा उद्देशिल्लो की जो स्टेटमेंट आसा परत हांगा आयले काय हें केलें ना सेम विशय हांगा डिस्कस जाला तुमी कल्पेट सुशेदादी एरिया सुशेदादी कोण सोसायटी आसा ते लोक म्हणून सांगले कडेन आसा पूण असो विशय हांगा येल्ले कडेन आसा सो हो एकदां क्लियरन्स दिवचो कित्याक आमी हावजां आसतना जेन्ना अशें घडले कडेन आमकां विशय येतात जाल्यार हे कोण पळय भरता पळय तांचें आमकां एक्शन घेवचें पडटलें आनी तें एक्शन घेवपाक आमकां हें जावपा जाय सो ताका लागून तुमी परत क्लियरन्स दिवचें कारण तो विशय आसा तो क्लियर तुमी चवकशी केला सासपून चवकशी केल्ले कडेन आसा हांवें IIT जावपा लागून ती एरिया तुमी दाखयल्ली पूण त्या टायमाचेर ती जावपाक पावली ना आनी तो विशय तुमचे फुडें पावले नंतर तुमी तो सासपून चवकशी करून तुमकां कळ्ळां कल्पीट कोण आसता सो ह्या कल्पिटा बेगीन भितर उडोवचें इतलें हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागतां सो आयचे डिमांडाक अपोज करून आमचे कट मोशन जें आसा ताका सपोर्ट करता आनी म्हजे दोन शब्द आसा ते सोंपयता थँक्यू तुमची सायडीचो नागर साहेब सोपटे Speaker sir, I rise here to support today's demand and oppose the cut motion moved by our honorable opposition leader and my other colleagues. Speaker sir, education, प्रामुख्यान प्रायमरी एज्युकेशनाच्या संदर्भान ह्या सभागृहान ह्या हावजान म्हाका सांगानशें दिसता की आमकां खबर आहा की आमच्या गोंय राज्याचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्यांनी गांवांनी गरीब लोकांक गरीब भुरग्यांक शिक्षण मेळचें हाचे खातीर प्रायमरी शाळा सुरू केल्ल्यो म्हाका दिसता ह्या हावजान जे आमी हांगा बसल्यात 40 आमदार जास्तीचे तेंच्यांनी त्या सुरू केल्ल्या शाळांनी म्हाका दिसता शिकलेले आसात आनी साहजिकच हा आमदार ह्या नात्यान आमची जबाबदारी आनी कर्तव्य आसलें की ते शाळेचे आमी खंय तरी सांबाळ करचो नो डावट आतांचे आमचे मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे एफर्ट्स जे आसात साहजिकच खंय तरी त्यो शाळा वाचोवच्या खातीर कन्स्ट्रक्शन जे आसात ते रिपेर करप सांबाळप हाचे खातीर प्रयत्न आसात पण मध्यंतरी काही सरकार आमचे ह्या गोंयांत आयले एज्युकेशन डिपार्टमेंट सांबाळटा आसतना अशा शाळांचें दुर्लक्ष जालें जे सांबाळपाक जाय आसले ते खंय तरी कोणाक तरी खूश करपाक काही शाळा म्हणजे प्रायवेट जो एज्युकेशन संस्था आहात हांकां हे दिल्यो पण खरी गरज आसली ज्या पद्दतीन GSIDC अंडर रिपेर केल्यो शाळा त्यो शाळा अजूनही बऱ्यो चलतात पण काही शाळा ज्यो दिल्यो म्हणजे ते दिता आसतना कसलोच विचार केलो ना त्या मतदारसंघान किंवा त्या तालुक्यान ज्यो शाळा खंय तरी बिकॉज ऑफ कॉम्पिटिशन ऑफ प्रायवेट सेक्टर म्हणजे प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन आय मीन टू से ते येतकच गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा ज्यो आसल्यो त्यो खंय तरी कॅप्चर म्हणजे घेवपाचो प्रयत्न जालो दिले गेले घेतले गेल्यो पण दिता आसतना त्या सरकारान विचार केलो ना की ते शाळा ज्यो आसा त्या शाळेचो उपयोग बाकीचे सरकारीच्यो ज्यो वेगवेगळी डिपार्टमेंटां आसात फॉर एग्जाम्पल खंय तरी त्या शाळा बंद पडल्यात पण ती शाळेचो जर आमी उपयोग करतलो जाल्यार ल्हान भुरगीं जी अंगणवाडी जाका आमी म्हणटात हे ती अंगणवाडी त्या शाळांनी आमी सुरू करता आसली काही शाळांनी आमी जी आज आमी पळयतात प्रायमरी हेल्थ सेंटर गांवांनी सुरू जाल्ले आसात पण ते सुरू करता आसतना त्या शाळांचो उपयोग करूं येता आसलो खंय तरी भाड्याक म्हणजे रेंटाचेर प्रिमायसीस घेवन ही हेल्थ सेंटरां आमी चलयतात काही गांवांनी आमी पळयली बालभवना सारके ज्यो बालभवन जे आसात हे त्याच्यो ज्यो ब्रांचीस सुरू करपाकय यूज करपा जाता आसले पूण ते खंय तरी जागो ना हाचे खातीर परमिशन मेळ्ळा बालभवनाच्यो क्लासीस सुरू जाल्यात पण खंय तरी त्यो शाळा कोणाक तरी आनीक दिल्ल्या कारणान
भाड्याक त्यो बी सुरू जाल्ले आसात. पण खऱ्या अर्थान ज्या पद्दतीन ह्या शाळेचो आमकां उपयोग जावंक जाय आसलो, कदाचित एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची जर म्हणजे शाळा जर चलोवंक शकले ना त्या प्रिमायसीस, जाल्यार त्या शाळेचो उपयोग हांवें नमूद केलें म्हटलां तशें वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी दिवंक शकता आसले. आमी ते केले ना. पण साहजिकच हाच्या फुडें तरी आमी लक्षांत हाडपाक जाय. ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ही गव्हर्मेंटा कडेन रावची, सरकारा कडेन आसची, सरकाराकच त्याचो फायदो जावचो. खंय तरी आपलें बरेपण आसा कोणाशी म्हण ते सरकाराच्यो प्रिमायसीस ताका दिवच्यो न्हू. आनी हांव आयकता ह्या सभागृहांत विशय खूब आहा डिस्कस करपाक, पूण टायम खूब कमी आसा. टायमय रातची म्हाका दिसता 11 वाजलेले आहात. हय, डोंट टेक टेन्शन, आय विल फिनिश विदीन 10 to 15 minutes. My dear friend, I am just adding another 10 minutes. Okay, Speaker sir. आता पॅरा टिचर स्ट्रायकाक बसतात, खंय तरी आझाद मैदानाचेर बसतात. म्हाका म्हणजे खंय तरी दुख्ख दिसता. म्हणपाक इतलें की आमीच ह्या सभागृहांत खंय तरी ते वेगवेगळ्या ह्या सरकाराची डिपार्टमेंटां सांबाळटा आसतना, मंत्री म्हूण काम करता आसतना, आज खंय तरी मंत्रीपद गेले, दुसरे सायडीक गेले म्हूण खंय तरी तांकां लिंबू सरबत दिवप, खंय तरी सिंपती मेळपाचो प्रयत्न करप. पण म्हाका दिसता रेकॉर्ड जो हांवें कलेक्ट केलो त्या रेकॉर्डा प्रमाणे प्रायमरी टिचरीचे अपॉयंटमेंट खंय तरी 2001 जाल्ले. खंय तरी आदरणीय मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले त्या 2013 सालान पयली सोती त्या टिचरांतले 48 टिचर्स हांकां एडवॉक बेजिसचेर म्हणजे रेग्युलरायज करपाचो प्रयत्न जालो. आउट ऑफ 48, 35 टिचरांनी ती ऑफर जी आसली ती एक्सेप्टय केली. पण नो डावट ताचे उपरांत एवरी इयर तो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो तो रिन्यू करत आज 2017 पर्यंत करीत आयिल्ले आसात. स्पीकर सर, साहजिकच आमकां विश्वास आसा आमचे जे मुख्यमंत्री आहात हे हायली क्वॉलिफायड आहात, वेल एज्युकेटेड आसात. शिक्षण आनी शिक्षणाचो व्हॅल्यू तांकां खबर आहा. आनी हे शिक्षण दिता आसतना आमच्यो ज्यो भाव भयणां ज्यो टिचर म्हणून काम करतात, पॅरा टिचर म्हणून म्हणटात आमी तांकां योग्य तो न्याय दितले असो हांवें तांकां विश्वास दिवपाकय फाटीं रावना. स्पीकर सर, खंय तरी एक कोविड-19 हे पॅन्डेमीक इयर, हे संकट संबंद जगाचेर, देशा बरोबर गोंया राज्याचेर येयले. खंय तरी शाळा आमकां बंद करचे पडले आनी ऑनलायन सिस्टम म्हणजे ऑनलायन लेक्चर आमकां दिवपाचे पडले. हांव विचार करता आमी कितलेशेच एक्सपिरियन्स एक्स मिनिस्टर म्हणजे खुबशे आसात. आमी सरकारा कडेन बोट कित्याक दाखोवपाक जायना? कित्याक दाखोवपाक जाय? आमचीशी कापासतात ना? आमचीशी कापासतात ना आमच्या मतदारसंघात बाबा खंय तरी कंपनीक अप्रोच करप. कितल्योश्योच अश्यो कंपनी आहात ज्यो इन्वेस्ट करपाक रेडी आसतात. म्हाज्या मांद्रे मतदारसंघात हांव अभिमानान सांगता अशे तरेची डिफिकल्टी आसात. हे लक्षांत येतकच एक एथेर्नेक एक्सप्रेस कंपनीक हाका अप्रोच जालो. आज जर पळयशात जाल्यार म्हज्या मांद्रे मतदारसंघात 9 पंचायती आहात. 9 पंचायतींनी ती केबल बी घालून साहजिकच आय मस्ट से थँक्स टू PWD डिपार्टमेंट, कारण तांच्याशी रिक्वेस्ट केलो बाबा तांकां मातशें परमिशन दियात, कारण गरज आसा. ऐकले, परमिशन दिले, 9 पंचायतींनी कनेक्टिव्हिटी वाडयली. आज जर मोठ्या उमेदीन सांगचे दिसता अभिमानान की आउट ऑफ 9 पंचायत म्हाका दिसता 6 पंचायतींनी ही इंटरनेट कनेक्टिव्हिटी भुरग्यांक मेळच्या खातीर तातूंतली 3 पंचायतींनी सुरूय केल्ली आहा. फुडल्या विकान उरलेले 3. म्हणजे जर ह्यो गोश्टी आमी करूं शकतात मागीर आमी सरकाराकच ब्लेम कित्याक करपाक जाय? मेनी कंपनी हांवें म्हटल्या तशें इन्वेस्ट करपाक रेडी आसात. अप्रोच जायात, घालून घेयात, कनेक्टिव्हिटी वाडयात, दियात कनेक्शन आनी इंटरनेट सर्वीस जी भुरग्यांक जाय ती भुरग्यांक दियात. स्पीकर सर, तुम्ही म्हटले चड म्हणजे टू द पॉयंट, चड डिटेलान वचना तरी सुद्दां एनवायरमेंटाच्या बाबतींत जर उलोवचें दिसता, कारण आज आमी पळयतात एनवायरमेंट आनी आमी म्हणजे ज्या पद्दतीन दोगांय मदीं बॅलन्सिंग आसपाक जाय
तो आमी मेंटेन करपाक विसरल्यात. इतले विसरल्यात की कोण कोणाचो तरी येता, खंय तरी आपणाक फायनान्शियल खंय तरी फायदो जाता, ते मागीर कायदे कानून रूल अँड रेग्युलेशन म्हणटात खंय तरी सायटीक दवरून आमी परमिशनां दितात. म्हाका दिसता ह्या सरकारांतले आमचे जे मंत्री आहात, ताच्या पयलीं जे मंत्री आसले, हांव नांवां घेयना, कोणाक ब्लेम करना, पण नक्कीच लक्षांत हाडून दिता आनी हाडून दिवपाची गरज आसा. आमी जर ही गोश्ट करीत जर गेले आनी जर कन्स्ट्रक्शन, नो डावट डेव्हलपमेंट जायच, आमकां व्हडले व्हडले हॉटेलां जाय, आमकां व्हडले व्हडले बिल्डींग जाय, हावजींग प्रोजेक्ट जाय, सगळ्यो गोश्टी जायो, पण त्यो करता आसतना एनवायरमेंट आमकां सांबाळपाक जाय, ही गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय. हांव मांद्र्या मतदारसंघात म्हणजे 1-2 पंचायती आहात, जो कोस्टल बेल्ट आहात, आज आमी पळयता, गेली 3 वर्सां कंटिन्यू पळयता, एक प्रोजेक्ट व्हडलो विलास, व्हडले विलास, आज एका विलासाची खंय तरी 9 to 10 crores एक विला विकपाक काडल्यात. पण ते करता आसतना जो दोंगर आमकां सांबाळपाक जाय आसलो, पावसाच्या दिसांनी पावसाचें उदक जे कशें वतात, ड्रेनेज जे सिस्टम आसली ती ब्लॉक केल्ली गेली, आनी ताचो हांव म्हणिना कोणी केली, कदाचित तूंय आसूं शकता, सॉरी तूं नासतलो, यू आर फ्रॉम सावथ, नॉर्थाक वचूं ना तूं, पण आसूं शकता तुजे फ्रेंड. माय डियर फ्रेंड, डोंट वेस्ट अवर टायम, तुजो म्हाजो टायम वेस्ट करया नाका. पण नक्कीच आज जर पळयलें गेली कंटिन्यू 3 वर्सां ज्या पद्दतीन दोंगराक जशें आमी कितें म्हणटात तसो बंदारो घालतात पाणी अडोवपाक, ते विला बांदल्यात दोंगराच्या कठड्याक, आनी सगळी पावसाची उदक ते वाट ती मेळटा ते साठी वता, आनी कंटिन्यू 3 वर्सां पळयलें आमी. गेल्या वर्सा आमचे PWD मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून एक आमचे चीफ मिनिस्टराकय ऑन इमर्जन्सी क्लॉज बेजीस बऱ्यापैकी रिटेनिंग वॉल बांदली. ह्या वर्सा ते रिटेनिंग वॉल फुडल्यान दोंगरच कोसळ्ळो, टोटल रोड्स तो ब्लॉक. हे जायत आसा, जातलेच ते, कारण हे ताची मिस्टेक न्हू, मिस्टेक आमी केल्या. अश्यो आमी पळयतात, आमी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन वीच कम्स अंडर इन CRZ एरिया, CRZ 1, CRZ 2, कोण तरी NGOन ते कोर्टान वतात, कोर्ट डिसिजन घेतात, डायरेक्शन दितात डिपार्टमेंटाक की डिमॉलिश करात, डिमॉलिश करपाकय वतात, बिकॉज वी हॅव टू सॅटिस्फाय टू द अवर हॉनरेबल कोर्ट, करचें पडटा. पण सायमल्टेनियसली त्याच CRZ एरियान CRZ नंबर 1 असो, CRZ नंबर 2 असो, परत आमी NOC दितात, परत ते कन्स्ट्रक्शन जाता, हॉटेलां येतात, विला येतात. म्हणजे हे कायदे आमी कोणा खातीर करतात? जर करपाचें आहा ते सगळ्याक सारकेंच आसपाक जाय, आनी कायदे कानून करणारे आमीच, तेजें रक्षण करणारे जेन्ना आमीच आसतात, तेन्ना आमी जर भक्षक जर बनले जाल्यार मागीर कितें? आमी कशें कितें आमच्या फुडले फ्युचर जनरेशन जे म्हणटात, ह्या फ्युचर जनरेशनाक जे आमकां कितें सगळें सांबाळपाक जाय, ताच बरोबर सांबाळटा जागोच म्हणिना, इकोलॉजिकल बॅलन्सिंग तो सांबाळपाक जाय, एनवायरमेंट आसा ते सांबाळपाक जाय, मेंटेन करतले आमी. फ्युचर जनरेशनाक आमी न्याय दितले काय कितें असलें न्ही? स्पिकर सर, आमी प्रत्येकान ह्या गोश्टीचो सिरियसली विचार करपाक जाय. आपूण खंय तरी ते खुर्चेर आसलो, आपल्या हातांत सत्ता आयली आनी आपणाक जाय ते केले, उपकार करून हाचे फुडें तरी आमी करया नाका. स्पिकर सर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या संदर्भात साहजिकच आय मस्ट से थँक्स अँड ऑल्सो आय मस्ट कॉंग्रॅच्युलेट अवर ऑनरेबल पॉवर मिनिस्टर, कारण हांव पळयता तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन ह्या डिपार्टमेंटाक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला, बरें काम करता. फायनान्शियल क्रायसीस आसून सुद्दां हांव म्हाज्या मतदारसंघान जर आज पळयलें, आदली 15-20 वर्सां मांद्रे मतदारसंघ आनी आतांचो मांद्रे मतदारसंघ जस्ट 4.5 years, नो डावटली 1.5 वर्स ऑपोजिशन आसलो, हे 1.5 वर्स कोविडान खाल्ले, तरी सुद्दां ज्या पद्दतीन गेली 15-20 वर्सां डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसली, कनेक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जी पद्दतीन जावपाक जाय आसली, अंडरग्रावंड केबल जावंक जाय आसले. तेरेखोल गांवान जो महाराष्ट्राक लागीं आसा पण भाग हो आमच्या गोंयचोच आसा, आमची तेरेखोल रिवर आहा ताचे जस्ट ते सायडीन म्हणजे महाराष्ट्राक सामकें लागीं आहा, थंय इतलीं वर्सां अजूनय महाराष्ट्राची लायट त्या लोकांक मेळटाली. आज आदरणीय आमच्या मंत्र्यान ती सुद्दां प्रॉब्लम सॉल्व केल्ले आहा. 4 कोटी 16 लाख
टेंडर नाही वर्क्स ऑर्डर त्या कंपनीक दिल्ली आहा. इतलेच नाही, मांद्र्यान कोस्टल बेल्ट 4 पंचायती बऱ्यापैकी बिचीस आसा, कोस्टल बेल्ट आहा, खंय तरी अंडरग्रावंड केबलिंग जावचें हाच्या खातीर 16 crores 64 lakhs ऑलरेडी फायल सगळे म्हणटात तशे अप्रुवल बी सगळे जाल्ले आहा. म्हणून काम बरें करतात आनी डेफिनेटली म्हाजेच न्हय, सबंद गोंयभरय ते काम बरें करतात. कोण खंय तरी म्हणटात आमी फुकट दितले सगळे फुकट दितले. स्पीकर सर, म्हाका दिसता 5च मिनटां जाली, फक्त 5 मिनटां, एडिशनल ओन्ली 5 minutes. स्पीकर सर, हांव म्हणटा फुकट दितले सगळे आहा, अरे दिवपाक सगळे आहा, पूण आमच्या गोंया सरकार आनी गोंयाच्या जनते खातीर आमचो सरकार ज्या पद्दतीन फुकट दिता ते कितलेशेच दिता. तुमी रे कितें दितले फुकट? स्पीकर सर. Okay, Honorable MLA. You can meet the minister. स्पीकर सर, हांव म्हणिना तुमी डिस्टर्ब करता, कारण डिस्टर्ब तुमी करत नाही, आमकां सगळ्याक डिस्टर्ब जातलो, कारण टायम घड्याळ फुडें फुडें वचत आसा. स्पीकर सर, सांगूंक वता, एक रिक्वेस्ट करूं वता, काम बरें करतात. सणाचे दीस म्हणजे आमची गणपती म्हणजे चवथ, ताच्या उपरांत दिवाळी, ताच्या उपरांत क्रिसमस, हाच्या खातीर रस्त्याचेर उजवाड जाय पडटा. म्हणून तांच्यांनी केल्यात प्रयत्न, एफर्ट्स घेतल्यात, दितले, कॉन्फिडन्सय आहा म्हाका, विश्वासय आसा. पण जाता तितले बेगीन चवथीक जर दिले, चवथीक जर स्ट्रीट लायटी गांवांनी पेटल्यो जाल्यार त्यो मागीर दिवाळेकय वतल्यो आनी ताच्या फुडें क्रिसमसाकय वतल्यो. डेफिनेटली नक्कीच ते काम ते करतले. स्पीकर सर. थँक्यू. स्पीकर सर, एकच इम्पॉर्टंट इशू उदकाचो. नो वॉटर सप्लाय फक्त, बाकी घेना. रोड बरे आहात, आमी म्हणिना. रोड आमचे PWD मिनिस्टर कितलेशीच वर्सां मिनिस्टर त्या डिपार्टमेंटाचे आसूनय आजूनय म्हणटा आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे रोड्स केन्ना करतले. हांव म्हणिना, हांव मिनिस्टर नासलो, कोण नासलो, आजूनय मिनिस्टर ना, एक आमदार आहा, तरी सुद्दां रोडाची कनेक्टिविटी इतली बरी आहा, बरें कॉपरेशन मेळत आसा. बट स्पीकर सर, उदक जे म्हणटात पळय, वॉटर सप्लाय, हे वॉटर सप्लाय हांव म्हणिना डिपार्टमेंटाची मिस्टेक, पण आमची मिस्टेक. हांगा आमकां लोक जे धाडटात पळय आमदार म्हणून, मिनिस्टर जाता आनी कोणी जाता, तांचे मिस्टेक. तांच्यांनी जर तांचें विजन जर बरें आसलें जाल्यार म्हाका दिसता आज त्या मांद्रे मतदारसंघात किंवा पेडणे तालुक्यान उदकाचे प्रॉब्लेम नासता आसले. 20-25 वर्सां पयलीं खंय तरी 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट, तेन्ना आसली ती पायपलायन गांवांनी. स्पीकर सर, तेन्ना आसली यू मे से 50 कनेक्शन, आज जाली 500% इन्क्रीज, म्हणजे 500 कनेक्शनां जाली. पायपलायन तीच, 50 MLD वॉटर ट्रिटमेंट तोच, 50 MLD 1.5 वर्सां पयलीं फावंडेशन घातले, आजूनय जायना. बरें, पायपलायन चेंज करपा आसली ती जायनात, कनेक्शनां वाडत आहात. स्पीकर सर, हाचे फुडें आमची ठरोवपा जाय, करपा जाय. फुडलो विचार करता आसतना आतांच एडिशनल 50 MLD काम सुरू केला. 30 MLD इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, पर्टिक्युलरली इन तुये विलेज, ताका सगळे जाल्ले आहा, ओन्ली टेंडरींग प्रोसेस जाल्लो आहा, तोय करचो. डिपार्टमेंटाक एक काम करचें. म्हणिना हांव की आळशी जाल्यात, हुशार आहात, काही जाण आळशी आहात, पण फुडले जर विचार केले, आतांच जर तेणी इस्टिमेट केलो, पयलीं 15 MLD, आतांचो 15 MLD चो 1.5 वर्सां पयलीं घातलेलो फावंडेशन, आतां एडिशनल 30 MLDचे अप्रुवल, हे सगळे जर केले, गांवांनी जी पायपलायन ल्हान आसली ती मोठी जावपाक जाय, कारण कनेक्टिविटी वाडोवपाक जाय, कारण घरां खूब वाडल्यात, कनेक्शनाचो डिमांडय खूब वाडला. ताचो एस्टिमेट जर करीत आनी हे जर सगळ्यो करता करता आतांच्या आनी ह्याच्या फुडले 20-25 वर्सांचो जर विचार आतांच जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक जाण आमी म्हणटात उदकाचो प्रॉब्लम, हे म्हाका दिसता हे कोणाच्या तोंडांच्यान उतरां येवची ना. Thank you, Honorable MLA. Thank you. Enough. Okay. Please. Thank you very much. Okay. Now I request all the MLAs who are speaking, I will give not more than 5 minutes. Please bear in mind, not more than 5 minutes. 10 of them, 10 जाणां. हय 50 मिनटां लागतले, एक वर येतले. So that's why make to the point. स्पीकर सर, म्हाका जाल्यार म्हणटा तांकां उठोन फक्त तेंच्यांनी मेन्शन करूं न्ही 2-2 मिनटांनी. हे म्हाका जाय ओन्ली मेन्शन. तांकांय दिसवराका आपूण उलोवंक ना म्हणून मेन्शन कर आनी बस. 2-2 मिनटांनी बसून मरे जालें. दारी म्हटल्यार 10-20 मिनटां जातली.
हांव उलयला म्हणपाक बरें आरे तुमी तो विजय आसतना उलोवंक जाय तो पासत तुमी रावता तो विजय आसतना उलया मरे ताका लास्ट दवरा उपकारता 7 मिनटान करता सर. Please sit down. Because I rise to speak. Hello. 2 minutes. See, only 2 minutes, please. Just make the point, then afterwards you can sit with the minister. I speak to the point, sir, always to the point. 2 minutes. Just 2 minutes, because there are 10 speakers altogether. Speaker, sir, I rise to speak on demands number 21, 33, 34, 35, 36, 74, 76, 86 and support the demands. Sir, demand number 34 and 35, school, education, higher education. I would like to congratulate the entire education department for managing the academic year efficiently despite uncertainty of regular classes and examinations. The highest passing percentage was witnessed at both Goa Board, SSC and HSSC exams with record and a pass percentage of 99.72% and 99.4% respectively. There is a high demand for specialization in the fields of microbiology, chemistry and mass communication of the students from all 7 constituencies in Bardez seeking to do their post-graduation. As of today, St. Xavier's College, Mapsa, has the infrastructure and facilities to accommodate these students. जर तेंचे कडेन तुमी तेंचे रिक्वायरमेंट्स जे आसा ते अप्रूव करून फुडें धुकलूंक शकता. I think they can accommodate these students that have passed out. There is a letter requesting to the Honorable Chief Minister requesting for mass communication, MSc in microbiology and MSc in chemistry on a self-financing basis. It has been put up to the Honorable Chief Minister for his approval. I request Honorable Chief Minister and Education Minister to expedite this, as it will be of great help to graduates from people all around Bardez and Goa who are seeking to do their further studies without any financial implications on the department. Likewise, in Dhyan Prasarak Mandal's PVS, Sorojini Madhu Sanda Kushi Higher Secondary School, Mapsa, there is a classroom allocated for class number 11, Arts. However, approval is pending in the department. Speaker, sir, a long pending demand of St. Xavier's Higher Secondary School for regularization of teachers. म्हाका दिसता तुमी 2 अप्रूव केलेले आसा, बाकीचे 2 जे आसा ते बेगीन अप्रूव करून दिवचे तेंकां. Sir, I understand that with highest passing of 99% all over the state, there is a huge load on the colleges in my constituency. तेंचे जे requirements जे आसा, it will be difficult to accommodate all the new students that have passed. So if the department considers additional divisions or any other way of accommodating students, more students in each division, तेंच्यांनी कितें तरी उपाय काडचे, कारण there has been a huge strain on all colleges, I think, across the state. Sir, electricity. Firstly, so I'm trying to complete as soon as possible. No. 2 minutes, at the most 3 minutes. I would like to thank Honorable Power Minister and his entire team of AEs, JEs, and linesmen who worked around the clock to restore power during the cyclone. And it is only because of the driving force of our Honorable Power Minister and his team of efficient officers and engineers who work night and day to restore power in Mapsa and neighboring constituencies around us. However, post-cyclone, there are still a lot of power cuts due to sudden rain and sudden storms. A lot of poles that are unavailable. Tumi मातशे ते begin arrange करून दिवचे. Underground cabling जे आसा तुमी आमकां promise केल्ले 131 crores. I've been following up. Financial approval already दिलेले आसा. तुमी ते सुद्धा begin forward करचे. There are many vacant posts in your department, sir. A lot of posts available in Mapsa department. Te suddha जावचे. Street light repairs,
requesting minister to set up a separate repair division in the North Goa so that ते मडगांव ते वयता आमचे street lights वचून येता म्हणसर वेळ खूब लागता. So if that can be expedited or another contractor can be given or ask them to set up a separate office in the North Goa so that we can get that done quickly. Public Works, sir, JICA project has been pending for a long time. Thode manholes je asa te leak jata. We are trying to get it completed as soon as possible. But thari tenche repair je asa te repair beginners avche so that we can start the testing process. Also, land acquisition payment that is pending. Honorable MLA Glenn Ticklow has been following up that work. The tenant jo asa, landowner jo asa, where that plant is coming up, tenche payments are released zale. I think we can start release the power supply to the plant so that it can start immediately. Thank you, Speaker sir. So I support the motion and oppose the cut motion. Yeah. Thank you, Speaker sir. Honorable Nilkant. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. पहिले सुवातेर नोटरी सर्वीस जी आहा खुबश्यो नोटरी बंद जाल्ल्यो आहा, एक्सपायर जाल्ले लोक आनी नवीन घेवपाक खूब टायम लागला. तो मिनिस्टरान मातशें जाता तितके बेगीन घेवचे आनी शहरानूच न्हू तर ज्या रुरल एरियेन जो क्लच कशें आसा का 2-3 गांव एकी कडेन येता थंयसर अपॉयंट करचे. दुसरें तेंच्या कामाक एप्रिशिएट करूंक जाय. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी पावर शटडावन हे सायक्लोन टोकटे वादळान जेन्ना डॅमेज जाल्ली, डिजास्टर जाल्लें, बरे 11 kV लायन्स पासून पडलेल्यो आनी स्पेशली कामुर्ले कमरभर पाणयान पासून वचून कामगारांनी काम केलें आनी तेंच्या मार्गदर्शन परत इंजिनियरांनी सगळ्यांनी बऱ्यापैकी काम केलें. आनी गव्हर्मेंटान कर्नाटकान महाराष्ट्रांसून जे कामगार हाडून सबंद 4-5 दिसां भितर रिस्टोर केले. खरोखरच तांकां हाचें एप्रिशिएट करूंक जाय, तांकां कॉंग्रेच्युलेशन करूंक जाय. दुसरें स्ट्रीट लायट म्हटल्यार हांवें पळयलां की तेंच्यांनी ऑलरेडी सर्क्युलर काडला एक्सपेडायट करा म्हणून स्ट्रीट लायटी, पूण चवथीक आमी ताका रिमायंड करूंक जायना म्हणून तेंच्यांनी चवथीक जाता तितके बेगीन करचें म्हणून. त्याच प्रमाणे जे स्टाफ आहा ते खूब कमी पडटात आनी ते स्टाफ मागीर वाजेतात, तेंच्यांनी स्टाफ घेवचे म्हणून. पब्लीक वर्क्स येता आसतना आमी पयलीं CM आसतना इंजिनियरांनी हें दिल्लें उतार दिल्लें की जे स्टेट हायवे आमचो बाकीच्या गांवांसून हायवेक टच जाता थंय अंडरपास जाय आनी एक्झिट सारकें आसूंक जाय. मिनिस्टरांनी 2 विजीट केल्या, तेंच्यांनी आश्वासन दिलां तें मातशें मेनटेन करपाक जाय आनी जाता तितके बेगीन करून घेवपाचें. तेज्या बरोबर जी बिनानी फॅक्टरी आहा तेंच्यांनी प्लांट विथआउट NOC ऑफ द हायवे आनी ते हायवेच्या सेटबॅकान भितर येता. हांवें RTIसून तेंच्यासून मागून घेतलां, तेंच्यांनी NOC घेवंक ना म्हणून. तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची गरज आहा. इन्स्पेक्शन करून ऑलरेडी तेंचे इंजिनियर जे आहा, एक्झिक्युटीव इंजिनियर जावं AE हेंच्या नदरेन ऑलरेडी ते आहा. दुसरें उदकाचें सांगता जाल्यार उदकाचे बरें पाणयाची सोय आहा, पूण जे मॅनेजमेंट जे स्टाफ आहा ह्या स्टाफा कडसून कमी पडल्या कारणान तांकां ते मॅनेज जायना आनी हो खंय तरी पाणयाचो घोळ जाता. तेन्ना स्टाफ वाडोवन ते बरें मेनटेन करपाचें. तेज्या बरोबर जे मेंटेनन्साक जे मटेरियल जाय तें सदांच आसना, तें तांकां प्रोवायड करपाची गरज आहा. तेज्या बरोबर सोसायटीचे लेबर जे आहा, जे आतां नवीन घेतले ते न्हू, जे 20-25 वर्सां पयलीं आहा तांकां खंय तरी लीव आसूं, पगार वाड आसूं, वो खंय तरी आहा तांकां परमनंट करचें आनी तेंचे तांकां बेनिफीट दिवचे. वॉटर रिसोर्सीस आसतना अस्नोड्या जो हें आहा पार आहा थंयसर बंदारो आहा आनी तो 15-20 वर्सां जालीं डिसिल्ट केल्यार तो दोशी सायटीन सकयल्यान वयर डिसिल्ट करून थंय बऱ्यापैकी प्रोविजन उदकाचें जातालें जें सबंद बार्देशाक सप्लाय जाता. आनी तेज्या बरोबरूच हालींच्या टायमाक हें पॅटीक रिटर्निंग वॉल बांदपाची गरज आहा, ती लक्षांत घेवची. तेज्या बरोबर जे कांय गोश्टी आमी पयलीं कामां दिल्लीं ती चडशें एप्रूव जाल्लें आहा. जे कामुर्ले फ्लड येता थंयसरूय
रिटर्निंग वर बऱ्यापैकी प्रपोज केले थंयसून ते ऑलरेडी अप्रूव्ड जाल्यार टेंडर बीन जाल्लें आहा. एकूच आहे. तशें आतां ज्यो म्युटेशन केसी आहा ह्यो ज्यो म्युटेशन केसी जेन्ना सेल्डीड जाली तेन्ना ते ऑलरेडी म्युटेशनाचे पयशे घेतात, पूण म्हापसा पयशे घेतात आनी परत म्युटेशन करता आसतना म्हापसा बार्देश मामलेदारा कडेन तांकां परत फ्रेश एप्लिकेशन करचें पडटा. वेर एज आमचे बिचोली तालुक्यान जेन्ना सब रजिस्ट्रान पयशे घेतल्या उपरांत तांकां एफिडेवीट दिल्या उपरांत ते डायरेक्ट म्युटेशन करता. हे दोन भाशेन जावंक जायना. सगळ्या तालुक्यान सगळ्या गोंयांत एकेच लेवलाक वयचें. थँक्यू. आनी एकूच No, thank you, Honorable. मागता की अंडर हे पळय हा उदकांसून बी दाखयलां इलेक्ट्रिसिटी ती अंडर पायपलायन व्हरची म्हूण इलेक्ट्रिसिटी. Honorable MLA Ms. Subhash Shirodkar. Speaker, sir, I rise here to support the demands and oppose the cut motions. Speaker, sir, I was just observing the time limit that is being put. And then I had a look at the portrait of Mahatma Gandhi ji. Mahatma Gandhi ji, who made the British Empire to burn the midnight oil and bring freedom at a midnight to this beautiful country. Speaker, sir, this house speaks about the making of the state. And in that context, if we don't waste our time on, I would say, unfruitful deliberations, this is going to contribute for the making of the state. This doesn't mean that I'm going to take a lot of time. I'm going to be very brief with my suggestions, with my experience. Speaker, sir, education is the crux of any community, any state for development. I would like to say that Goa is proud of numbering 2 in the country, just next to Kerala. But that is as far as the literacy is concerned. When it comes to quality, speakers, I think all of us will have to ponder about. I would cite on a small example of latest SSC results, where because of a pandemic situation, 24,000 students have passed out, what we call as an 10th examination. And out of these 24,000 students, 6,800 students have opted for science. Whereas the rest of the students have opted for different branches, maybe arts, commerce, vocational, sometimes even ITI. I think, Speaker, sir, these sort of issues we should deliberate, sometimes even at length, because this makes a society. A beautiful human resource gives a beautiful society. Speaker, sir, we can proudly say that even a migrant's child is never kept in Goa away from the school. The child is brought in within the purview of even primary education sometimes, and even secondary education. Now, in this context, Speakers, I would say the state which does not promote science and technology, maybe an individual, maybe a family, or the state which does not promote science and technology, cannot expect higher progress, development, advancement. Fortunately for us, we have got a chief minister who is looking at this subject with a keen interest. And that's why I should make a mention of, I should highlight it, that this is the first chief minister who has thought of introducing coding and robotics at the level of standard 6. Speakers, I just imagine by next 2 months, when we go physically, as far as education is concerned, 24,000 families from 24,000 families would be attached to the learning of science and technology. This is what, Speaker, is going to happen for the first time. And so the awareness has to be there. And awareness to have, I think this is a beautiful platform. Speaker, sir, here we have got a chief minister who has thought of Diamond Jubilee gift for technical education. No doubt he is going to address in his speech. But with this Diamond Jubilee gift for the state, for the students of technical education, maybe at a diploma level, maybe at a degree level. Speaker, sir, it is this sort of initiatives which should be combined with
the new education policy 2020. And I think with that, we can definitely aspire for a very beautiful human resource for the state of Goa. I would make a small suggestion. I think we should think the players in this sector and also the stakeholders in this tech sector should think of a gradation of the school, because finally it's the quality and only quality that makes a man and that makes a system. I feel, and I would suggest very humbly to Honorable Chief Minister, who is also Minister for Education, the gradation of the school has to come. This is a time for us that we should think on these lines. Speaker, sir, coming to power supply, I won't take much time, but I would request our Honorable Minister for Power that he may be having about 50 to 70 substations in the whole of Goa. He has done tremendous job, no doubt about it. In my own constituency, he has spent almost 10 crores to change the conductors and wires and all that sort of thing. But then, very frequent trippings or interruptions in power supply over a period of, I would say, 5 to 6 months, brings a bad name to the department and to the government. I feel we are on social media. A small message by the substation operator by evening or maybe by night, 10 o'clock, 11 o'clock, I think he can have, at a press of a button, the entire compilation of interruptions at his place, at his desk, which he can monitor and give clear instructions that yes, this interruption should be reduced. And I think thereby we would be in a position to have a better quality supply of power. Speaker, sir, coming to irrigation, that is WRD, Public Works. We have got a beautiful network. I go back to 2 decades back, 3 decades back. And I remember we used to have small culverts to be crossed over by footbridges. And with what? With the planks of Arcanet plants. Today, all these, almost all over Goa, have been provided with concrete footbridges. Speaker, sir, we have a beautiful network of roads. I've been traveling from here to Margao, and then with a very small stretch of a Kortalim bridge, where I'm eagerly waiting for, maybe down the line by under 5 to 6 months, to cross the bridge by New Juari Bridge. It's such a joyful ride, Speaker, sir, to come on this Atal Setu. When I come from Ponda to the city, I go over the bridge to enjoy the sight and the travel on that bridge. Speaker, sir, this is what the beauty that we have as far as roads and communication is concerned. Thank you. Speaker, sir, yeah, just 1 minute. My friend Mr. Neri, I have curtailed previous speakers. Right. My friend because Mr. you are Neri senior has been and doing a good educationist. Speaker, sir, my friend Mr. Neri has been doing commanding job. Just as we have got the arteries like Juari and Mandvi, every village fortunately in the state of Goa has got a small arteries, small nalas, which are being taken care of by this WRD department. I will make a small suggestion. There are beautiful lakes and ponds, which are the storages for the villages. Very many villages, which provide the underground water level. Supports it. So in that context, I would make a small suggestion that Mr. Neri, that is through his department, should look after the maintenance and beautification of these and development of these small tanks and ponds. With these few words, I would like to appreciate the work being done in the last 4 or 5 years by Revenue Department. Digitization of all 12 talukas, the Mamledar office and the sub-officers. Speaker, sir, what I would make small suggestion that expedite this further for all of the services and reduce the time limit. If it is 48 hours, see whether we can reduce it to 24 hours. I think with these few suggestions, this will not go on a blank, I would say, paper. I would thank for allowing me maybe additional 2 or 3 minutes. Thanks a lot. Thank you. Thank you very much. Wilfred is honorable. Speaker, sir, I rise to support the demand and oppose the cart motion. Speaker, sir, demand number 24, environment. Speaker, sir, आमकां GTDCन last year 3 toilet दिल्ले on beaches, coastal belt, आणि a toilet premium mobile toilet with dressing rooms. हे आमकां
प्रायवेट लँड मेळना जायन पोते GTDCन पोते वयले मुगेले एक रिक्वेस्ट आहा आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टरा लागीं आमचे ट्युरिजमा लँड आहा CRZ लँड आहा थिंगा आमकां थिंगा टॉयलेट घालपा तुवें लँड दिचे आनी NOC दिची NOC लागून हे आमकां थिंगा टॉयलेट वॉयलेट कांय घालूं मेळनाय तशेंच आमचे एक नाल्ल आहा उतोर्डा बीच व्हडलो नाला 1.5 years जाले आमी हो प्रपोजल घायलो WRD कडेन कन्स्ट्रक्शन ऑफ नाला आनी ही फायल CRZ आहा 1.5 वर्स जाले ही फायली लागून आमकां NOC मेळना जायन हो नाला आमकां बांदूं मेळना ह्या वर्सा पयर पावस पडला फ्लड जालो तेन्ना तो नाल्ला आनी थिंगा एक ब्रीज आसलो बिचीर वचपाचो तो ब्रीज सगळो कोलॅप्स जालो आनी लोकां बिचीचेर वचपाक मेळना स्पीकर सर डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटी आमचे म्हणजे कॉन्स्टिट्युएंसी 6 विलेजीस आहाय आउट ऑफ 6 विलेजीस 4 विलेजीस अंडरग्राउंड जाल्ले आनी 2 विलेजीस कोस्टल बेल्ट माजोर्डा उतोर्डा ह्यो 2 अंडरग्राउंड जावपाक उलो आहाय हाय टेन्शन हे जो टेंडर जाल्लो आहा हो LT हेजेर दोनी आमचे विलेजीन जात जाल्यार हो प्रपोजल घेवन एस्टिमेट करून गव्हर्मेंटा एप्रुवला धाडला जात जाल्यार मातशें बेगीन करून दितो स्पीकर सर हांवें 3 ट्रान्सफॉर्मर प्रपोजल घायल्ले फॉर माजोर्डा उतोर्डा वेर्ना हे ट्रान्सफॉर्मर म्हाका मातशें जाता तितले बेगीन सँक्शन करून दिचे आमगे डिविजन 14 1 एक AE पाटी कोवीड जायन एक भायर पडला आनी थिंग AE ना जायन मातशें प्रॉब्लम जाता तशें 3 JE आमकां स्टाफ थिंग दिता तशेंच आमकां एक सब स्टेशन ऑपरेटर वेर्ना स्पीकर सर PWD 21 PWDची आमची चडशीं काम जालें आमकां मिनिस्टरान जायतो सपोर्ट केला आनी थोडे बारीक लेफ्ट आवट रोड्स टेंडर जावपा आहाय ते टेंडर जालो आहाय पूण आमकां 2 मुगेले कॉन्स्टिट्युएंसील्या बायपास पास जाले इस्टर्न बायपास एंड वेस्टर्न बायपास इस्टर्न बायपास जाल्यार म्हाका दिसता 10-15 years जालीं आनी वेस्टर्न बायपासा 2-3 वर्स जालीं तेका आजून इल्युमिनेशन केलें ना हेजो टेंडर जालो आहा आनी तो टेंडर विथ ट्रॅफीक सिग्नल MV राव एकपळा मिनिस्टराक मागोता कॉन्ट्रॅक्टरा 2 हे आमगेले कामां बेगीन करून दिवपाक स्पीकर सर डिमांड नंबर 66 फिशरीज आमगेलो एक SGPDS एक प्रपोजल घायल्लो आहा मिनिस्टर आनी डायरेक्टर सगळे उलयले आमचे होलसेल फीश मार्केट डेवलप करपाक आनी हांव जाणटे भाशेन तो प्रपोजल गव्हर्मेंटा धाडला फॉर सेंट्रल फंड्स मिनिस्टरान मातशें बेगीन तेजे लक्ष घेवची आनी हो आमगेलो टेंडर बेगीनू करून घेतो तशेंच लास्ट इयर आमी मागलेले आमी ट्रॉलर ओनर्सां गव्हर्मेंट सबसिडीज फॉर डिजल पूण इन रिटर्न आमकां तेजेर कांय फायदोच ना लोकांक नुस्तें मेळना गोंयचें नुस्तें जायतें आहा पूण मेळना भायर वयता सगळें तेजेर मातशें मिनिस्टरान धड दितो आनी हे नुस्त्याक आमकां विलेजीन पावोवपाक आमी लास्ट इयरूय सांगलेलें मोबायल वॅन आमकां दिवपाक नाजाल्यार एक स्कीम काड आनी आमकां मोबायल वॅन ओके कोणा दिल ना आजून कोणा खबर ना ओके ओके हां इंडिविजुअल ओके डिमांड नंबर 74 WRD स्पीकर सर नुवें कॉन्स्टिट्युएंसी एक फेमस फॉर एग्रीकल्चर आनी एग्रीकल्चर आमकां प्रमोट करता जाय WRD हे डिपार्टमेंट चड इम्पॉर्टंट आहा आनी डिपार्टमेंटान आमकां जायतो सपोर्ट केला हे सिजना लास्ट इयर आमी 45 शॅलो वेल्स अरावंड म्हाका जाता 80 to 90 lakhs एज अ टेंडर करून काम स्टार्ट केल्लें आहा हे कॉन्स्टिट्युएंसील्या आमची रिवर साल म्हण आहा ही रिवर साल वेर्नासावन स्टार्ट जाता ती कावेलोसी हेजे 2 phases करून टेंडर केला फॉर डिसिल्टिंग हांव पंचायतान आसतना देखून आमचो एक डिमांड आसलो रिवर साल डिसिल्ट करपाक हे पुरले मध्य वयर मध्य झाडां रोवपा जाता तेश कोन्न जालो आहा रिवर साल पूण एक फेज फ्रॉम दवांडे टू कावेलोसी
डिसिल्ट जाली आतां आमगे फेसाची उलो आहा फ्रॉम दोवांडे टू वेर्ना नागवा वेर्ना हिंगसा ती स्टार्ट जाता हे बेगीन आमकां डिसिल्ट करून दिची तशें आमी तितूंत प्रपोजल घायलो आहाय मोदे बांदारात हे बांदारात घालून उदो आड आयन दवरलो जाय एग्रीकल्चर करपाक आमकां शेतकारांक बऱ्या पडटा हे बांदारातूय आमकां पास करून दिचे आनी हें केलें जाल्यार आमगेले शेतकारांक 2 पीक कोताय त्यो 3 करपाक मेळटली. Okay, thank you. Yeah, thank you. Honorable Clefa, sir. Demand and oppose the cut motion. Because, sir, demand number 76, electricity. Speaker, sir, आमकां लायट म्हळ्यार ही सारकी गरजेची कित्याक आज खबर आसा एक मिनट पासून लायट घरां गेली जाल्यार लोक रोकडो फोन कोताय आमदारांक सरपंचांक गाळी मारताय कितें चोयताय काय म्हूण. सो आज आमकां एक फोडेगार म्हणजे एक बरो मिनिस्टर मेळ्ळो आसा पावर मिनिस्टर आमगेलो आनी म्हाका दिसता तो काम करता ताका सारकें उमेद आसा काम करपाचें म्हळ्यार म्हाका दिसता मेन पावर कमी आसा तुगे डिपार्टमेंटान जे आमी मुगे स्पेशली गिरदोले पंचायती ऑफिस आसा सो थिंगा तो म्हणटा सगळे वोद लायनमॅन रिटायर जाले सो तांकां मातशें हांव मिनिस्टराक मागोता तांकां कितू जाय तो स्टाफ दिता म्हूण सीएमा कडेन ते तुगे कितें पोस्ट येयला एप्रूव करचें आनी थंय बेगीनी ते घेवचे. आनी दुसरें स्पिकर सर आमी कुंकोळे 8.5 crore टेंडर जाल्लो आनी तुवें तो आमकां करून दिल्लो आनी म्हाका जायत हेल्प जालें थिंगा पूण एक पांजोरकोण टू वेरेवडा म्हूण थिंगा लायट एवरी डे वयता 2-3 पाटी आनी ते कित्याक वयता काय म्हण दिसाल्या म्हणटाय ते चिंचिनीसून फिडरांतल्यान घेताय म्हणटाय ते पावर सो ताका लागून तो वयता म्हणटाय पूण हेजेर मातशें तुवें इंजिनियराक ही उलोवन तेजें कितें सोल्युशन काडपाचें एवरी डे इतू पयशे इनवेस्ट करून ते जावपा जायना हे मातशें मिनिस्टराक मागोता मातशें तुवें चोवपाक. आनी दुसरें स्पिकर सर जे इलेक्ट्रिसिटी हेर काम सगळें मिनिस्टर कोता थँक्यू म्हणटा. दुसरें स्पिकर सर आमचें PWD डिपार्टमेंट कांय प्रॉब्लेम ना मिनिस्टर बरें काम कोता खंय कितलें कितें घेवन गेलां ना म्हणा आनीक जे पयलीं जे आमची 2 वर्स पयलीं म्हणजे 2.5 वर्स पयलीं आमचें काम जावं नाय ती आतां सोंपेपणीन जाताय आनी सगळें आमगे प्रपोजल पास जाताय ते भाशेन पिसीन आमचे थोडे इंजिनियर शॉर्टेज आसा हांव मागोता मिनिस्टरा कडेन सीएमा कडेन ते तुवें फिलअप करचें कित्याक आमगे इंजिनियर एक आसा पूण तो पावना सारकें जर कॉन्स्टिट्युन्सी जायना मुगे कॉन्स्टिट्युन्सी कुंकोळ्या जायत मुगे कामां एस्टिमेट मुगे उरल्याय करपाचें आनी एक सांगूंक सोदिता हावजांक जे एस्टिमेट आमी करून पणजे धाडटाय SC धाडटा आनी एक पासून मिस्टेक आसल्यार ते थिंगा कितें ओवर रायटींग जालें मुगे एक फायल पर्सनली मूव करतालो ती तेणी पणजे साकून रिटर्न केली. PC आसा आमगे बरो डायनामीक आमगे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आसा हांव ताकाय रिक्वेस्ट कोता स्टाफा तेणे तेगे इंजिनियर सांगून ती फायल धाडची न्हू म्हूण ते कन्सर्न जेई फोन करून आपोवचें कितें मिस्टेक जाली थिंगा करेक्शन करपाक पणजे ती तुमकां काडटा मागीर आनी एक म्हयनो वयता ती थिंगसान परत येता म्हळ्यार आतां टायम ना बेगीन काम जावपा जाय. सो ना जाल्यार कोण कन्सर्न आसतना आमकां पासून फोन करपा जाता ती फायल कित्याक मिस्टेक आसा म्हूण इंजिनियराक सो ती फायल धाडप न्हू थिंगा ती आनी 2-3 वीक वयताय. सो हे म्हगे रिक्वेस्ट मिनिस्टराक आनी तेज भाशेन जे टेंडर इश्यू करता आसतना आमकां सगळे डिपार्टमेंट एक आसता एप्लिकेशन लास्ट डेट एप्लिकेशन सो एंड सो ओपनिंगू सेम आनी सगळें सेम एकूच दिसाक घालपाचें टेंडर हो हाली PWD डिपार्टमेंट आसा. सो हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट कोता हेजेर तुवें कितें चोवपाचें कित्याक ह्या डिपार्टमेंटान लास्ट डेट एप्लिकेशन म्हणून घेवप आसता एक दीस पूण तुमगे डिपार्टमेंटान ना. सो हांव आमगे PC जो नॉलेज आसा हेका बरो क्वॉलिफायड आसता मातशें हेजेर मातशें लक्ष दिवचें तुमी CMाक उलोवन ना मिनिस्टराक उलोवन हेजेर कितें उपाय करता स्पिकर सर कित्याक एक दीस गॅप दिल्यार कितें आतां नेट सारकें चलना कितें हें जाता टेंडर लोक कोट कोतना कॉन्ट्रॅक्टरांक घे आमचे बरें डिमांड येता एकूच दिसा कित्याक काय म्हूण तुमगे सो हेजेर मातशें हें करचें स्पिकर सर. दुसरें स्पिकर सर WRD
डिमांड नंबर 74. हांव होरेंच आजे हावजांक सारको देव बरो करूं म्हणटा आमगे मिनिस्टराक फिलीप नेरी, कित्याक मुगेले कॉन्स्टिट्युन्सीक लास्ट 3 वर्सां एक पासून काम जावना. जेन्ना आमी BJP गव्हर्मेंटान जॉयन जाले, BJP MLA म्हूण जाले, हांव होरेंच मुगेली BJP पार्टीन काम दवरून ना, पूण दुसरो मनीस मुगे आडायताले कामां डेव्हलपमेंट. सो आज फिलीप नेरी जावन मिनिस्टर जावन मुगेली सुमार 10-15 करोडाची कामां सँक्शन केली. हांव होरेंक ह्या हावजां थँक्यू म्हणटा, कित्याक मारगांव केपें ते पळय CMA, कित्याक ताणें एप्रुवल दिलें आमकां, फायनान्शियल एक्सपेंडिचर सँक्शन दिलें. आनी मारगांव केपें मागीर एक कॅनल आसा थिंगा आमगे पंचायती कडेन पारोडा, तो थिंगा एक ट्रक येयल्यार थिंगा दुसरी गाडी सोडनासली, हितून नॅरो रोड आसलेलो तो थिंगा आमी बॉक्स कालवट करून 6 करोडां काम हें दिलां आनी आतां वर्क मेळपा आसा. स्पिकर सर, आय रियली ग्रेटफूल आमगे मिनिस्टराक. आनी तेच भाशेन चांदोर जेन्ना रेल्वे थिंग इशू जातालो फिलींग कोत म्हूण लो लायंग एरिया जे रिवलेट गिरदोलें हितून, आनी थिंगाय तांणी काम करून जे लोकांक 2.5 करोडां सुमार काम करून रिटेनिंग वॉल आनी ती स्विच गेट बांदपाक तेवूय टेंडर आतां येतलो. तो एकूच घेता ते आमकां मागीर चान्स दी मरे उलोवपाकू. सो हेजेर आमकां एक काम करपाक एक उमेद येयली आनी म्हाका दिसता उलोवलीं कामां मुगे जरूर जातलीं. तेच भाशेन हांव CMAकूय थँक्यू म्हणटा, तेणें आमकां खूब हेल्प केलो डेव्हलपमेंट जावपाक, कित्याक आमगे कॉन्स्टिट्युन्सी कांय जावं ना, स्पेशली कुंकोड्या. आनी आतां मुगे काम जाताय आनी हे 5 फाटीं कोविडा लागून थोडीं उरलीं कामां ना, आनिकूय जावपा आशिल्लीं. पूण हांव थँक्यू म्हणटा CMAक. आनी तेच भाशेन तेगे एड्युकेशन हायर एड्युकेशन हो पोर्टफोलियो CMAको आसा. ज्यो टिचर जात जाल्यार तांकां रेगुलरायज कोचे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसाय तांकां, कित्याक आमकांय बरें दिसना, कित्याक तांकांय फॅमिली आसा, तांकां एक फिक्स करून तांकां एक दिचें. आनी जे गांवांत जे टावर नाय तेणी लोकांक अपोज करचे न्हू, जो लो रेडिएशन जाता तेश कोन्न टावर घालून दिचें आनी भुरग्यांक शिकोवन दिवचें. आनी हें म्हाका एक मिनट थंय दिलें म्हूण स्पिकराक थँक्यू म्हणटा आनी हांव हेका सपोर्ट करतां. थँक्यू. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable MLA Antonio, just 3 minutes. I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, आयज एड्युकेशन क्षेत्रान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एकदम बरें काम केल्लें आसा. त्या खातीर तोखणाय करून थोडे पॉयंट आहा ते हांव तेजे नदरेक हाडटा इन शॉर्ट. टील 2007 the retirement for teachers, primary teachers, secondary and higher education. ते जेन्ना जून टू नोव्हेंबर ते स्किमी तेन्ना तो जर तो रिटायर्ड जालो जाल्यार तेका ते नोव्हेंबरा उपरांत हें दिताले एक्सटेंशन. आतां कितें जालां, आफ्टर 2017 ते रिवोक केलें ना, ते इट वॉज डिसायडेड लेटर देन 15 ऑगस्टाक सावन ते हें करचें म्हणून तांकां एक्सटेंशन दिवचें म्हणून. पूण आतां 2019 इट हेज बीन रिवर्टेड बॅक टू लायक 2017 की नो 2007. म्हणून हितून कितें जाता, आतां ऑनलायन सगळें जालां, टिचरींग ट्रेनींग घेवचें पडटा. जरी तर हे आतां नोव्हेंबरान देखून टिचरी गेल्यो जायत जाल्यार नोव्हेंबर टू मार्च ह्या 3 म्हयन्यांक भुरग्यांक त्रास जातले. हे कशे भाशेन आज सुद्दां तुवें रिवर्ट बॅक करचें आनी तांकां 15 ऑगस्ट तेन्ना तो पिरियड आहा थिंगा सावन तांकां एक्सटेंशन. आय डोंट टॉक अबावट हांव तुका पेमेंट तांकां इतलो दी तितलो दी म्हणना, पूण भुरग्यांक त्रास जातले. हेजेर हातवेंत गरज आहा, हेजेर तुवें नोट घेवपाक. थोडे स्कुलांनी कितें आहा, बरीं स्कुलां आहा, ते स्कुलांनी अमकी पर्संटेज फिक्स केल्ली आहा स्पिकर सर. आनी भुरग्यांक इतले त्रास जाल्यार एडमिशनां मेळना, सगळे येता आनी आमच्या फुड्यान येता. तेन्ना दीस इज नॉट फेअर. इट इज अ स्टुडंट्स रायट टू गेट एडमिशन. ही आतां स्कूल आहा ती एडेड स्कूल गव्हर्मेंटाचेच पयशे घेता आनी आपले रुल्स फॉर्म करता. ही भुरगीं कोण मातशी थोडे पर्संटेज आतां कितें करपाची? एड्युकेशन इज फर्स्ट. त्या खातीर हेजे चड गरज आहा. हेजेर स्पेशली CMAन हेजेर नोंद मारून हॅव टू टेक ए नोट अँड क्लियर सच टायप ऑफ थिंग्स. दीस इज लायक मॉनोपॉली. व्हडलीं इस्कॉलां हितून कांय ना, ह्या भुरग्यांक तितून निमाणे आमच्या इस्कॉला पळय शिवाजी रोड इस्कॉल तो 60% दिवन सायन्सीक घेता. सो दीस इज नॉट फेर. तशेंच एड्युकेशन पॉलिसी आयज माय पाय जितलें जोडटा
तितले एड्युकेशनाक सगळे माय पाय भुरग्यांक घालता तेन्ना CMान ही एड्युकेशन पॉलिसी जी आहा ती फ्री एड्युकेशन हे करपाची हातवेन तरेन गरज आसा. फ्री एड्युकेशन टू ऑल आर गोवन्स आनी आमचे गोंयकार कोणा पळय तांकां. दुसरें स्ट्रेंथन ऑफ गव्हर्मेंट स्कुल्स हाजेर तेणें पेस घालपाचो आहा. कित्याक लागून ही आमची स्कुलां परत स्टार्ट जावपाकूच जाय. कंप्युटर टिचर्स ग्रेड पे स्केल त्यांची प्रॉब्लेम आहा मातशें ते आतां म्हाका दिसता डायरेक्टराच्या टेबलार पावलां. हे स्केलीचेरूय तुवें नदर मारून मातशें तांकां रिलीफ दिवचो. Speaker sir, coming to revenue, I like to thank the Honorable Minister for Revenue. कित्याक आमच्या सांताक्रुजान MRF ताका लँड आमी 2017 ट्राय करताले. आयज आमचे गेले कॅबिनेटीक फाटले कॅबिनेटीक पास जावन on 17 June he gave me the gift of that land. I really thank you for MRF scheme. दुसरें म्हटल्यार रिगार्डींग वन मोर थिंग सगळ्या गोंयांत चडशें फ्लडिंग जालें एक्सेप्ट म्हाजो इलोसो कुडको सकाळीं PWD मंत्र्यान सॉल्व केलो. पूण रेव्हेन्यू मिनिस्टर एंड WRT मिनिस्टरान आयज मानशेचे कोवडा मोडोन उदीक पडटा ते सगळे रेगुलर घालून दिलें. 4 आंब्यांनी उदक स्पिकर सर तेन्ना ट्रॅवल जाता फाटल्या एक पाटीचे नदरे काडलेले म्हाजे. पूण आयज तें उदक बंद जालें. आयड लायक टू थँक WRT मिनिस्टर. ताणें म्हाका आमचो पाटेकांद्र बांद आनी कुर्चिले बांद हे दोनूय बांद वयर काडून वी आर सेफ टुडे आनी आमकां कांयच उदकाचे प्रॉब्लेम जावंक ना. इलेक्ट्रिसिटीन म्हाका खुबसो डेवलपमेंट दिला. पयरूच म्हाका एक 8 कोटीचो अंडरग्रावंड केबलिंग चिंबाल दिला. आतां 3 म्हाजे 4 उरल्या. हे नांवूय घेवन सांगना 2 मेर्शे सांताक्रूज प्लीज बिकॉज ओनली 1 मिनट हे मेर्शे सांताक्रूज हे म्हाजे तूं करून दी. हे नेक्स्ट विकान करून दी. तशेंच कलेक्टराक I request the Honorable Chief Minister, you have assured me in your cabin ते आमचे गाडे मोडल्या तांकां विदीन तो आमकां टायम लिमीट सांग तूं केन्ना कॉमेस करता. वी हॅव ऑलरेडी फायनलायज. आय हॅव डन द ड्रॉइंग्स ऑल्सो. मातशें फुडें एक्सटेंशन करचें पडटलें आनी कलेक्टरानूय विजीट केलां. तेजेर म्हाका तूं आनी चीफ सेक्रेटरीन केलां. हेजेर म्हाका डेट मातशी दिवची पडटली. आनी PWDची सगळीं कामां बरी जाल्या. फकत पॉट होल्स वरचो पावसान जातात लोक उलयता पूण जितलो पावस ही पावटी पडला तो आनी इतलो फास्ट पडला तो खंयच्याच वर्सा पडोंक ना. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या लोकांकूय ह्या माध्यमांतल्यान की मातशी समजून घेवचें पावस जातकूच तुवें म्हाका हें सगळीं काम करून दिवचें म्हणून. थँक्यू स्पीकर सर. Thank you. Honorable MLA Tiglockland. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed today. This August House and supported demands. Speaker sir, no, time is too short, but it's very unfortunate that the speakers already spoken have taken a lot of time, more than 45, 1 hour, and now we have to speak only for 3 minutes. It's not possible any which way, Speaker sir. And you're a good man, good friend of ours, and you will give a little more time. Speaker sir, talking on education. In fact, today this pandemic has thrown a unique challenge with regards to the method of teaching the students. And we can never imagine the situation that what has happened today and the time that we have studied. So it's important that, Speaker sir, online education, there are a lot of pros and cons, and more of cons than pros. And in which ways, as a result, this time the results has been very good overall, and that's the reason, Speaker sir, in spite of the connectivity problem, internet problem, the results has been good, and that is the reason today a lot of students who have passed out are not getting admission in the 11th or in the first year. So it's very, very, very important, Speaker sir, that the Department of Education and the Honorable Chief Minister, the Education Minister, should ensure that admission has been given or more divisions should be created, which is to be noted, Speaker sir. Another thing, Speaker sir, in fact, the National Academic Policy, which is a very good policy by the Central, in fact, I would like to make a point and make a noted point that I remember when we were 6 at our time, we used to, be in the first standard. But today, now the nurseries come first year, the KG1, KG2, where you have to be 3 years old. But there are students in the state of Goa, which almost about 2,000 to 3,000 in numbers, which are about 2-3 months, they are ahead of June. So they don't get admission. So some way I think there's the National Academic Policy says, yes, you have to be at 3, you join the nursery. Or that, you take from 3 to 4, 4 to 5, 5 to 6. But just on account of 3 or 4 months, they lose one academic year.
So my request to the Education Minister, who is our Chief Minister, that to consider, and the state government can do that. So where almost about 2,000 to 3,000 of students will get benefit. Otherwise, there's a repercussion ahead. Where as years goes by, there'll be a place in the classroom, but no students. So this is to be noticed, Speaker Sir. Speaker Sir, talking on electricity. My dear friend, who is a dynamic, Nilesh Karbal, Honorable Minister for Power, is doing very well. I've already spoken to him as far as the street lights are concerned, and which is already spoken to the respective engineer, and I'm sure, and I'm positive that all the street lights in my constituency will be done. I'm talking about LED lights. And of course, as my friend, my young MLA has also mentioned, that the repairs should be brought in the north would be of a great help. Please keep a note of that, and if it's possible, with you, anything is possible, you'll get it done. Moreover, in my constituency, thank you very much for giving me 33 underground cable, but my request, my estimate is already lying in your office or your department for 11 kV underground cabling, which is almost about 120 crores. So if that happens, maybe if you could at least put in the pipeline and take it further, it will help me in the next tenure, Speaker Sir. Also talking about the electricity, shifting of poles. See, all my big panchayats in my constituency are weak. They can't afford to pay the money, or neither the aggrieved person. So it's important that some policy or some arrangements or some subsidy is given so that the shifting of poles, the burden doesn't come on the aggrieved person or even on the panchayat, as far as my panchayats are concerned. So if something can be worked on that, I would appreciate it, Speaker Sir. Speaker Sir, speaking about public works, again, our Minister for PW, Mr. Deepak Pauskar, has been very cooperative. I've done a lot of works. Thank you very much. But one important work I want to tell you, Speaker, in this August House, that on the highway, state highway, and I would like to, my Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, just to kindly take a note of this, that you had inspection, the Minister, as well as the PC, the CE, had inspection at Pede. And there the problem is, I have Pede ground is there, where a lot of students, a lot of players where table tennis, badminton, आमचे जाणटे नाणटे लोक येतात वॉकिंग करपाक येतात सिनियर्स येतात आनी ती रोड सारको ब्लॉक जाल्लो आसा आनी त्या खातीर ऑलरेडी आमी डिसायड केल्लें आसा की आमचो PC आहलो ते दिसा आमचो मिनिस्टर आहलो की फुडें आमी एक हें दवरतले ओपनिंग दवरतले ती बट दॅट ओपनिंग इज नॉट गुड इनफ एंड इट एन अंडरग्राउंड पास like the one is in JMC. So based on that, which is about 5 meters to 2.5 meters, that should be given to us. And I'm sure that our Chief Minister as well as our Minister will oblige me and my people will be satisfied. They are looking forward for this underground pass, like the JMC in front of the main gate, Speaker Sir. Speaker Sir, talking about water resources, yes, my Honorable Minister just here in front of me. In fact, I got about few jobs. We have been done a lot of good job for me, like de-weeding, which was pending for a long time. But a certain works of mine, which I'm sure administrative approval is required, please get it done. And also, thank you. These next 3 months, thank you. I'm sure that you will get the job done. And of course, I can't forget my Honorable Revenue Minister. In fact, she has been very cooperative. She has been doing a good job, Speaker Sir. And my one request is that the government should come up with a suitable direction or amendment to the Code of Comunidad to see that the land is given to the Panchayat for construction of material recovery facility like crematorium, Speaker Sir, which today the Panchayats don't have. We don't have land, neither government land. So it's a big problem and there's an order from the NGT. Otherwise, they're going to penalize the officer in charge or maybe the BDO or maybe the Sarpanch. So that is one thing which I would like to request the Honorable Revenue Minister. Okay, Honorable MLA. Thank you. Thank you, Speaker Sir. Speaker Sir, my request is tomorrow's session could be continued, or you have to curtail the speakers tomorrow's because they all speak and we are meant to suffer. Yes, yes. So it's important, Speaker Sir, you can continue till tomorrow. We can say no worries. No, it is better than you all start speaking first only. Press the button and speak. But tomorrow I'll speak for half an hour, 45 minutes. So you give me that time. Okay, we'll decide tomorrow also. So it is not fair, Speaker Sir. Honorable MLA Praveen Zatia. Wait. Talk. No, you talk. Honorable Speaker, I rise to support the demands and oppose the cut motion.
Demand number 34, education. I would like to welcome a proposal for a deemed university, which has been approached to me. हांव म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आमचे वन मावळिंग्या कुर्चेरे भितर आमचे कुर्चेऱ्या जो गांव आसा किंवा मावळिंग्या हातूंत भितर किंवा हातूंत भितर मुद्दाम तांकां वेलकम करता. एक युनिवर्सिटी जर बरी येत तर गोंया भितर खुबसो फरक पडटलो. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक खुबशे फरक पडटले, खुबशे नोकऱ्यो तयार जातलो, एज्युकेशन तयार जातलें, इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जातलें. त्याच प्रमाणे डिमांड नंबर 21 पब्लीक वर्क्स हाजेर हांव मुद्दाम दोन गोष्टी सांगूंक सोदता तुमकां की 2 ब्रिजीस, एक म्हणजे चोडण टू सार्वादोर मुंद आनी दुसरो कारापूर बिर्डी ब्रिज. हे 2 ब्रिजीस ऑन गव्हर्मेंटान घेवंक जाय. त्याच्यामुळे खुबशे प्रॉब्लेम्स आमचे जे चोडण्याचे आमचे म्हजे भाव फेस करतात ते सॉल्व जातले. गव्हर्मेंटान ऑलरेडी 18,929 स्क्वेअर मिटर साल्वादोर मुंद आनी 9,195 स्क्वेअर मिटर चोडणा सायडीन हाजे सेल डीड वेट करून घेतिल्ले आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडल्यान. तांचे ब्रिजाचे हे सगळे फॉर्मेलिटी सुरू केले 2016 भितर आनी गव्हर्मेंटान जी पॉलिसी घेतिल्ली त्या प्रमाणे फायनान्शियल सँक्शन जाय अप्रूव केल्ले आसा. तर अप्रोच रोड जो आसा हाजे खातीर ताणें केल्ले आसा. One minute, sit. Sir, you are moving. No, dila Sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is House is extended for 2 hours. Those in favor may say aye. Those against say no. The ayes have it, ayes have it, ayes have it. Please continue. ऑनरेबल CM आणि PWD मिनिस्टर मुद्दाम सांगूंक सोदता की फायनान्शियल सँक्शन हे सेल डीड बेगीन सायन करपा खातीर आनी प्रोक्युअर करपा खातीर ताणें करचें, सो दॅट आमचे बाय डिसेंबर तरी आमी हाजे डिझायन ऑलरेडी रेडी आसा GSIDC कडेन, हाजे बेगीन काम करूंक मेळटलें. टोटल हाजे व्हॅल्यू काडिल्लो आसा 12,02,00,000 रुपया. तर हे गव्हर्मेंटान बेगीन एक्सपेडिचर सँक्शन दिवन रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान PWDक सांगिल्लें आसा त्या प्रमाणे बेगीन काम करचें. त्याच प्रमाणे PWDन आमचे फर्स्ट क्लास काम केल्ले आसा, रोड्स बरे केल्ले आसात, ताजे बद्दल प्रश्नच ना. पण ओल्ड पायपलायन्स खुबशे आसात. मये भितर आसा, मये पंचायती भितर आसा, नार्व्या पंचायती भितर आसा, पिळगांव पंचायती भितर आसा. ते मुद्दाम ताणें घेवचे आसा, तांचे कडेन हांव मिनिस्टरा कडेन मागता. आनी सगळ्यांत व्हडली खंयची गोश्ट काय म्हळ्यार मावळिंग्या सबंद गांवा भितर रस्ते जरा डायलेपिटेड पोजिशन आसा, तातूंत भितर PWDचो कांयच फॉल्ट ना. हांव जे ओल्ड रोड्स आसात जे ऑलरेडी गव्हर्मेंटच्या हाजेर लागिल्ले आसात, हांव ते मागता की आतां पावस सोंपल्या नंतर इमिजिएटली ह्या रस्त्याची कामां सुरू करची. तर हांव PWD मिनिस्टरान मुद्दाम हाजेर लक्ष घालचें अशें मागता. डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटी. हांव मुद्दाम पावर मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हांकां मुद्दाम हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता. तांणी ज्या तरेन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक मदत केली ड्युरींग जेन्ना ते सायक्लोन आयिल्ले आनी फ्लड आयिल्ले तेन्ना कितलींशींच झाडां पडून लायटी सगळ्यो बंद जाल्ल्यो. तर हांव निलेश काब्राल बाबान मुद्दाम एकदां फोन केल्या नंतर स्वता फाटल्यान लागून कामां करून घेतली. आमच्यो लायटी विदीन 2 days रिस्टोर जाल्यो. त्या बद्दल हांव मुद्दाम तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदता. आनी तांचे कडेन हांवें खुबशे डिमांड केल्ले आसा फॉर अपग्रेडेशन ऑफ ट्रान्सफॉर्मर्स, जे सावनवाडा, पोयरा, मागीर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्यू वाड्या भितर, वरचा वाडा, पेगांव भितर, सरवण, कारापूर भितर, पंचायती भितर बरेचशे हांवें ट्रान्सफॉर्मर मागिल्ले आसात. त्याच प्रमाणे खुबशे जे डॅमेज जाल्ले ड्युरींग सायक्लोनाचे तुजे पोल्स डॅमेज जाल्ले आनी लायटी बऱ्योचश्यो गेल्ल्यो त्यो परत ताणें रिप्लेस करच्यो, जेणे करून लोकांचे लायटीचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी आमी जे न्यू जे ट्रान्सफॉर्मर्स मागल्यात पांडववाडा, केरे, ओर्लान इन चोडणा भितर आनी अंडरग्रावंड केबलिंगय मागला, ते बेगीन ताणें सुरू करचें अशें हांव मुद्दाम मागता.
आणि जे हायर कॅपॅसिटी ट्रान्सफॉर्मर जे मागले आमी गांवकार वाड्यांनी तारवाडा नार्वे हाणें हे बेगीन करपाचें तांचे कडेन मागता. ऑनरेबल स्पीकर, डिमांड नंबर 74 WRD. हांव सर्वप्रथम आमचे बाब मिनिस्टर फिलीप नेरी रॉड्रिक्स हांकां जाणें ते तिळारी वर्क आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर केला, स्पेशली नार्व्या आनी सरवण कारापूर पंचायती भितर, ताजे बद्दल हांव तांकां मुद्दाम कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी तांचे कडेन 2 गोश्टी मागूंक सोदता की आमचे जे नार्व्याक हे जे काम करतना रस्तो जरा डॅमेज जाल्लो आशिल्लो, थंय ताजे खातीर तांचो एक नवीन सारको रस्तो करून दिवचो. तातूंत भितर तुमचे ऑलरेडी तांचे हे तुमचे पर्यंत धाडिल्ले आसा आनी हे काम फुडें बेगीनचे बेगीन घेवचें अशें सांगूंक सोदता. त्याच प्रमाणे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर रिनोवेशन ऑफ डोणाची थळी शिरगांव भितर, रिटेनिंग वॉल सारमनस चोटेवाडा पिळगांव हे ज्याच्यामुळे खूप फ्लडिंग जाता ते बेगीन जरा रिपेर करचे तुमकां मुद्दाम पत्रय करता. त्याच प्रमाणे आमचे विठ्ठलापूर ह्या वेळार भयंकर उदक आयले, थंय एक रिटेनिंग वॉल बांदपाची गरज आसा. बागवाडा माटी सेम प्रॉब्लेम आशिल्लो, सारमानची सेम प्रॉब्लेम आशिल्लो पिळगांव पंचायती भितर. आनी बाकीचे आमचो नालो जो आसा कोळंबवाडा कारापूर आनी गवंडीवाडा हाजी जरा रिपेर करपाची गरज आसा. आनी डिमांड नंबर 33 रेवेन्यू. ऑनरेबल MLA. जालें 2 मिनटां. हातूंत भितर आमचे मये पंचायती भितर 5 क्रिमेटोरियम आसात, ज्याचे भितर जे इवाक्यू प्रॉपर्टी भितर पडटा. तातूंत भितर ताका NOC मागची पडटा दर खेपे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान, टावन प्लॅनिंगा कडल्यान ते मागतात. तर हांव मुद्दाम ऑनरेबल CMाक सांगूंक सोदता की हे आतां हाजे जरा फॉर्मेलिटीज जरा इजी करचे, जेणे करून हे बेगीन काम घेवपाक मेळटलें. आनी ओवरऑल सगळें बरें काम जाल्या बद्दल ह्या ऑनरेबल CMाक मुद्दाम हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आनी मागीर 2 शब्द सकयता. थँक्यू. ऑनरेबल MLA फ्रांसीस एल्वेर. सर, आयच्या हावजान डिमांड्स आहाय ताका सपोर्ट करता आनी काट मशिनाक ओपोज करता. स्पीकर सर, डिमांड एड्युकेशन डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, जेन्ना आमच्या गोंयांत ही SEC भुरगे सगळे पास जाले आनी सगळे फॅमिली आनी पेरंट्स हॅप्पी जाले, 99% एबाव हो रिजल्ट येयलो, आनी तेन्ना एडमिशन हायर सेकंडरीक एडमिशनां मेळना जालीं. आनीक तेन्ना आमचे पिलार हायर सेकंडरी आसा तेन्ना पेरंट्स आनी स्टुडंट्स म्हाका कडेन येयले, पूण एडमिशन तांकां मेळना जाली. हांवें फादराकूय फोन केल्लो, प्रिंसिपलाक, हाका एडमिशन तूं दी, हांव गोवोरमेंटा कडच्यान एक्सटेंशन एप्रुवल हाडटा म्हणे 15%, पूण फादर म्हणूंक लागलो आमकां दिवपाक जायना कित्याक कॅपेसिटी ना आनीक क्लासूय ना. स्पीकर सर, CMा कडेन मागता हेजेर कितेंय तरी उपाय काडून ह्या भुरग्यांक आमी हें दिवपाक एडमिशनां. स्पीकर सर, एनवायरमेंट 24 CZMP हो प्लॅन आमच्या नोंदरेक येयलो तेन्ना आमचे सगळे विलेजीस जे आमचे विलेजीस आसात तेणी आमी प्लॅन सबमीट केलो. आनीक सेकंड टायम CZMPन आमकां परत प्लॅन धाडलो तेन्ना जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमी फ्रॉम नावशी टू आगसाई टील जुवारी ब्रीज हे बेल्टाक आगसाई गोवा वेल्ल्या बांबोली नावशी श्रीदांव हो वाठारा आमकां येता ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात तांकां हांव मागतां जे फिशींग वॉर्ड्स हे दाखयलेले आसात फिशींग वॉर्ड्सान जे आमची ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात ते कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन तुमी करता तेन्ना हे फिशींग वॉर्डांक तांकां रिपेर्स तशेंच कन्स्ट्रक्शन रिनोवेशन आनी न्यू प्लॉट पळय आसात फिशींग वॉर्डांक तांकां दाखयतले तेन्ना NDZ हे तुमी हे फिशरमॅनांक घरां काडपाक तुमी दिवचे न्यू घरां कित्याक फिशींग वॉर्ड आसल्यारूच दाखयल्यास तांकांच दिवचे भायल्या कोणाक दिवप ना जे फिशींग कम्युनिटी आसा तांकां हे कॉम्प्रिहेन्सीव हे प्लॅनान तुवें घालून घेवचें आमचो सगळो फिशींग बेल्ट जावन आसा. स्पीकर सर आमचे बाती लेक हे वेटलँड तुवें दाखयलेलें आसा हें फिल्ड हें शेत हांव एक हियरिंगाक गेल्लो हें शेत आसा तें तुवें रिवर्ट करचें कित्याक सगळी सेटलमेंट एरिया आसा आनी घरां आसात थिंगा रेजिडेंट्स घरां आसात आनी चर्चीस आसात हे स्पीकर सर मागता मिनिस्टराक हें रिवर्ट तुवें करचें कित्याक सगल्यांची घरां आसात आनी सगल्यांक प्रॉब्लेम जातलें. स्पीकर सर पावर डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी
इलेक्ट्रिसिटी 76 डिमांड. मिनिस्टर काम बरें करता, हातूंत दुबाव ना. खूब काम आमच्या मतदारसंघात केलेलें आसात. आमचे आगासाई आनी नेवरा फिडर सारको डेली म्हणल्यार डेली 5 टायम लायट वयता, 2 वरां 3 वरां तुकडे जायनाच. मागता आगासाई फिडर आनी नेवरा फिडर कशेय भाशेन तुवें केबल फॉल्टी आसात. पयले तुवें केबल घातले, बांच केबल घातलेले आसात, ते फॉल्टी आसात. हांव मागता अंडरग्रावंड हें केबलिंग तुवें करचें. ही स्ट्रीट लायट पॉलिसी ही तुवें करची. आमची 7 विलेजीन तूं म्हाका सांग, म्हाजी 7 विलेजीन तुवें आमकां रेजोल्युशन मागली, आमी तुका कडेन दिल्लें. ही स्ट्रीट लायट ही पॉलिसी करची म्हूण तुका कडेन मागता. स्पीकर सर, ओल्ड कंडक्टर्स आमचे रिप्लेसमेंट करपाक हे प्रोपोजल तुका कडेन आमी धाडलेले आसात. ALT लायन तुवें न्यू आमकां घालून दिवची. स्पीकर सर, अंडरग्रावंड केबलिंग हे टेंडर जालेले आसात. स्पीकर सर, अंडरग्रावंड केबलिंग बांबोली टू पिलार सबस्टेशन 1, भारती फिडर टू पिलार सबस्टेशन 2, 15 crores हे टेंडर जालेले आसात. हे फायनान्शियल एप्रुवल मिनिस्टर कडेन, चीफ मिनिस्टर कडेन मागता बेगीन दिवचें आनी काम जावपाक. स्पीकर सर, तशेंच एक टेंडर 5 ट्रान्सफॉर्मरांचो टेंडर काडलेलो आसा. हेवूय 1.80 crores. हेवूय तुवें काम करून दिवचें म्हूण मागता. स्पीकर सर, PWD डिपार्टमेंट मिनिस्टर जायतें काम आमचें केलेलें आसा. आख्ख्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट खूब रोड्स जालेले आसात. आनीकूय रोड्स आमी एस्टिमेट केलेले आसात, पूण डिव्हिजनाक हे फायली खूब टायम उत्तात. मागता मिनिस्टरा कडेन हें तुवें काम करून हे फायली सबमीट करचे. स्पीकर सर, नॅशनल हायवे जी आमची चलता आगासाई मोयता हो कॅटल पास उरलेलो आसा, पेंडींग काम उरलेलें आसा. हें बेगीन तुवें करचें म्हूण मागता. स्पीकर सर, फ्रॉम ताना टू कोर्ताली एक पायपलायन घालपाची आसा, कित्याक आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता आगासाई एरियांक. 315 mm डाया ही एस्टिमेट केलेलो आसात. अरावंड ओन्ली 500 meters ही तुवें काम ह्या डिव्हिजनांत ती फायल आसा. बेगीन ही काम तुवें आमकां करून दिवचें. आमकां 3.5 MLD उदक तुमी दिता म्हूण सांगलें डिपार्टमेंटान, गव्हर्मेंटान. फ्रॉम कोर्ताली टू आगासाई ओन्ली 2 MLD आमकां उदक मेवता आनी लोकांक प्रॉब्लेम जाता. स्पीकर सर, बांबोली होली क्रॉस, होली सायन बांबोली हे वाठारांत लोकांक क्रॉसींग जावपाक खूब प्रॉब्लेम आसा. स्पीकर सर, मागता हिंगा सिग्नल प्रोवायड करचे, ना जाल्यार ओवर ब्रीज हिंगा ह्या वाठारांत ह्या जाग्यार करपाक, कित्याक व्हेरी डिफिकल्ट सगल्यांक लोकांक, आख्ख्या गोंयच्या लोकांक आनी आख्ख्या आमच्या एक सायड IPBHB आसा, दुसरे सायड आमचे बांबोली क्रॉस आसा, कित्याक जायते प्रॉब्लेम जाता. हे सायडीन तूं करून दिवचें म्हूण मागता. स्पीकर सर, WRD 74 आमचे मिनिस्टर बरें काम करता, हातूंत दुबाव ना. जायतें काम तुवें आमचें केलेलें आसात. ह्या पावसांत खुबसो आमकां सदांच प्रॉब्लेम जातालो, उदक भरोन दवरतालें. कितलोय पावस पडलो पूण तुवें आमकां पयलेंच सांगलेलें आसलें डिव्हिजनाक, तुज्या डिपार्टमेंटाक, इंजिनियरांक एक्झिस्टींग नालास आसात, ड्रेनेजीस आसात, हे तुवें क्लीन करचें. आख्ख्या सांतांद्रे मतदारसंघांत विलेजींत आमी क्लीन करून दिलेलें आसा. थँक्यू तुका म्हणटा, कांय प्रॉब्लेम जावना. स्पीकर सर, आमचे नावशी गांवांत हें सायक्लोन जालें तेन्ना रिटेनिंग वॉल मोडली, घरान उदक येवपाक पावलें वयर. आमी रिटेनिंग वॉल तुवें बांदून दिली एमर्जन्सी, पूण आतां एक ताजो एस्टिमेट, मेजर एस्टिमेट फाटीं केल्लो. आतां मेजर एस्टिमेट 2 कोटी जालेलो आसात. TS तुवें दिल्लेले आसा. मागता प्रायोरिटीचेर हें काम करून दिवचें, नाजाल्यार नेक्स्ट टायमूय आमकां हें मेजर प्रॉब्लेम जातलें. तशेंच आमचे दोंगरी गांवांत अशेंच बांद मोडलेलो, बांदूय तुवें बांदून दिलो, फिलींग करून दिलें आनी जायते आमकां प्रॉब्लेम सॉल्व जालेले आसा. स्पीकर सर, लास्ट डिमांड नंबर कलेक्टरेट, आमी GMC कडेन आमचे जे इल्लिगल गाडी आसले जे आमचे कलेक्टरान मोडून घेतले आनी CMान आमकां प्रॉमीस केलेले आसात. हे दिसांनी विदीन 15 days हांव मागता स्पीकर सर, जायते प्रॉब्लेम जातात. विदीन 15 days एनी हांव आनी आमदार म्हजो इश्ट टोणी जायते झगडले. आमचेर एलिगेशनां जालेलीं आसात, आमी कल्प्रीट जालेले आसात. दोगूय आमी मोडल्यांत आनी कांय खबर घेयना म्हूण चीफ मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें आसात. हें कशेय भाशेन अरावंड 50 to 55 हे गाडयेज आसात, वेंडर्स आसात, आमचे फ्रूट वेंडर्स आनी गाडे हे कोण आसात, जे कितले आसात ते तुवें दिवचे. आनी एनी हांव
चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता आनी चीफ मिनिस्टरान आमकां प्रॉमीस केल्या गोंयकारांक प्रॉमीस केलेलें हांकां साल्वार करता म्हण. थँक्यू स्पीकर सर. डेप्युटी स्पीकर. हाँ 2 मिनटां 3 मिनटां. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the card motion. Speaker sir, I just will make only 2 or 3 points and I will not go in detail in all. First, the power. Power minister, you don't look at a time. You have done good job, no doubt, but my 6 transformers, 1 year has passed. Till now they have not been sanctioned. No, you point out to CM. CM, he's pointing out to you. 1 year passed. Agonda and Padole, both touristic centers. Dale? Okay. Secondly, I must congratulate you, Power Minister. Why, you know? Because you had the guts to face that fellow who told all the lies of giving free electricity. तुम्ही दाखवले आता कोण फ्री दिता आणि कोण पोजिशन दिता पळय. It's good thing they have done. So we, as MLAs of yours, we congratulate you for having shown the Goan people who is paying and who is not paying. Secondly, Madam Revenue Minister, thank you very much for helping me. But at the same time, I need some staff in that place. Especially one joint Mamladar is required. Because that Mamladar is doing very good job, but he needs some assistance. Plus, staff are required there. Handicap, because that's such a big issue is there of people, the cases are prolonged, dates are given, and no staff is there. PW Minister, I will not take much time. To Sadat bore help kotta amka. There is no doubt. You came to Kankan also 2 times. You saw to yourself what is the plight of Kankan people. And accordingly, you have sanctioned many works. Only thing, they are getting stuck with finance. तूं बोट दाखय आम्हाला तोय बोट दाखयता टेंडर जाल्ले सगळे तुकडे आसा. रेव्हेन्यू मिनिस्टर, गुड जॉब. बंधारा खूब जाले आमचे, नो डावट. ते पयशे तोयतलो काय. हय सॉरी, WRD, तुका एकूच सांगपाक जाय म्हाका, तुमकां कंबायन एनवायरमेंट एंड दीस ह्या दिसांनी गालजीबाग, तुमी आयकलां आसतलें, पेपरार येयला, फोटो येयला, रायट अप येयला. बाबा रेंव काबार जावन उदक आतां घरांनी येवंक लागलें. सारकें डिजास्टर कॉज जालें तिका. आनी इट इज व्हेरी व्हेरी डेंजरस. अनलेस बोथ द मिनिस्टर्स कंबायन, समथींग हॅज टू बी टेकन प्लेस. अदर इट विल बी व्हेरी बॅड. एट गालजीबाग, next to it is a church, next to it is a cemetery, and there are some houses there. It will affect them in the long run. So please see that you take cognizance of this aspect and do something. Power Minister, you had made minutes of your visit. As per those minutes, when we got them, really I must appreciate your workers did the work. And more so, during this, all these 4 times there is storm, talk सगळें जालें तेन्ना इतलो डिजास्टर जालो की बाबा तुज्या वर्कर्सांनी तुजे जेईज गुड, व्हेरी गुड जॉब. आय मस्ट अप्रिशिएट. किंवा फोकाणा न्हू लायट ना जाल्यार एक दिसाक 1 वराक लायट ना जाल्यार आयज सगळेच कंप्लेन करता आमी. पूण 4 दीस लायट ना जावन जायनासतना तेमी दवरली, काम केलें म्हणून. सो विथ दीस आय सपोर्ट द डिमांड्स and oppose the card motion. Thank you, Speaker sir. 3 minutes. Leader of opposition. हांव उलयत ना. हांव वता सुसेगाद घरा. तुमकां उलोवपाक नाका जाल्यार. तीन दीस सेशन करतकीर ताचे दुश्परिणाम अशे जाता. अर्दे जाणांक न्हीद येता, अर्दे जाण जवळ जवळ न्हिदपाक गेल्या, थोडे जाण गेले न्हिदपाक घरा कडेन. दीस इज द रिजल्ट ऑफ 3 दिसांचें सेशन. But you enjoy, but once in a blue moon. आतां ग्लेनान सांगलें पळय, आतां कंटिन्यू करया म्हणून. आनी घरा वचपाचें ना. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me and my colleagues to the demands before this House today.
स्पीकर सर, आयचे डिमांड जे हावसा मुखार आहा ते अत्यंत कॉमन मनशाच्या काळजा कडेन संबंदीत आहा. सगळ्यांत पयलो डिमांड म्हणजे एज्युकेशन. इट इज सेड दॅट एज्युकेशन एंड हेल्थ आर द टू सेक्टर्स which touch the heart of a common man. आमी सदां म्हणटा की आमचो देश जर ह्या जगांतलो सुपर पावर जातलो जाल्यार ह्या देशा कडेन पयशे आयले, ह्या देशान इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें म्हणून जावपा ना. जाल्यार जेन्ना हो देश शिक्षीत जातलो, ह्या देशांतलो सामान्य मनीस शिकतलो, ताका एज्युकेशनाचें म्हत्व कळटलें, तेन्नाच हो देश जगांतलो सुपर पावर जावपाक शकतलो. स्पीकर सर, एज्युकेशना कडेन नजर मारता तेन्ना आमी आज कॉलिंग एटेन्शनाचेर डिस्कशन केल्लें सकाळीं की पॅन्डेमिकाची वातावरण आहा भायर गेल्लीं 2 वर्सां अत्यंत बिकट परिस्थितींतल्यान एज्युकेशन सेक्टर वता. वेदर इट इज कॉलेज स्टुडंट, वेदर इट इज स्कूल स्टुडंट, वेदर इट इज द टिचर्स, एवरीबडी इज पासिंग थ्रू ए व्हेरी व्हेरी क्रिटिकल सिच्युएशन. आनी अशा परिस्थितींत unless we have a proper action plan for academics, म्हणजे सिलेबस डिसायड करप, तातूंतल्यान मुखावेले स्टेप्स घेवप हें अत्यंत गरजेचें आहा. नाजाल्यार आज कशें जालां, SSCक 99% रिजल्ट, सगळे भुरगे पास. फाल्यां 12वीक अशेंच जातलें. भुरग्यांच्या एज्युकेशनाच्या फ्युचराचेर देर वील बी क्वेश्चन मार्क ऑन द फ्युचर ऑफ द एज्युकेशन ऑफ दी स्टुडंट्स. कारण आतां पास जाले SSC, आतां रश आसा, सगळे कडेन रश पडटली फॉर एडमिशन्स. 36%, 37%, 38%, 39%. वेर डू दीज चिल्ड्रन गो? हे स्टुडंट्स वतले खंय मागीर? काल पयर चीफ मिनिस्टरान म्हटलां की कॉमर्साचें डिविजन आपूण वाडयता, आर्ट्साचें आपूण डिविजन वाडयता, इवन सायन्सीचें गरज पडलें जाल्यार वाडोवचें पडटलें. कारण सायन्सीक तुमी आतां टेस्ट दवरल्या 31 तारखेक. सायन्सीचो रिजल्ट म्हणजे सगळे भुरग्यांचे रिजल्ट बरे आसा. 70%, 65%, 60% पडिल्ले मार्क सुद्दां भुरगे सायन्सीक वचपाक शकता. आनी सायन्सीचें सीट वाडोवप तितलें सोंपें न्ही. कारण सायन्सीचे सिटां वाडयतलो जाल्यार लॅब आसपाक जाय. यू मस्ट हॅव द एडिशनल लॅबोरेटरी. म्हणजे ह्या परिस्थितींतल्यान आज राज्य वता. इवन हांव सांगिल्लें वोकेशनल, चीफ मिनिस्टरान सांगलां वोकेशनल वाडयता म्हणून, पूण वोकेशनलाक आज खूब डिमांड आहा. आनी वोकेशनाचे शिफ्ट 25 सीट असतात. म्हणजे वेदर इट इज फॉर ऑफिस मॅनेजमेंट, CRM, एका कॉलेजीक हायर सेकंडरीक 25 सीट असतात. 25 सीट सगळे भरून जाले. आतां एडिशनल सीट दिता म्हणून सांगल्यार मागीर चीफ मिनिस्टर शूड सामकें स्पेसिफिकली हें करपाक जाय की वोकेशनलाक एडिशनल सीट तांकां सगळ्यांक मेळटा. आमी उदक नेटवर्क कनेक्टिविटीचेरय उलयले. नेटवर्क कनेक्टिविटी कशे पद्दतीन सुदारपाची गरज आसा ती. स्पीकर सर, एक अत्यंत महत्वाचो प्रश्न म्हणटा तो IITचो. वी डू नॉट नो वॉट इज द पोजिशन वेर IIT इज गोइंग टू बी लोकेटेड. एक कमिटी अपॉयंट केल्ली, हांव पेपरां वाचिल्लें. बिकॉज दीस आय हॅव ऑल्सो फेस वेन आय वॉज द चीफ मिनिस्टर. आमच्या वेळार NIT जाल्ली. NIT वॉज अलॉटेड. आमी लँड काणकोण घालपाक गेल्लें लोलयां. तेन्ना जो आमदार बाब विजय पै खोतान थंय दाखयलें, सगळें जालें. थंय देर वॉज द अपोजिशन देर फ्रॉम ग्राम सभा. We backed out and we identified the same land where NIT is coming there. आतां बाळ्ळी. आतां हांगा 70क थंय प्रॉब्लेम जाले, मागीर आनी खंय वता थंय प्रॉब्लेम, सगळे कडेन प्रॉब्लेम. एज्युकेशनल हब घालपाक आज सगळे कडल्यान विरोध जाता. दीस इज द बिगेस्ट हे म्हणजे गोंयची शोकांतिका म्हणची पडटली खरें म्हटल्यार. बिट्स पिलांनी सुरवातेक बिट्स पिलांनी येता तेन्ना लोक क्वेश्चन विचारतले, वाय बिट्स पिलांनी? गोंयकारांक कितें बेनिफीट? गोंयकारां खातीर कितें जातलें? आनी म्हाका दिसता हो प्रश्न आजूय गोंयकारांचे IIT जालें, गोंयच्या भुरग्यांक कितें बेनिफीट? चीफ मिनिस्टर शूड स्पीक टू द पीपल इन द सेंटर and see if some seats could be kept reserved for Goans who pass entrance test. I am not saying outright they should get. If they pass the entrance test, they should be given some preference. अशें कितें करपाक जाय, because you are going to give them 10 lakhs or 12 lakhs square meters of land. Land तांचो रिक्वायरमेंट ह्यूज आसता. आमी NITक जेन्ना जागो दिल्लो तेन्ना I succeeded. I went and met Kapil Sibal. We made that maximum seats are given to Goans. पयलीं ते म्हणटाले 50-50 करया म्हणून, बट नाव द सीट्स फॉर गोवन्स आर मच मोर. तशें कितें IITच्या खातीर चीफ मिनिस्टरान करचें. स्पीकर सर,
आणि एक महत्त्वाचा विषय, कॉम्पिटिशन, जो कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामिनेशन असतात फॉर हाका तुगेले क्वॉलिफायींग फॉर सिव्हिल सर्विसीस, टेक्निकल इन्स्टिट्यूट्स, IIT, IIM हांकां सगळ्यां खातीर हेज गव्हर्मेंट, वाय गव्हर्मेंट इज नॉट पुटिंग अप सम ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट? बट इज इट when you have started this year? But it is this year only you have started. They will train the students for qualifying, because अशें दिसता की गोंयचे भुरगे हालीं खूब कमी प्रमाणाचेर वचपाक लागले. Because minimum fees, I only hope that poor students can take benefit. That you have to see. Because normally कितें जाता, some people may not. आता प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन्स आसात, बट तांचे माझे चार्जीस मायज असतात. So some relaxation, something should be given for talented students coming for vulnerable section. Speaker sir, दोन तीन इश्यूज एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे सदांच आमच्या विधानसभेच्या मुखार येतात, and that is regularization of the teachers. तातूंत भितर एक म्हत्वाचो आसा म्हणटा तो इश्यू म्हणटा तो पारा टिचर्स. Now these para teachers, the Chief Minister is well aware of this. They were given assurance by earlier Chief Minister that they will be regularized. They were designed a special course. In fact, your party president has also given them, they have produced a letter written to them by your party president, which you must have seen, saying that they will be regularized. The education department designed a special training program for them. That also they have conducted, they have gone. Today, at this moment, they are all at the Agassi police station. They are detained at the police station. They don't. No, I'm just telling you, but I think you have to be little sensitive to their problem. They are educated people. आता कशें जालां स्पीकर सर, हांव आतां कंपॅरिजन करतालो. तुजे कडेन ती समग्र येते शिक्षा, तांकां तुवें सांगिल्लें की 22,000 कितें पगार दिता म्हणून. So I think कितें जाता, you are considering their claim. ना पूण दिया कित्या खातीर, आतां म्युनिसिपालिटी सुद्दां पळय आमी आतां पळय वर्कर्स घेता, तांकां आमी कितले पगार दिता स्पीकर सर? हाऊ मच वी पे देम? आतां तुका 500 रुपयांनी सुद्दां कोण मेळना, सगळे 700 रुपया 800 रुपया पर डे सांगता. आनी दे आर एज्युकेटेड, तांणी शिकल्या ती त्रास काडल्या. इवन दीज पारा टिचर्स, आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर टू रियली गो इन टू देअर प्रॉब्लेम, गिव देम सम एश्युरन्स, सेंड समबडी टू द पुलीस स्टेशन and ask them to go home. No, they are not going home. You send some representative of yours, some education officer, and tell them, they are all ladies. It doesn't look nice that... तांकां आमी अरेस्ट करूंकूच ना, पयली गजाल आसा. दुसरी गजाल, तांकां क्लियर कट सांगलां की तुमी घरा चलात. तांचो विशय जो आसलो तो रिजॉल्वूय केला, हांव सांगता तुमकां त्या विशयाचेरूय बी. तांकां एश्युरन्स येता जाल्यार तांकां सांगलां की तांकां पयलीं फक्त 10 म्हयने सॅलरी मेळटाली, तांकां इन्क्रिमेंट मेळनासलो. आतां तांकां ऑलरेडी सांगलां की तुमकां रेगुलर म्हणजे ब्रेक दिलो वयतना 12 म्हयने सॅलरी मेळटली आनी एवरी इयर इन्क्रिमेंट मेळटलो. हाज्या व्यतिरिक्त हांव कितें करूं शकता? वयल्यान तांकांच तरी 34,000 आनी ऑड कितें तरी सॅलरी मेळटा. बाकीचे टिचर तुमी म्हणटा तशें 8,000चेरूय काम करताले, 10,000चेरूय काम करताले, 15,000चेरूय काम करताले. ग्रॅज्युएट टिचर काम करताले. ओके, ग्रॅज्युएट म्हणजे BA, BA, DEd हे टिचर. वयल्यान ह्यो टिचरी ज्यो आसा पळय न्ही, हांकां ग्रॅज्युएट आसतना घेतलेले, मागीर तांकां DLEd करपा खातीर एलाव केल्या इन सर्वीस आसतना. आनी आमचे अशे 609 टिचर आसात. 609 पैकी हे 129 टिचर आसात. हेज्या व्यतिरिक्त सगळे टिचर वयले आतां हेंची सगळ्यांची सॅलरी कोणाची 10,000, 8,000, 12,000 आसली ती हांवें डायरेक्टली 25,000चेर व्हेल्या. आनी एवरी इयर तांकां इन्क्रिमेंट दिवपाक लायला टील देट गेट द परमनंट पोस्ट. आतां परमनंट पोस्ट आमी एडवर्टायज करतले तेन्ना तेंच्यांनी एप्लाय करपाचें, तांकां प्रिफरन्स मेळटलो. पॅरा टिचर 400 आसले, तुमकांय खबर आसा. ते भितरले जवळपास 300 टिचर ते रिक्रूट जाले. ते ह्या पद्दत फुडले फावटी आतां आमी एडवर्टायजमेंट काडटा. स्ट्रायक केले म्हणून काय जावचें ना न्हू. आनी तुमकांय खबर आसा 34 वर्सां जाले टीचर आसात. 34 वर्सां. आय नो दॅट. तुम्ही तांकां कशें आहा, थोडे जाण राजकारण करून गेल्या, थोडे टोपयो घालून गेल्या थंय कितें करपाक. ते टोपयो घालून गेल्या पळय न्ही, तांकां गोंयचें पडलेलें ना आनी शिक्षणाचेंय पडलेलें ना. ते तुमकांय डेंजर आहा. त्यो टोपयो घालूं नाकात म्हणून सांगता हांव. तुमी त्या टोपयां वांगडा बीन बेश्टेच मेळो नाकात.
ते टोपल्यागडा मेळ्या काय वेगळे येतले माझे क्लियर म्हणणे आसा हांव परत आतांच सांगता हांव आमी ऑलरेडी तांकां सांगलां आमचो कन्सर्न PI तुमी घरा पायता व्हरून जाय जाल्यार तुमी घरा चला म्हणून तुमकां जे हांवें प्रॉमीस केला त्या प्रमाणे तेंची लेटर्स तांकां मेळटली सेंड हिम एटलीस्ट ए मेसेज थ्रू युअर ऑफिसर्स जालें आय थिंक कोणाक तरी एकट्याक धाड कोणाक तरी एकट्याक धाड आनी सांगपाक लाय तांकां ऑपोजिशन लिडरांनी सांगला म्हणून सांग डेप्युटी डायरेक्टर एकट्याक कोणाक तरी तेंचे कडेन धाड आनी मेसेज दी डजंट लूक नायस दॅट लेडी फाल्यां आमी थंयच्यान वतले हांवें सांगलें न्ही. 10-12 रस्त्यार आयले जाल्यार आमकां थंय देंवचें पडलें मागीर हांवें सांगलें तुमकां उरलो म्हणजे स्पीकर सर थंयच्यान हांव एक म्युझियमाचेर येता म्युझियमाची नवी बिल्डींग बांदपाची गरज आसा आय डोंट नो वेदर यू आयडेंटिफायड द प्लेस आनी आयडेंटिफाय प्लेस केले जाल्यार वेन एंड वेर दीस बिल्डींग वील कम आनी दुसरें टील दॅट टायम हाऊ डू यू टेक केअर ऑफ द आयटम्स व्हॅल्युएबल आयटम्स हांवें आयकलां त्या प्रमाणे दे आर ऑल केप्ट एट आदिलशाह पॅलेस सम सेज दॅट नाव दे आर बींग शिफ्टेड टू अदर प्लेस आय डोंट नो म्हणजे दॅट द गव्हर्मेंट हॅज टू टेक केअर ऑफ दीस आनी वाय डोंट यू गव्हर्मेंट मेक सम स्कीम फॉर सपोर्टींग प्रायवेट म्युझियम देर आर सम चड ना ते थोडे प्रायवेट म्युझियम्स आहा आनी दे आर डुईंग व्हेरी वेल तांची म्हाका दिसता एक्सपेक्टेशन आसा की गव्हर्मेंट शूड थिंक ऑफ सपोर्टींग देम दे आर डुईंग व्हेरी गूड जॉब बट टुरिस्ट बिरीज खूब वता एक 2 काय 3 म्युझियम्स आहा ते वीच आय हॅव ऑल्सो पर्सनली विजिटेड स्पीकर सर थंयच्यान हांव इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचेर येता फिल्म फायनान्स स्कीम 2011 मागीर ती बंद पडली ती अजून चालू जावंक ना आय थिंक यू शूड बिकॉज एंटरटेनमेंट सोसायटी किंवा फिल्म फेस्टिवल हाडपाच्या फाटल्यान उद्देश आशिल्लो की गोंयच्या हांकां ही स्किमीचो बेनिफीट घेवपाचो इनफॅक्ट थोड्यांचे अजून कितें पयशे दिवना म्हणटा चीफ मिनिस्टर लूक इन टू इट एंड सी दॅट देर पेमेंट्स आर डन इफ इट इज नॉट मेड चीफ मिनिस्टरान हावसांक सांगिल्लें आमी इफीचेर आमी सारकें डिटेल एकदां डिस्कशन केलें ही हॅड सेड ही वील पुट अप ए वायट पेपर ऑन इफी वॉट आर द बेनिफिट्स आमकां गोंयकारांक कितें बेनिफीट मेळ्ळें इफी ह्यो इतले पर्यंत आनी तेन्ना आय हॅड सेड दॅट प्रोग्राम्स केल्ले खूब यू हॅव सेड ह्यूज मनी यू सेड यू वील इन्क्वायर इन टू म्हाका पयलींचो मिनिस्टर आशिल्लो मिलिंद नायक ताणें सुद्दां एश्युरन्स दिलें यू वील एन्क्वायर इन टू इट एंड टेबल द रिपोर्ट ऑन द हावस म्हणून अजून काय तुमी रिपोर्ट टेबलाचेर घालूं ना आय वूड सजेस्ट दॅट चीफ मिनिस्टर शूड डू दीस एंड प्लेस द रिपोर्ट ऑन द टेबल ऑफ द हावस मागीर एकदां हांगा चीफ मिनिस्टरान इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक आपूण बरी PR टीम करतालो द क्वेश्चन वॉज रिगार्डींग वीथ दीस टू टुरिजम डिपार्टमेंट एक खूब PR एजन्सीचेर घालता सो चीफ मिनिस्टर हॅज सेड दॅट वी वील मेक इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द पब्लिसिटी एंड एडवर्टाइजमेंट्स एंड ऑल दॅट आय डोंट नो इफ यू हॅव मेड एनी टीम इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट इज द मेन डिपार्टमेंट फॉर डुईंग ऑल दीस टायप ऑफ थिंग्स एका डिपार्टमेंटा कडेन सगळें केलें जाल्यार बाकीचे डिपार्टमेंट आपआपल्याले आनी वेगळे टीमी करना So I think if you are not done, please do it fast so that you government saves the money. Now each department is free to make their own PR teams and that creates a problem. RTI Act implementation. RTI Actaचेर परत हांव चीफ मिनिस्टर घडटा की गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स खुबशे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स इन्फॉर्मेशन दिवपाक डिले करता काही थोडे जाण डिपार्टमेंट इन्फॉर्मेशनच नॉट अवेलेबल म्हणटात किंवा थोडे जाण म्हणटात की कॅनॉट बी गिवन अँड पीपल आर फोर्स टू गो इन अपील टू द कमिशनर्स आय थिंक सम डायरेक्शन मस्ट गो फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर टू द सबऑर्डिनेट स्टाफ्स ऑर IPOs गव्हर्मेंटाच्यो वेबसायट्स अजूनय अपडेट जायना कितल्योश्यो वेबसायट्स आसा विच आर स्टील नॉट अपडेटेड आतां तुमी पयर म्हटलां की आपूण एक हें करता म्हणून गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीचे सगळें एक एसेट मॅनेजमेंट कोणा तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिता टीम करता इट्स अ गुड आयडिया बिकॉज यू नो दॅट वेर गव्हर्मेंट एसेट्स आर लोकेटेड तो घर जावं बिल्डींग जावं जागो जावं तशेंच हे सगळें पळय हें आसा वेबसायट्स दे शूड बी अपडेटेड गोवा वॉज सपोज टू हॅव एन एंटरटेनमेंट पॉलिसी आज पर्यंत अजून एंटरटेनमेंट पॉलिसी जाल्ली म्हाका दिसना and that is why I suggest that government should immediately come out with an entertainment policy which will benefit. Speaker sir, a journalist welfare bill for protection of journalists was announced. I want to know from the Chief Minister what happened to that bill. You had announced one bill, journalist welfare bill for protection of journalists. I just whether you have made that bill or you will intend to bring that bill. स्टेटस कितें आसा तो सांगचो वच फ्रॉम देर आय विल कम टू सिवील एविएशन सिवील एविएशनाचेर एक गजाल म्हजो कलिगान बाब फालेरोन उदक सांगिल्ली
उलयता आसतना की कशे पद्दतीन दाबोळे एअरपोर्टाचेर गोंयकारांक भायर डोळोवन सगळे भायल्यांचें थंय हें चलना. ताजेर एक म्हणजे सरकारान तो म्हणटलो खासदार तुजो चेअरमॅन आसा म्हणून, बट स्टील आय थिंक गव्हर्मेंट हॅज ए रायट टू स्टेप इन. दुसरी गजाल थंय पार्किंग मल्टी लेवल पार्किंग रेडी आसा. कितलो तेंप जालो म्हाका कोणाक कांयच समजना तें कशें चलता म्हणटा तें. कितलो तेंप जालो मल्टी लेवल पार्किंगाचो रेडी जावन 2 म्हयन्यांनी इनॉग्रेशन 3 म्हयन्यांनी इनॉग्रेशन अशें म्हणून पेपरांनी बातम्यो येतात. पूण अजून पर्यंत थंय कांय जाल्लें ना. ह्यूज मनी हॅज बीन स्पेंड फॉर कन्स्ट्रक्टींग दॅट मल्टी लेवल पार्किंग. आय थिंक चीफ मिनिस्टर यू टेक अप विथ द सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर अँड सी वॉट इज दीस. गाडयो सगळे रस्त्यार उरता थंय. मल्टी लेवल पार्किंग जाल्ले प्रॉब्लेम सॉल्व जाता सगळे. दुसरें एक सदांच कंप्लेन येता मोपा एअरपोर्टाचेर शेतकाराचे पयशे अजुनूय दिवपाचे आसा म्हणून. आय थिंक समबडी शूड तुमी एका वटेन मोपा एअरपोर्ट फास्ट जातलो म्हणटा, दुसऱ्या वटेन शेतकारांक अजून पयशे मेळूना म्हणटा. सो आय थिंक कोणाक उरल्या जाल्यार दे शूड स्टेप इन अँड सी दॅट दीस मनी इज गिवन. एक स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर एट मोपा फॉर ट्रेनिंग यूथ इन एअरपोर्ट रिलेटेड जॉब स्टार्ट करपाचें आसलें. आय डू नॉट नो वॉट इज द स्टेटस वेदर यू हॅव स्टार्टेड एनी सच स्कील सेंटर फॉर द यूथ फॉर गेटिंग देम ट्रेन्ड. स्पीकर सर, तेंच्या नांव पावराचेर येता. पावर नांव एक म्हण आसा स्पीकर सर, राष्ट्राच्या जिवनात वीज वाहिनी म्हणजे जसे माणसाच्या जीवनात रक्तवाहिनी तसे राष्ट्राच्या जीवनात वीज वाहिनी म्हणटा. म्हणजे मनशाच्या जीवनात जशें रक्ताचें म्हत्व आसता. ना ना हांव कविता करना. कविता सगळें ताजेर संवय ना. हांव एक्चुअली फॅक्ट सांगता. म्हणजे राष्ट्राच्या जीवनात विजेचो अत्यंत म्हत्व आसा. म्हणजे मनशाच्या जिवनात रक्ताचें म्हत्व आसा तशेंच राष्ट्राच्या जिवनात विजेचें म्हत्व आसा अशी म्हण आसा. आनी म्हणून पयली गजाल म्हणजे गेल्ले दोनी हें जालें पळय तोक्ते ते वादळ जालें आनी पयर हें जालें फ्लड्स आयले. ह्या दोनी हातूंत भितर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियर्सांचो आनी मनशाचो रोल खरोच बरो आशिल्लो. दे प्लेड ए व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. कित्याक हांव फॉर एग्जाम्पल हांव पयर सुद्दां धार बांदोडे गेल्या त्या गांवाक. खंयचो गांव रे पयर गेल्ले ते धांवकोण. हय धांवकोण गांवांत 7-6 वरां पर्यंत लायट नाशिल्ली. आय चॅकड अप. हांव ते माळशेकार म्हणटा इंजिनियर आशिल्लो आनी म्हाका बरें दिसलें की ही वॉज ऑन द फिल्ड. म्हणजे ते न्हंयतल्यान एक लायन एक क्रॉस करपाचें आशिल्लें. एक तांचो स्पॅन उरिल्लो. ताणें म्हाका सांगलें की 7:30 पर्यंत वी वील सी दॅट इट इज रिस्टोर्ड. दे रिस्टोर्ड द लायन. पावस पडटालो. दे रिस्टोर्ड द लायट एट 7:30. आनी दॅट इज वाय सिन्स वर्कर्स अलॉंग वीथ द इंजिनियर्स इवन हांव पयल्या खेपे म्हणजे त्या हातूंत सुद्दां एक्झिक्युटीव इंजिनियर एसिस्टंट इंजिनियर वेर ऑन द फील्ड. दॅट वॉज ए गूड थिंग टू सी. आनी म्हणून म्हाका दिसलें की यू शूड पूट इट ऑन रेकॉर्ड द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट वर्कर्स. स्पीकर सर, आजच एक बील मूव केलां. आमी सदां स्ट्रीट लायटीचे प्रॉब्लेम स्ट्रीट लायटीचे सारकें ना. स्ट्रीट लायट्स आज एक बील मूव केलां. आय हॅव नॉट गॉन थ्रू द बील बट आय होप दॅट नाव द स्ट्रीट लायट्स वील बी बेटर. एक म्हणजे स्ट्रीट लायट रिपेर करपाक गाडयो. तूं तेन्ना सांगिल्लें की आपूण गाडी 1-2 घेता किंवा मडगांव गाडीच ना. दॅट यू हॅव टू जस्ट सी दॅट दीज आर मेन. एकच आसा दिसता म्हाका गाडी ती 4 घेता. आं 10 घेता. ओके दॅट इज रिक्वायर्ड. ना जाल्यार ते सगळो काळोख पडटा. दुसरी गजाल यू हॅड ऑल्सो एश्युअर्ड मी लास्ट टायम दॅट केबल फॉल्ट पळय रिपेर करपाक यू आर गोईंग टू आउटसोर्स इट टू सम कॉन्ट्रॅक्टर्स वीच हॅज नॉट बीन डन टील टुडे. दॅट यू हॅव टू सी. एनीवे यू कॅन कितें जाता पयलीं कशें जातालें पयलीं ओवरहेड वायर्स आसताल्यो. ओवरहेड वायर्स जर तुटल्यो सगळे कडेन जाल्यार आमी प्रायवेट मनशाक पयशे बरोबर नाशिल्ले. आमी आमचो डिपार्टमेंट कनेक्ट करतालो. आतां ओवरहेडा जाग्यार अंडरग्रावंड जालो. अंडरग्रावंड केबल तुटलें खंय तुटलें किंवा तागेल्यान हाजे कडल्यान ट्रान्सफॉर्मरा कडल्यान ताज्या घरा पर्यंत जर खंय कट जालें जाल्यार ते म्हणटात तुमी केबल हाडा आनी रिप्लेस करा म्हणून. वीच इज नॉट पॉसिबल. तो खंयच्यान केबल हाडटलो. सो आयदर यू हॅव टू मेक अवेलेबल केबल टू द डिपार्टमेंट. आतां एक दे हॅव हायर्ड सम सर्विसीस ऑफ ए कॉन्ट्रॅक्टर फॉर मशीन वीच शोज दॅट फॉल्ट. म्हणजे आतां आख्या ते पळय विशांता कडेन हें जाल्लें दे गॉट दॅट मशीन. हांव थंय राविल्लो बी आनी ताणें म्हाका दाखयलें बी. हांव तशें मशीन जाय जाल्यार डिपार्टमेंट कॅन बाय 1 or 2 मशीन. हां
हय ती कितें जालें देन आउटसोर्स कर दीस इज बेटर आउटसोर्स केला सुद्दां इट इज बेटर बट आउटसोर्स टू 2-3 फेलोज दॅट विल बी मोर बेटर स्पीकर सर ना दॅट इज सगळे कडेन न्ही सावथाक नॉर्थाक सेपरेट ताका मशीन मेळत ना तो म्हाका दिसता ताचे कडेन मशीन लिमिटेड आहा आनी तें मशीन येय पर्यंत 8 दीस रावचें पडटा तांकां दॅट इज द थिंग स्पीकर सर अजुनूय गोंयांत थोडीं घरां इलेक्ट्रिसिटी प्रोवायड करनासतना उरल्यांत अशें म्हणटात म्हाजें काल मांद्रे केल्या पळय 3 घरां जस्ट सी यू बेटर चॅक थोडे अशें रिमोट एरियांनी आसत 1-1 2-2 उरल्या अशें म्हणटा ते वॉटेवर म्हणजे कर कितें houses, almost 70 houses are already installed, remaining with the remaining you are doing how? एक म्हणजे लायन हेल्पर्स लायनमॅन पयर म्हाका काम करता आसतना लक्षांत आयलें की ते घालना आसत तुमी तांकां प्रोवायड करता कितें काम तांकां सेफ्टी गियर्स कितें आय थिंक यू शूड प्रोवायड देम सी दॅट दे पुट इट कितें जाता तांकां दिलें म्हणून जायना यू शूड सी दॅट दे यूज इट नाजाल्यार एक डेथ जालो की मागीर एवरीबडी सेज दॅट डिपार्टमेंटाचेर मागीर एक फावटी ब्लेम येता सो इफ यू आर प्रोवायडींग देम सम ऑल दीस टायप ऑफ इक्विपमेंट्स सेफ्टी देन यू इन्सिस्ट दॅट दे शूड यूज इट दॅट इज द थिंग ताका सगळ्या दिला हार्नसूय दिला सगळें दिला आतां एक इम्पॉर्टंट इशू उरता तो तूं गेल्ल्या खेपे की एसेंब्लीक सांगिल्लें की जे तुजे थोडे लायन हेल्पर्स कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आसा लास्ट टायम ते तांकां रेगुलरायज जालें ना न्ही आतां जेन्ना तूं घेतलो SSC आं ना दॅट यू विल हॅव टू गिव देम रिलॅक्सेशन न्ही चीफ मिनिस्टर आय ब्रिंग इट टू द नोटीस ऑफ द चीफ मिनिस्टर ऑल्सो CM I would bring it to your notice also. See, there are some line helpers who are working on contract basis for the last 8 to 10 years. आता तुम्ही पळय तुम्ही तांकां आतां SSC जाय बी ना तुम्ही तांकां SSC जाय कितें म्हणटा यू हॅव टू गिव देम रिलॅक्सेशन बिकॉज दे हॅव स्ट्रगल दे हॅव वर्क यू हॅव टू गिव देम रिलॅक्सेशन वन्स फॉर ऑल द चॅप्टर शूड बी क्लोज यू नो एक्चुअली मिलिंद नायक वॉज 217 ते फुडें मिलिंद आसतना तेन्ना थोड्यांक ताणें घाल्ले पूण थोडे उरले ते बॅलन्स उरले ते तूं कर मरे तुका लोकांचें हें मेळटलें तांकां वाऱ्यार उडयनाका मागीर सांगपाक दे हॅव वर्कड हार्ड यू ऑल्सो नो दे आर वर्किंग बेटर दॅन द रेग्युलर वर्कर्स 7th पे कमिशनान SSC पास केला ना दॅट इज ओके ते SSC तांकां कितें जालें ते खांब्यार वचून इंग्लीश उलोवपाक खंय SSC जाय कितें ते बाबडे खांब्यार धाडटा मरे वचून कितें उलयता तुमी Chief Minister should really help them because they come from a very vulnerable section of the society. Speaker sir, दुसरे एक लॉचेर म्हाका एक दोनच सदांच एक मेर्शेचो कोर्ट तसोच दिसता पळोवपाक कितले तेंप जालो वॉट इज द पोजिशन बंद केला GSIDC करता ते ना वॉट एवर इट इज बट वॉट एवर एवरीबडी वायल गोईंग एक बिल्डींग अर्दी पळयली अशी दिसता ती वॉट इज कितें जालां म्हणटा खबर ना तूं मातशें पळय मरे तें GSIDC अंडर जरी आयलें इट इज फॉर डिस्ट्रिक्ट मेर्शेची बिल्डींग कितलो तेंप जालो चलता ती तशीच दिसता पळोवपाक आमी केन्ना त्या कडेन वता कोणी म्हणटा येदो व्हडलो स्ट्रक्चर कितें रे काय म्हणून सो इट डजंट लूक नायस दॅट दुसरी गजाल तुगेले मडगांव एक कोर्टाचें चालू आहा पळय मडगांव ती तशी आहा ना ती बंद जाता कितलो तेंप जालो PWD ते GSIDC ना PWD बांदता सी अल्टिमेटली तूं तांचे कडेन बोट दाखोवपाक शकना यू आर द लॉ मिनिस्टर ऑफ दीस स्टेट सो इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू से दॅट बोथ द बिल्डिंग्स आर कंप्लिटेड एज अर्ली एज पॉसिबल सांगता स्पीकर सर पार्सेकर ऐकलं बरं थंयच्यान आय कम टू द एनवायरमेंट आतां एनवायरमेंट तो एक सामको सेन्सिटीव इशू आनी म्हाका याद जाता पयर ते CZMP हें आशिल्लें हियरींग आय हॅड ऑल्सो एटेंडेड दॅट हियरींग थंय तुमी अशे पद्दतीन तें हियरींग केलें की म्हाका रजिस्ट्रेशन केलो नंबर दिलो चर्चिल बाबी आशिल्लो थंय 902 नंबर दिलो म्हाका 902 नंबर दिलो आनी ताणें सांगलें म्हाका रातभर हियरींग सकाळ फुडें यो अशें म्हणून आनी रातचे 12 वरांनी बी म्हाका 11 कितें म्हाका फोन आयलो तूं आतां येवपाक शकता काय म्हणून सो आय सेड वॉट इज दीस हांव थंयच्यान गेल्लो आनी खंय तुमी दीस रात हियरींग
सकाळ फुडें कितें 3 लोकांनी थंय टॉयलेट फॅसिलिटीज नाशिल्ल्यो, थंय लोकांनी रावप कशें, तांकां घरा वचपा जाल्यार वचप कशें, ट्रान्सपोर्ट ना, हो विचार तुमी करप ना. आनी 2 दीस केल्या म्हणून कितें जातालें, 2 दीस आनी 3 दीस केल्या म्हणून कितें जातालें, वॉट वूड हॅव हॅपन. तुका टायम आशिल्लो, टायम ना काय अशें ना. तेणी मागले ते कंटिन्युअस हियरिंग दवरून. अरे कंटिन्युअस जाल्यार मागीर तुका आमकां गोंयांक इट इज पॉसिबल टू कंटिन्यू 24 hours हियरिंग. तें अशें दिसतालें की यू वॉन्ट टू हश इट अप, दाखोवपाक की केलें म्हणून अशें म्हणून. इट्स नॉट फेअर. स्पिकर सर, तांचो सगळ्याचो डिमांड आशिल्लो की तें हियरिंग करचे पेक्षा तुमी पंचायत लेवलाचेर वचून थंय लोकांक कॉन्फिडन्साक घेया. म्हाका दिसता जाता जाल्यार दॅट ऑल्सो कायदो डिस्ट्रिक्ट. स्पिकर सर, दुसरो एक इश्यू जाता म्हणटा तो 3 linear projects. ताजेर सेव मोलेम. I was shocked first when I went for that Padayatra. I joined their Padayatra. All the youngsters were there, architects, doctors, engineers, in the age group of 20 to 35 years. These boys, girls, they were walking. So हांव तुका कितें सांगता, you have to take note of this. The younger generation is getting ready for facing these problems. तुम्ही तांच्या लोकांच्या माथ्यार ते माननाका. आतां पळय, आतां म्हणून CEC कडेन गेला, CECन हे रिपोर्ट दिला, हें जालां, बट नाव इफ गोवन्स डोंट वॉन्ट, आमी SEZ स्क्रॅप केला मरे गोंयकारां नाका म्हणून. आमच्याच गव्हर्मेंटान सँक्शन केल्लें, बट वी हॅड गट्स टू सी दॅट SEZ वेर स्क्रॅप बिकॉज पीपल डीड नॉट वॉन्ट इट. लोकांक जर कोल हब नाका, लोकांक जर डबल ट्रॅकिंग नाका, लोकांक जर तुका ती कसली तामनार लायन मातशें चेंज करून झाडां सेव करपा जाता, करा मरे तुमी. वाय यू गो टू द सेंटर्स विसीस, यू टेक युअर डिसिजन्स, टेल देम दॅट वी डोंट वॉन्ट दीस, वी वॉन्ट दीस subject to this, something like that you do, be firm. Speaker sir, थंयच्यान PWDचेर येता. PWDचो हालीं एक प्रॉब्लेम जाला म्हणजे कितें, सिवरेज तुमचे फुडें कामां चलता PWDची. स्पिकर सर, स्लो आनी काम ज्या पद्दतीन हावस कनेक्शन दिलें, ती हावस कनेक्शन दितगीर तें सगळ्यांक लेवल करपाचें आसता, तें सारकें लेवल करना, तातूंतल्यान रोड भितर बसता. फाल्यां आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कॉलिंग अटेन्शनाक गेलो आनी मागीर ताका लागून रस्ते करपाक प्रॉब्लेम जाता. म्हजें तरी माय सिच्युएशन इन मारगांव इज मच बेटर, वी हॅव कंप्लिटेड मोस्ट ऑफ द पोर्शन ऑफ द सिवरेज. पूण तरी आसतना हावस कनेक्शनाक लागून प्रॉब्लेम जाता. आय हॅड मेड वन सजेशन टू यू एंड चीफ मिनिस्टर. लोक हावस कनेक्शनां घेवपाक मुखार येना. यू हॅव स्पेंड crores of rupees ऑन सिवरेज. तुमकां अजून सिरियसनेस काय ना. You have spent crores of rupees on sewerage. People are not coming to take connection. Why don't you connect each and every house? What stops you from connecting each and every house? As it is, you are spending money. तुम्ही 3,000 रुपयांक आणि 5,000 रुपयांक कनेक्शन दिता, सारकें काय न्ही. फ्लॅटांतल्यान स्पिकर सर, ह्या फ्लॅटा कडल्यान 3,000 रुपये घेता फ्लॅट आनी बंगल्या कडल्यान 5,000 घेता. ताजे पेक्षा तुम्ही सगळे each and every house connect to the sewerage system. Collect the money through the bills of the water supply. वॉटर सप्लायाची जी बिलां येता तातूंत वाडोवन दिया बिलां तांकां. आनी एवरी मंथ यू कलेक्ट एडिशनल मनी आर रिकवर युअर 5,000 and 3,000 in the next 3-4 years. What stops you from doing that? So that 100% connectivity to the sewerage system will be there. लोकांचोय प्रॉब्लेम सॉल्व जालो, आमचोय प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. So I think PWD minister एक फाटी एक फायल मूव जाल्ली. I was told that the file was moved to see that this type of this system can be. हांव केन्नाच्यान सांगता, हांव आयडिया दिल्ली when you want Mr. ढवळीकर was there, ताकाय सांगिल्लें, आज चीफ मिनिस्टराकय सांगिल्लें, you do this because you have spent crores of rupees on sewerage. If you don't take connection, what is the use? ह्या खेपेक जर पावस खूब पडला, सगळे रस्ते पेड्ड्यार जाल्या, सगळे रस्त्यांचेर पोटोल्स पडल्या. म्हाका दिसता हॉट मिक्स ह्या खेपेक बेगीन स्टार्ट करपा लाय. कॅलिब्रेशन करून तुम्ही नाल्यार ते जानेवारीक बी करता. by November, by October, November, you should see that hot mix work starts. खूब एरियांनी वॉटर सप्लाय पावना अशी कंप्लेन आहा. पावसांत सुद्दां पावस इतलो पडटा म्हणजे परवरे वॉटर सप्लाय मेळना म्हणून हांव पेपराचेर वाचता. म्हापशें वॉटर सप्लाय मेळना म्हणून कोण हांव म्हापशें वॉटर सप्लाय मेळना म्हणून लोकांचे कंप्लेनी आसता. म्हाका दिसता तागेल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक उदक ना म्हणून पेपराचेर बातमी येत आसता. म्हाका दिसता यू शूड रियली सी
दॅट वॉटर सप्लाय कितें पोजिशन आहा तें नाल्यार पावस पडटा आसतना उदक ना उदका खातीर भोंवचें पडटा लोकांक. तुजे PWD हालीं एक नवो ट्रेंड आयला, कोण स्टाफात कोण करता हांव नकळो, फायल जर मातशी पिनिल्ली आसत ते फायल खंय परती धाडटा. आय थिंक यू शूड टेल युअर पीपल जर तसलें करनाका. ते फायल थंयच नवी करपाक कितें जाता, इतले डिपार्टमेंटां तुमच्या मस्ती मारल्या. फायल मातशें पिल्ली म्हटलें आनी फायल काडटा आनी परती धाडटा, सगळो प्रोसिजर परतो काड आनी परतो हाड म्हणटा. म्हाका कांय समजना. आय थिंक यू शूड गिव डायरेक्शन्स. तुजे प्रिंसिपल PCक बी सांग तांकां की कोण करता तांकां सांग म्हणून वॉर्निंग दिया म्हणून तांकां. दुसरें हँडिक्राफ्ट. स्पीकर सर, लोकल आर्टिसन्स ह्या कोविडाच्या हातूंत भितर लोकल आर्टिसन्सांक कितें तरी म्हाका दिसता रिलीफ दिवपाची गरज आसा, जे मिनिस्टरान स्टडी करची आनी पळोवचें. त्याच भशेन सबसिडी फॉर गणेश आयडल. आतां चवथ लागीं ह्या पॅन्डेमिकाच्या हातूंत भितर एवरीबडी इज पासींग थ्रू ए डिफिकल्ट टायम. सो द मिनिस्टर शूड वर्क आउट समथींग फॉर दॅम. तेंच्या नांव WRDचेर येता. स्पीकर सर, WRDचें पयर हांवें एक फंक्शन अटेंड केलें ऑनलायन. दॅट वॉज डिसिल्टिंग ऑफ साल रिवर. यू हॅव स्टार्टेड डिसिल्टिंग ऑफ साल रिवर. आय थिंक मेजॉरिटी ऑफ द पोर्शन इज डन आनी इट इज अ गुड थिंग. बिकॉज आतां साल रिवराचें मातशें तरी कितें दिसता, नाल्यार साल रिवर म्हणजे तें सामकें हाजे भशेन जालें. नाव यू कॅन सी पावस पडटकीर थंय मातशें आतां दिसता ही साल रिवर अशें म्हणपा तरी मेळटा, अशी परिस्थिती आहा. तरी आसतना म्हाका दिसता एक म्हणजे मडगांव आमचें HGPDA मार्केट आहा, फीश मार्केट टू नावेलीम बायपास. थंय फ्लड बेजिनाचें पोजिशन कितें आसा, थंय कितें करपाक जाय तें मातशें पळय. दॅट इज द वन स्ट्रेच वीच ऑलवेज रिमेन्स. दुसरी गजाल हांव सदांच मिनिस्टराक सांगता की इम्प्रूवमेंट ऑफ नालास अँड हायड्रॉलिक्स इन सर्टन एरियाज ऑफ टाउन्स आनी विलेजीस ऑल्सो, सो दॅट देर इज ए प्रॉपर इम्प्रूवमेंट. लोकांक खूब जाणां मडगांव बी पयलीं पूर येताले, फ्लडींग जातालें, मेनली बिकॉज ऑफ नालास. आमी एक 2-3 नाला वी हॅव डन. फॉर एग्जाम्पल कोकण रेल्वे हें आसा पळय, फुटब्रीज आसा, देर यू हॅड हेल्प मी इन डिझायनींग दॅट नाला बाय वीच रोड बिकम स्ट्रेट. रोड स्ट्रेट जाता सारको, नाजाल्यार तो रोड असो वांकडो येवन वतालो. पण पयलींचो नाला आशिल्लो तसो आशिल्लो आनी द हायड्रोलिक्स वेर चेंज अँड कोकण रेल्वे ऑल्सो एग्रीड वी हॅव टेकन द नाला टचिंग द कोकण रेल्वे वॉल. अशे खूब कडेन अशे प्रश्न आसात थोडे वेर युअर डिपार्टमेंट हॅज टू टेक ए पॉझिटिव्ह रोल अँड सी दॅट दीस टायप ऑफ थिंग्स आर डन. स्पीकर सर, तिसरी गजाल PWDच्या हातूंत भितर एक स्कीम आसा. मॅकॅनिकल इंजिनियर जर जालो जाल्यार तुमी रोखडें रजिस्ट्रेशन दिता आनी 5 लाख पर्यंत कितें टेंडर दिता. आय थिंक द सेम थिंग शूड बी एडॉप्टेड बाय WRD. देर आर मेनी यंग बॉयज who have become B civil and engineers diploma. तांकां PWD रजिस्ट्रेशन दिता. सेम स्कीम यू एडॉप्ट फॉर WRD. ना पूण तुमी एडॉप्ट करूं ना म्हणटाले ते म्हाका ऑल्सो. कित्याक somebody had gone to PWD. जस्ट टेल युअर स्टाफ. तिसरी गजाल म्हणटा ती म्हादय. हांव म्हादयचे बाबतींत मिनिस्टराक शिटकावणी दिता की बाब ढवळीकार कितें कितें करत आसता. पयर ताणें उश्टें म्हणटा थंय व्हडलें पुजा बिजा केल्ली, जागर केलो, सांगणें करून घेतलां आनी कितें करता. तूं मातसो सावध राव. तूं तें कितें करपाक वचना, म्हादय कडेन खेळपाक वचनाका, बेश्टें आनी कटकटत नाका. ना हांव आय एम तो म्हजो बरो आमीक तो म्हणून हांव ताका सांगता तूं कॅर घे म्हणून. आय डोंट स्पीकर सर, हांव थंयच्यान फिशरीसाचेर येता. एक फिशरीसाचेर एक मोबायल व्हॅन्स आशिल्ल्यो नुस्तें विकपाच्यो. त्यो आतां कितल्यो आसा व्हॅन्स? कितल्यो दिसना मरे त्यो मडगांव. तुमी फक्त खंय धाडटा त्यो? आय एम अनेबल टू सी अ सिंगल व्हॅन इन मारगांव. एक सिटी भितर सिटीच्या लोकांनी नुस्तें खावप ना मार्केट ना. युअर व्हॅन गिव्स फीश एट सबसिडायज रेट. मार्केटांत वचून घेवपा नुस्तें आयच्या परिस्थितींत तूं आनी खंय. स्पीकर सर, नुस्तें म्हणटा तें सामान्य मनशाचें जेवण.
आतां बॉल्सां नोटी घालून वता तो काडून तो कितल्याय पयशांनी घेता. सामान्य मनीस वता तो बावडे बारीक सोडचें पडटा ताका, कारण त्या पयशांनी कांय येना. आनी अशा वेळाचेर त्यो व्हॅन्स उपयोग पडटा न्ही. तुमी हांव म्हणना तुजे 9 जर व्हॅन आसा, एक तरी व्हॅन मडगांव खंय केन्ना केन्ना दिसनी मरे आमकां सांगपा मेळटलें लोकांनी बाबा हे पळय फिलीप नेरेन व्हॅन धाडल्या मातशें नुस्तें घेया म्हणून. आय थिंक यू शूड आय एम नॉट सेइंग मेक इट स्टँड नियर मार्केट. स्टँड इट आतां आख्याचो परिसर आसा, आख्या थंय जंक्शनाचेर रावले लोक येवन नुस्तें व्हरतले. आउटस्कर्ट्स मातशें कुडतरे बी वता मातशें भितर तांकां केन्ना केन्ना सांग मरे. आं स्पिकर सर, एक फिशाच्या बाबतींत आनी एक म्हत्वाचो विशय, एक लॅब येवपाची आशिल्ली. वॉट हॅपन टू दॅट लॅब? म्हणजे ते हे चॅक करपा खातीर कितें फॉर्मेलिनाचो इशू जाल्लो मदीं पळय, तेन्ना एक लॅब येवपाची आशिल्ली. एक्चुअली इट वॉज टू कम इन फीश मार्केट, ना जाल्यार होलसेल फीश मार्केट, पूण ती लॅब आयिल्ली दिसना. आनी दुसरें ते प्रोजेक्ट तुमचो फीश मार्केट कसलो प्रोजेक्ट तो सेंटराचो तुमी प्रेजेंटेशन बी दिल्लें मरे एकदां. वॉट हॅपन टू दॅट प्रोजेक्ट? आं एचजीपीडीए होलसेल फीश मार्केटाचें तें करा बेगीन. तुमकां टायम खंय आहा रे? तुमी 6 म्हयने उरले मरे तुमकां टायम खंय आहा? इफ यू डोंट डू इट फास्ट, वेर युअर टायम? My point was there, failure to construct ultra-modern fish market. Now, NGT has constituted a committee, I am told, for bypass, western bypass. तातूंत तुमकांय म्हाका दिसता representation दिलां. I saw that order. Somebody had sent me that order of the NGT, where they have put WRD, I think, person also on that committee. Now, I think you have to properly handle this situation. Because ते कितें जालां थंय बोवाळ मारतालो की ते हाजेर जावपा जाय म्हणून, वयल्यान स्ट्रिटाचेर जावपा जाय म्हणून. ते जावपा आं ना पूण no, just tell me, no. Anyway, your people are part of that committee, which will submit a report. Okay, I'll see that. Speaker sir, from there I come to the Revenue Department, Collectorate South. See, administration, good governance, good governance exists in the state. If we believe that there is a good governance in the state, there are few departments which govern the parameters of good governance. One may be municipality, one may be panchayat, one of them is collectorate. Because common man comes in contact with the collectorate for any types of certificate, any type of work, कोण मेलो डेथ सर्टिफिकेट बॉडी ट्रान्सफर करपाक जाय ताजे खातीर कलेक्टरेटां, कोणा लायसन्स जाय, गन लायसन्स जाय, आनी कसलें जाय, यू गो टू द कलेक्टरेट. सो द गुड गवर्नन्स इज डिसायडेड इन हाऊ मच टायम ए कॉमन मॅन कॅन गेट रिलीफ इन द कलेक्टरेट. ताका कितले पावटी कलेक्टरेटां मारचें पडटा, ताजेर गुड गवर्नन्साचें डिसिजन ठरता. हांव सदांच चीफ मिनिस्टर आसतना म्हणटालो, म्हाका कोणूय विचारतालो वॉट इज युअर डेफिनेशन ऑफ गुड गवर्नन्स. सो आय यूज टू टेल देम, the day number of people visiting my house or my office is reduced, that day I will say that there exists good governance in the state of Goa. My heart will tell me, "Arey, what are you doing? Nobody is coming to meet you." But one side I will be told that no, there exists a good governance, they don't require your help. That is a good thing. Officers are doing their work on their own. They don't have to go to MLA, they don't have to go to minister. Our importance may be reduced. But for common man, there is good governance in this state. I think that time has come. You have to ascertain that. First, I must express my sincere thanks to the Collectorate of South Goa, all the staff members, for having supported us during the first wave of COVID and second wave of COVID. They supported us right from beginning. As a result, we were able to reach to the many people
I had faced lots of things in Margam itself. There are containment zone, there are so many things. But there the collectorate really cooperated, really helped us, with which we had never anyone. In Marmugam there was a serious problem. But in Margam we didn't have such type of a problem. So that is the good thing they have done. Their contribution has been very good as far as tackling COVID is concerned. There is one problem because now you are moving for online application. GL, this problem is there. Now online, any online application, owning any computerization has to benefit a common man, has to benefit a illiterate people. Today, are the illiterate people, uneducated people, vulnerable section of the society, are they able to even submit an application online? Have you given a thought to this? I mean, online is boleta sir. Online is creating more complications. I have been trying to tell them that till the things are settled properly, keep both the options open. Konak online karpasa, one who is educated, one who is, he can go online. But one who is uneducated, one who is not able to do online, for him you should give an opportunity offline. Yeah, this I think you should talk to your people, whether it is North Goa, South Goa, and keep that option open. नाजाल्यार थंय तुजे एजंट तयार जातले. म्हाका समज फॉर्म ऑनलायन करपाक येना, हांव कोणाकी एजंटा धरतलो, तो म्हाका सगळें ऑनलायन करून दितलो, तो म्हजे कडल्यान पयशे घेतलो. अल्टिमेटली द इफेक्ट इज झिरो. इट डजंट बेनिफिट द कॉमन मॅन. Go to them and get their certificates. Go they to will VLEs, village level entrepreneurs. So we have in villages this option where people can go to them and they will help them get their certificate online. They have to be paid? Yeah. That is what I am saying. They have to be paid, no? So I have to pay them. No, I do not know. You have to basically think the system properly. No, you can just go through these. You study this matter. I have also been telling the officers. Because in Margam, for example, there is a section of the society which does not have education, who do not know. For them it becomes a problem. Sir, but the option is still open. They can still go to Talatis. That is what I am saying. That option you keep open till you are think. Nala ki jada GL be problem. Madi problem jatale GL. हांव एप्लिकेशन गेलें, रिजेक्ट जालें, म्हजे पयशे गेले एप्लिकेशनाचे. परत फ्रेश करतलो, फ्रेश पयशे घाल म्हणटाले, दिवचे पडटाले. बारीक मनीस 100 रुपया खंयच्यान हाडटलो परत. So I want you to look into this. जाय जाल्यार you come to Margam one day. We can have a discussion with the collector, everybody, and try to resolve that issue. Speaker sir, many members were talking about the collectorate building. Maintenance सारखे जायना अभी म्हणून. I think collectorate building is many people were discussing about the collectorate building. Yes. Now I also feel that this collectorate building is considered as the best collectorate building in the country. Many governors, whoever has gone that side to South Goa, have told me this, that this is one of the best building in the country. There is no such collectorate anywhere in this country. I have traveled across the country. I have seen many collectorate buildings. And even the staff, though many people say it is a white elephant and this, but this building was planned for next 25 years. For 25 years, you don't have to bother about the collectorate building. Now, maintenance has to be done by your department, no? Or engage it to somebody, outsource it. There cannot be a lapse on that. You have to see that lifts are working, you have to see that toilets are functioning, there is a cleanliness in this. Sir, that's been done already. I'll reply to you. Third important thing is you give applicants for natural calamities, you give them some funds. In this house, we had debated some time back, and you said that you are going to increase it. I think that has still not happened, because they have collected powers to give up to 6,000. Last time there was the Tokte that that time many applications were given. Talati himself has estimated whether it is 70,000, 50,000, 60,000.
Now you give them 6,000. A coconut tree falls on somebody's house. Your entire roof comes down. तो आता terrace घालपाक सोदता. आता एक बिल आयल पळयलां हांवें. रूफ काडपाचें आनी terrace घालपाचें. आता ते स्लॅब हे घेवनूच तुका पडटा झाड. So how you what is the meaning of 6,000 rupees today? So I think there you have to revise. I think there will be a consensus in this house. Total consensus in the house. Nobody will object. At least give some powers to the collector to give at least 25,000, 30,000. 6,000 म्हणजे काय नाही. कोण घेता ते घेत ना 6,000. कोण नाका म्हणटा आमकां. And formalities is, you have to spend your time in doing formalities. You do RTGS in their account 6,000. So I think there will be a consensus in this house. Nobody will object, but give some powers to the collector to give at least minimum. Today's situation, you must give freedom of at least 50,000. There is another this request coming from these persons with disabilities. Now in many of your offices, they say that there is no proper access done for persons with disabilities. I think you just see, because the office bearers had come and met me. They are not only your building, many government buildings, they say they don't have access. So for that some ramp or something has to be done. That I will check, sir. Speaker, sir, then I come to employment. What is the position of your employment exchange? How many people, do you have a data? How many people are registered with employment exchange? How many graduates, how many engineers, what is the situation? How many are getting jobs? Because I don't see, as Minister for Employment, I don't see your major role in the employment system. Your role has to be major in the employment system. You should get all the details, how many boys, girls are employed in the Verna industrial estate. For example, there are lots of, your MLA, he is not there, but he always complains that industrial estate is located in Verna. But he says that no, they are not taking boys from, as a chairman of the public undertaking committee, we are examining this. He said they are not taking the boys from Verna. They are taking boys from outside. They engage them. And Goan boys, they engage only for some packaging, this, and then after 2 years, 3 years, they lay them off. This has to stop. So your department can play a very important role in this. So I want you to discuss this issue with your employment officers, whoever they are. And think of starting some training sessions, career guidance sessions for youth. So these trainings are happening there. We've engaged CII for a year. So through them, all these training sessions are happening. And they are giving results. Pardon, sir? They are giving results also. They are giving results. Yes, and also jobs. Okay. Thank you, Speaker. Minister? कोण स्टार्ट करता? Speaker sir, I rise to speak. I've heard everybody's suggestions, and I rise to speak to reply and oppose to the cut motions. I would first like to take Honorable MLA Rohan Counte's. I would like to take yours first, because today I think you made quite a big racket about a scam in the IT department, and at that time there were a lot of press. So the first thing that's going to come on the newspaper is scam in IT. You said something about ComNet and the way the contract was awarded. So I would just like to tell you that the contract was awarded via e-tendering, via e-Nividha. That is the agency that you yourself had brought on board. So you should know, I think, that there is no scope for fraudulent behavior or via e-tendering. And if you imply that this is a scam, it means that your agency e-Nividha only is fraudulent. Then I would like to also clarify about BharatNet. You made a comment about BharatNet and said why we should have BharatNet. So BharatNet will be connecting
from Taluka headquarters only to 190 village panchayats. The remaining 225 office building locations need to be connected, which is not in the scope of BharatNet. POP locations to government department schools are the responsibility of the state. This is from termination points of BharatNet scope, which we need to extend, hence Gap 1 and Gap 2. Now for the AMC maintenance, to rectify and maintain connectivity beyond the net scope, we need another vendor, and hence Comnet came. You also said, who is this Comnet? But I have got information here that the same AMC tender was floated during your time also. And your technical team gave Comnet 46 out of 50 and Nupur was given 34, and hence I'm not saying, I'm just telling you this because you said, who is this Comnet, and there's a scam and someone did, okay. And someone, one of the people working in my department was responsible for doing this, and you asked me whether I knew about it. So I take it as a straight allegation. Since it's someone from my department, I would think that you said it to me. Then you also made an allegation about a startup policy. So the number of startups that applied were 150. The startups that were certified were 111, and the number of startups that were incentivized were 41. So during the financial year 2018 to 2019, March 2019 was 15,06,582. The financial year April 2019 to March 2020, the amount that was given was 36,23,504, which you said I didn't do anything about. In the financial year April 2020 to March 21, we gave an amount of 65,68,631. So the total amount disbursed was 11 crores 69,87,017. We were among the first states also to disperse incentives during the COVID pandemic and were acknowledged by DPIIT. Now regarding employment, as per the startup dossier, the employee count as on August 2020 is 788, out of which 558 are Goans. We have also drafted the new startup policy, keeping in mind Department of Promotion of Industry and Internal Trade policy in mind, which will go to the finance, which will go to the finance department immediately. The policy was drafted with due consultation of startups, incubation facilities, DPIIT and Central Ministry, and is already administratively approved. In the new policy, we have also proposed to do away with the HPC so as to avoid delays and keep approvals at the Minister IT level to expedite matters. Then, you made an allegation again, failure to provide time-bound services. So the revenue services, so the first services taken on board go online. Currently, the department has, No, I'll finish all. And I have to answer more questions of yours? I think you are not given proper information. What was that? Speaker sir, my allegation जे आणि मिनिस्टरान म्हणला ताच्या खातीर हांवें टेबल ऑफ द हावसार फायलूय दवरल्या बेडत बडाशे मारूना दुसरें म्हणल्यार शी इज टॉकिंग गेटिंग कन्फ्यूज बिटवीन द ई टेंडरिंग प्रोसेस एंड आय एम टॉकिंग अबाउट द पर्सन वेन यू रेज ई टेंडर केन्ना जाता स्पीकर सर वेन यू कोट दॅट इज द टायम यू यूज दॅट पोर्टल वॉट आय हॅव बीन टेलिंग हर इज द कंडिशन्स फॉर टेंडर म्हणजे तूं डॉक्युमेंट करता त्या डॉक्युमेंट तुमी टेलर मेड केला कोणाक तरी एडजस्ट करपाक ते करतकर जेन्ना प्रायस आयला प्रायसा वयल्यान कितें तुका चेंजीस आयला आफ्टर द होल थिंग आरटीआय हॅज रिसीव्ड Speaker sir, I am not confused. Rohan's trying to confuse me. Speaker sir, let me complete. So I have been very clear on what I am talking about. So the scam asa माझो charge clear asa. हांव अजून कांयच फाटल्यान घेना आनी आतांय सांगता मिनिस्टराक समज अजून कोण ब्रिफींग रॉंग दिता जाल्यार हांवें फायल टेबलार दवरल्या ती तिणें मागीर सुसेगाद वाचची हें हाजेर फुडें वता आसतना आज सोंपना सगळें इट वील गो हेड सेकंडली स्पीकर सर आय डिडंट गिव अ चार्ज ऑन द स्टार्टअप I asked specifically how many more startups were approved. I've asked her for information because the approval जे आमी केल्ले तांचे पयशे आनी दिले I agree. आतां नवे स्टार्टअप कितले अप्रूव केले काय म्हजो प्रश्न आशिल्लो कित्याक मदीं तांणी टायम काडलो नवी पॉलिसी करता म्हणून मदीं तांणी टायम काडलो नवें कितें करता म्हणून तें जालें ना
thirdly, Speaker Sir, when she's telling me all this information about BharatNet, I am asking specifically one thing, how does it come into, because what she is talking is parallelly done by GBBN. GBBN has done a whole network to the last point, to the last POP location, where it has gone to the last village level, which is converted into your gap 1, gap 2 and extended gap file. So I have asked you why you're getting BharatNet in. So my question is not again an allegation. You're getting, my first part is an allegation and I'm putting that charge very clear. The second is my informative part which I have asked Honorable Minister. I hope it's clear. Speaker, sir, I'll go to failure to provide time-bound services to people. I will just give you in brief. Since you asked about time-bound services, all these certificates that come into play, name residence certificates, North Goa, 33,725. Do you want these details? Don't want? Okay, perfect. Then you wanted details on the case, the Sukur case, but you didn't specify which, but I'm presuming we are on the same page and this is the same one. No, I specified. No, I told you the survey numbers, 404/1, okay. 227/15. So the name of the person, anyway, I'll tell you. Yeah, if you want me, assembly, they say don't take the name. So I told the Sarpanch of Sukur Panchayat. Sir. If you want, the matter is remanded back to hear the petitioner by High Court, since order passed by the Revenue Secretary was without hearing him and without giving opportunity to the petitioner. It is fixed for 22nd, no, 1 minute. He was to appear before... Which one is this? I also can't take the name. No. Which survey number is this? I'm specific. No, I don't have the survey number. Okay, there are 2 survey numbers. Yes. You may have a check. 404/1, you are not acted upon as on date to my knowledge. In your last LAQ, you had replied. On 227/15, when I was the Revenue Minister, under 192, we had reversed it. Okay. After that, what has happened, nothing is being told because mutation, everything had to be done. So one case is scheduled for These hearing also you on can the see later. I've given the survey numbers. If you want, I'll give the information also. So you can 5th get of August 2021 is one hearing, yeah? Then disaster management. A preparatory meeting of the State Disaster Management Authority was held on the 29th of April 2021 and all stakeholders were called under the chairmanship of Honorable CM to review the preparedness of all departments for upcoming monsoons. Some of the preventive actions that were supposed to be taken, of course, all municipalities and panchayats are carrying out cleaning. You don't want that. So, do you want to know of the warning issues? How we acted on the IMDs? No. I don't think, Honorable Minister, we are already late. My only Speaker Sir, माझो clear एकूच आशिल्लें की disaster management cell जे आसा was inactive during the time when we needed them to be active enough. Agencies which needed to be moved, coordinated, तोक्ते वेळार agencies, electricity department, fire station active आशिल्ले, no doubt about it. But civil administration had failed. आता जेन्ना फ्लडिंग जालां सेम इश्यू जाला स्पीकर सर कित्याक त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी ते लोक जेन्ना भायर सरल्या तुमच्या स्वता बिचोले तुमकां खबर आसा कितें जालां तें सो आय ओनली रिक्वेस्टेड ऑनरेबल मिनिस्टर शी इज नॉट द चेअरमॅन ऑफ दॅट disaster management, chief minister is. So reviews are fine. So I told them this is the failure which has happened, which they need to recognize. ताज्या खातीर GIS आमी एक disaster managementचे तेन्ना केल्ले for preventive आणि post. ते अजून फायनान्साक अडकलां खंय आसा हांव नकळो बट दॅट कॅन हेल्प यू सॉर्ट आउट लॉट ऑफ इश्यूज इन टर्म्स ऑफ डिजास्टर्स. Speaker sir, when the floods happened, my deputy collector, Mamladar, everybody was on the site, including fire, police, PWD, Speaker sir, electricity. she is not getting what I am saying. IMD and तांची ती इनकॉयस काय कितें आसा are telling about this type of warnings before. बिचोले तुम्ही वालवंती नाल्यार कितें वाडटा तेन्ना तुमची लेवल त्या लेवलाचेर वाडलो डॅम की तुका थंय सिग्नल येता. IMD ऑल्सो टेल्स यू दॅट 8 दिसान मॉन्सून आसा फ्लडिंग जाता तेन्ना सिव्हिल एडमिनिस्ट्रेशनान थंय फ्लडिंग समज जावपाचें आसा त्या लोकांक इवॅक्युएट कित्याक करपाची घेवना. दिस आर प्रिव्हेंटीव. This is what I am saying. I don't want to argue on this. I have just put a point. Because sir, these early warning systems are coming up. 34 of them are coming up through WRD in different locations in Goa. Correct? Next.
You asked me about amendment to Tenancy Act? Yeah. No, it says. No, amendment to Tenancy Act, when we had done the amendment, that validity was for 3 years. 3 years. After that, either you had to put an ordinance or you had to get the act amended to give further scope, because the amendment after 3 years, you didn't have a scope for defining how the tenancy case needs to be settled, for which Mamlatdars were given a time-bound activity. So that is what I said, that does not, for the tenant who is running a case, for him, this particular law, how does it go about to define him as a tenant or give a case in his favor, because there is no law. By these 3 years deemed tenancy, he is already a deemed tenant by the whole amendment. That is why you either needed to get an ordinance or put that thing, which is still not done. Okay, noted. Okay. Okay, So carry on. Carry on. Okay. So I think the last one was Mamladar court cases. That's in Pendem. So order was passed without hearing the party. Okay. So notice was issued. Notice was duly served by the Talati. Then advocate for the opponent appeared and filed the Wakalatnama and also agreed to the matter. As per Talati report, the only access road was blocked by the opponent after being aware of the road case which was pending. This is the reply I have got, so I'll just tell you. There was a need to give immediate relief to the applicant in the interest of justice. Hence, the road was opened for 1 meter stretch till the next day of the hearing. Now, the opponent has filed a revision before Additional Collector 2. Matter is fixed for 18th 8/2021. Okay, chal. You didn't ask me anything else. Mr. Neelkant Haldankar. Honorable MLA Neelkant, you brought one issue to me about a person who had paid his sale deed and paid for the mutation charges with the sub-register, and then when the party went to the Mamladar, they were asked to make a fresh application. So I checked on this, and you also cited that there was a circular, but there's no circular as such. If Honorable MLA can kindly provide details of this, I will look into it immediately. म्हाकाच केला तेंच्यांनी म्हाजीच सेल I know, but I म्युटेशन didn't. सो सी म्हापसा ते एप्लिकेशन घेयना एक्चुअली डायरेक्ट करता when the cell deed is sent from sub register they do directly mutation. Here they ask for this. They say they got circular to take it. Okay, I will look into it. Honorable MLA Mr. Subhash Shirodkar, you would ask for time-bound disposal of services, and you also made a very valuable suggestion. You said it takes about 3 days and that time should be reduced. That is something I will look into, and I thank you for your suggestion, and my department is constantly trying to work towards better functioning and quicker deliveries, so I will see to it that, that it's done. Yeah, Vinayak is not there. Mr. Sudhin Dhavlekar is not there. He's gone? Alina's ma'am is not there. Huh? She also gone? Oh. Reginald. Honorable MLA, Reginald, you asked me about disaster management, and have disaster zones been identified? Correct? Okay. So every year there's a taluka level and district level disaster management plan which is prepared, and vulnerable areas are identified like flood prone areas, low lying areas and landslide prone areas. Both districts have prepared the plan identifying these areas. So pre-monsoon, a pre-monsoon report is taken,
in the course of monsoon preparedness, and the meeting was chaired by Honorable CM on the 29th of April 2021, and directions were given accordingly to all stakeholders and departments to do the necessary pre-monsoon work. मिनिस्टरान सांगितला तुगे मिनिस्टरान सांगितला आयगे खंयचो तो हुंय तो गेलो आहा तो गेलो ताणें उलयला विश्वजीत राणेन उलयला डिजास्टर मॅनेजमेंट इज अ डिजास्टर म्हण आतां तो कितें डिजास्टर ओ डिजास्टर मॅनेजमेंट काय वॉट इज इट यू टेल नाव अरे वॉट इज इट इज डिजास्टर मॅनेजमेंट इज बिकम डिजास्टर सी वॉट हॅज हॅपन्ड सी स्पीकर सर सी लेट अस नॉट डू टाइम ऑल्सो इज लेट आई जस्ट वॉन्ट टू टेल यू that it can't be done for the sake of doing. A report, obtaining a report from the Talati is not the solution. Solution is ground level, what is happening actually. Talatis, all these fellows, Itu Orsa, collector has been telling the deputy collector to Mamladar is telling the Talati is asking one punch. Yes, how systematic, every time the report, if you go and check all the reports of the last 5 years, they will be the same. चल मराने दावकोण हा पळय न्ही धारबांदोड्या थंय वचून विचार त्यांनी 100% घरांचो सगळ्या सर्वे केलो 100% घरांक सांचे पर्यंत सगळ्यांक राशन दिलें सांचे पर्यंत सगळ्यांक चादरी कुशी कितें लागता तितकें तेच दिसा दावकोण आतां तूं एक खंयची तरी गजाल उरल्या आसतली सगळ्यांचे रिपोर्ट रेडी केले ते जाले म्हणून तुका सांगलें डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम कशें आतां तूं सगळ्याच वांगडा जाग्यार तशें जावचें एके कडेन दुसरे कडेन कितें चुकलां हांव तें म्हणा अरे सकाळीं संक सुमार सकाळीं जवळपास ना म्हटलें जाल्यार 24 जणांक रेस्क्यू करून काडले वेगवेगळे कडेन हांव म्हाज्या थंयसरूच म्हणना पयलीं सगळे जाण डेप्युटी कलेक्टर फायर हे सगळे फिल्डार आशिल्ले सगळे जाण काम करताले एक खंयचें उरलां तें सांगून बरें केलें तें केलें म्हण I am not here to complain, I am not here to argue. This is not a time. Important is, आमी assist करताय. You ask the collector, मुगे constituency then कितें help केल काय म्हणून disaster management काय ना we have done on our own. 1 second, you don't talk in between. Now what I am saying is, the question is not that. Question is, are we planning for something more? It should not be a common this. सदां तें जावपा जायना disaster management आनी कितें technology हाडपा जाय आनी कितें करपा जाय तें काम केलां काय म्हणून that is what I am interested in. तूं मातशें करा रे उलयना रे हो टायम न्ही रे हें करायचें तें उलोवपाक Yeah. So like I informed, we are coming up with early warning systems which will be installed in 34 locations all over Goa. Then for the first time, I think disaster management under the chairmanship of CM, we bought 2 boats. One vehicle which will have a disaster plan. There could be 3-4 vehicles having one disaster. Yes, something could be we've done. already discussed that. I am not here CM to complain against you. I am here to improve the system. Yeah, so we procured 2 boats this time for the first time. And also each police station is going to be given one of those cutters because they are usually the first ones to reach the spot. And we have shelters, storm shelters, 3 storm shelters which we have built now, and more in the process. आतां तिणें म्हटलें की आमी पुलिसांक कटर दितले म्हणून पण आतां पुलीस भायर पळय आमची सेक्युरिटी खातीर दवरल्या तांकां जेवण दिवं नाका जेवण दिलें तांकां जस्ट सी दॅट बिकॉज इट इज 130 दिवपाक सांगला तांकां दिला तांकां खाली दिला आनी आजी दिला इट इज 130 काल 1 जातलें म्हणून खबर जातली बट आज ऑलरेडी हांवें सांगलां काल दिवं ना आज हांव चॅक करता आज चॅक करपाक लाय ना जाल्यार तांकां सांगलां जेवण दी म्हणून हांवें हांगाय स्टाफाकूय सांगलां सगळ्यांक जेवण दी म्हणून बिकॉज सर वन मोर थिंग ना ताका नाय जाल्यार तुजे कॅटराक सांग जेवण दी म्हणून तांकां finish revenue. Some more questions. I raised one issue of one Kumdat Yes, case. Kumdat, yes. Answering? Yes. Okay, answer. No. This is illegalities in Pilen Komnidad. Serula. Not Serula, Pilen. Pilen Komnidad. ब्रेकफास्ट करतो फाल्यांचो ब्रेकफास्ट बी सांग तांकां आतां See, there's one issue of on Kumunda land. I've been continuously following for the last 3-4 assemblies. Now what has happened is, that land is some 20,000 or something, I exactly don't remember. I've given you in writing. It's Pilan Kumunda. Action has to be taken, the land has to be recovered back. Why land has to be recovered back? For those same people not to do it. It's a gang of people who are doing it. Your deputy collector, your mamladar is involved in that. I'm not making a specific charge on everybody. They are involved in it and they have done it systematically.
It is not that the deputy collector who gave order didn't know about it. This is Like for example, one more issue. Margaon, there was a scam where property was transferred. This is Kumnidar. Now property is transferred from 114 is changed. Latest, and it is, we are happy because that deputy collector who came from, she's an IAS officer. It is because of her that scam came to be known. Otherwise, the previous deputy collectors didn't expose that scam. So action has been taken No, against no, the this second action is Kumdaj. I have taken one. two No, issues. I'm talking about the second issue. Yes. Both the things, action has to be taken. Give me an assurance that within a span of 2 months, you are going to lay that thing or give the report. Give me an assurance that within 2 months, both these cases, status of the land to be recovered, and in these cases, who was there, whether Mamladar, whether mutation people were involved or not. Because this cannot be done without the connivance of the Mamladar. So I'll give you an assurance. I am saying, I'm not even making a charge on them. But I want an inquiry because this thing should not repeat. Yeah, so I'll give you an assurance In that my constituency, in Kurtori constituency, Mainam, there was one land. Similar fashion has been taken over. They know, the Mamladar knows about it. Okay, so I'm giving you an assurance. I will make an inquiry. So is there. Honorable MLA Prasad Gaonkar has asked for additional staff. There is a shortage of staff, but I will look into it and. Sir, yes. Honorable MLA Churchill Alimau. Sir, you said you will give me the survey number. So I'll await for the survey number and then conduct an inquiry. Yeah. Now to address Honorable Leader of Opposition, Mr. Digambar Kamath. Failure to maintain South Goa Collectorate Building Complex. I think I've already answered that. The work order for the repair of the toilets and washrooms have already been done, and the work is currently going on, projected to be completed by October of this year. You spoke about the elevators as well. So the AMC of 12 numbers of elevators is already being done. So it's a renewal. And all efforts are made to ensure proper safety, security in general. And also the housekeeping staff which are there are working towards keeping the building clean. So failure to recruit necessary required staff in South Goa. There are altogether, I'll just give you the numbers, sir. There are altogether 624 posts of Group A, B, and C, including subordinate offices in South Goa Collectorate. South Goa Collectorate has taken quick steps to fill the vacancies, and accordingly, government approval was obtained. And after obtaining the approval, 147 posts of Group C were advertised in January 29. In response to the said advertisement, Collectorate Office has received I won't give that. Currently, out of the 211 vacant posts, 64 posts have lapsed, and 147 vacancies exist, out of which 126 are from direct recruitment quota, and the vacancies also occurred due to there were some promotions, retirements, and also some deaths, and these vacancies existed for the last 2 years since 2018 till date. Permissions have been given to re-advertise posts for the AK, Junior Steno, Talati, LDC, and MTS. For the 64 posts which have lapsed, revival of all 64 posts is under process, and immediate steps will be taken to fill up the vacancies. Now, failure to provide time-bound services to the people. Revenue services were the first services to go on board, go online. Currently, the department has 21 revenue services, 24 labor services, 38 IT services online. A total of 17 lakh applications have been processed as on date, and we have 5.8 lakh registered users as on date. So, do you want the breakup of... No problem.
Also, the point that you brought up, so failure to provide easy accessibility to persons with disabilities. No, that is, see, I just want to know what steps you are taking to increase the amount on natural calamity. That is very, see, Okay, today you are giving 6,000 rupees. Yes. Everywhere, it must be everywhere, across the state. So 6,000, what is this today? There you have to take, entire house will agree. That's if, that's if the house is partially damaged, it's 6,000, 4,000, and if it's... Partially damaged is 6,000 what? You I are know, in one, sir. all false. Yeah. Can you construct in 6,000 anything more? Your mud wall you can't construct. Huh? So I will discuss with CM and I will... But do it this time faster so that at least people don't face problem. And I think earlier CM had already announced that he would increase the amount to 50,000. Minimum 50,000 is there. And empower collectors. Empower collectors there itself to disburse. Why need not come to the government? Yes, For sir. small thing, they send it to the government. 16,000 तुका 2 हांदी मेळ्ळे तेजे 50,000 तर जावपा जाय. Come on. Enough? So I request you to withdraw the cut motions and support the demands. Thank you. बघा काहीच ना आवडलंय पाऊस करा किती काय ना Speaker, sir. सगळ्या Demand number 21, Public Work Department. Demand number 69, Handicraft, Textile and Koi. Demand number 79, Goa Gazette. डिमांडाक सपोर्ट करता आणि कट मोशनाक अपोज करता. हय करता बेगितल्या बेगीत सोंपयता. स्पीकर सर, पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट गोंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी डेव्हलपमेंट आनी तेजे मेंटेनन्स करता आनी सभाघरांत माननीय सभासदान जे डिमांडाचेर मांडलां तेजेर हांव रिप्लाय दिता आनी थोडे फार म्हाज्या डिपार्टमेंटाचें जें काम आसा तें थोडक्यात हांव मांडटा. स्पीकर सर, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट बऱ्यापैकी काम करता. निवळ उदक लोकांच्या घरा कडेन पावयता. आमच्या गोंयची लोकसंख्या आसा 19 लाख आनी आमकां 19 लाख लोकसंख्येक जे आमच्या लोकसंख्येक 600 आमकां मिलियन लिटर पर डे सप्लाय करपाक जाय. तेन्ना आमचें डिपार्टमेंट जवळ जवळ 527 मिलियन लिटर पर डे सप्लाय करता. आमकां शॉर्टफॉल जे वॉटर आसा 40 मतदारसंघाक 12 तालुक्याक जे 76 MLD आमकां शॉर्टफॉल आसा. त्या प्रमाणे आमचे PWD वॉटर डिपार्टमेंट फुडें वता आसतना आमी 68 मिलियन लिटर पर डे हे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी घातलेले आसा. ते पर्वरीक 15 MLD, पाळी 10 MLD, गांजे 25 MLD, चांदेल 15 MLD आनी कुळेम 3 MLD. हे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट डिसेंबर जे चांदेल आसतो डिसेंबर 2022, गांजा आसतो मे 2022, पाळी आसा तो डिसेंबर 21 आनी पर्वरी जो आसा तो डिसेंबर 2021 हे कंप्लीट जातले. पर्वरीचो पार्टली 5 MLD प्लांट जो आसा तो 15 ऑगस्टाक तेजें इनॉग्रेशन जातलें. ते प्रमाणे आमी आनी 195 MLDचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आमी नवे घेतलेले आसा. तेतूर सांगे साळावलेक आमी 100 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घातला. पिलेन 30 MLDचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घेतला. उत्सेम 70 25 MLDचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घेतला. तुवे 30 MLDचो प्लांट घेतला. काणकोणा 5 MLD आनी शिवोले 5 MLD. आनी हे म्हाका दिसता आमी फुडल्या काही 2-3 म्हयन्या भितर हे जे टॅक्निकल सँक्शन बी सगळे मेळिल्ले आसा. थोडे कडेन जाग्याचो विशय आसा आनी म्हाका दिसता
ते वाठारांतले माननीय MLA जे आमदार आसा तो हो जाग्याचो विशय सोडटले आनी हो जो प्लांट आमी म्हणजे ही कामां जी 195 MLDची जी कामां आसा ती पूर्ण करतले. स्पीकर सर, आमी जी पोन्नी पायपलायन रिप्लेस करपा खातीर आमी आमच्या सरकारान 30 कोटी खर्च सध्या चालू आसा करपाचें आनी चडांत चड जी पायपलायन आसा ती रिप्लेस जातली, कित्याक जुनी जाल्ली आसा, खूब वर्सां जाल्ली आसा आनी ती मदीं मदीं फुट्टा आनी आमी निवळ उदक जे प्लांटांतल्यान फिल्टर करून धाडटात तें लोकां कडेन खदूळ उदक पावता, त्या खातीर हे बेगींतल्या बेगीन खदूळ उदक पावपाचें बंद जातलें. ही 300 कोटीची कामां जातली. आमकां स्पीकर सर, आमकां जल जीवन मिशनान खूब मदत केल्ली आसा. जल जीवन मिशन ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम जी आसा आनी ह्या स्किमीन आमच्या गोंयांक जवळ 145 कोटीचो प्रोजेक्ट आमकां दिल्लो आसा. आमी जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमी धाडलेलो तेन्ना 145 कोटीचें सँक्शन दिल्लें आसा आनी जल जीवन मिशनाच्या अंतर्गत आमचे अर्दे फायनान्स जे आसा स्टेट गव्हर्मेंटान फंडींग करचें आनी अर्दे फायनान्स आमचे केंद्र सरकारान फंडींग करचें. आनी हांव जल शक्ती युनियन मिनिस्टराचें हांव अभिनंदन करतां, गजेंद्र सिंग शेखावत जींचें, कित्याक 2-3 फावटी म्हाजे कडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सांतल्यान त्यांनी मिटींग केली आनी ह्या मिटिंगेंतल्यान आमकां जायते पयशे सँक्शन जाले आनी त्यांनी सांगिल्लें आसा डिसेंबर 2021 म्हटल्यार हे जे 145 करोडाची कामां उदकाची चलता ती कंप्लीट करा आनी मागीर फुडलो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तुमी धाडा. त्याच प्रमाणे जायकांतल्यान जायकाचे काम जे चलताले, जायत्यो केसी चलता आनी कोण कोणाचेर नांवां पेपराचेर येता, पूण हो प्रकल्प कंप्लीट जालो ना. मदीं 18 वर्सां एक मिनिस्टर काम करता, पूण खूब कितें काम केलें म्हणटा, पूण जायकाचो प्रकल्प कंप्लीट करूंक जालो ना. आनी हो जायकाचो कंप्लीट करपा खातीर 34 कोटीचें हांवें टेंडर काडून म्हाका दिसता हो मार्च 2022 हो जायकाचो प्रकल्प एंटायर गोंयांत कंप्लीट जातलो आनी तितूंतल्यान चडांत चड सांग्यार रिलीफ मेळटलें. तुमचे सायडीन डॅम आसा पूण तुमकां उदक ना अशें तूं सदांच म्हणटा, पूण जायकाचो प्रकल्पान तुका उदक बऱ्यापैकी थंय सप्लाय जातलें. ते प्रमाणे आमी फुडें वता आसतना सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट गोंयभर आमी सिवरेजीचें काम चालू आसा. फाटलीं कितलींशींच वर्सां आनी सिवरेजीचें काम चालू आसतना जे सिवरेज ट्रिटमेंट पायपलायनाचें काम खूब कडेन पेंडींग आशिल्लें, त्या खातीर शहरांनी खास करून आमचीं शहरां फोंडा, पर्वरी, सांखळी, मागीर हीं शहर न्ही, हीं गांवां तालेगांव, वास्को, म्हापसा, पणजी हांगसर ही सिवरेजीची पायपलायनाची कामां चालू आसले कारणान आमकां ह्या फावटी रस्ते घालूंक मेळना. पूण आमी नोव्हेंबराक डिसेंबराक हे जे हॉटमिक्स कार्पेट आसा ते घालतले आनी डेफिनेटली बऱ्यापैकी रस्ते लोकांक दितले. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे आमच्या मुख्यमंत्र्यान कुडचडे आनी सांखळी 200 कोटीचो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आनी सिवरेज नेटवर्क सँक्शन दिल्लें आसा. EFCक फायल जाल्ली ती आमी पास जाल्या, फायनान्साक फायल जाल्या ती बेगींतल्या बेगीन सँक्शन मेळटलें आनी 200 कोटीचो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट कुडचडे आनी सांखळी फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर तेजें टेंडर जातलें आनी काम चालीक लागतलें. आमचो सिवरेजाचो ट्रिटमेंट आमी जें काम करता तें आमचे गोंयच्या सगळ्या जमनी सकयल पोल्युशन जें आसा तें पोल्युशन कंट्रोल करपा खातीर आमचे PWD सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट काम चलता. त्याच प्रमाणे आमी फुडें वता आसतना रोड आनी नॅशनल हायवे हय आनी थोडेच उलयता. जे स्पीकर सर, गोंयचे 140 किलोमिटर नॅशनल हायवे आनी 384 किलोमिटर स्टेट रोडचे हॉट मिक्सिंग जाल्लें आसा आनी 240 किलोमिटर नॅशनल हायवे आनी 390 किलोमिटराचे स्टेट रोड हे पावसा उपरांत चालीक लागतली कामां आनी 31 मार्च 2022 म्हटल्यार गोंयचे सगळे हॉटमिक्स कंप्लीट जातले. एक्झिस्टींग नॅशनल हायवे खातीर आमकां मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्टान 100 किलोमिटर रोड करपा खातीर आमकां युनियन मिनिस्टरान 150 कोटी रुपया आमकां सँक्शन केल्ले. आमी 2021 क
ह्या वर्साक पावस बेगीन पडले कारणान आमी 70% रोडाक हॉटमिक्स कार्पेट घातले आनी 30% जे बॅलन्स उरलां ते आमी नोव्हेंबराक हॉटमिक्स कार्पेट स्टार्ट करतले आनी जे एक्झिस्टींग नॅशनल हायवे आसा ते सगळे चकचकीत जातले. तळपण गांजीबाग माशे हो 7.7 किलोमिटराचो काणकोण बायपास पुराय जाल्लो आसा. हांव खरेंच आमचे नितीनजी गडकरी यांचे अभिनंदन करता. आमकां 2014 साला साकून केंद्राक जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयले आनी आमकां जवळ जवळ 15,000 कोटीची कामां सँक्शन जाली आनी त्याच बरोबर आमचे आदरणीय मोदीजी प्रायम मिनिस्टर हेंचेय हांव अभिनंदन करता. त्याच बरोबर आमचे डायनॉमीक माजी मुख्यमंत्री आदरणीय मनोहरजी पर्रीकर हेंचेय हांव अभिनंदन करता, कित्याक हेंचे खातीरच आयज आमी अटल सेतू पळयता आनी अटल सेतूच्या दोनी सायडीक रोड जे आसा फुडल्या 19 डिसेंबराक हे सगळे रोड आमचे कंप्लीट जातले आनी उरलेले जे आसा ते मार्च 2022 म्हटल्यार कंप्लीट जातले. स्पीकर सर, मारगांव वेस्टर्न बायपास जो आसा तो वेस्टर्न बायपास टोटल 11.9 किलोमिटरचो आसा. तेजो 5.7 किलोमिटर पुराय जाल्लो आसा. 3.4 किलोमिटर डिसेंबराक 2021 म्हणल्यार पुराय जातलो आनी उरिल्ले 2.1 किलोमिटर जो ऑक्टोबर 2022 पुराय जातलो. आमी 140 करोडाचे टेंडर जाल्ले आसा आनी हे एमिरावाक मेळ्ळेले आसा. आतां तूं पत्रादेवी टू बांबोळी हांव तुमचे रिप्लाय दिता. तुमचे जे मांडले ते रिप्लाय दिता हांव. तुमचे जे मांडले ते रिप्लाय दिता. पत्रादेवी टू बांबोळे स्पीकर सर, जो रोड आसा तो कंप्लिटली जो 4 लेन जो रोड आसा तो टार रोड काडलो वतलो आनी ते सगळे कॉन्क्रीट रोड घातले वतले आनी कॉन्क्रीट रोड घालपाचें काम आतां चालू आसा. ते खातीर टार रोड काडटा आसतना रस्त्याची दुर्दशा जाता ती दिश्टी पडटा. पूण फुडल्या म्हाका दिसता 2-3 म्हयन्या भितर, कित्याक पावसाक कॉन्क्रीट घालपाक बरें आनी म्हाका दिसता फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर हे सगळे क्लियर जातले. सर्वीस रोड जो आसा तोय बेगींतल्या बेगीन बऱ्यापैकी जातलो आनी आमी काम करता आसतना बाकीचे दोनी कर्नाटका आनी महाराष्ट्राची बॉम्बे जो हायवे आसा महाराष्ट्रा आनी कर्नाटका 60 मिटराची जी रुंदी जाय पडटाली, पूण आमच्या गोंयाक आमकां रिलॅक्सेशन दिलें सेंट्रल गव्हर्मेंटान आनी 40 मिटराची रुंदी दवरली. तेतूंत भितर आमी थोडे कडेन 30 मिटरां सुद्दां रस्ते केल्ले आसा. आनी आमी पळयता कर्नाटका वता आसतना कारवार फुडें थंय सुद्दां रोड पळयल्यार सामके चकचकीत आनी गुळगुळीत दिश्टी पडटा. पूण आमच्या गोंयच्या रस्त्याची मातशी क्वॉलिटी कमी आसा अशें सगळे जंत म्हणटा. पूण हेजे कारणीभूत फाटलो जो PWDचो मिनिस्टर जो आसा तो जबाबदार. त्यांनी ते सारके प्लॅन केले ना. आयज आमी बऱ्यापैकी तेजें नांव घेता का तो गेलो? तेजें हांव नांव घेयना स्पीकर सर, पूण तो म्हणटा आपूण केलें. हे आमच्या केंद्र सरकारान नितीनजी गडकरीन केलें आनी आमचे आदरणीय स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकरान तेन्ना तें मनार घेतलें म्हणून आयज आमी हें पळयता. आनी फुडल्या म्हाका दिसता थोड्याच म्हयन्या भितर आमकां गोंयाक चकचकीत रस्ते मेळटले. आमकां केंद्र सरकारान त्याच बरोबर खूब मदत केली आसा. आमकां सेंटर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड म्हणून आमकां रिलीज केला आनी गोंयचे स्टेट रोड म्हणजे डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट जे रोड कनेक्ट जाता ते तेंचे खातीर आमकां 75 किलोमिटरा खातीर 79 करोड रुपया आमकां सँक्शन जाल्या. पयर आमी नितीनजी गडकरी कडेन गेले तेन्ना भारतमाला प्रोजेक्ट ह्या प्रोजेक्टाच्या अंतर्गत आमकां हे 79 करोड रुपया सँक्शन जाल्या. म्हटल्यार आमकां केंद्र सरकारान जल जीवन मिशन उदका खातीर रस्त्या खातीर जायती मदत केल्ली आसा. आनी त्याच खातीर दोनीय सरकार एक आसपाक जाय, जे स्टेट गव्हर्मेंट आनी केंद्र सरकार. आनी भारतीय जनता पार्टी जी आसा म्हाका दिसता 2014 साकून आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी हेंच्या नेतृत्वा सकयल आज आमी गोंय आनी भारत देश खूब प्रगतीचेर आसा. आनी म्हाका दिसता 2014 आनी 2024 म्हटल्यार आमी खूब प्रगतीचेर पावतले. स्पीकर सर, टायम खूब जाल्लो आसा, हांव टायम सगळ्यांचो चड घेयना.
खुबशे कितें आनी उरलेलें म्हाजे कडेन हँडीक्राफ्ट टॅक्सटायल त्या प्रमाणे खुबशीं बिल्डिंग्साची कामां चलता. हांव सगळ्यांनी जे डिमांड मारल्या तेजेर रिप्लाय दिता. जे बाब रोहन खंवटे तेंच्यांनी कॅपिटल आनी रेव्हेन्यू वर्काचेर उलयल्लें आसा. तेन्ना तुजी जी कॅपिटल आनी रेव्हेन्यू वर्क जे आसा म्हाका दिसता कॅपिटल वर्क थंय खुबशीं तुजी सँक्शन जाल्या. तुजी एक सुद्दां फायल फायनान्सा उरूना. आनी रेव्हेन्यू वर्क तुजी आसात ती सुद्दां जी आसा ती 15 लाखाची 20 लाखाची जायत्यो फायली तुगे आयिल्ली आसात त्योय कंप्लीट जातल्यो. वॉटर सप्लाय जे आसा हांवें सांगिल्लें आसा 5 MLD 15 ऑगस्टाक तुगेलें 5 MLD कंप्लीट जातलो आनी उरिल्लो जो आसा टायमार तुगेलें कंप्लीट जातलें. तुजें उदक जें आसा तुका 8 MLD सप्लाय जाता. तुका सद्या 8 MLD सप्लाय जाता. 2 MLD तुका कमी पडटा पूण 5 MLD तुजे जातरी तुगेले सगळो विशय सुट्टलो. स्पीकर सर, हर घर जल हेज्या अंतर्गत तुज्याय मतदारसंघात खुबशीं कामां आमी घेतलेलीं आसा. जी वॉटर सप्लाय पायपलायन रिप्लेसमेंट विजय बाब सरदेसाय, चर्चिल बाब आलेमांव. हांव मातशें क्लियर कर. स्पीकर सर, I thank the government for giving me this 5 MLD plant for 15th of August out of the 15 MLD water जो तो डिसेंबर पर्यंत दिता. आतां प्रश्न पडटा 2 स्पीकर सर. 5 MLD प्लांट जे तूं म्हाका आतां दिता तातूंत तुवें म्हाका सांगलां आनी एक धक्का करून दिलें. आय वॉज एज्युमिंग 13 MLD दिता म्हणून. आतां म्हणटा तो 8 MLD दिता म्हणून. लेट ऑनरेबल मिनिस्टर टेल मी आज एक्चुअली उदक सप्लाय कितली येता परवरीक काय म्हणून. दुसरें, I have made a very clear charge on a tanker scam which happened in your particular department. कश्यो ट्रिपीक कितले कशे गेले पयशे ताजेर तूं कितें इन्व्हेस्टिगेशन करून इमिजिएटली ताजेर कारवाई करतलो हो प्रश्न. दुसरो प्रश्न स्पीकर सर, नवी पद्दत काडल्या जेन्ना उदक 40% कमी जाल्या. आज टँकर आमकां उदक दिना, PWD टँकर दिना आनी PWD जी टँकर दिता तो थंय बूक घेवन बसला. म्हणजे 2000 लिटर पर हावस हे डिस्ट्रिब्युशन चल्लां. मागीर कितें फकाणां चलयल्या? तूं उदक सारकें ती टँकर धाडना का? आनी टँकर धाडटा मेजपाक वचना का? आमदार आनी थंय पंच मेंबर बसूना तुमचें उदक मेजपाक? कोणाक वयर येता, कोणाक सकयल येता, कोणाक बालदी घेवन येवपाक. CM, यू शूड अंडरस्टँड वॉट आय एम सेईंग. टँकरांतल्यान 2-2 हजाराची वांटणी जावंक लागल्या. तूं केन्ना हो हिशोब करता? 600-700 रुपया टँकराचो हिशोब केन्ना करता? जेन्ना तूं उदक दिता आनी मनीस मागता उदक, वी कॅन अंडरस्टँड. तूं उदकूच ना आनी तातूंत तूं धाडटा आसतना टाकी मेजता. खंय पावले आमी? सो युआर इन्स्टेड ऑफ गोईंग फॉरवर्ड यू आर गोईंग बॅकवर्ड. ताजेर तुजी कितें करतलो हें तुका 2 विचारिल्लें. टँकर स्कॅम, उदक कमी जाला ते 2 विचारले. तिसरें तुवें म्हाका सांगलें सगळ्यो फायली क्लियर जाल्या. 31 मार्चाक रिवॅलिडेशनाक गेल्ल्यो. आमी फॉलोअप केल्ले. मदीं CMाक रिक्वेस्ट केल्ली. म्हजो एकूच आसा, म्हाका 3 पंचायती लागता. लास्ट 2-2.5 वर्सां बिकॉज ऑफ सिवरेज वर्क आमी काम करूं नाशिल्लें. आतां पेना दी फ्रांक, साल्वादोर दी मून आनी सुकूर पंचायत 3 लागता म्हाका. हातून जितलीं कामां केल्या ही तूं म्हाका हॉट मिक्सिंगाची वीच कम्स अंडर कॅपिटल हेड क्लियर करून दिता आतां. आनी चवथें सिवरेजचो तुवें म्हाका सांगूना. स्पीकर सर, जी टँकर बिलां आसा पेंडींग आसा ती सगळीं क्लियर जातली. आनी जे इंजिनियरांनी ही बिली केल्या तेंचेर हांव वासपूस करता जी कशी कितें केल्या. हांवें तुका पेपर दिल्या ताजी इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. पेपर दिलना म्हाका अजून. लास्ट असेंब्लीक दिले. लास्ट असेंब्लीक दिले तुका टँकरीचे. हय, चेक करता. परत दिता. परत दी. तुगेलें सिवरेज जे पायपलायन घातल्या आनी तुजो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट ना थंय. आमी जागो सोदता. कदंबा कडेन मागलो, बाकी कडेन कोमुलदादी कडेन आमी जागो पळयता. आमकां कोणी जागो आसा जाल्यार दिया जाल्यार हांव बेगींतल्या बेगीन जागो परचेस करून तुजो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट घालता. स्पीकर सर, म्हजो रिक्वेस्ट CMाक आसा की ही हॅज टू कॉल फॉर अ मिटींग इमिजिएटली. पायप घालून 5 वर्सां जालीं. ट्रिटमेंट प्लांट करपाक इट इज ओन्ली अ गव्हर्मेंट डिसिजन. अनलेस यू इंटरवीन ते डिसिजन जावचें ना. ते डिसिजन घेतलें जाल्यार सगळें कंप्लीट जाता. नाल्यार हे पायपलायन करोड जाता. 150 कोटी भितर घाल्या न्ही. 150-200 कोटी सगळें वतलें. ताजे खातीर हांगा CMाचें इंटरवेन्शन मागता. आनी तुवें म्हाका हाजें सांगूना 2000 लिटर. ना ना ना, तो इन्क्वायरी करता टँकर स्कॅमाची. उदक कितलें येता?
तुका 8 MLD. सप्लाय तुका सध्या 8 MLD आसा. 8 MLD. Speaker sir, this is a very serious concern. If honorable minister is saying 16 MLD चो रिक्वायरमेंट म्हाका 12-13 येताली आणि 8 MLD येवंक लागल्या जाल्यार म्हाका अरे ती 12-13 येता आसतली तेणी चुकून 8 म्हटल्या. असेंब्लीन आसा न्ही सीएम आमी. अरे कशा तेका पळय तेका आतां तूं कन्फ्यूज करू नाका. देड आतां 2 जाली. 2 जाली. हय. तेका सगळे फिगर्स जे आहा पळय न्ही परवरी उदक म्हाका दिवनी सारकें उदक सारकें दिवनी ते मातशें तुजें इंटरवेन्शन जाय आणि हांवें जे रस्त्याच्यो फायली मागल्या करपाक हॉट मिक्स ते करून दिता न्ही. एक गेली मरे ऑलरेडी म्हाज्या कडल्यान. एक हातून कितें सीएम 2 उरल्या. सुकुराच्यो 4 फायली आशिल्ल्यो का 5 मेजर फायल खंयची तरी असली ती एक मेजर फायली सगळ्योच मेजर आसा सद्या मायंदर आनी काय उरूकूच ना. आय डोंट नो वॉट एवर द थिंग्स कितें आसात एक्सपेंडिचर. म्हणटा पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर हांवें काय म्हणोकूच ना हो आपलेच उलयता. म्हणटा तुजें धरता. थँक्यू. दिता स्पीकर सर स्पीकर सर चर्चे आलेमाबाब तुगेलो बाणावली टू सिकेटी जो ब्रिजाचें काम कॉन्ट्रॅक्टर आमी अपॉयंट केल्लो आसा आनी तुका तूं म्हणटात तो समज लोकल कोणी तो करूं दिना जाल्यार तुका पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तुज्यान तो काम करपा आतां आमी तशें तुका लेटर दिता. तेच सांगता 4 जातली 4. तुगेली सिवरेजीचे जे सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आणि नेटवर्क जे आसा ते बेगीतल्या बेगीत आमी कंप्लीट करून दिता स्पीकर सर. आणि त्यांनी एक प्रपोजल दिल्लें 122 कोटी इस्टिमेट जाल्लो आसा ते सुरावले बिरावले बाकी तुगे सगळे गांव ते सुद्दां आमी EFC धाडलेलें आसा आनी EFCंतल्यान फायल क्लियर जातरी तुगेली ती 122 करोडाचें काम तुगेलें फुडें वतलें सिवरेज ट्रिटमेंटाचें. मॅडम ना दिसता. मॅडम ना गेली ती पुरो खंय गेलो. रवी नायक ना दिसता. खंय गेलो. सुजिन बाब अलेक्स बाब अलेक्स रिजनल बाब तेका सद्या पाटू ब्रिज जो आसा पणजेचो तो तुगेलो आमी चॅक करता पूण म्हाका दिसना ना ब्रिजार पावलो पाटे तेन्ना तें आमी पळयता तें आमी चॅक करपाक म्हाजे इंजिनियर धाडटा. पाटो ब्रिज म्हाका दिसता म्हाका GSIDC काम चलता पाटो ब्रिजाचेर तेन्ना हांव म्हाजे इंजिनियर धाडटा. एक्सपेन्शन जॉयंट कितें आसा तें म्हाका दिसता कितें मिस गायड जाल्लें दिसता पूण तशें तें मार्क येना पाटो ब्रिजा तशें मार्क येना म्हाका दिसता. ना तुमी म्हटलेलें आसा आमी वॉटर बिलाचेर खूब पयशे चार्ज करता. ना वॉटर बिलाचेर आमी सिवरेजीचे फक्त 25% ना 35% डॉमेस्टीक कनेक्शन आसा जाल्यार 35% आमी वॉटर बिलाचेर चार्ज करता आनी कमर्शियल आसल्यार 50% आमी वॉटर बील जे येता तेजेर 50% मायज करता. हय. The charges of sewage and water. See, I'm giving you a bill. I'll show you one bill. It cannot be. एक minute. It जावपा जायना की meter rent is more than the charges of usage of water. So something has to be drawn for that slab. That should not be the rent. I'm giving you the bill. Bill so सारकें. I'm telling you. मीटर रेंट पडे आहा ते मायज आहा वॉटर युजेज लेस आहा हें केन्ना हें आयकपाक जायना. आय विल गिव द बिल. मीटर रेंट देंवपा जाय स्लॅब प्रमाणे करपा जाय. रेंट स्पीकर सर ऑलरेडी बजेटान अनाउन्स केला त्या प्रमाणे आमी ते रिविजनूय करपाचें आसा आनी येता त्या 15 ऑगस्ट पर्यंत बरेच रिवायज जावपाचें त्या खातीर हय त्या खातीर 15 ऑगस्ट पर्यंत आमी रिवायजूय करपाचें आसा. उडास करपा न्ही रे नाल्यार तो विसरलो जाल्यार रे. जयेश सळावकर अनेक एक पॉयंट तूं मरे आतां फ्रॉम बांबोली स्लोपाचेर सान पणजी यो आनी हे रस्त्याचेर तूं थंय आसता काय मातशें आसता काय आतां यो
तूं थिंगसान अशें ते टर्नाचे सी द क्वालिटी ऑफ द रोड डोंट गो एनीवेर एल्स तेणे पड कॉन्क्रीट गायला आत रातीच नाका रे तेका सकाळीं वचना रे दिस इज अ सिरियस थिंग सी द क्वालिटी सी द लेवल ऑफ द रोड तो लेवल चोयलो जाल्यार तेणे ते मेशनाचे गायल दिसना बेस्तो भोव एक काम कर बारके गाडयेन भोव मारुती 800 घेवन भोव व्हडली व्हडली गाडी घेवन भोव नाका PWD मिनिस्टर तूं बारके गाडी घेवन भोव आनी चो एकी चलत तें सी द लेवल सी द क्वालिटी सी द क्रॅक्स इन दॅट रोड दीस रोड इज फ्रेश 6 म्हयने जाले त्या रोडाक काल देखून गायला काल देखून कॉन्ट्रेक्टींग गायला तो उदक देखून सारकें घालना तेजे हें पासून घालना तेजे कितें घालना साक घालताय आनी वयल्यान उदक घालताय रे आतपास राव रे तूं पास राव रे तेणे साक सुद्दां घाल नाही आणि सी द लेवल सी द क्वालिटी मातशी चोय ती 20 वर्सांनी 10 वर्स उरपा ना तो रोड तूं आसपाना PWD मिनिस्टर धवलीकर पत्त जायत सांबाळ आनी तो तुजे उलयत स्पीकर सर माननीय सभादारान सांगलें तें लक्ष घालता आनी बरे क्वॉलिटीचे म्हणजे नॅशनल हायवेचें काम चलता आसतना क्वॉलिटीचे रोड दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी जें तूं म्हणटा जें रोड सद्या जें स्ट्रक्चर जें आतां तें चालू आसा कॉन्क्रिटीचें काम तेजेर आमी लक्ष दिता पूण कॉन्ट्रॅक्टराचो PWD कडेन आनी मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्टा कडेन 3 वर्सांची मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आसा स्ट्रक्चराचे 5 वर्साचें मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आसा आमी अवश्य तेंचे कडल्यान परतो परतून तें काम आमी करून घेतले आमी वेर्ना लोटले बायपास जो आसा तो सुद्दां हांव आनी बाबाशान 19क आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी 19क आमी पयलें जाल्यार थंय तो रॅम्प डेंजरस पोजिशनार आशिल्लो तेन्ना 9 कोटी आमच्या मुख्यमंत्र्यान सँक्शन केलें आनी थंय आमी पिलर घालून बऱ्यापैकी रॅम्प तयार केलो परतून आमी कंप्लीट जालो म्हणून लोटले बायपास परतून गेले दोगांय जाल्यार आमी पळयत जाल्यार थंय मातशें काम खूब उरलेलें आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सगळें काम करपाक लागलें ना बाबाशान आमी सगळें काम करून घेतलें बरे क्वॉलिटीचे रोड दितले आनी आमी थोडेच दिसा भितर लोटले वेर्ना जो मिसींग लिंक आसा तेजें उद्घाटनूय बेगींतल्या बेगीन जातलें जें तेणी सांगलां तें काम जातरी थंय प्रसाद गांवकर ना प्रसाद बाब सामको शेजारी आमगेलो राव आतां 1 मिनिट शेजारी राव Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. MLA? Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. प्रसाद बाबाले सिरुवय टू नेत्रावळी तुजी फायल EFC गेल्ली आसा आनी बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता म्हयनोभर लागतलो आनी तें तुवें उदकाचें जें आसा तें आनी तुगेलें जें वाडे उगेम आनी भाटी पंचायत हे जायकाची जी पायपलायन आमी रस्तो खणून म्हणजे सांग्यार ब्रीज टू उग्या हो रस्तो आमी खणलो मधोमध खणलो पूण बेगींतल्या बेगीन तेका कॉन्क्रीट घालून तुका हय पावस मातसो वसोन्या मातशी ताप पडोन्या आनी हें जें कित्याक खणलां तें पर्पजली खणलें ना हें उदक तुमचे कडेन पावपा खातीर खणलेलें आसा तेन्ना सगळ्यांनी समजून घेवचें आनी आमी रोखडेच बेगींतल्या बेगीन तें कॉन्क्रीट घालून आनी नोव्हेंबराक डिसेंबराक तेजें हॉटमिक्स कार्पेट घालून पूर्ण करता स्पिकर सर रोडाची जी टेंडर आसा ती तुगेली करता हँडीक्राफ्टाचो तुवें बरो प्रश्न विचारला स्पिकर सर हो जो हँडीक्राफ्ट टॅक्सटायल आनी वाडें हें वाडें जें हँडीक्राफ्ट टॅक्सटायल आसा हँडलूम पावरलूम थंय काम करता आनी जवळ जवळ 12 वर्कर्स थंय काम करता कुणबी साडी आमी प्रमोट करूंक लागला सांग हय कुळमी साडी आमी प्रमोट करता आनी ते आमी आमच्या मांद्र्या म्हणजे तालुका पेडणे तालुक्याक आमी हें करता आमचे महिला मंडळ तुगेलें जें हँडीक्राफ्टाचें आसा जे 12 वर्कराचें प्रपोजल जें आसा तें हांव बेगींतल्या बेगीन मुख्यमंत्र्या कडेन पावयता आनी हेजेर जें कितें डिसिजन घेवपाचें तें आमचे माननीय म्हाका इतलें सांगपा जाय थंय जितलें काम दिवपाक मेळटा तितलें दिवचें मशिनरी थोडी फार मातशी चेंजीस केले जाल्यार आनी लेबर जातलें पूण जे वर्कर ते आसा ते वर्करांक कितें एश्युरन्स तुमचे कडच्यान किंवा सीएमा कडच्यान ऑनरेबल सीएमा कडच्यान गेल्ले कडेन आसा ना टेक्निकल कारण तेच वर्कर थंय वचून आयका सांगता त्या वर्कराक आमी जवळ जवळ 1 मिनट त्या वर्कराक आमी जवळ जवळ 8 ते 10 मिटींग घेवन बसले पर्सनली हे तुमी आनी आमी जाण आसा इवन सीएमा कडेन 1-2 फावटी हांवें पर्सनली हाडले
पूण आतां गेल्ले म्हणजे गेल्ले 15 दीस पयलीं तेंच्यांनी एक ल्हानसो व्हिडिओ तांकां आयला तांकां कोणी तरी हाडली सेमा कडेन हाडली म्हाका खबर ना आनी ते सांगता आमचें काम सगळें जालें म्हणून आतां सो 8-10 फावटी जेन्ना आमी डिस्कशन केलें तातूंतल्यान कांय निश्पन्न जालें ना जाल्यार आतां नवें कितें जालां हें मातशें कळपा येतलें म्हाका इतल्यान जायना जाल्यार जायना सरळ तांकां तो रिपोर्ट वचना कितें आसता तो इतलेंच स्पिकर सर हो जो पावरलूम जे वाडे आसा त्याचो विशय मातसो टॅक्निकल विशय आसा आमच्या हँडिक्राफ्टाक तितले फायनान्स आमी पळयता आनी आमी ही फायल माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन धाडटा आनी डिसिजन माननीय मुख्यमंत्रीच घेतले MLA दयानंद सप्ते ना दिसता जोशुआ दयानंद सप्ते सॉरी तुगेले ऑटो सप्लायर्स आमी लक्ष घालता आनी बेगीतल्या बेगीत जे आमी प्लांट प्रपोज केल्या थंय हय बेगीतल्या बेगीत करपाचो आमी प्रयत्न करता निळखंड बाब हडणकर तुवें विशय जे मांडल्या जे जालो कांयच काम करिना मातशी बेगीतले बेगीन ते कुठल्यो 14 वर्सां पेडणे ना 14 वर्सां कळ्ळें न्हय मातशें फास्ट हे फुडल्या 4 दिसां भितर उबर तेका कांयच काम करिना ते करून घेता जे काम करना तेंचे बेगीतल्या बेगीत ट्रान्सफर जातली डेफिनेटली निळकंठ बाब हडणकर हय तुमचे रोड्साची जी आसा ज्यो चडशे आमी दिल्ले आसा बाकीची उरलेली ती आमी आतां फुडें म्हयन्या भितर तुगेले फायली ज्यो म्हाजे कडेन आसा त्यो सगळ्यो क्लियर जातल्यो ज्यो टॅक्निकल सँक्शनां आसा त्योय क्लियर जातल्यो एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल आसा त्योय क्लियर जातल्यो आनी तुगेले बिलांनीचो प्लांट जो आसा तो त्रास करता जाल्यार स्पिकर सर हांव तेजेर बेगीतल्या भितर रस्त्या सायडी आसा कशें कितें आसा तेच्या कन्स्ट्रक्शनाचेर हांव म्हाजी इंजिनियर धाडून तें सायड इन्स्पेक्शन करता आनी तुकाय सांगलें वता सुभाष जॉयंट जाता पळय रस्तो आमचो हायवे घेता तो ते सारके करपाक जाय तुमी दोनदा इन्स्पेक्शन केला पळय मेन रोडाक जॉयंट जाता आसतना अंडरपास एक आनी डायरेक्ट स्टेट हायवे जॉयंट जाता पळय हायवेक तो नॅशनल हायवे कडेन जो कोलवाळे रोड वता थंय आमी सायड इन्स्पेक्शन केल्लें स्पिकर सर आनी थंय ट्रॅफीक सिग्नल घालपाचें आमी सांगलां तें आमी बेगीतल्या बेगीत घालता आनी जशें म्हणजे बऱ्यापैकी तुका रोड करून तें जंक्शन जें कोलवाळे वचपाचें जंक्शन आसा गांवां विलेजीक तें तुका बऱ्यापैकी करून दिवचें येता स्पिकर सर विल्फ्रेड डिसा तुगे रोड्साची टेंडर जी आसा ती बेगीतल्या बेगीत आमी फुडें व्हरता जें टॅक्निकल सँक्शन एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल वाडय म्हणटा तुगेले वेस्टर्न बायपास आनी इस्टर्न बायपास जो आसा ते एल्युमिनेशन आसा तें हांव बेगीतल्या बेगीत लक्ष घालता आनी तुगेलें जें वर्क ऑर्डर कोणाक कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपा जाय ती बेगीतल्या बेगीत दिवपा लायता आनी तें काम करून घेता स्ट्रीट लायटीचें ट्रॅफीक सिग्नल तुगे चांगले आसा ते आमी बेगीतल्या बेगीत काम करून घेता ट्रॅफीक सिग्नलाचें स्पिकर सर क्लाफासोडायस तुमी सांगलात जें टेंडर जें आसा तें टेंडर आमी ओपन करता आसतना जो कितें विशय म्हाकाय टॅक्निकल विशय तो सारको लक्षांत ना तूं आमचो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आमी एक मिटींग घेवया आनी तुका जाय तशें आमी तें कितें कशें कितें Last date of application same, last date of payment same, last date of acceptance of tender same. Only in PWD, as all department application date पयले आसता एक दीस. So हे मातशें ते तुका पयले मिटींग घेया म्हणटाले मातशें डिस्कस करपाक. स्पेशल येता स्पिकर सर टॉनी फर्नांडीस सांताक्रूजचे जॅक सिकेरा सर्कल जें आसा तें तुगेलें जें सांगलें तशें तें JCP धाडपाचें आनी बाकीचें जें काम करपाचें बेगीतल्या बेगीत फुडें व्हरता ग्लेन बाब टिकलो जें तुगेलें नॅशनल हायवे 66 जो पत्रादेवी टू पेडें म्हापशें येता थंय तुवें ट्रॅफीक सिग्नल मागल्या ते तुगेले ट्रॅफीक सिग्नल बेगीतल्या बेगीत घालता आनी फुडें आमी जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्टाक धाडटा तुका
एक रॅम्प हे ओव्हरब्रिज म्हणजे फ्लायओव्हर जाय आणि व्हेकल अंडरपास जाय ते हांव जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्टाक बेगींतल्या बेगीन धाडटा. मिडियन ते पेड्यान आमी ऑलरेडी तूं आयलो तो मिटिंगाक सेमाक ब्रीफ केल्लें आसा. मिडियन बी ट्रॅफीक लायट रावंड ते केन्ना जातलें ते पयलें जावपाक जाय न्हू. पीसीन बी ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी ताजे उपरांत मागीर तें अंडरपास आमचे हांगा पळय ते JMC आसा ऑपोजीट द मेन एंट्रन्स तशें जावपाक जाय. कित्याक पळय सेंट्रल पळय आमचे स्टेट आमचो माननीय मुखेलमंत्री इश्योरन्स दिवपाक जाय कित्याक तें एकदम इम्पॉर्टंट आसा. ते मिडियन तरी पयलें जावपाक जाय न्हू विदीन नेक्स्ट 1-2 months. मिडल ओपनिंग आसा तें जातलें. मिडियन ट्रॅफीक लायट एंड ट्रॅफीक सिग्नल जे आसा तेय जातले पेड्यान ते हय पेडा. जर तुगेलें पेडेम जें आसा म्हापसा थंय मिडल ओपन आनी ट्रॅफीक जें आसा तें म्हणजे ट्रॅफीक सिग्नल तें बेगींतल्या बेगीन आमी करतले कित्याक दोनी सायडी एक सायडी ग्रावंड आसा आनी एक सायडी हॉस्पिटला वचपाचें आसा म्हणजे मेन जंक्शन जाता तें. आनी बेगींतल्या बेगीन आमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिनिस्ट्री रोड ट्रान्सपोर्टाक धाडून सेंट्रल गव्हर्मेंटचें फंडींग बेगींतल्या बेगीन घेवन तुगेलें ना पूण मिडियन न्हू मिडियन पयलें जावपाक जाय. मिडियल पयलीं करता जे ते अंडरपासाचें उलयता. अंडरपासाचो हें धाडटा. बरें हें ट्रॅफीक नाल्यार आमचो CM करतलो नाल्यार ट्रॅफीक सिग्नल आनी मिडियम ओपनिंग जें आसा तें आमी बेगींतल्या बेगीन करून दिता. स्पिकर सर चड पडना प्रवीण धाटे तुगेलो ब्रिज जो आसा सोडणेचो तें तुगे सामकें जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता तुवें लक्ष घातल्यार बेगीन जातलें तें जमनीचो. करता तो प्रश्न ना रे तांचे द फॉर्मॅलिटीज वीच हॅव टू बी डन मोस्ट इम्पॉर्टंट कितें जाला तुमी आमी लास्ट टायम मिटींग घेतिल्ली पळय लँड एक्विजिशन आमी करता. लँड एक्विजिशन करपाची गरज आसा रे. हय 12 कोटी 2 लाख रुपयाचे हे आसा रे ट्रान्झॅक्शन आसा ते PWD करता लँड एक्विजिशन. लँड एक्विजिशनाका तेच उरला ती फायल मरे लास्ट 6 months तुमच्या PWD ऑफिसांतल्यान हालत आसा. हांव परत फॉलोअप करून सुद्दां काय जायना. ताजेर जरा सिरियसली तुमचे हाका पार्सेकर बाबा सांगून जरा फाटल्यान करपा जाय तें. थँक्यू. स्पिकर सर फ्रांसिस्को सिल्वेरा हय तुजें आगासीमचें जें आसा तें नॅशनल हायवेचें तुवें कॅटल बायपास आनी व्हेक्युलर बायपास तें मागला. हांव लक्ष घालतां. उदकाचो जो विशय आसा सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी 16 MLD सप्लाय आसा म्हणजे 16 MLD तांकां जाय ते 14 MLD सद्या सप्लाय आसा. 2 MLD शॉर्टफॉल आसा तें बेगींतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करता. हाका आमी सांतांद्रे जायते प्रकल्प आमी उदकाचे सँक्शन दिल्ले आसा टेंडर दिल्ले आसा. एक 14 कोटीचो हें ओवर हेड रिजर्वर तें जावपाचें आसा आनी पायपलायन जावपाची आसा. 14 कोटीचें जल जीवन मिशनांतलें काम आमी लक्ष्मी कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लें आसा. हय तेच नॅशनल हायवे जो 66 आसा बांबोळी क्रॉसा कडेन म्हणजे ते तुगेलें हांव सायड इन्स्पेक्शन करून तेजें हें करता. आमचे माननीय डेप्युटी स्पिकर इजिदुर्बा फर्नांडीस तुमची उदकाची कामां स्पिकर सर खुबशीं आसा आनी ती आमी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करता. तुका जवळ जवळ 18 MLD रिक्वायरमेंट आसा. तुका 11 MLD पावता उदक आनी 7 MLD तुका शॉर्टेज आसा. म्हाका दिसता फुडल्या आनी 1 म्हयन्याक तुजो विशय सुट्टलो तेन्ना स्पिकर सर आमचे ऑपोजिशन लिडर दिगंबर कामत हावस कनेक्शन जी आसा ती आमी लोकांक बेगींतल्या बेगीन म्हणजे सिवरेजीची हावस कनेक्शन आसा ती आमी घर हावजवाल्यांक बेगींतल्या बेगीन दिवपाचें काम करता. हॉट मिक्सिंग हय हँडिक्राफ्ट आनी टॅक्सटायलाचेर तुमी विचारता आमी
बाराय तालुक्यांक हँडिक्राफ्टाचें काम बऱ्यापैकी चालू आसा. आमी त्या महिला मंडळ सेल्फ हेल्प ग्रुपां वचून ट्रेनींग दिता आनी तांकां ट्रेनींग दिवन मार्केटूय आमी दिता. जे कात्या पासून सोण्णा पासून जे पांयपुसणी तयार जाता तांकां आमी पांयपुसणी करतली ती आमी मार्केटाक व्हरून दिता. अशें लोकल हितून आमी हँडिक्राफ्ट आनी टॅक्सटायलाचें बऱ्यापैकी काम चलता. स्पिकर सर, हांव ओपोजिशन लिडरा कडेन मागता जे कट मोशन तुमी फाटीं घेवचें आनी डिमांडाक सपोर्ट करचो. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. थँक्स स्पिकर सर. स्पिकर सर, चड टायम घेवचो ना. आयच्या डिमांड्साचेर जे जाणेकल्यान घातले तेजेर थोडीशी म्हायती दिता. रोहन बाबान पयलीं उलयल्लो आनी तेजे 10 MVA ट्रान्सफॉर्मर चार्ज केलो ताका खबर नासता म्हाका. आमी इनॉग्रेशन करून आमी तशेंच उरलो दिसता. सो 10 MVA ट्रान्सफॉर्मर तेजो चार्ज जाल्लो आसा आनी जो रजिस्ट्रेशन डेयाचेर ताणें एलिगेशन केलां की स्पिकरान उलोवपाक दिलें ना, ते सगळ्यांक उलोवपाक दिलें. आनी वाय NCSM and not NIO? NCSM is a nodal agency for the entire country, so that's why NCSM. JRC सोलराची JRC जी आसा, we have already done with 110 megawatt of power is being set up in Goa. तितले 4 मेगावॉट ऑलरेडी कमिशन केले. कुंकोली म्हाका दिसता 1 मेगावॉट क्लेफास बाब आशिल्लो इनॉग्रेट करता तेन्ना, तशेंच शेल्डे फिलीप बाबूय आशिल्लो. So Goyan 110 megawatts of power is being already work has started for ground based solar. Tashets almost rooftop is 20 megawatts. So the question does not arise. Vijay is not there, so I will not ask. दुसरी गोष्ट असा की रवी नाईक तुझे सांगलं मरे सगळं आता तुझेच पहिले सांगला तुझे पहिले सांगला रवी नाईक बारा साला आपल्याला मग सांगा रवी नाईक गेलो तो माझ्या नार मारताला मरे रवी नाईक बोळ रोहनाचे 10 MVA चार्ज केलो ट्रान्सफॉर्मर 10 MVA ट्रान्सफॉर्मर तू सांगतलो पळय ओम इंजिनियरिंग चार्ज केलो केन्ना केला काल केलो चार्ज शुअर तू विचारतालो म्हणून खबर आशिल्ली काल चार्ज करून उडयलो आनी कितें तुजें आनी बाकीचें काय ना underground speakers underground cabling has already been completed. It needs to be commissioned. No, that is, see, small areas is remaining, LT connections are remaining. Still all are charged, we cannot inaugurate, it does not look good. So when it is done, we will inaugurate. And the retender, we are floating retender maybe end of... Second very important, speaker sir, is the availability of LED lights, repair and replacement. हे दोन्ही बरोबर जावंक शकना. Replacement करा, repair मागीर करा. तुम्ही सध्या डार्क स्पॉट्स इतले जाल्ले आसा, so we are having lot of concerns. So I think here this is where honorable minister. Everybody's concern was there. Every assistant engineer has been allotted 130 watts. They have already picked up 3-4 days back. Every assistant engineer. Speaker sir, my only request is the LEDs which are given are 30 watts. We need 50 watts for street light. ताज्या खातीर तुम्ही 30 वॉट्साची जी दिता ती 50 वॉट्साची दिया वेर वी आर हॅव्हिंग दोज पोल्स. अंडरग्राउंडिंग जे आसा पळय अंडरग्राउंड केला पळय ताका 30 वॉट्साचे 8 meters हायट पोल्स. सो दे पुट ना आमकां 11 मीटर दिल्या. मातशें चेक. आय विल चेक. एनीवे थर्ड स्पीकर सर, I would put it on record, I will put it again, whether it was cyclone or any other thing, I have congratulated him for a good job. सोलराचो एकूच इश्यू उरता which he needs to put in place. सांगलं मरे तू ऐकून तू उलयतलो आता सांग. हांवें सांगलां की वी हॅव ऑलरेडी टायड अप फॉर 110 megawatts ऑफ सोलर ग्राउंड बेस इन गोवा. वी फिलिप नेरी क्लेफास has already commissioned 1 megawatt in Kukuli. 1 megawatt is going, 1.5 megawatt is going in Shelde. आणि स्पीकर सर 2 megawatts is going in Amona. So like this 110 megawatts of solar ground base is already going to happen over a period of next 1 year. It's already done. One. Secondly, what you said about, see, I don't know from where you have got information. If we give rooftop solar, we are giving 50% subsidy. I can prove to you that with the 50% subsidy, if it is a normal roof, if it's got the roof third superficial support there, then no. But within 6 to 8 years, within 6 to 7 years, entire money is come back. I can give you statistics from what have commissioned. Means after installation, 50% is given by the government. Honorable Chief Minister is giving 100. He has already sanctioned 50%.
and you recover that within 6 to 7 years, balance 50%. Speaker sir, my concern is very simple. He's taken a good initiative, no doubt. जो मनीस 400 युनिट यूज करता आणि तो सोलरार वता ताका कितें करचें पडटा सोलराक कॅपॅक्स कॉस्ट तितलोच उरता ही सेज इज रिकवरी इज 6 to 7 ऑफ द कॅपिटल कॉस्ट इंट्रस्ट कॉस्ट धरलेला आनी 3 वर्सां वाडटा 9 ते 10 वर्सांक हांव पयशे कित्याक घालूं सुरवातीक ताज्या पेक्षा you need to find a model which is a win-win model for the person who is wanting to do it, to encourage solar within his house. This has only been my, maybe after the assembly I can just share some thoughts with him and he can think whether he wants to take it. See, we are, Honorable CM, the Cabinet has seen a smart meter project which we want to install. And when we can do time of day tariff, which is the ultimate aim of the department, to do time of day tariff, means whenever time, in that time of day tariff, we want to give incentivize people who are putting solar on rooftop with a tariff which is lesser than the normal tariff. Capital cost. That is one. So automatically your capital cost also benefit will come when we reduce the solar cost. What happens now, I will give you an entire figure of people who have installed. What you are saying, of course, yeah, interest component is not calculated in 6 to 7 years, but principal cost is required. But that life of that plant is 25 years. So he gains to, so it is an investment model for anything. So capital cost. परत इन्वर्टर कॉस्ट असा Inverter cost after 10 years, no? After 7 years. No, 10 years. आता तो inverter घालता but 10 years होता. But still it's a cost, no? But I will explain. I will give you statistics. You show me what it is. We will go look into. Because statistics, naka. I'm only looking at encouraging solar. So what thoughts I have shared with the minister. Minister can decide. Yeah, you give me. See, Honorable CM has been kind enough. Goa is the only state in the country where 50% solar rooftop has been given as subsidy. Nowhere else has been given. Vijay is not that. चर्चिलान काय म्हणूं ना चर्चिलान आपणाचो विशय आशिल्लो तो म्हाका दिसता व्हडलोसो काय ना बरें काम केलां म्हणल्यार थँक्यू म्हणटा चर्चिल बाबाक आनी जे तुजे विशय उरले बारीकशे जे तुवें CRZ सांगला म्हणजे हे तेजेर एक्चुअली केस चालू आसा तुका खबर आहा सो ते एग्जामीन करून तेजें डिसिजन लिगली जातलें ते कोणें माती घातले म्हणटा पळय ते आनी कोणें ते एक्चुअली तुवें ते सांगलेलें मोडलें तेका कितें एक स्ट्रक्चर उरला तेका वॉर्निंग दिला ते मोडना ते CRZ मोडटले स्पीकर सर जे अलिना सल्दाना ना मुडगेकर ना दवलीकरूय गेलो रिजनल अंडरग्राउंड केबलिंग गेलो आसलो म्हणतो रिजनलूय गेलो आसतलो म्हणतो गेलो गेलो बरें गेलो जाल्यार आसूं सोडून दी रिजनलूय गेलो जयेशूय गेलो प्रसादूय गेलो क्लेफर्सन जे स्टाफाचे रिक्वायरमेंट तूं सांगला पळय तो स्टाफाचो रिक्वायरमेंट आमी CM कडेन डिस्कस करता एक्चुअली जो जो गेलो तूं भायर कित्याक वयता तूं आन्सर करता न्हू आतां हांव आन्सर करना स्पीकर आयक मरे बस मरे तुवें कामूच तें सांगता सांगता स्टाफचं सांगला आमी एक्चुअली एक त्रुटी आसा हांव आज CM कडेन डिस्कस केला सो 7th पे कमिशनाचे त्या दिगंबर बाबा म्हणून सांगलेले आसा सो तेजे कॉल घेतरी ते एडवर्टायजमेंट येतलो सो स्टाफाचो विशय 1-1.5 म्हयन्यान सूट केलो जातलो तुजो तो पांचणकरी तो वानोडाचो प्रॉब्लम तूं सांगता पळय तो एग्जामीन करपा लायला हांवें तो एक्चुअली म्हज्या पयलीं एक अंडरग्रावंड केबल थिंगा घातलेलो फ्रॉम साजोरा सबस्टेशन टू कुकोली 11 kVA सायड घातलेलो पूण तेका मोदी कांयच कनेक्शन ना 11-13 किलोमिटराक तेका कनेक्शनूच ना बाकीचे RMU 3-4 पाटी तितल्या कुडक्याक सो त्या म्हणल्यार ते चिंचणी फिडरांतल्यान घेताय सो तेका कांय आनी ऑप्शन कांय ना अंडरग्रावंड केबल घातला पळय जे हांव म्हणजे हांव ऑनरेबल CM मिनिस्टर करचे पयलीं एक केबल घातलेलो 13 किलोमिटर स्ट्रेट तेका मोदी कांयच RMU बी कांय घालूं नाशिल्ले ते आतां RMU हे फुडल्या म्हयन्यान घालता आनी तो केबल चार्ज जाता तुजे प्रॉब्लम सॉल्व जातले ते एरियात थँक्यू चार्ज केलो ना तो चार्ज केलो ना तुका खबर आहा सो RMU घालपा जाय तेका 13 किलोमिटर तेन्ना तुजो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आंतोनियो तुज्या मनीस सांताक्रूज केबल अंडरग्रावंड केबलिंग तुजें इनॉग्रेशन केल्लें फाटीं चिंबेलाचें तेंय टेंडर जाल्ले जातले विदीन द नेक्स्ट मागीर ऑनरेबल CM कडेन फॉलोअप करून आमी तुका वकडो दिवया फावटी टेंडर केले ते
पूण आतां हे फावटी सिंगल टेंडर जाला ताका एप्रुवल दिवन आमकां ते काय दिवचे ना फायनान्स दिना सिंगल टेंडर एप्रुवल ही इशू सिंगल टेंडराक मातशें हितून घालून सीएमा कडेन डिस्कस करतलो फायनान्साक आफ्टर असेंब्ली डिस्कस करता मेटल रेट 30% वाडल्या केबल ते कोण कॉन्ट्रॅक्टर रेडी ना मटेरियल या आय एग्री विथ दॅट 30% वाडल्या So we will ask CM to tell finance to give IMA rates. IMA rates दिले, so then automatically whatever IMA rates are standard rates for the entire country. So those rates will incorporate. So on finance will say okay, then people will come. ना हांव कित्याक लागून मंत्री सांग IMA rates जशे वयर आनी सकयल जायत असता. So in the time of tender only we will accept put IMA rates. ना ती रेट तुमची आदलीच आहा आनी आतां 30% वाडल्या बिकॉज ऑफ रॉ मटेरियल म्हणून ते कॉन्ट्रॅक्टर कशे घेतले लागून सांगता न्ही फायनान्सा कडेन आमी इमा रेट जी आसा ऑनरेबल सीएमाक हांव सांगता आनी इमा रेट जी आसा ही स्टँडर्ड रेट्स आसता सो टेंडरा भितरूच इमा रेट आमी एप्रूव करतले हांव फायनान्सा कडेन एप्रुवल घेता चेचील सायडीक राव रे चेचीलाक सायडीक राव म्हणटा ना ना स्पिकर सर हांव कितें म्हणटा तूं कितेंय कर कितें टॅक्निकल मनीस तुमी म्हणून म्हाका तें तूं हें करून दी टेंडर करून आनी मागीर फायनान्शियल एप्रुवल सीएमा कडेन करून उलोवन हाडटा आनी एकूच सांगचें म्हटल्यार कितें गोंयांत न्हू झाडां माडांनी रोयलेलें गोंय हें पावर इंटरप्शन म्हणून केन्नाच बंद जावचें ना जेन्ना पळय आमची एसटी लायन अंडरग्रावंड जातली न्हू तेन्ना अबावट 40 to 50% सॉल्व जातलें आनी जरी तर 100% एलटी लायन जाता तेन्ना आमच्यांनी म्हणूंक जाता बट म्हाका दिसना इट वील टेक मोर दॅन 10 years इवन टू एलटी टू कंप्लीट अंडरग्रावंड देखून हे म्हाजे दोनूय कडेन मिर्ची आनी सांताक्रूज दी I will get at least for 50% relief. काम केला ती. See, I appreciate your work. You have given me lots of development. I appreciate your work. पूण ही बारीक उरल्या ती मातशी दी म्हाका करून एक 5-6 ट्रान्सफॉर्मरांनी मला न्ही सीएमा कडेन उलोवन तो 30% जे रेट वाडल्या आमी जर MRI करपाक लागला ताका आनी 2-4 म्हयने वयतले सो इमा रेट्स इज स्टँडर्ड रेट्स और जेम्स पोर्टलाची रेट फायनान्साक सगळ्यार काडला सो वी वील पुट इट अप टू फायनान्स एप्रूव इट आनी आमी करून दिता I request ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दोतोर पळय म्हाका जरी कितें तरी दिया तुमी हें करून दोन पार्टी फाटीक लागून करून दिले ते मातशें तें करून दी तूं कशेंय करून म्हाका तें हांव नको तें तुजें काम हें करून दिवपाकूच जाय नाल्यार हांव मंत्र्याचे फाटीक लागतलो मंत्र्यान करून दिवपाक जाय कामां बरीं करता हे फायनान्सान मातशें उतर दी दोतोर हावजान म्हाजें उतर दी म्हाजे दोनूय दी कितले जातले 13, 16 आनी 12 16 आनी 7 13, 14 कोटी भितर जातले हांव सांगता सीएम सर मेटल रेट वाडल्या 30% केबल रेट वाडल्या सो अंडरग्रावंड केबलांचे एस्टिमेटेड कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर घेना आनी आतां एक सिंगल टेंडर जाला तो एबाव घातला सो फायनान्स 5% एबाव ते करना रिजनेबिलिटी करपाक टायम ना सो इमा रेट जी आसा ती एप्रुवला आमी फायल घालता तुमचे थ्रू इमा रेट सो इमा रेट वयर सकयल जाता तशीच आमी एक्सेप्ट करतली ती घालता दोतोर मातशें सांग तूं ना सारकें सांग लोकांकूय करता आं ओके तूं कित्याक उलयता रे मदीं तुजो राया जो ट्रान्सफॉर्मर तूं चार्ज जावना जो वीक आहा म्हणटालो तो चार्ज जालो तुका खबर ना जाल्यार तूं वचून चॅक कर फाल्यां येता तेन्ना वच भितर आतां फाल्यां म्हणून आजूच चॅक कर तो चार्ज केलो आनी तुजे कुर्तोरी जो आशिल्लो तो ऑलरेडी चार्ज जाल्ले आसा सो 10 MVA ट्रान्सफॉर्मर No. There is a power transformer. What you were saying, it's become weak. I have given and it is already charged. The problem is we don't inaugurate. Otherwise in the past, small things used to inaugurate and then used to call. तू इनॉग्रेशन डायरेक्ट फेसबुकार करता न्हय सो तुजें इनॉग्रेशन बंद केला कित्याक तुका 7-8 ट्रान्सफॉर्मर दिल्ले तुवें फेसबुकार इनॉग्रेशन करून सोडलें म्हाका आपोवंकूच ना सो ताका लागून तुजें इनॉग्रेशन करपाचें बंद केलां आसूं तें जावं कितें आसा तें सो एनी इशू तुजें सारको तेजें सांगता दुसरो जो आसा तुजें bill to issue monthly. See what is happening in the pandemic time. The meter reader has to go to individual house. So when he has to go to individual house, pandemic time are kubshi goshti jata. So that's why it is a problem. Honorable CM and the cabinet has seen a presentation of smart bill, which every month generated on a particular day, and which will be delivered. So that concept will be coming forward. It is under discussion. Now loss hai na. So I will explain to you. So time na. Tu maga boss. See, it is Digambar Sahib khabar astala. He was more there. Even if you give the bill for 65 days, it is calculated on monthly basis. If you see, I will show you the bill.
It is calculated on a monthly basis, 100 units tariff, 100 slot is given. So Digambar sir, he knows what I am talking about. We have done that 100, and even if it is of 600, if it is given for more days, 100 units benefit is given. So actually for 1 month you have to give 100 units. Whatever days it is given, we give 140 units or 210 units is given for the first charge. I will explain to you. Digambar sir, सांग साहेब फाले सकाळी. दुसरे तुझे स्पीकर सर, जे DTCs झाल्या तुझे अप्रुव्हल दिला असा, they will remove the tender. 6 DTCs तुझे new मागल्या. So there's all those have been approval is given. Administrative approval is given for DTCs. तुझे problems आता कुठतरी हिंगा. So those are being going to be tendered. आणि तुझे अंडरग्राउंड केबलिंग जे असा, त्याचो भाग असा तो 11 kVA चो भाग असा तो करता. It is not 50 crores less, but we are breaking up into the station. ते करून CM कडे आम्ही करून घेता. सबस्टेशन टू कुठतरी करके. प्रसाद गांवकराचे गेलो, sorry. Glenn Ticolo, street light. See, even Joshua was asking, issue is not about making the center. See, street light, LED street lights are a little complicated lights. They cannot be repaired on the road. But no, I will explain. See, now all the AEs have been given 100 lights going to be given. So they will be on rotation. Honorable CM has been always after me. But the system has now fallen in place. Now if you go, you don't have to wait. So we are giving them stocks at the station only, where they will have to replace when they put. And those replaced ones will have to send at the center and collect at the time of your collection. So, see, you don't understand what I'm saying. Repair, see, it is a sophisticated item. You require soldering, chip failure is there, replacement is there, speaker sir. All other things are there. So those takes time. So what we have done, we are giving them 200, every substation, every your subdivision, 200 lights in spare are going to be given. So they will just replace and keep, and then they will send, because they have to go to central store. We have got only one central store, not I, it has been there. So they have to go every time to pick up material. That is the time they will go and keep and take the other lights. Central store cannot be done. Anyhow, I will so see. Get one this side, not, no, one you keep this side. I will look into it, but it's not possible at this stage because central store. But make provision. There is no, it is not possible because you have to open an entire division and it is not worth it. Goa is very small, so you cannot do. It's hardly distance. Well, as long as we get it immediately repaired and brought No, that's why I said, no, 200 lights are going to be given to them. 100 are given, 100 will be given. So they don't have to. There, even CM was after us, and it is going to be replaced at that time, and those will be sent for repair, which they will give on that day itself. Yeah. And underground cabling. Underground cabling, you are aware of what has happened. Tender is going to come. Yeah, I just mentioned. Yeah. So tender is going to come and we get it done. Full constituency, yeah? Not full constituency, only 11 kVA side or full constituency. Yeah, full constituency. 11 kVA side. Wherever there is a bunch cabling putting, where it is put is not to be done. Other ones we are doing. There is no bunch cabling in the Some stretch is there, one stretch is there. One stretch. Praveen Jante, Savada, Proire, Sravan, Nana, to the estimate Maka Majere Pauna. हांवें आतां सांगला तांकां तूं मातशें फॉलोअप कर काय उरला तो इंडिविज्युअल एक एस्टिमेट आतां तुजो तो करून दिया रोखडे तुजें आनी डॅमेज पोल ऑफ स्ट्रीट लायट्स टू बी रिप्लेस तूं म्हाका जर लिस्ट दिलें तूं म्हाका तें हांव रोखडें करून दिता नो इश्यूज अंडरग्राउंड केबलिंग वी हॅव टेकन अ पॉलिसी डिसिजन तुजें जें एस्टिमेट आसा दे आर अंडर प्रिपरेशन सो मागीर सगळं सांगता फ्रांसीस सिल्वेराक म्हाका हांवें सांगलां अंडरग्राउंड केबलिंगाचेर तो शॉर्ट स्पॅन आसा तो चालू केला आयच्यान आनी बाकीचे जे आसा केला आज तुका स्ट्रीट लायट पॉलिसी जे इतले हॉनरेबल CMन फाटल्यान लागून ती CS कडेन आमचे कडेन करून घेतल्या सो म्हाका दिसता इट इज सर्क्युलेटेड दिगंबर साहेबाकूय सांगता इट इज सर्क्युलेटेड सो हितू पब्लीक लायटींग पॉलिसी सो हितू कितें जाता की ज्यो लायटी GSLCन घातलेल्यो सुदान घातलेल्यो आनी कोणें घातलेल्यो त्यो टेक ओवर करता डिपार्टमेंट एक्सेप्ट फॉर हायमास लॅम्प वीच इज गोइंग टू मेंटेन बाय DTC बाकीचे आनी कोणाक लायटी घालपाक दिवचे ना ते आतां रुल्स आमी करता हेजे फुडें कितें जाता लायट्यो इतले भशेचे येता LED लायट आनी तेजे स्पेर्स मेळना मागीर सो एक कॉन्स्टंट लायट जर केली जाल्यार स्पेर्स आनी रिप्लेसमेंट जाता सो ही फाल्यां ही येतली तुमी वाचलें आसतलें बील ते सो दीस जे तुमकां जेन्ना खंय तरी ओडपाक जाय लायन ओडपाक जाय पंचायतीक म्हणजे तुमकां जाय तेन्ना खंय तरी स्ट्रीट लायट ना सो त्यात रेजोल्युशन घेवन धाडपाक जाय and they will do it with the government fund once this policy is implemented. So म्हाका दिसता एक 15-20 असले rules, regulation, rules frame करता. By end of August, he will come into force.
सो तितून भितर तुजे प्रॉब्लम सॉल्व जातले हे एंटायर गोवा जातले प्रॉब्लम सॉल्व. दुसरी जी गोष्ट आसा की DTC 5 नंबर तुम्ही सांगले सिल्वर तो एक्चुअली आम्ही टेंडर केला तो एक्सपेंडिचर सँक्शन मात तुका वयताना हांव सांगता हांवूय फॉलोअप करता मागीर तुवें फॉलोअप करून घे. ओल्ड कंडक्टर टू बी रिप्लेस्ड काम चालू केला थोडे कडेन ना चालू केला पण कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला तेज्या वांगडा आतां अंडरग्रावंड करता पळय स्मॉल स्ट्रीट 4.5 किलोमिटर तितून ते ओल्ड कंडक्टर थोडे रिप्लेस जातले थोडे सगळे जावचे ना. इजिदोर स्पीकर डेप्युटी स्पीकर सर 6 numbers of Agonda and Palole pending. See, what has happened is your estimates have come, but they have come in separate ways. It's been sent back. I will personally follow up and see that it is done. That's all. Street lighting हांवें तुमकां सांगलां CM has giving approval for 10 vehicles. So त्यो 4 गाडयो आसा त्यो स्क्रॅप करतले कित्याक व्हेरी ओल्ड व्हेकल्स तुमचे पयली व्हेकल दिसता म्हाका तुमी हाडले तेन्नाचे पयले व्हेकल. सो दोज व्हेकल्स वी वील आउटसोर्स आमी स्वता घेयना त्यो गाडयो कडेन CMन अप्रुवल दिला. So 10 vehicles we are taking, maybe by end of August they will come in place. So एक जे working sub division आसा they will place under the E and E will give the नाल की आता E under दवरला तो आपणाकूच दवरता. So E कडे 10 division E कडे दवरतले गाडयो and they will monitor that system. दुसरी अंडरग्राउंड फॉल्ट मशीन आमी तुमकां सांगला एक्चुअली 3 मशिनां पयलीं घेतलेली ती आमचे स्टाफा कडेन मेंटेन जायना. सो वी हॅव आउटसोर्स्ड आणि म्हाका दिसता नुवे आणि तुमच्या मतदारसंघान आनी बाकीच्या मतदारसंघान जे नॉर्मली कितें जाता की केबल शॉर्ट जाल्यार वयल्यान काडटा. सो वी हॅव ऑलरेडी फ्लोटेड अ टेंडर इन एम्पॅनलिंग कॉन्ट्रॅक्टर्स टू फायंड LT फॉल्ट एंड रिप्लेस द केबल. सो दोज एम्पॅनल कॉन्ट्रॅक्टर पयले घातले तेन्ना 2 जाण येल्यात. सो 2 जाणांक काय जावचें ना. सो आय हॅव टोल्ड देम टू गिवन अनदर एक्सटेंशन एंड ब्रिंग मोर कॉन्ट्रॅक्टर्स ऑन बोर्ड. सो दे वील बी प्लेस्ड एवरीवेअर देर इज अ अंडरग्राउंड फॉल्ट जे LT आतां शॉर्टकट कितें करता डायरेक्ट बसबाराक लावन तो सर्वीस वाला लायता आनी दिता. इट लूक सो बॅड. सो तेका लागून तेका आमी केल्लो पूण तेन्ना कोणें रिस्पॉन्स दिवना. सो वी आर रिफ्लोटींग इट एंड टेकिंग ट्रायंग टू एम्पॅनल म्हणून एकदां एम्पॅनल जाले नुवें जशें कोणा न्यू कनेक्शन घेता वा खंय अंडरग्राउंड केबलिंग LT घेतलेलें आसा दीस कॉन्ट्रॅक्टर्स देमसेल्फ वील डू. यू डोंट हॅव टू ब्रिंग एंड वी हॅव ऑलरेडी CM हॅज अप्रूव्ड अ पॉलिसी जशें पयलीं सिंगल फेसीक ओपन कंडक्टराक 30 रुपीज 50 रुपीज मिटर आशिल्लो आणि 100 रुपीज फॉर 3 फेज आशिल्लो. अंडरग्राउंड केबलिकाकूय फूल केबलाचे पयशे पडपाचे ना. दे वील हॅव टू पे 250 रुपीज सिंगल म्हणजे सिंगल फेज 250 मिटर आणि 500 रुपीज पर मिटर डिपार्टमेंटूच घालून दितले. तांकां आनी कॉन्ट्रॅक्टर सोडपाची गरज ना. आणि तुझे रेग्युलेशन स्टाफ आमी CMन सांगला तुमकां. सो आय थिंक विथ दीस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे हांवें आन्सर केला. CDMPचे दोनूच गोष्टी सांगता. NCSM रोहनान विचारले NCSM NIO कित्याक न्ही तीन ट्रान्सफॉर्मर तुवें सांगले ते पळयता. तूं म्हाका एक्चुली फायल म्हाका खबर ना म्हाका बस आनी हांव करून घेता 3 ट्रान्सफॉर्मर. एक म्हाका दिसता तुका घातला उतोर्दा 400 kVA ट्रान्सफॉर्मर घातला एक उतोर्दा घातला ऑलरेडी घातलो पूण अनाउन्समेंट केला 2 ते म्हाका सांग खंय ते हांव पळयता. म्हाका नांव स्पेसिफीक खंयचें नांव दी हांव करून घेता. CDMPचे रोहन बाबान सांगलेले की वाय NCSM वर नॉट NIO. सी इट इज अ नॅशनल central government decision where NCSM was appointed everywhere. Like Maharashtra had appointed somebody else. They were told to cancel and NCSM was appointed. So it's a uniform policy, that's why. No, then afterward they changed. So initially in that notification. Huh? No. See, we had asked, NIO refused to do our work. No, we had written a letter. I'll show you a letter. We asked NIO to give their quote. They refused to do the work. So I'll show you that. Huh? Before I could become, it was much before. Yeah. But when Mr. Honorable, then Mr. Parikar was there, had asked NIO to do, but they refused to work for whatever they said. That is why it was to NCSM. I think I have answered everybody. If there is anything else, we will get it done. आणि कोणाचे इशू आसा म्हणजे एकूच हांव फक्त कितें जाता अंडरग्राउंड केबलिंग म्हणटा ते सांगता. आय विल जस्ट 2 मिनटां म्हणजे जे इशू 2-3 मिनटांनी काबार करता. हां सांगलें तुका पार्टनर बरं हां ना म्हटलेलं. अच्छा तेका सांगलें. I will just summarize my entire department that what we are supposed to do.
Honorable CM has approved at 110 megawatts. Government of Goa is going to change 11,000 agriculture 5-star rated pumps free of cost to all the farmers of Goa. We will be starting from with the agriculture department, Honorable CM, from most probably from 15th of August. So entire state agriculture pump asa, that first phase in we will replace free of cost. Second phase we are intending to put panels, solar panel, means solarization of the pumps. So they did not have to pay the energy charges. So this is what Honorable CM has approved. We are also trying to give 90% subsidy for solar pumps where there is no grid connectivity. Now where there is a grid connectivity, आम्ही 12,000 free करता. आणि grid connectivity ना तिथून 90% subsidy देऊन solar pumps बसवपाचो program आम्ही maybe by end of August we are launching. So हे दोन गोष्टी करता जे agriculture purposeक ministeraकूय सांगू शकता. तशेंच आमचे जे आम्ही इलेक्ट्रिकल ड्राफ्ट हांव सगळ्या आमदारां कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन मागतले की आमची इलेक्ट्रिकल ड्राफ्ट पॉलिसी इज अपलोडेड ऑन आवर वेबसायट ऑन रिन्युएबल आमची DNRE सायट. सगळ्यांनी वाचची जे इनपूट आसा तो दिवचो. इट विल देन गो टू फायनान्स. आमी फायनान्साक धाडूं ना बिकॉज इज अ ड्राफ्ट पॉलिसी. इंटेंशन इज लायक दीस की आय हॅव डिस्कस विथ ऑनरेबल CM इन प्रिंसिपल यू हॅव एग्रीड की आमी ऑलमोस्ट 55% subsidy for two-wheeler dita, which is the cost of electrical bike ji asa, is going to cost lesser than the petrol vehicle in Goa. So draft policy is uploaded. Plus cars, je four-wheeler car asa, that almost 30% subsidy ditle for that. Honorable CM is approved. I mean, principally approved. So after the draft is finalized, so saglank request karta ki draft poiche an kide suggestion le diuche. We have launched kitchen म्हणजे garden kitchen plant म्हणजे तांकां गॅस तयार करपाक म्हाका मडगांव वयर काड्यान बी घातल्या. Like this, anybody is interested, GEDA has got a system where kitchen waste is put into system and we are giving almost 70% subsidy where gas is generated. So if anybody is interested, take karche. It is called kitchen organic waste biomass biogas plant. Yeah, okay, I will tell. And that is as far as that. Then secondly, rooftop I have already sangla. Only thing is everybody talks about underground. I will give us entire status of underground cabling on the entire state of Goa. We have a overhead network of 3,895 kilometers. And existing underground is 1,765, means 35% is already underground. Ongoing works is 280 kilometers ongoing works are going on. Tendered 420 kilometers is tendered. And once these all works are done, 60% of Goa will be underground before I think works will start and as they get over. But in the next 1.5 months, 60% of underground cabling of works will be done. Balance will be taken up subsequently. Thank you, Speaker, sir. With this, I think I request for withdrawing the cut motion and supporting the demands. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir, I rise to reply to the debate on the demands which are before the House. Amche Baba, my colleague Mr. Cabralan, about half an hour ago, almost 25 minutes. So, Speaker, sir, I have 15 minutes puro. My Chief Minister told me to make it short. But आता हांव विचारतालो म्हज्या कलिगा कडेन खबरोना कडेन रोहन आमी हुंयच्या टायमा आतां वी एट द नायट ऑर मिडनायट ऑर एट डॉन म्हाका सांगलें चितलें तो म्हणलो प्री डॉन म्हणजे बिफोर डॉन आतां हे टायमाक ह्या हावजांक उलयता आसतना आय वॉज जस्ट ऑब्जर्वींग the mood and attitude and the mental strength of the honorable members. And चोयता आसतना म्हाका थोडे जमनाय बट जमलोल्या भाशेन कोताय but all are alert to the debate. This shows the spirit which we have shown here
for the purpose of governing the state and contribution from the honorable members from the opposition party. Everyone, this is Lona. So I appreciate the members' enthusiasm and conviction to transact the business for the welfare of this state. Babush Mashallah give me 15 minutes very silently. So I sangu sotta CMing na. If I see the face of my Chief Minister, he is always glowing. And see the face of Mr. Rohan, it's glowing. So it gives us, a courage ishi meta ulopak and flow of thoughts. आता आमचे PWD मिनिस्टराक बी मातशें बस म्हणून म्हजेरूय पेज येयलो whether you will allow me to talk or to sit. आतां जायत्या जाणांनी मेंबरांनी फ्लाडाचेर आय टेक द वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट फ्लाडाचेर फ्लाड येयलो म्हणजे गांवकारान म्हणलें लिडर ऑपोजिशन म्हणलें सगळ्यांनी म्हणलें फ्लाड येयलो हें कितें कारण खंय पूण सरकार फाटी आहा हे फ्लाड मिटिगेट करपाक फ्लाड कंट्रोल करपाक तेन्ना आमच्या डिपार्टमेंटा मार्फत आमी सगळें इन्फॉर्मेशन काडलें. आज स्पिकर सर असले दीस येयल्या म्हणजे 15 दिसां पास पडपाक तो 2 दिसां भितर पडून काबां जाता. द अमावंट ऑफ रेन फॉर 15 days आर रेनिंग विदीन 2 days. म्हणजे हे सगळें रिजन कितें आनी कारण कितें? द बिहेवियर ऑफ द रेन एंड द मान्सून सिजन. म्हाका दिसता इट इज अ रिजल्ट ऑफ द ग्लोबल क्लायमेट चेंज. इट्स अ क्लायमेट चेंज. इट इंडिकेट्स थोडे म्हणटा इतल्या वर्सांनी थोडे तितल्या वर्सांनी. सो हियर इज माय एप्रिहेन्शन एज अ वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर. हे मिटिगेट करता जाल्यार वॉट इज द मेकॅनिजम, वॉट आर द सिस्टम इन प्लेस, कित्याक हे फुडें आमकां हे त्रास जातले अशें दिसता म्हाका. आनी तेन्ना फ्लाडा मार्फत उलयता आसतना आतां फाटीं जालें ते मायाच्या म्हयन्याक 15 तारखेर ते आमचे सायक्लोन जालो आनी असली स्पिडीचें सायक्लोन जालो 110 to 120 km/h इतले स्पिडीन विथ अनसिजनल रेन. आनी त्या उपरांत 16 आनी 17 तारखेक कंटिन्युअस रेन. सो तेजेर म्हाका इतले त्रास जाले म्हणजे गेट्सां उगडूंक मेळना. बांदाराच्यो गेट्स आहा त्यो सारक्यो उगडना जावन त्यो ब्लॉक जावन तेजे वयल्यान उदक येवन सगळें डिजास्टर. सो स्पिकर सर हे आमचे नेचर, द नेचर हॅज रिएक्टेड. आनी ते पासत हांव इन शॉर्ट सांगता, इन ऑर्डर टू कंट्रोल द फ्लड्स, इन ऑर्डर टू मिटिगेट द फ्लड्स, माय डिपार्टमेंट हॅज प्रपोज्ड conducting detailed study of the hydrological behavior. The hydrological cycle ताजो behavior चोवपाक of the various catchments of the various rivers. With the grace of God, we have good rivers, we have good catchment areas. Dusra, to institute a technical advisory committee under the chief engineer of water resource. तेचे कारण कितें? कितकोन आमी technically, scientifically, with the help of Central Water Commission, आनी जे एक्सपर्ट्स जे लोक आहा तांकां घेवन हे सगळे बलवंता रिवर, चोली रिवर्स आनी मादय रिवर जावं खांडेपार, शापोरा हे रिवरांची स्टडी करपाक. आनी टू इंस्टॉल ऑटोमॅटीक अर्ली वॉर्निंग एंड इन्फॉर्मेशन डेसिमेशन सिस्टम रुरल एरियांनी. कित्याक रातचोच तरी पावस झळत रावलो, वी आर नॉट एबल टू रीच आउट टू दोज एरियाज टू अलर्ट द रेजिडंट्स. ओ कितेंच डिजास्टर मॅनेजमेंट आसाच, सगळें आमचें कोऑर्डिनेशन जाता, बट व्हेरी डिफिकल्ट टू रीच आउट टू दी एरियाज वीच आर प्रोन फॉर फ्लडिंग. ते पासत ही आमची प्रायोरिटी टू इंस्टॉल ऑटोमॅटीक अर्ली वॉर्निंग एंड इन्फॉर्मेशन डेसिमेशन सिस्टम. आतां हें सगळें कोतो जाल्यार आमचे कडेन हा बजेट प्रोविजन, बट इन एडिशन टू दीस वी नीड टू अप्रोच द सेंट्रल गव्हर्मेंट टू मिटिगेट the flooding of these rivers and the inhabitants of all those who are along the rivers. So this is the behavior of the river this time. River देखो आपल्याचो behavior change करून गेलो. आता आमी सांगिल्ले ते भाशेन 2 दिसांनी पास जोडटा तो 5 दीस पास जोडपाक लागलो, 5 दीस पास जोडपाक तो 2 दिसांनी जोडटा.
इतले. So here indicates that a global change, climate change has taken place, for which my department are prepared. I request my Chief Minister, because we need to coordinate with the disaster management, revenue department, Sogle department, that the time has come, we have to be alert for future events. आणि हे फ्लडाचेर उलयता आसतना आतां मादयाचेर येता. CM नासलो, भायर गेल्लो, हांव सांगतालो हे आतां वी आर एट प्री डॉन टायमाक आमी कितें उलयता तें it will remain in the political history of Goa, because a midnight, म्हणजे असं प्री डॉनाक उलयता आसतना सुदिनान म्हणटा म्हाका मातशें लागलें. एवरी टायम ही सेज थिंगा आमी प्रेयर ऑफर केल्या रिवराक. Those who disrespect the river, no, it's my point to highlight, those who disrespect the rivers will be punished by God of nature. God of nature. But I accept, he may be emotionally spoken. But Kijala Speaker, sir, every government, as far as Madai River is concerned, yeah, only big battle, every successive government, म्हाका याद येता तेन्ना प्रायम मिनिस्टर वाजपेयी जे आसलो, संपलेलो प्रायम मिनिस्टर वाजपेयी, तेन्ना वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर जालो. He has given in principle clearance to Maharashtra, Karnataka to divert this water. So we are facing challenges right from beginning. And तेन्ना मनोहर भाई CM आलो, आमी सगळे गेले and we have discussed, told him, and subsequently the central government realized this is not fair. आमी गोंया injustice करता. आणि तेन्नाच्यान जे सरकार ह्या राज्यांत येयले आनी गेले, त्या सरकारांनी हे मादय रिवराचे इंट्रस्ट प्रोटेक्ट केल्ले आसा. आतांच न्हू, तेन्नाय प्रेयर ऑफर करपाक तेन्नाय बरो बोवाळ जाल्लो. इतली पाणी डायवर्ट करपाक इन प्रिन्सिपल क्लियरन्स केलें काय म्हण, पूण आमी तें रद्द करून गेले. एबियन्सान तेन्नाच्यान हें फायट जायत आसा. हे मादय रिवर प्रोटेक्ट करपाक आमचे कितलेशे वर्सां गेलीं, कितलेशे दीस गेले. And these are not protected by only the government. This is protected by the people of Goa also. Because it is our ethos, गोंयकारांचो एक ethos आसा तो, to protect our nature, environment, ecology. And all these rivers, natural जितले आहा पळय गोंयकारांच्या रोगतान आसा. And that's why I respect the sentiment expressed by my colleagues, opposition colleagues. रेजनालूय म्हणूंक लागलो की आमकां खबर आहा तुमची इमोशन, तुमचे सेंटिमेंट्स फॉर द पर्पज ऑफ प्रोटेक्टींग द रिवर मादर. बट जेन्ना आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत जालो, तेन्ना तेजे मार्फत तेज्या अंडर आमी हें जाले, मंत्री जाले वॉटर रिसोर्साचे. तेन्ना सावन तेजो एटिट्यूड चोयता हांव. वॉट इज हिज एटिट्यूड टुवर्ड्स दीस इश्यू? कित्याक तो फर्स्ट टायम चीफ मिनिस्टर, कित्याक आमी तुज्या अंडरूय काम केलां, प्रताप सिंगा अंडर केलां, राणीच्या, मनोहर भाईच्या. तेन्ना एवरी चीफ मिनिस्टर इज टू बी व्हेरी सिरियस. पूण दिसता की हूंय पूण आमी फाट पडल्या. देखून मादय गेली, कोण ऑफर करता प्रेयर, जायच प्रेयर जाय, एफर्ट्स जायच. बट आय हॅव कॉन्फिडन्स दॅट वी हॅव अ स्ट्रॉंग पॉयंट्स. आज कितले कर्नाटकान एफर्ट्स घातले. तो हिंचा जालो भिमगाड वायल्ड लायफ सेंच्युरीक तेमी परमिशन मागपाक केलें. बट वी हॅव ऑब्जेक्टेड. We have objected and asked the central government not to issue. मेळना तांकां. They have made lot of efforts to get their project approved. मेळना तांकां. आतां एनवायरमेंट मिनिस्टर तेन जावडेकर, तो म्हणटा तेणें गेलो तोय गेलो. बट ते एफर्ट्स जितले कर्नाटकान केल्या ते अनसक्सेसफूल बिकॉज ऑफ आवर अलर्टनस, बिकॉज ऑफ आवर सारके सुत्रायेन आमी झगडटा देखून. सो हांव सगळ्यांक अप्रिशिएट करता. मादय इश्यू काळो म्हूण जायना. बट द पीपल ऑफ गोवा शूड नॉट थिंक दॅट हो सरकार आहा तो विकली मादय. आनी कितें जालें, कित्याक आय एम ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल. आतां तुमी म्हणलें CMन आपली माय म्हणली विकली. वी कॅनॉट सेल वॉट वी हॅव. ती रिवर जावं, ते गोंयचें आमचें ट्रेडिशन जावं, कल्चर जावं, वॉट एवर गोवन्स हॅव कॅनॉट बी सोल्ड. आनी तें विकलें जाल्यार आमचें हास्त येतली. सुदिनांक सांगसतना ना तो हांव सांग, वी वील नॉट बी कर्स बाय नेचर ऑफ गॉड.
So let it be on record at this pre-dawn that this mother will be protected with the grace of God also. कित्याक आमचे ह्युमन विजडमाचेरूय जावपा ना ते. We require God's wisdom also. Legal fraternity आहा. आखी advocate जगोटा. मुझे इंजिनियर थिंगा विटनेस बॉक्सांग गेले. कितले जाण विटनेसीस रावले आमचे एनवायरमेंटली विटनेस रावले. सो कॉन्ट्रिब्युशन सगळ्यांचें आहा. सो म्हाका विश्वास आहा हे सोबेगोरांक हांव सांगूंक सोदतां मादय वील नॉट बी लॉस्ट जस्ट लायक दॅट. वी वील फायट एंड द पीपल ऑफ गोवा वील ऑल्सो फायट. आनी हें झगडें आमचे विदीन आतां बिफोर इलेक्शन्स काबार जावपा ना. इट वील कंटिन्यू आनी वी हॅव दॅट कन्विक्शन टू फायट टील आवर इंट्रस्ट इज प्रोटेक्टेड by the judiciary or by the government. So हें सांगून माधोयाचेर आमबाब रेजनाल्दाक रोहनाक very good that you have contributed to this. कित्याक आमकांय अलर्टनस येता. पूण जेन्ना तुमी उलयता तेन्ना आमचो गोंयचो लोक जाग आसलेलो. आतां आमी रिप्लाय करता तेन्ना लोक न्हिदलो आसतलो. बट इट इज ऑन द रेकॉर्ड. तुमकां बरी पब्लिसिटी मेळटा. काल हांव चयतालो गव्हर्मेंट ग्रिल्ड ऑन मादय. पूण आमी जेन्ना रिप्लाय करता तेन्ना प्रेसूय आसना थंय कोण प्रेस ना. सो इट वील रिमेन ऑन द रेकॉर्ड. हें सांगून स्पिकर सर मादयाचेर ना ना सो मादयाचेर तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन जाय जातलें. कित्याक सगळे सिनियर फॉर्मर चीफ मिनिस्टर आहा तांकांय खबर आसा. मिस्टर राणे आसा थिंगसून दिगांबर कामत आसा सगळे. सो त्या पासत मादय कॅनॉट बी फॉट बाय गव्हर्मेंट हे लोक. तो खंयचो गव्हर्मेंट जावं तो BJPचो गव्हर्मेंट जावं तो काँग्रेस गव्हर्मेंट. मादय हॅज टू बी फॉट युनायटेडली आनी वीथ दॅट हीत घेवन आमी झगडपा पडटलें. इट मे बी लॉट ऑफ चॅलेंजीस. सो हें सांगून हांव मादयाचेर काबार करतां. चड उलयना जायते आसा. म्हाका 45 मिनिट्स सुमार जाय जाल्ल्यो. रोहन बाब मातसो एकूच थोडे कंप्लीट ना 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 हांव कितें करता कंप्लीट करता मरे. सो फ्लाडाचेर हांव उलयलो. फ्लाडाची रिजन कितें आनी वॉट एक्शन वी वील टेक. मादयाचेर हांव उलयलो. आतां उदकाचेर वॉटर रिसोर्साचेर उलयता आसतना माय गव्हर्मेंट हॅज अडॉप्टेड or approved, cabinet has approved the Goa State Water Policy 2021. ही पॉलिसी आमी केल्ली आसा. कॅबिनेट हॅज एप्रूव्ड. आतां ही पॉलिसी थोडे वाचतले आनी हेजेरूय कितें रिएक्शन जातलें. बट ऑलवेज एनी पॉलिसी देर इज अ प्रोविजन टू रिव्यू इट. सो हांव मादयाचेर तुका सांगतालो बाबा तुमचें कितें सजेशन वी कॅन रिव्यू जावं तें लिगली ऑर एक्झिक्युटीव पार्टीन ऑर पॉलिटिकली. सो वी आर ओपन फॉर ऑल दीस इश्यूज. आतां ही पॉलिसी देखून आमी फायनलायज केल्या आनी अप्रूव केल्या बाय द कॅबिनेट. आय विश टू प्लेस ऑन द टेबल कितें तुमचें सजेशन आहा दिया. बिकॉज इट वील I may lay on the table of the assembly tomorrow, but let it be a document for posterity. Let even the fight for Maday will remain for the posterity. But any issue yatlo, we need to fight unitedly, irrespective of political affiliation. And here, water resource society now development. CM has done a balanced development. Then kedna mulna a constituency zapanaka te constituency. That's why we see the balanced development. And a lot of opposition members have appreciated me. And dusranku appreciate ke amchi kaman zale. This shows this government is for balanced development. Overall development of this state. आणि आता खूपशे आमचे येवजणी आसा रोहन बाब तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी डिवेलपमेंट हांव चड टायम घेना आनी मातसो बिफोर दॅट आय जस्ट टच फिशरीज आनी कांय ना दुसरें फिशरीजा हाटीन फिशरीजा हाटी आमकां इतले फॅसिलिटी दिता की इट गोज अनहर्ड स्टेक होल्डर्स आर नॉट इवन टेलिंग दी पीपल आतां 8 करोड फाटल्या वर्साचे 8 करोड 78 lakhs आमी तांकां डिसबर्स करतले सबसिडी कोणाक व्हडले बोटकारांक एक्चुली द मिनींग ऑफ दीस सबसिडी इज टू एस्टॅब्लिश देम एट अ इनिशियल स्टेज पूण आयज आज इतली सबसिडी दिता आमी आनी फुडल्या वर्साची 9 कोटी जाता काल ते ना एक म्हाका उगडास म्हणा एक काल सगळे बोटकार येयल्ले म्हजे बगले महाराष्ट्रा कर्नाटका आनी केरला ते लोक कितें आहा जाणा तांकां सबसिडी ती बोट डिझल वयल्या म्हण दिना ओमके बोटी हाडल्यान तांकां सबसिडी मेळटा आतां आमी कितें आहात थंय डिझल गेल्यारूय तुका सबसिडी मेळटा सारना
ती स्कीम हाडपाक जाय ती. तें सांगिल्लें तें खंयचे स्टेट आसा तें म्हाका डिटेल दिया. इफ इट इज वर्किंग हियर देन ओके. आतां आमचो फिशरीज युनियन फिशरीज मिनिस्टर गोंय येयलो आनी तेन्ना तेणें अनावन्स केलें की गोंया फिशरीज सॅक्टर वायब्रंट करपाक एश्युरन्स दिलें आमकां 300 कोटीचे कितले जाय ते 300 crores. इमिजिएटली आमी एक केलो प्रोग्राम केलो हाव टू इम्प्लिमेंट दी प्रायम मिनिस्टर मत्स्य योजना आनी तेजेर आमचे कितल्योश्यो आसा जावं ते कन्स्ट्रक्शन ऑफ वास्को हार्बर कन्स्ट्रक्शन ऑफ मार्केट होलसेल फीश मार्केट आनी तितूनच ते तुगेले लॅबोरेटरी येतले टू चॅक द क्वॉलिटी ऑफ फीश. इट इज अंडर वन रूफ. सो अशें करून कितलेशे आमचे हे आसा. सो वी हॅव एनविसायज lot of proposals to implement to utilize those funds assured. So with this, आता रोहन बाबा कितें आसलें विचार देर आफ्टर कोणाची कितें आसल्यार आय कॅन रिप्लाय. बट एकूच एक मिनट एज रिगार्ड्स टू मादय आमी आतां कितें डिसायड केलां. माय गव्हर्मेंट इज ऑलरेडी इन द प्रोसेस ऑफ constituting a special cell for Madai matters headed by an experienced officer of WRD who will keep close eye on Karnataka initiative of damming and diverting the Madai river water and its tributaries that are posing threat to the interest of our state. We will also appoint on priority the scientists of reputed institution. आता तूं सांगता भशेन NIO आसा हे आसा ते आसा. Why we are not adopting their reports? हें सगळें consider करपाक we will appoint scientists of reputed institutions and a team of experts to study the salinity in detail and other parameters of ecology of the area and environment flow in order to protect the interests of Goa in the Madai matter. Necessary steps will be taken to protest and conserve the catchment of the Madai and its tributaries legally on priority basis. This is my statement in addition to the main issue. स्पीकर सर, मादेचेर कालच्यान आमी उलयतात. आमचो मंत्री जो आसा ही डेफिनेटली नीड्स एप्लॉड्स बिकॉज ही इज बीन डुईंग अ फॅन्टॅस्टीक जॉब लायक निलेश काब्राल. बट प्रॉब्लेम कितें जाता स्पीकर सर, मादेचो विशय जेन्ना आमी फायलिंग ऑफ कंटेम्प्ट सगळे इंटलेक्च्युअल वी आर टॉकिंग अबाउट अ लिगल रिकोर्स. तेच म्हणटा की मोदी है तो मुमकीन है म्हणून. कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर, गोंयचो चीफ मिनिस्टर जाय जाल्यार अलॉंग विथ लिडर ऑफ ऑपोजिशन एंड द डेलिगेशन कॅन गो outside the court what is happening and request the Prime Minister to intervene to stop the violations what Karnataka is doing when the Chief Minister there also is there. बापूय जेन्ना आसता आनी दोन चल्यांची झगडी सुरू जाता तेन्ना बापूय पयलीं ट्राय करता न्ही. आज पर्यंत बापूय मदीं पडूंकूच ना. थंय लेटरां त्याच बापायचे तिसरो स्टेप ब्रदर्स आनी सेंडिंग लेटर्स. So my request to the WRD minister is कि with your chief minister, if required, all party as a delegation again. Otherwise, with our chief minister and his chief minister, let them sort out some issues. We are not saying compromise, but stop the violations outside. म्हणजे कितें जालां आमी लिगल कोर्स आनी ते दादागिरी अशें चल्लां. दॅट इज वाय वी हॅड पुट इट. सेकंडली स्पीकर सर, आमची टाकी रेडी जायत आसा. Commissioning of the tank, I have requested the Chief Minister also to put it. It's a reservoir on which basis our PWD Minister said 5 MLD pumping जातले. आता my grievance here is, तिलारींतल्यान म्हाका उदक येता. तिलारींतल्यान नोव्हेंबर डिसेंबरान this water stops. So last 1 year I have been talking to Honorable Minister की ताजे सोल्युशन काढात की नोव्हेंबर डिसेंबरान आमटाणेच्यान तुम्ही तिलारीन उदक घालूंक शकता काय थंयच्यान कशें हाडूंक शकता सो दॅट नोव्हेंबर डिसेंबर इफ रॉ वॉटर इज स्टॉप पंपिंग जाल्यार जे रिजर्वयर तुम्ही तयार केला ते खाली जातलें. सो वॉट वील यू पंप फॉरगेट 5 MLD दे वोंट बी वॉटर टू बी पंप्ड अँड ट्रिटेड. सो थंय म्हाका रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक की थंय आमकां एक सोल्युशन दी वीच कॅन टेक केअर ऑफ दीस एक्झिस्टींग प्रॉब्लेम. या थँक यू स्पीकर सर. हांव तिनूय आन्सर करता तेजे पॉयंट. पयलो म्हणल्यार तेणें आवटसायड म्हणजे इट इज आवटसायड द कोर्ट यू सेड ऑन मादय. देर आर सेवरल अटेम्प्ट्स मेड बाय कर्नाटका फॉर एमिकेबल सेटलमेंट. I'm not talking about settlement. या म्हणटा तुका जायते केले तेमी थ्रू आवर फिलर्स आनी अशें. बट आमी केन्ना एग्री जाल ना बिकॉज वी नो Father has to intervene. वी नो दॅट दे आर ऑन अ विकर सायड आनी आमची स्ट्रॉंग आहा म्हूण. We know that's why we are fighting in the court. And आमी time and again कितें violation जालें we have informed the Ministry of Jal Shakti, informed the concerned ministers and get it to their notice and आमकां result मेळ्ळो आसा. आज सॅलिनिटीचेर देखून तेमी कन्सिडर केलें ना
while deciding the tribunal award, पण स्टील आम्ही आमच्या चीफ मिनिस्टरान बरयलें जलशक्ती आणि तो आता येऊन कंटिन्यू आहा सर्वे टील मे देखून सॅलिनिटी स्टडी झाली. They have completed last inspection in the month of May. सॅलिनिटी स्टडी झाली. IMSA report, we are not relying on their report also. That's why we are No, also... my question is, you were in touch with NIH, Jal Shakti and सगळ्या हाज्या खातीर सॅलिनिटीचो रिपोर्ट तुका तुम्ही सबमिट केलो? They will submit to the Ministry No, of is the study done? In addition to their findings, we have also tried to establish... तुम्ही शेकावत ताका मेळिल्ले, ताणें NIH दिलो, NIH आनी सॅलिनिटी खातीर सप्टेंबरान धाडले, सप्टेंबरा मागीर तुमचो स्टडी रिपोर्ट सॅलिनिटीचेर बसपाचो आशिल्लो, काल CM इज ऑन रिकॉर्ड की स्टडी रिपोर्ट गेलो, माय चार्ज स्टडी रिपोर्ट जावकूच ना अजून. सो जालो. स्पीकर सर, सॅलिनिटी रिपोर्ट 3 फावटी काडला आनी आतां थर्ड रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही, वीच that National Hydrology Department had submitted the report to the हाज्या खातीर आमच्या जलशक्ती मिनिस्टराक सबमीट केला, सो दे आर सबमिटींग. म्हणून ऑनरेबल CM तुका काल त्याच खातीर रिक्वेस्ट केल्लें, सॅलिनिटी जी काडपाची आसता इज इन द ड्रायस्ट मंथ ऑफ द होल इयर, दॅट इज मे, एंड ड्युरींग स्प्रिंग टायड जेन्ना उदक वयर आसता तेन्ना चॅक करपाक जाय. ह्या मे म्हयन्यान तुका सायक्लोन आयलो, बाकीचे भानगड्यो जाल्यो, तुमी करूं ना. सो यू नीड टू एक्ट ऑन दीस विथ टेकिंग गव्हर्मेंट इन टू कॉन्फरन्स. त्या खातीर म्हणटा पयलें आमी डेलिगेशन जाल्यार घेवन तुमी उलयात, सोल्युशन काडया. दुसरो तेजो इश्यू आहा, how I will supply water to the Girim tank. So पहिले सद्या आमची ती रेडी आहा तुजो प्रोजेक्ट. CM has to inaugurate, fixed a date for inauguration. आता तूं म्हणटा continuous, for which my chief minister has given me instruction to prepare immediately the detailed project report to get water from Tilari to Goa through pipeline. कित्याक ती आमची कॅनल जी आहा पळय तिलारीच बंद जाता न्ही, डॅमूच बंद जाता न्ही. Tilari stopped for repairs in November, December. That is only periodical. No water. No, periodical repairs they always takes. त्या पासून बंद आसता. But आमची येवजण आहा, थंयच्यान ते कॅनलांतले सिपेजान लॉस जाता, that water we will get through pipeline, for which detailed project report is under finalization. Now, November, December, which water you will supply is what you have to see. There is no They water. stop kota for regular maintenance, periodical So, कितें maintenance. येतलें थंयच्यान raw water? That's why this is an alternative. So water will come through this. This is an alternative for which government of Goa will utilize huge amount of money. So ani कितें आहा तुजें रोहन? So last आमचो बाब प्रसाद आमचो ग्लेन तिकलो. CM has visited the Tar River, CM, and we have prepared a detailed project report. आणि तेजो हें आसा कितें आसा, आमकां स्टार्ट करपाक जाय बिफोर डिसेंबर पूण CM, for which you required to carve out this financial support for us. आमचो हो आसा कोण प्रसाद रावला तो वालोर तेका, बिकॉज तुवें थोडे पॉयंट काडले. डिसिल्टिंग ऑफ लेक्स, डॅम म्हणटालो CM, फॉर द इन्फॉर्मेशन ऑफ दीस हावस, ती सीड डेपोजिशन स्टडी करपाक तोजो विकास लिमिटेड पुणेची आमी एक अपॉयंट केली बाय सेंट्रल वॉटर कमिशन. ते येवन डिटेलीन हें केल्लें आसा, बट दे इंडिकेट नॉट टू टेक अप इमिजिएटली अशें म्हणून तेंचे फायंडिंग्स आसा. आनी पूण वेर एवर इट इज नेसेसरी, तुवें सजेस्ट केले ते भाशेन, इफ इट इज नॉट डिसिल्टिंग इज नॉट रिक्वायर्ड नियर द मेन डॅम, वी कॅन टेक अप अपस्ट्रीम सायड ऑफ द डॅम. सो तशें तेजे लिफ्ट इरिगेशन तुजें हें जालां तें स्मॉल ब्रिजीस अक्रॉस द कॅनल आमी रिपेर करून दितले. ओके, ताजें कितें जाता एक्चुली की आमी म्हणटा सादारण 7 तारीख ते 13 तारीख ह्या दरम्यान उदक भरता आनी ओवरफ्लो जाता, आनी तो टायम जो आसा तो पावसाचो वेग चड मोठो आसता. सादारण 20, 22, 23 तारीख म्हळ्यार पावस चड झडटा ह्या टायमा भितर जुलयाच्या. सो जर फाटल्यान जर डिसिल्टिंग सपोज केल्लें आसत आनी ताचे भितर जर कॅचमेंट एरिया मायज आसत जाल्यार हांगा ओवरफ्लो जावपाचो इल्लो कमी जातलो, जेणे करून सकयल जो फ्लड येता तो मातसो मागीर स्लो जातलो. हें आमचें सांगपाचें इंटेंशन आसलें. तातूंत तें जात जाय जाल्यार डॅमाची एरिया सादारण 1-3 किलोमिटर सोडून फाटल्यान तरी एटलीस्ट डिसेंडिंग करचें इतलें. So with this, Speaker Sir, I wish to conclude my reply. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमचे सगळे ऑपोजिशन मेंबरांक
कि at least on certain issues we have to united. Again, I am saying, at least on mother issue we have to united. And whatever suggestion you made to my Chief Minister to this House, we will see that if it is required, definitely we will go ahead with the suggestion. Thank you, Speaker, sir. स्पीकर सर, आयच्या डिमांडाचेर उलोवपाक हांव 3 वरांचेर उबो आहा सकाळच्या. म्हाका दिसता सगळेच जाण खूब टायर्ड जाला, थोडे जाण हावजान ना, थोडेच जाण हावजान आसा. हांव चड वेळ घेवचो ना स्पीकर सर. कालच्या सारको इन शॉर्ट तुमच्या समोर उलयतलो. आयचे डिमांड्स म्हणजे स्पेशली खूब इम्पॉर्टंट डिमांड्स एड्युकेशन, इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी आनी सिव्हिल एविएशन ह्या विशयाचेर आयचे म्हजे डिमांड आसा. स्पीकर सर, सुरू करता आसतना मुद्दामून एक सुभाषित वाचता. अन्नदानम परमदानम विद्यादानम अत परम अन्नेन क्षणिक तृप्ती यावत जीवच विद्या. अर्थ, अन्नदान दिल्यार एकदा एखाद्याचें पोट भरूं येता. विद्येचें दान दिल्यार दान घेवपी मनीस आयुष्यभर आपलो उदरनिर्वाह करता. चर्चिल बाब, जेवण दिलें जाल्यार एकदांच पोट भरता. जर ज्ञान दिलें जाल्यार तो मनीस आपलें आयुष्यभर पोट भरूं शकता. हाकाच लागून विद्येक म्हत्व आसा आनी ताकाच लागून टिचराक सदोदीत रिस्पेक्ट करता आनी टिचराक रिस्पेक्ट करपीच म्हजें सरकार आसा. आनी सदोदीत आमी वेगवेगळी डिसिजनां ही तांच्याच इंट्रस्टान घेता. स्पीकर सर, हांव एड्युकेशन डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हज्या पुराय राज्यांत प्रायमरी पासून सेकंडरी पर्यंत 1727 इन्स्टिट्यूशन चलता. भितरली स्पीकर सर, गव्हर्मेंटाच्यो जवळपास टोटल इन्स्टिट्यूशन्स म्हणजे प्रायमरी, सेकंडरी आनी हायर सेकंडरी ह्यो जर पळयत जाल्यार 853, एडेड 704 आनी अनएडेड 170. हे जर पळयत जाल्यार हितूर म्हणजे मॅक्झिमम आमी एडेड इन्स्टिट्यूट जी आसा, म्हणजे आमी जे ग्रँट इन एड मागताले, परत तेजे बालरथ मागताले, सरकार एडेड इन्स्टिट्यूटूच चड चलयता आनी इल्ली सरकाराची इन्स्टिट्यूटां बंद जायत दिल्लीं आसा. कारणां वेगवेगळीं आसतलीं, जे कारणांनी आमकां वयचें पडटलें डिटेलान. बट अशें जावंक जायना. सरकाराची इन्स्टिट्यूट तितकीच स्ट्रॉंग जावपाक जाय म्हणून आमी सगळे जाण वेवस्थीत रित्या म्हजें डिपार्टमेंटूय काम करीत आसा. टोटल भुरगे हे जर पळयले जाल्यार 2,77,063 भुरगे हे त्या इन्स्टिट्यूशनान शिकता. भितरले मॅक्झिमम भुरगे हे एडेड इन्स्टिट्यूशनान शिकता. 2,07,651 आनी गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूशनांनी कमी शिकतात तशें पळोवंक वचत जाल्यार. ओके, आमी टिचरूय बी त्याच पद्दतीन दिता. ऑल टुगेदर जवळपास 12,955 टिचर हे पयली पासून 12वी पर्यंत आसा आनी हितूंतल्या जवळपास 11,500 टिचरांक आमी ऑनलायन एड्युकेशनाची ट्रेनिंगूय बी दिल्या. आमी जर पळयत जाल्यार आमी पुराय 11,500 टिचरांक हे फावटीची ऑनलायन ट्रेनिंग ही सुरवातीक दिल्ली, तेमकां परतूय अपग्रेड केल्ली आसा. आमी आमचो हे फावटीचो पुराय सगळ्या टिचरांक म्हणजे वेवस्थीत रित्या ट्रेनिंग दिल्या आनी तांकां अपग्रेड करपाचोय प्रयत्न केल्या. मिड डे मील 100% आमी सगळ्या स्कुलांनी चलयता फॉर द 265 days. ओके, गोवा बोर्डान आपलो स्वताचो ॲप तयार केला वीच बेनिफिट्स फॉर द स्टुडंट्स, टिचर्स, पेरंट्स. हो ताचो ॲप जो आसा हो वेवस्थीत रित्या वापरपाक मेळटा. गोवा बोर्ड ऑफ एससीआरटी रेडिजन गोवा बोर्ड एंड SCRT हांच्यांनी दोगांयनी मेळून एक इव्हॅल्युएशन सिस्टम जी चेंजीस हाडल्या ती पुराय म्हणजे सगळ्या एड्युकेशन सिस्टम आमच्या रिकॉर्डाचेर आयिल्ले आसा. हांव जस्ट त्या हावजाच्या कळपा खातीर आनी भुरग्यांकूय कळपा खातीर 10वी आनी 12वी हेका एक्सटर्नल गोवा बोर्डानूय बसपाक जाता. सगळे जाण एक्सटर्नल बसपाचें म्हटल्या उपरांत फक्त गोंया भायल्याच खंयच्या तरी बोर्डान बसता. 8वी पास आसत, 16 वर्सां जाल्ली आसत जाल्यार काय एक्सटर्नल स्टुडंट म्हणून 10वीक बसपाक मेळटा. आनी 10वी पास आसत सेम जाल्यार ताका 18 वर्सां कंप्लीट आसत जाल्यार ताका 12वीची एक्सटर्नल एग्जाम गोवा बोर्डान बसपाचें परमिशन आसा. आमी विथ द सिलेबस सब्जेक्ट वायज तांकां ते चूज करपाक मेळटा, त्या प्रमाणे तांकां स्कोप आसा. स्पीकर सर, ज्यो टिचरांक हांवें सांगलें की आमी टिचरांकूय तितलेंच म्हत्व दिता. वदळ ऑपोजिशन लिडर उलयता आसतना हांवें सगळें सांगलें फूल टायम टिचर्स ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस 50 आसा, डबल पार्ट टायम टीचर ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस 119 आसा, सिंगल पार्ट टायम टीचर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस 28 आसा, लेक्चर बेसीस टीचर 42 आसा, जनरल स्ट्रिमींतले टीचर ओनली इन गव्हर्मेंट
190 आसात आनी हे डायरेक्टली वोकेशनल स्ट्रीम आनी हितूर आसात. हेज्या शिवाय आतां जे स्ट्रायकार म्हणटा ते गोवा समग्र शिक्षा अभियानांतले पॅरा टिचर टिचींग इन अ प्रायमरी स्कूल ते 129 आसात. पार्ट टायम इन्स्ट्रक्टर 51 आसात. 609 जण आसात आनी ह्या सगळ्या जाणांक तुमी आसतनाच्यान सुद्दां आसात थोडे जाण 8,000, 15,000, 11,000 आनी 18,000. आमी हे फावटी ऑलरेडी डिसिजन घेतलां. ह्या सगळ्या जाणांक सॅलरी तेंची मिनिमम 25,000 रुपया जातली आनी तांकांय बी ती एवरी मंथ मेळपाचें प्रोविजन केलां आनी तेंची एवरी इयरली ती इन्क्रिमेंटूय जातली. जो पर्यंत तांकां परमनंट जॉब मेळना तो पर्यंत निदान तांकां हांगासर सेक्युअर्ड जॉब तरी आसतलो. तांकां दर वर्सा काडून उडयले हे केले येना. तांकां जेन्ना जेन्ना परमनंट जॉबान ते वयतले हांगासल्यान सोडून तेंच्यांनी वचूं येता त्या खातीर तांची एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट हे सगळ्यो गजाली कन्सिडर्ड जातल्यो. पॅरा टिचर जे आतां म्हणटात ते स्ट्रायकार तुमी सांगले पळय न्ही ते 400-450 आसले. तांकां इन टिचींग ते ग्रॅज्युएट आसतना जॉयन जाल्ले. चडशे जाणांक DLED करपाचें प्रोविजन गव्हर्मेंटान आसतना तांकां DLED करपाकूय दिलें आनी एट प्रेझेंट कॉन्ट्रॅक्ट भितर आसा पळय न्ही हायस्ट सॅलरी तांकांच मेळटा. बाकीचे 15-18 हजार आसले तांकां 34,290 मेळटाली. तांकां 10 म्हयन्याचो पेमेंट मेळटालो. ते म्हाकाय 2दा मेळ्ळे. तांचेंय डिसिजन ऑलरेडी घेतला. तांकांय कळयलां आमी तांकां 12 म्हयन्याची सॅलरी दिता आनी एवरी इयरली तांकां जो इन्क्रिमेंट मेळपाक जाय रेस्ट ऑल गव्हर्मेंट स्टाफाक मेळटा तो इन्क्रिमेंटूय मेळटलो. हे तांकां कन्वे केल्लें आसा. म्हणल्यार परत खरें म्हणजे टिचरांनी स्ट्रायक करपाक जायना ह्या मताचो हांव आसा. तेणी आमचो बाप पावर मिनिस्टरांनी तांकां कन्वे केला. त्या खातीर तेंच्यांनी स्ट्रायक करचें न्ही. तांकां ह्या फुडें जे प्रॉब्लेम क्रिएट जातले 2 म्हयने सॅलरी मेळनासली कॉन्ट्रॅक्ट तशें जावचें ना. तेंचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जातलो. जेन्ना जेन्ना आतां गव्हर्मेंटांतले पोस्ट एडवर्टायज जाता तेन्ना तांकां प्रायोरिटी दिली वयतली. तेंच्यांनी एप्लाय करचें थंय मेळटली. म्हणून म्हाका दिसता हे ऑलरेडी तांकां हे जून म्हयन्यांतल्यान म्हणजे ह्या जून म्हयन्यांतल्यान फायल जरी डिले जाले आसत ह्या जून म्हयन्यांतल्यान तांकां हे सगळे नॉर्म्सच्या सयत तांकां चालू कर म्हटलेलें आसा. स्पिकर सर, एड्युकेशनाचेर सांगता आसतना बाकीचे हांव आनीक म्हणजे आमी डिबेट करता आसतना सगळे उलयल्या. त्या खातीर ऑनलायन एड्युकेशनाचेर हांव उलयना. इन्फ्रास्ट्रक्चराचेरूय आमी सगळे उलयल्या. एड्युकेशनांतलो बरोचसो विशय सोंपला. सेम थींग वीथ द हायर एड्युकेशन. हायर एड्युकेशनांनी आमी सगळ्यो गजाली बद्दल ऑनलायनचेर उलयता आसतनाय आमी सगळे जाण उलयल्या. ऑनलायन शिकयता आसतना जितके म्हणजे TV लेसन्स, डिजिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर, नॉलेज शेअरिंग, ओके, रँक इन इम्प्रुवमेंट प्रोग्राम विथ जिओ दॅट इज ओके, हेल्थ अँड वेलनेस एम्बॅसिडर ट्रेनिंग अंडर द आयुष्मान भारत स्कूल अँड वेलनेस प्रोग्राम चालू आहा आमचे. जवळपास स्कुलाच रिपेर करपाक आतां पर्यंत जवळपास 147.49 crores गेल्या 5 वर्साचे सांगता हांव. म्हणजे आत्ताचे न्ही, कंटिन्युअसली मोडीत आसा आमी. 905 पैकी 533 स्कुलां ही पुराय रिपेर केली. उदय जे हांव एका सांगतालो की ढवळीकार फक्त भाऊसाहेबान स्कूल बांदलेली बट ती परत एकदा रिनोवेट आनी रिपेर करपाचें काम पर्रीकाराच्या पासून सुरवात जाल्लें तें सांगतालो. तितकें जालें. बरीचशी बंद पडल्या ती तरी सुद्दां ते आतां आमी पॉलिसी बी रेडी केल्या. ज्यो ज्यो एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट फाटल्या कॅबिनेटान पास जाल्या एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूटाक जांकां ज्यो शाळा म्हणजे रन करपाक जाय बऱ्या कामाक तेंच्यांनी त्यो वापरूं येता. पयलीं तांकां पयलींच्या पॉलिसीन रेट चड आशिल्ले आतां रिवायज केल्या. त्या खातीर हो एकंदर जालो एड्युकेशनाचो विशय. हायर एड्युकेशनाच्या बाबतींत सांगता आसतना एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द रिसर्च डेव्हलपमेंट एंड इनोव्हेशन सेंटर आमी सुरू केला. एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द लँग्वेज अँड कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स लॅबॉरेटरी सुरू केल्या. एस्टाब्लिशमेंट ऑफ द गोवा रिसर्च फाउंडेशन सुरू केला. डेव्हलपमेंट ऑफ द होल ऑनलायन कंटेंट प्लॅटफॉर्मार दिश्टावो चॅनल सुरू केला. आमी टिचींग लर्निंग एड्युकेशनल टेक्नॉलॉजी सेंटर सुरू केला. डेव्हलपमेंट ऑफ द मेसी ओपन ऑनलायन क्लासीस. ताज्या उपरांत आमी कॉलेज रिसर्च क्लस्टर सुरू केल्या. ओके, त्या उपरांत वेगवेगळे प्रोग्राम्स आमच्या हायर एड्युकेशनाच्या मार्फत आनी तितूर करून वेगवेगळे कडेन आमी बी वॉक एम वॉक हे बी जे आसा पळय न्हू हे सुरू केल्लें आसा. हितूर सांगता आसतना इन पॉलिटॅक्निकाचेर हांव येता. ओके, हाजेर तुमी कट मोशन पॉलिटॅक्निकाचेर सांगता आसतना आतां पर्यंत आमी सक्सेसफुली GCET कंप्लीट केली वेवस्थीत रित्या. तेजी कोविडाच्या ह्या काळात सुद्दां आमी सगळी एडमिशन इन प्रोफेशनल कॉलेजींतली हे फावटी ऑनलायन केली. ओके, आमी हे फावटी आर्किटेक्चर कॉलेजीन म्हणजे
हो कोर्स 2 पोस्ट ग्रॅज्युएशन सुरू केले. आर्ट कॉलेजीन आमी MFA सुरू केलो. मास्टर इन फायन आर्ट्स हे आमी सुरू केले. ओके, आमचे 2 कॅन्डिडेट इट इज एन अवॉर्डेड विथ अ PhD इन द फार्मसी कॉलेज, 1 इन इंजिनियरींग कॉलेज, हू इज द फर्स्ट इन गोवा. आमी CM कोडिंग स्कीम जी सुरू केल्या वीच इज फॉर द कोडिंग एंड रोबोटीक हाच्या खातीर ती आमी सुरू केल्या. गिफ्ट स्कीम आमी टॅक्निकल एड्युकेशनाक प्रमोट करपा खातीर इट इज एन गिफ्ट स्कीम आमी लॉन्च केली आनी GCET आमी करंटली आतां आमी ती घेतले. ओके, दिस हे टॅक्निकल एड्युकेशनच्या बाबतींत आमी वेगवेगळे केल्ले प्रोग्राम आसा. तुमी ताज्या उपरांत म्युजियमच्या बाबतींत म्हाका बऱ्याच जाणांनी विचारले, बट म्युजियम जो आसा हो आतां आदिल शाह पॅलेसीन म्हणजे ओल्ड सेक्रेटरेटान शिफ्ट जरी केला ताज्या खातीर जागा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा ओल्ड गोवा ऑलरेडी घेतली. तेजो DPR रेडी केलो, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक धाडलो. 10 कोटी तेजे हांव फुडल्या 2 म्हयन्या भितर सँक्शन करून 10 कोटी रुपया हाडटा आनी 19 डिसेंबराच्या पयलीं तेजो फावंडेशन स्टोनूय घालता. म्युजियम कितेंय करून बांदपाक सुरवात करता. ओके, म्हणजे इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट खूब बरें काम करपाक लागला. ताका बऱ्यापैकी आमी रिवायज केला. आमी इवन दो सगळ्या डिपार्टमेंटाचे कितें आतां सरकाराचें इतकें इन्फॉर्मेशन जें आहा पळय न्हू हें लोकां पर्यंतूच पावना, म्हणून त्यो फिशरीजच्यो स्किमी लोकांक कळनासल्यो त्यो ताका लागून. त्या आमी वर्कशॉप इवन दो घेतला. हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हांच्यांनी आपल्या डिपार्टमेंटाची पब्लिसिटी कशा पद्दतीन करप हाज्या खातीर तांच्यांनी वर्कशॉप घेवन प्रत्येक डिपार्टमेंटाच्या HODकूय तांच्यांनी अवेरनेस कसो करप. इवन दो मिनिस्टरांनी आपले अचिवमेंट जे आसा हे सगळ्यांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर काम करपाक जाय. ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी खास करून म्हणजे आझादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम घेतलो. फुडें तेजे 75 वर्सांतले कार्यक्रम वेगवेगळे जातले. 60th इयर ऑफ लिबरेशन हो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचोच करता. कोविडा खातीर आमकां जरी कार्यक्रम करूंक मेळ्ळेना जाल्यार सुद्दां आमी 1 ऑक्टोबरांतल्यान कोवीड वेवस्थीत मॅनेज जर जालें जाल्यार 40सूय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी वेगवेगळे कल्चरल कार्यक्रम करपाक जाय. तुमकां सगळ्या जाणांक विश्वासान घेवनूच ते कार्यक्रम करतले. 60व्या निमित्तान 60 वेगळे कार्यक्रम जे आसा हे राज्यांत वेगवेगळे कडेन करपाची आमची इच्छा आसा. ताजें प्लॅनिंग आमी सुरू केल्लें आसा. ओके, एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ द गोवा हितूंतल्यान इफ्फी आमी सेलेब्रेट करता. बट एंटरटेनमेंट ESG सोसायटी आमची स्वयंपूर्ण जावपाक लागल्या. सेल्फ म्हणजे इफ्फी जर सोडले जाल्यार इट इज अ सेल्फ रिलायंट. स्वताचें इनकम ते स्वता जनरेट करपाक लागलेले आसा. आमकां जे रेंट आनी बाकीचे हातूंतल्यान येता तितूंतल्यान सेल्फ जाला. तुमी म्हटलां फक्त एक पॉलिसीचो विशय आसा, फिल्म पॉलिसी. ओके, ती फिल्म पॉलिसी तितकी उरल्या ती बी जी आसा ही जाता तितकी बेगीन करून घेता. अदरवायज आमी हे फाटले फावटी हायब्रीड पद्दतींत आमी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल केलें. थोडेशें लेट जरी जालें, हे फावटी फिल्म फेस्टिवल जें आसा हे टायमार जातलें. ताची प्रिपेरेशन्स आनी तयारी जी आसा ही आमी सुरू केल्ली आसा. नेक्स्ट हेजेर उलयता आसतना मोपा एअरपोर्टाचेर सांगता आसतना म्हणजे थोडे म्हणजे दाबोली एअरपोर्टाचेरूय उलयले, मोपा एअरपोर्टाचेरूय उलयले. 34.24% आमी फिजिकल प्रोग्रेस अचीव केला. तेजो आतां आमी ताका रिलॅक्सेशन बी ताजो कॉस्ट जो आसा तो थोडोसो 38 डेज कोर्टा खातीर वाडले, 90 दीस पॅन्डमिका खातीर वाडले. 2615 कोटी पर्यंत ताजो कॉस्ट जो आसा हो थोडोसो वाडला. तुमी म्हटल्यार आमी स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर केन्नाच्यान सुरू करतले. इट इज ऑपरेशनल फ्रॉम द ऑक्टोबर. सप्टेंबरांतल्यान भुरगे घेवपाक सुरू करतले. आमी एप्रेंटिसशिपाच्या सकयल जे फाटल्या दिसांनी स्कील डेच्या दिसा भुरगे घेतले ते दिसता हांगासरूय बी म्हणजे आमी 100 भुरगे एप्रेंटीस म्हणून घेतल्या. बट हाज्या भायर आमी जे ट्रेन करपाक भुरगे घेतले ते ऑक्टोबर तेंच्यांनी ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शन केल्या स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर थंयसर ते आमी सुरू करतले. फक्त ताका कनेक्टींग हायवे 6.5 वीच फ्रॉम द मोपा टू द नॅशनल हायवे हो रस्तो जो आसा हो ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान नॅशनल हायवे ऑफ ऑथॉरिटी कडल्यान आमी सँक्शन करून घेतला. तेजो टेंडर म्हाका दिसता जालो. तेजो ऑलरेडी टेंडर जालो. केन्ना तरी तेजो फावंडेशन स्टोनूय घालतले. 15 ऑगस्ट 2022 हाजी इनॉग्रेशनची डेट म्हणजे PM ऑफिसांतल्यान हो प्रोजेक्ट जो आसा हो कंटिन्युअसली फॉलोअपूय जाता. हांव हेजेर
ऑन फर्स्ट प्लेस तातूंत भितर एक इंजिनियरिंगाक पळय जे स्टुडंट फर्स्ट आयला दॅट फ्रॉम सेल मेलावली विलेज दोना भितरले एक सेल मेलावली विलेज ना तुम्ही चेक करता ओके दुसरी गजाल आमी प्लेसमेंट सेल हे वेगवेगळे कडेन आमच्या कॉलेजींनी सुरू केला तुमी सांगताले की आमकां फॉर द कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आमी ऑलरेडी आमचे गव्हर्मेंट कॉलेजीस आहा थंयसर कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स एजन्सी घेवन सुरू केला विथ मिनिमम फीज हे आमी सुरू केला स्पीकर सर हांव कट मोशन पळयतालो हांव डिटेल कट मोशनांतल्यान वचना कारण तेच एड्युकेशनान आसा तेच हायर एड्युकेशनान आहा सगळे तश्याक तशे कॉपी पेस्ट आहा ते सगळे त्या तितूर हांव कांय डिटेल वचना एका हितूर ओके डिटेल वचना अशें दिसना भितरूय बी ओके CM केअर फंड आनी हाजेर उलयलो ताज्या उपरांत स्पीकर सर सुदीन ढवळीकर उलोवन गेलो तेजे सांगना तो फक्त तरी एकूच म्हणजे तो फीज चड घेता इट इज एन सेल्फ फायनान्स कोर्सीस आसा त्या ती कदाचित ताका तें खबर ना जाल्यार हांव नकळो सेल्फ फायनान्स कॉलेजींनी जे आसा ताका आमी ग्रँट दिना तांकां फीज चड आसतलीच बट ते सगळे भुरगे अगेन दे आर क्लेमींग फॉर द बर्सरी ओके बर्सरी खातीर ते क्लेम करता त्या खातीर तांकां थोडीशी फीज चड आसतली ओके आमी अंडर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी NEP हाच्या अंडर आमी खरें म्हटल्यार ह्याच वर्साक सुरू करपाचो विचार केल्लो बट पॅन्डमिका खातीर इट इज पॉसिबल जालें ना बट ताजी पुराय प्रिपेरेशन्स NEPचे जे आसा ते आमी केला आनी निश्चितच म्हणजे आमचे दोनूय कमिटीचे चेअरमॅन हांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन त्या विशयाचेर कामूय केलां स्पीकर सर म्हाका दिसता अशा तरेन हांवें सगळ्या A to Z फक्त फार्मासी कॉलेज ताका आमकां न्यू बिल्डींग बांदपाक जाय आनी आर्किटेक्चर कॉलेज खरें म्हटल्यार तें खूब पयलीं जावपाक जाय आसली ह्या पॅन्डमिकार हांवूय फाटल्या वर्साच्यान प्लॅन करता बट ड्यू टू पॅन्डमीक इट इज पॉसिबल जालें ना कारण फार्मासी कॉलेज बेगिनात बेगीन बांदपाची म्हाजी इच्छा आसा तांची जागा एकदां फायनलायज जाली काय ती आमी बांदतले तुमी IITच्या जागेचें म्हाका सांगलां बट IITची जागा हांव जाता तितके बेगीनच डिक्लेअर करता कारण सोसेदाद सोसायटी एक 2-3 जागा आमी शॉर्टलिस्ट केल्या फक्त एकदां कमिटी आनी डायरेक्टराच्या बसून ती जागा जी आसा ही बी शॉर्टलिस्ट जातली स्पीकर सर हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हांवें सगळें क्लियर केलां व्हडलेशें कांय उरूंक ना म्हणजे हाजेर उलयता आसतना एकूच फक्त आनी कितें उरलां जाल्यार स्कुलाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता म्हूण सांगला पळय काल सांगलो हांवें रेज केल्लो कितें कितें ना 7th मे संजय स्कूल आनी हॉर्टिकल्चर हय रेज केला तो हांव पळयता म्हटलं संजय स्कुलाचो विशय काल रेज केला तुमी ओके ह्या एअरपोर्टा वयले विशय ते सोडोवपाक घेतले आमी GMचो विशय जालो ड्राफ्ट एंटरटेनमेंट आपले हेजी एंटरटेनमेंट पॉलिसी ऑलरेडी आयल्या एंटरटेनमेंट पॉलिसी हाडली आमी ती ओके तितको हेज्या भायर चेरींचे एक डायरेक्शन दी मातशें स्पीकर सर संजय स्कूल सांगला जाल्यार एक इशू सॉर्ट आउट जातलो CMक थँक्यू म्हणटा पूण एक इशू आसा रिगार्डींग द टिचर्स गोईंग टू स्कूल सो हांव वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल CM के लेट द हेडमास्टर्स ऑफ द स्कूल डिसायड ऑन द टायम टेबल वेदर टू कॉल देम वेन आनी ते ऑनलायना खातीर तांकां सकाळीं पळय दनपारां घरा वचून करी हें डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन पडटा पळय तर आय थिंक CM कॅन गीव दीस पर्टिक्युलर लिबर्टी फॉर द हेडमास्टर्स टू डिसायड whether the teachers to stay at home and when they should come and when they should do the learnings. It will give a lot of ease during this pandemic time. स्पीकर सर हांव डायरेक्टर आनी आमच्या टिमी कडेन उलयतां फक्त स्पीकर सर हांव मुद्दामून एक मेन्शन मुद्दाम करता बरेच जाण आरोप करता आनी वयता आनी आरोप व्हडले करता आनी कितले कितले हजार कोटी बिटी म्हणून तो आरोप केलो आनी गेलो आनी ते कशें आयकतले तेंच्यानी ते बाबडे पयलीं लोकांनी जे आयकलेले पळय न्ही तो कन्वेन्शन सेंटराचेर तेणी आरोप केला दोनापावलची जमीन बिमीन 5 कोटींक विकली कितें तरी म्हणून 500 कोटीची जमीन कोणी विकूंक ना म्हणून सांग ताका सांग तूं फाल्यां हांव कित्याक सांगू तूं सांग न्हू तो कारण आतां न्हिदला आसतलो तो म्हणून सांगता कारण कोणीच विकूंक ना कन्वेन्शनची सेंटर थंयसर कन्वेन्शन सेंटर येतलें
PPP मोडाचेर येतले लायक द सेम वे मोपा एंटर ती जमीन जी आसा ही त्याच्या नांवार जायना किंवा ताका ती मॉडगेजूय करूंक मेळना. जमीन गव्हर्मेंटाच्याच नांवार उरतली. PPP मोडांतल्यान कन्व्हेन्शन सेंटर येता. हो प्रोजेक्ट खूब पयलीं पासून चालू आसा. तो फक्त आतां फायनलायज जावपाक आयला. तो कशें आसा तें व्हडलें उलोवन दाखयलें काय ना लोकांक इतको घोटाळो तितको घोटाळो. तो मातसो व्हडल्यान उलयलो काय लोकांक व्हडलो घोटाळो दिसता. इट इज अ क्लियर एंड ट्रान्सपरंट आसा. ते खंयचेय म्हणजे तेजे सगळे ताजो डॉक्युमेंटा पासून सगळे हेजेर त्या टेंडराचेर मेळटले. त्या खातीर इट इज क्लियरली कन्व्हेन्शन सेंटर वीट इज अ PPPंतल्यान प्रोजेक्ट येता. त्या खातीर इट इज क्लियर आसा. कसलोच घोटाळो ना. लोकांक बेश्टो कन्फ्युजन करपाचें आसा. आमकां कन्व्हेन्शन सेंटर येता खूब वर्सां जालीं. इफी खातीर कन्व्हेन्शन सेंटर तयारी करपाचें चल्लेलें तें फायनलायझेशन स्टेजीचेर आसा आनी तें जाता तितके बेगीन 19 डिसेंबराच्या पयलीं आमकां तेजो फावंडेशन स्टोन घालपाकूय मेळपाक जाय. हो आमचो प्रयत्न आसा. ताच्या पयलीं तेजो फावंडेशन स्टोनूय घातलो वयतलो. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे बरेच जाण म्हणजे जो हांवें डिमांडाचेर म्हजें उलोवन जालें. स्पीकर सर, हांव मुद्दामून मेन्शन करता म्हणजे कशें आरोप करप खूब सोंपें आसता. कारण कोणाचेर आरोप करप, खंयचेय सेंटेन्स कितें उलयलें पळय न्हू ताजेर टिकाय करप, ताका ट्रोल करप खूब सोंपें आसता. स्पीकर सर, हांव जी प्रत्येक गोश्ट जी उलयता ती म्हाका मनांतल्यान लागता म्हणून उलयता. हांव बेश्टो उलयना. हांव जो म्हादईचेर उलयतां आनी हांवें म्हादईक म्हज्या आई समान जेन्ना म्हटल्या हांव म्हादईच्या बाबतींत तितकोच सिरियस आसा आनी हांव प्रत्येक दिसा फॉलोअपूय करीत आसा त्या केसीचो. म्हादईचेर हांव बेश्टोच हें सांगना. हांव ज्या दिसा मुख्यमंत्री जाला त्या दिसाच्यान हांव त्या केसीचो कंटिन्युअस फॉलोअप घेता आनी पर्सनल लेवलाचेर घेता. आनी हांवें तेन्नाय सांगलां म्हादईच्या केसीस हांव आमदार जाला म्हणून न्ही, हांव इशू 1998च्यान राजेंद्र केरकर आसतली, ही आसतली आमची निर्मला सावंत आसतली, हांचे बरोबर ह्या विशयांत हांव 1998च्यान आसा. हांवें तेन्नाय सांगलां तुमकां. त्या खातीर त्या म्हादईच्या विशयाचेर टिकाय करता आसतना म्हणजे म्हादई वीकली ही आमी कोणीच, हांवें सांगलें तुमीय प्रयत्न केले, सगळ्यांनी प्रयत्न केले, सिन्सियरली प्रयत्न केले. हांव कोणीच म्हणना. आनी आपल्या परीन प्रत्येकान प्रयत्न केले आनी सिन्सियरली सगळ्यांनी प्रयत्न केले. हां, खंय तरी म्हणटा तशें लिगल बॅटल खंय तरी आमी हेवटेन तेवटेन पेपराचेर हें जालें आसतलें. पण आमी निदान म्हादईच्या विशयाचेर सगळ्यांनी एक जावन, जशें कर्नाटकांत ते एक जावन लडटा पळय न्ही त्या पद्दतीन लडपा जाय. आमचो WRD मिनिस्टर ही इज ऑल्सो सिन्सियरली वर्कींग ऑन दीस. त्या खातीर म्हाजें प्लीज हांव इतकेंच सांगता, तुका सोंपयता आसतना जाय जाल्यार तूं मागीर उलय. स्पीकर सर, आयचो दुसरो विशय. काल हांव उलयता आसतना जेन्ना उलयल्लो तेन्ना फक्त राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून उलोवंक नासलो. स्पीकर सर, म्हाकाय म्हजे 14 वर्साचें बाय आसा, म्हाकाय चली आसा. स्पीकर सर, राज्यांतल्या प्रत्येक भुरग्यांची म्हाका काळजी आसा आनी हांवें भुरगीं म्हटल्या, हांवें फक्त चली म्हणूंक नासलें. परत एकदां काडून पळयात. टिका करप परतूय सोंपें. आमचें राज्य सरकार जें आसा पळय न्ही सगळ्यांची काळजी घेवपाक समर्थ आहा आनी हाज्याय फुडें हांव परत सांगतां आमी समर्थ आसा. हेजो अर्थ हांवें जर सांगलां, हांवें हें एक पेरंट्स ह्या नात्यान सांगलां, आमकांय काळजी घेवपाक जाय, आमचीय जबाबदारी आसा म्हणून सांगलां. बट सरकारान तांकां एरेस्ट करपाक जाय पळय न्ही, तांकां एरेस्टूय केले आनी तांकां कितल्या बेगीन म्हणजे आनिकूय म्हणजे ज्या पद्दतीन अशा पद्दतीच्यो केसीस ह्यो केन्नाच सुटल्यो वयच्यो ना. स्ट्रिक्टली तांकां चौगांयक. आज न्यूज आयली आतां सांजची, केप्यां एक कोण तरी आसामीज चली ताजेर रेप जालें म्हणजे थोड्या वेळ. स्पीकर सर, हांव तेंच तर सांगतां, हांवें तेंच तर सांगतां हांव. म्हणजे सरकार पुलीस डिपार्टमेंट हें जें आसा हें आमी आपल्या परीन पुराय काम करीत आसा. बट आमी जें म्हणटा हें जें सगळें जाता, ओके, आमी कितें म्हणजे म्हाका एक सांगा तुमी. त्या खातीर हांवें जर म्हटलें की रिस्पॉन्सिबिलिटी बोथ सायड आसपाक जाय. सरकारा कडल्यानूय आसपाक जाय, थंयच्यानूय आसपाक जाय. हांवें आमच्या कडल्यान की आमी जबाबदारी हात झटकूंक ना, आमी जबाबदारी घेतात म्हणून सांगल्या. हेज्या खातीर गोंय अनसेफ ना, गोंय सेफ डेस्टिनेशन आसा आयजूय बी. कोविडांतल्या ह्या परिस्थितींत जेन्ना आमी पळयता की रातचे जर आमकां 4 3 तर कोण आसत, आमी विचार करपाक जाय. त्या खातीर स्पीकर सर, मुख्यमंत्री म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जर कोणाच्यो भावना दुखावल्या आसत जाल्यार म्हाका कोणाच्यो भावना दुखोवपाच्यो नासल्यो आनी हांवें खंयसरूच डिस्क्रिमिनेट करूंक ना. म्हाका चलो आसूं चली आसूं ही म्हाज्या खातीर समान आसा. हांवें त्या खातीर म्हटलां भुरग्यांची काळजी आमी घेवपाक जाय, भुरग्यांची काळजी सरकारूय घेता आनी तितकी गरज आसा म्हाका दिसता. आनी म्हणून तर म्हणजे मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत
आमी काळजी घेवपा खातीर हांव समर्थ आसा, म्हजें पुलीस डिपार्टमेंट समर्थ आसा आनी ताकाच लागून ही केस न्ही तुमी खंयचीय केस पळयात, जे दिसा केस कालची आतां दुसरी केस रजिस्टर्ड जाली, रजिस्टर्ड जायना फुडें 9 म्हयन्याच्या उपरांत 8 म्हयन्या उपरांत मागीर केस रजिस्टर्ड केली, आमी 2 वरांनी अरेस्टूय केले. बट आतां 8 म्हयन्या उपरांत कोण तरी येवन जर रजिस्टर्ड केस करता आसत जाल्यार आमी कितें करपाचें? अरेस्ट करपाचें काम आमी करूं शकता, एड्युकेटूय करपाक जाय. म्हाजेंच म्हणणें आसा, हांवें म्हटलें आमची संस्कृती जी आसा त्या संस्कृतीच्या प्रमाणे आमी वेगवेगळे संस्कार भुरग्यांचेर जावपाची गरज आसा, ते संस्कार आमी करपाक जाय. म्हाजी इतकीच रिक्वेस्ट आसा आनी ते संस्कार जर आमी करपाक शकले जाल्यारूय म्हाका दिसता खुबसो बदल जो आसा ह्या समाजात बदल जावपाची गरज आसा. आनी तो जर समाजात बदल जालो आसत जाल्यार वेगवेगळ्यो हांव क्रायम आसतले वेगवेगळ्यो गजाली हितून फरक पडपाक शकता स्पीकर सर. म्हणून म्हाजी स्पीकर सर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, हांव परत एकदां म्हणजे आयच्या हेजेर उलयता आसतना म्हाज्या परीत हांवें म्हाज्या डिमांडाचेर हांवें एड्युकेशन आसतलो, इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी आसतलें, सिवील एविएशन आसतलें, ह्या डिमांडाचेर उलयता आसतना आनी म्हादयच्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हज्या चारूय मंत्र्यांनी आपआपल्या डिमांडाचेर वेवस्थीत विशय मांडल्यात. बट ताच्याच भायर आयच्या 3.5 वरांचेर सुद्दां आमी इतके सिन्सियरली आमचें सरकार काम करता हें दाखोवन दिता आनी ताकाच लागून तेंच्यांनी कट मोशन जें आसा हें फाटीं घेवचें आनी डिमांडाक तेंच्यांनी ते एक चली फर्स्ट आयलें म्हणटा पळय, तूं म्हटलं 2 जाणां फर्स्ट आयले म्हणून, तुमी जर एक चली आयलो तें पुजा शी इज फ्रॉम एक्चुअली शेल मेलावली. हांव चॅक करता आनी ते मातशें ताचेर चड केजी आसा म्हाका फाटले त्यो. सी इफ यू कॅन विड्रॉ दोज केजीस अगेन्स्ट द स्टुडंट्स, बिकॉज अल्टिमेटली सी हॅज टॉप्ड इन द एंटायर स्टेट. एक मिनट स्पीकर सर, हांव म्हादयाचें उलयता आसतना एकूच हांव सीएमा सांगता, आय हॅव मेड अ स्टेटमेंट that you cannot say that the council has allowed a notification to just take place. It is irresponsibility on part of the government. You cannot make such a statement, Speaker sir. Speaker sir, I am telling the Chief Minister. Second issue, as far as the girl is concerned, about the whatever that incident of a child is concerned, I have made a statement yesterday. I said, "Burgi mic pike aik nahi." Burgi aik nasona mic pike pasun bayro ite ani haंव मुडाव वयतालो की it is the duty of the government to protect. बट आनी गोश्ट मातशें करेक्शन करता, जी 3 वरांचे 2 वरांचे भुरगीं दिसती पडाय तांकां पुलिसीक घालपावपाचें कर, तें सिस्टम कर, कित्याक 3 वरांचे भायर तांकां दवरपाक, दॅट इज अनदर इशू. बट प्रोटेक्शन ऑफ एनी गर्ल हू इज गोईंग आउट इज द ड्युटी ऑफ द स्टेट. ऑफकोर्स आमी ती आमची ड्युटी म्हणटात आनी ताकाच लागून हांव ते ट्रोलिंगा लागून उलयना, हांव ट्रोलिंगा लागून उलयना. आमी ताकाच आय एम अ लागून पेरंट ऑल्सो, आय हॅव गॉट डॉटर्स, दॅट्स वाय आय हॅव गॉट डॉटर्स ऑल्सो. That is why I am saying it. It applies to me also. आमचे पुलीस डिपार्टमेंट इतके एक मिनट सीएम, आमकां भुरगे आमी ल्हान आसतना आमकां 3 वरांचे आनी 2 वरांचे भायर वचपाक मेळना आसलें. आमकां कोणाक अशें करून चुकोन देखून भायर 7 जालें आमकां भितर घेताले. आतां तो सिस्टम चेंज जाला, आतां भुरगीं हें जालें आनी तें जालें. सो नाव वी हॅव टू डिवायज अ सिस्टम वेर वी कॅन प्रोटेक्ट देम एंड टेक केअर ऑफ देम. ट्रोलिंग इज नॉट द इशू, इशू इज प्रोटेक्शन. आनी म्हादयाचेर वन मोर इशू आय हॅव रेज, म्हादयाचेर 2 इशू रेज केले आनी एकूच मिनटान काबार करता. What we have done, if water is diverted, what we have done, what is our plan of action to protect, means water means what we have to do, rectification, what we have to do. We have to do some things where development of mother is concerned. We have to pay attention. And second thing, we are all united. Like Karnataka, we are all united. We have never shown difference against mother. So correct me, I am telling you, let us go on record. Opposition and ruling is united as far as mother is concerned. Let us make things very clear, because you have said we should be united. Even minister said we should be united. We are united. I have not opposed you. I have suggested to you what to do. I have said even that sanctuary which is given permission directly, where Minister Zavadekar gave permission, that is wrong. That has to be challenged. Dilna. Then letter ki dil mein danga ki dil de. तो गार्गल जालें, but that can be challenged because they need to take our concurrence from the chief warden of the forest, because it is a reserve forest. It is a reserve forest. ताका लागून तो जो विकली म्हणटालो पळय न्ही रे, ताका लागून सांगलां. म्हणजे हेवटेनच्यान तेवटेन गेलो काय विकली जावंक जायना. हेवटेन आसतना एकूच आनी तेवटेन आसतना एकूच उलोवपाक जाय. तुवें सांगलें तें सारकें, म्हादयच्या विशयाचेर आमी एक आसपाक जाय. तेवटेन घेतले काय व्हडलो विकली म्हणून बोवाळ जो केला पळय न्हू, तो करून उपयोग ना. त्या विशयाचेर एक आसपाक जाय. आमी युनायटली फायट करपाक. इट इज ट्रू. ते सांगले
त्या खातीर दुसऱ्या प्रोटेक्शन करपा खातीर कोणीय भुरगीं आसूं न्ही, चलो आसूं किंवा ती चली आसूं, पुलीस आमचे समर्थ आसात. पुलिसान ते सांगलें नायटीक फुल्ली आमी म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार केन्नाय मेळ आसा जाल्यार ताका व्हरून पावपाचें कामूय आमचे पुलीस करतात. केन्ना बरें काम करता पळय ताका एप्रिशिएट कोण करिना, एप्रिशिएट करपाक जाय काय बी. बरें आनी वन स्मॉल पॉयंट आय वॉन्ट टू टेक. आतां तूं म्हणटालो ऑन दॅट कन्वेन्शन सेंटर व्हडली करता मू विजय मास्टर हे कन्वेन्शन सेंटराचे व्हडली करता मू. I have not studied it. It is like this, that so much of land is given for that PPP, whoever is, so much of land is to be given. He is building only this much. He is going to get that much of land. Like for example, entire project is revenue sharing. I'll tell you one more thing. See the document. One more thing. Even we had raised issue. I'm just taking 2 minutes back. We had raised issue of garbage plant, Saligaon garbage plant. आम तेदोन सांगताले tipping fee मायज आहा. They are going to get much more money. विजय तेच गेलो मागीर विजय परत उलोवपा लागलो कांय म्हणना येस आसतना म्हणटालो की तें टिपींग चोडा म्हूण आनी कितें चोडा स्कॅम आहा तितून. बट आय स्टील मेंटेन, आय एम इन द ऑपोजिशन, आय स्टील मेंटेन देर इज अ स्कॅम इन दॅट Saligaon plant. The tipping fee, the cost, the land that is given to them, all has been done. Investment is 40 crores. Yeah. Payment is 300 crores. We had made a clear-cut case. And today also I am endorsing, and tomorrow also I will endorse if I go on the ruling side. अरे बाई आता राती आसतलो चोवपा तूंय कितें करता तें मागीर उलया. आतां तें सांग तुका. सो वी आर मेंटेनिंग वॉट वी आर सेयिंग, and we will maintain as far as that convention center. We will correct it. We will come back on that. जाल रे तुमगे दुस्माना रे. Because 3:40 झाली म्हणून मातसो एखादें हें आता. ही स्पोक अबाउट सिव्हिल एव्हिएशन. माय ऑब्जेक्शन ऑन मोपा स्टँड्स. हांवें विशय मोपाचो लास्ट असेंब्लीकूय घेतिल्लो. 49 क्रोजांतल्यान नेगोशिएशन कशें जालां, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग आनी कंस्ट्रक्शन लायसन्स कशें दिलें. देर आर नो नॉर्म्स वीच आर टेकन इन टू कन्सिडरेशन वायल हिल कटींग. TCPन सगळें वायलेशन जाल्लें आसा. स्किलिंग एकेडमी CMन सांगलें ऑन रिकॉर्ड की स्किलिंग एकेडमी सुरू जाली. तांच्या कन्सेशनर एग्रीमेंटा प्रमाणे जावं ना अजून पर्यंत. परत स्किलिंग न जाता जितले तांचे नॉर्म्स आसा ते वायलेटेड. ताच्या खातीर CM आनी एक बील हाडूंक सोदता वीच वील गिव देम दॅट पर्टिक्युलर फ्लेक्सिबिलिटी. मिन्स वी आर क्रिएटिंग अ प्रेसिडेंट in this house to negotiate with a private player to come into the thing and negotiate a construction license. I don't want to debate it here that already you want to bulldoze it, but I want to record this verbatim here, but this is what I need to object to how MOPA is being handled. स्पीकर सर, म्हाडाच्या रुल्साच्या प्रमाणे त्यांची जी फीस जी आसा ही चार्ज केल्ली आसा. ओके, इनफ. ते जॉबा कोणाक काडटाय ते जॉब दिलो ते लँडलेस आहा तेका. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आय एम ऑन रिकॉर्ड. प्लीज रेकॉर्ड. काडला तेका कित्याक काडला पळय न्ही रे, तेजी चवकशी केल्या. म्हणून तुका सांगता हांव, आमी जेका कशें आसा एखाद्या कंपनींत लागल्या उपरांत त्या कंपनीच्या अगेन्स्ट रिवोल्ट करपाक लागपाक जायना. तो कितें म्हणटा खबर आसा. पर्सनली दोगांय कडेन चवकशी केल्या. म्हणून तुका सांगलें अननेसेसरी अन्याय कोणाचेरूच जावचो ना. म्हाका एकूच सजेशन आहा. जो पळय दाबोली एअरपोर्टाचेर उलयले न्ही का, 3 जाण MP आहा. 3 MPक एक मिटींग घे आनी थिंगा तूं सद्या गोंयकार म्हूण चड हें करून तेका लागून गोंयकार थिंगा आसपा जाय. सगळे वयले आहाय थिंगा. आनी 50% तरी गोंयकार आसता थिंगा. कितको हाडपाचें चोय. येता स्पीकर सर. I will now put the cut motions to the demand numbers 34, 35, 46, 56, 84, 24, 62, 76, 86, 21, 69, 66, 74, 80, 16, 33, 52, 60, and 82 in the list number 2 to the vote of the House. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The noes have it. The cut motions are negated. I now put the group demand numbers 34, 35, 36, 56, 84, 24, 62, 76, 86, 21, 69, 66, 74, 80, 16, 33, 52, 62, and 82 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say ayes.
Aye. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The demand numbers 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44, 46, 50, 56, 84, 34, 10, 24, 28, 62, 76, 86, 3, 4, 21, 20, 69, 79, 66, 74, 80, 7, 15, 16, 32, 52, 60, and 82 are passed. Government bills. The Chief Minister may now move the motion to introduce the Goa Mineral Development Corporation Bill 2021. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 36 of 2021, the Goa Mineral Development Corporation Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Mineral Development Corporation Bill 2021. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. Minister, now CM may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Mineral Development Corporation Bill 2021 is introduced. Chief Minister may now move the motion to introduce the Goa Public Gambling Amendment Bill 2021. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 42 of 2021, the Goa Public Gambling Amendment Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Public Gambling Amendment Bill 2021. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Public Gambling Amendment Bill 2021 is introduced. Chief Minister may now move the motion for leave to introduce the Goa Regulation of Film Shooting Bill 2021. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 44 of 2021, the Goa Regulation of Film Shooting Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Regulation of Film Shooting Bill 2021. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Regulation of Film Shooting Bill 2021 is introduced. Minister for Revenue. Yeah. The Ministry for Revenue may now move the motion for leave to introduce the Goa Agriculture Tenancy Amendment Bill 2021. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 38 of 2021, the Goa Agriculture Tenancy Amendment Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Agriculture Tenancy Amendment Bill 2021. Those in favor may say ayes. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Agriculture Tenancy Amendment Bill 2021 is introduced. Minister for Revenue may now move the motion for leave to introduce the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2021. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 39 of 2021, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2021. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Indian Stamp Goa Amendment Bill 2021 is introduced. Minister for Revenue may now move the motion for leave to introduce the Goa Shops and Establishment Amendment Bill 2021.
So I request leave to move the motion to introduce the bill number 47 of 2021, the Goa Shops and Establishment Amendment Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Shops and Establishment Amendment Bill 2021. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. So I introduce the bill. The Goa Shops and Establishment Amendment Bill 2021 is introduced. Minister for Industries may now move the motion for leave to introduce the Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Bill 2021. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 20 of 2021, the Goa Investment Promotion and Facilitation of the Single Window Clearance Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Investment Promotion and Facilitation of a Single Window Clearance Bill 2021. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Bill 2021 is introduced. Minister for Panchayats may now move the motion for leave to introduce the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 20. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 46 of 2021, the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2021. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. So I introduce the bill. The Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2021 is introduced. Minister for Corporation may now move the motion for leave to introduce the Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2021. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 45 of 2021, the Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Cooperation Societies Amendment Bill 2021. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Cooperative Societies Amendment Bill 2021 is introduced. Minister for Power may now move the motion for leave to introduce the Goa Public Lighting Duty Bill 2021. Introduce Bill number 48 of 2021, the Goa Public Lighting Duty Bill 2021. The question is that leave be granted to introduce the Goa Public Lighting Duty Bill 2021. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. Sir, I introduce the bill. The Goa Public Lighting Duty Bill 2021 is introduced. Minister for Revenue may now move the motion for leave to introduce the Goa Bhumiputra Adhikarni Bill 2021. So I request leave to move the motion to introduce Bill number 49 of 2021, the Goa Bhumiputra Adhikari Bill 2021. The question is that leave may be granted to introduce the Goa Bhumiputra Adhikarni Bill 2021. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The minister may now introduce the bill. So I introduce the bill. The Goa Bhumiputra Adhikarni Bill 2021 is introduced. सर आता बिलचं पळय आसा न्ही आज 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 कितले 8 काय 9 बिलां आमी आज डिस्कस करता
कालची म्हणजे ॲटलिस्ट आमकां काल तुमी बिलां दिली न्ही वी कूड गो थ्रू आज पळय जी बिलां दिली आमी वतले आतां पळय घरा पावतले आमी घरा पावता म्हटल्यार स जातली अरे बिलां पळोवपा तरी नाका ती बिलां पळोवपा तरी नाका आनी तुमी फाल्यां बुलडोज करपाक सोदतले नो वी हॅव नो प्रॉब्लेम नॉर्मल पळय आसा बरी व्हडलीची प्रॉब्लेम जाल्ली दॅट कॅन बी पास बाकीचे आनी यू हॅव टू रिफर टू सिलेक्ट कमिटी नाल्यार कशें जातलें वॉट इज द यूज डिस्कसच करपाक ना आमकां जर स्टडीच करपाक मेळना कशें जातलें वाच मरे कितें 6 days जालें हें तुमी 3 दीस केले म्हूण हें जालें 6 days जर सारकें रेग्युलर केलें कांय जायनाशिल्लें Okay, next time we'll regularize this. Consideration and passing. बिझनेस एडवायझरी कमिटी मिटींग जाल्ली ना बिझनेस एडवायझरी कमिटी मिटींग जाल्ली दे हॅव लिस्टेड द बिझनेस इन द बिझनेस तातूंत भितर टोटल 8 काय 9 बिलां आशिल्लीं आतां बिलां पळय न्ही वॉट एवर बिलां कितले येवं प्रॉब्लेम ना बट वी रिक्वायर टायम टू स्टडी न्ही यू ऑल्सो वील एग्री आतां तुमी बिलां सर्क्युलेट केल्या आज आमी घरा वतले केन्ना पळयतले केन्ना रे हाव इट इज पॉसिबल आय वूड सजेस्ट चीफ मिनिस्टर शूड लूक इन टू दीस unless you want to bulldoze and pass then it is all right मागीर आमी रावून सुद्दां फायदो ना This. Consideration and passing. The India International University of Legal Education and Research of the Bar Council of India Trust at Goa Bill 2021. Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move at the bill number 35 of 2021, the India International University of Legal Education and Research of Bar Council of India Trust at Goa Bill 2021 take into consideration. The question is that bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House, clause by clause. See, Speaker sir, this is a very important bill. Okay, speak, please speak. No, that's what I'm saying. Yeah. Because, see, the concept is good. We don't doubt about the concept. Because this type of universities are there, started by the Bar Council of India in some of the big states, like Karnataka, maybe Rajasthan. Only one is there in Bangalore. Karnataka. Bangalore. But they intend to start more. I had read that report. That is first. Now, the problem here is, Karnataka is a big state. Goa is too small a state. What will be the, have the government studied, what will be the impact of this university on Goa University? What will be the, what will happen to the law colleges which are existing? We have 2 law colleges which are existing. That whether government has studied, or whether best option would have been you started law school, the Bar Council starts a law school within the campus of Goa University. Goa University can give them land also. Because तुम्ही हांगा land तुम्ही दिवपाक सोदता तांकां. Speaker sir, ही इंटरनॅशनल युनिवर्सिटी आसा. इट इज नॉट ओनली द बार कावन्सील स्टार्ट करपी पयली देशांतले ही इंटरनॅशनल सेंटर ते सुरू करता आनी हातूंतल्यान 20% ऑफ द सीट्स हे गोवन स्टुडंट्सां खातीर रिजर्वूय आसतले. आनी त्याच बरोबर स्पीकर सर ते हांगासर ही युनिवर्सिटी स्टार्ट करता आसतना इट इज एन दे आर स्टार्टींग विथ एन इंटरनॅशनल आर्बिट्रेशन सेंटर. ऑल्सो द इंटरनॅशनल आर्बिट्रेशन सेंटर जेणे करून इकॉनॉमीक ग्रोथूय आसा आनी टुरिजमूय आसा, लॉय आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली सारसार ज्यो एट प्रेझेंट एक्झिस्टींग कॉलेजीस आसा हाजो सगळ्याचो विचार करून आमी इंटरनॅशनल हें म्हणटा पळय एक मरे इंटरनॅशनल सेंटर वॉज एस्टाब्लीश बाय नन अदर दॅन फॉर्मर लॉ मिनिस्टर ऑफ गोवा. हाजो वायस चान्सलर जो आसा, हाजो चान्सलर जो आसा, हाजो सुप्रीम कोर्टाचो जज जो आसा, एक तर तो नाजाल्यार तेणी अपॉयंट केल्लो तेजो चान्सलर हो तो उरतलो, सुप्रीम कोर्टाचो जज किंवा तेणी अपॉयंट केल्लो मनीस दॅट लेवल तो चान्सलर उरतलो. त्या खातीर ही देशांतली पयली युनिवर्सिटी आनी इंटरनॅशनल आर्बिट्रेशन सेंटर. कन्सेप्ट इज गुड. म्हजें म्हणणें कितें आतां हांगा जर लॉ युनिवर्सिटी जाली ह्या 2 कॉलेजीचो फेट कितें जातलो मागीर लॉ कॉलेज भुरगे सगळे तातूंत वचपाक लागता. ना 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 हेका तशें वयचेच ना. कारण भुरगे जे आसा हाका एडमिशन घेवपाक ते म्हणटा 20% आमी सीट मुद्दामून गोंयच्या भुरग्यांक एडमिशन मेळोंक जाय म्हणून तेंच्या कडेन कमिटमेंट करून घेतला. कारण हांगासर एडमिशन घेवपूय बरें कठीण आसा, कॉम्पिटिटीव आसा. लँड तांकां गव्हर्मेंट दितलो, लिजाचेर दितले, फुकट दिवचे ना, लिजाचेर दितले. यू ट्राय टू पुट सम मोर कंडिशन. 1.5 लाख. फेवरिंग 1.5 लाख.
what I'm saying. Try to. आणि इवन दो ताज्या जो तांचो ट्रस्ट आसा, द लॉ सेक्रेटरी, okay, law secretary, AG and 3 members will be the permanent member on their council. That you take much of Yes. precaution. Because नाल्यार मागीर तें भलतेंच जाता, ना. कोण आसना. त्या खातीर सांगलें न्ही. इंटरनॅशनल सेंटर बिंटर तसलें जातलें तें तुगेलें तें हाचे भशेन जिमाचे वेगळे ते पयलीं जालां. ते पयलीं जिमाक आमी कितली I'm just saying that you have to take little जिमाक तुमकांय खबर आहा more- कितली more- वर्सां फुकट जागो दिलो. more precaution. फक्त कितें ते सेंटर म्हणटा पळय, सेंटर फॉर आर्बिट्रेशन सेंटर. आर्बिट्रेशन स्टार्ट केलें ना मरे, कलमात पयलीं स्टार्ट केलें ना. No, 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 no. This is an international arbitration center at present which is in Singapore. आणि ताज्या उपरांत हे आता फक्त गोंयांत सुरू जातले. म्हणजे देशातले एकमेव, देशातले न्ही, एशियातले एकमेव इंटरनॅशनल सेंटर, आर्बिट्रेशन सेंटर उरतले. Rohan. Speaker sir, Goa actually has a proven legacy of law right from the Portuguese time. आणि आमच्याकडे युनिफॉर्म सिव्हिल कोडूय आसा, आमचे लॉयरूय आसा आणि लॉ स्टुडंट्सूय आसा. आता तुम्ही 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार लिजार दिता. आज आम्ही खंयच्याय वी लुक एट इट एज अ नॉलेज इंडस्ट्री बिल्डिंग, इट्स अ गुड थिंग. पूण 2 गजाल्यो आय वूड लायक टू गेट टू द अटेन्शन ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. पयलें म्हणल्यार स्पीकर सर, आमच्याकडे ऑलरेडी 2 लॉ कॉलेजी आसा विच प्रोड्युसीस रफली अबाउट 100 LLBs and 50 LLMs एवरी इयर. रफली आमच्याकडे जवळ जवळ 2000 लॉ ग्रॅज्युएट आसतले. आणि ताच्या खातीर स्पीकर सर जेन्ना 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर तूं दिवंक सोदता लिजार एंड गेटिंग अ कॉलेज ऑफ दॅट रेप्यूट, 20% of reservation is very less. We have had agitations in the past, then everybody makes a issue. It's a good thought, but 20% म्हाका दिसता 1/3 तरी ऑनरेबल सीएमान आज करून घेवपाक जाय. where 33% रिजर्वेशन एटलीस्ट हॅपन्स फॉर लोकल्स. कित्याक शेवटी स्पीकर सर कितें आसा, हातूंतल्यान कोण बेनिफीट जावंक जाय? आमचे लोक बेनिफीट जातले जाल्यार तांकां प्रेझेन्स थंय जाय. ना जाल्यार वॉट वील हॅपन इज वी वील नॉट गेट डिजर्विंग चिल्ड्रन हू वूड वॉन्ट टू गेट, वील नॉट गेट एलिजिबिलिटी. ताजे खातीर थंय रिजर्वेशन 33% इज वन वीच वी कॅन लुक एट. नंबर 1. नंबर 2 स्पीकर सर, पेज नंबर 2 चेर तुम्ही थंय घाला, बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज हॅव रिजॉल्व टू इन्क्लूड द CM ऑफ गोवा एज ऑर इज नॉमिनी टू बी अ परमनंट स्पेशल इन्वायटी इन द बोर्ड. बरें आसा. शेड्यूल 13 मेंबरशीप ऑफ जनरल कावन्सिलान स्पीकर सर क्लॉज घाल्लो आसा. तातूंत यू आर सेइंग 4 members amongst which 1 will be the finance minister of the government or his nominee, and 1 shall be the law minister of government or his nominee, 1 shall be the secretary higher education to government, and 1 shall be an eminent person in the field of law. Speaker sir, म्हाका दिसता ह्या मेंबरशीप ऑफ जनरल कावन्सिलान पॉलिटिकल मनीस आसूंक जायना. ह्या हातून यू कॅन पुट एक्सपर्ट्स फ्रॉम द फील्ड, यू कॅन पुट एज्युकेशनिस्ट फ्रॉम द फील्ड. पूण हांगा तुमी जो पॉलिटिकल हें हाडल्या कोणूय आसूंक शकता फाल्यां. But it is better you avoid any political part to come into the membership of the General Council. I am referring to subclause H of Schedule 2 on page 30. Honorable, I'll just extend it. 1 minute. कित्याक ती autonomous body. Autonomous I'm body. extending the time. 15 मिनटं वाडय. I extend the sitting of the House by 15 minutes. Those in favor may say aye. Aye. Yeah. Your power. Okay. Speaker sir, so हांगा कितें जाता, ही autonomous body आसा. Goa University definitely we must be having a different view with the culture and the things they are doing it. I wouldn't want to get it here. But हांगा political आसच्या let these people be appointed by the government, but non-political. स्पीकरचं नॉमिनी म्हटलेलो आसा, त्या खातीर आमकां नॉन पॉलिटिकल अपॉइंट करपाक कांयच हरकत ना. आनी बाकी तर आमी AG म्हटलेलो आसा, बाकी आमचो सेक्रेटरी ऑफ हायर एड्युकेशन, सेक्रेटरी ऑफ लॉ, दे विल बी द मेंबर हुएवर थिंग. दुसरी गोष्ट स्पीकर सर, आमी 20% ऑलरेडी तेंचे कडेन कमिटमेंट घेतला. बिसायड्स दीस म्हणजे आमी म्हणटा की एड्युकेशन इंडस्ट्री ग्रो जावपाक जाय, IT इंडस्ट्री ग्रो जावपाक जाय. आमी आतां पर्यंत एड्युकेशनाक तसो इंडस्ट्रीचो दर्जो जरी दिलो नासत, अशा पद्दतीचे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट येत जाल्यार डेफिनेटली इट इज मोर एंड मोर अशा पद्दतीचे इन्स्टिट्यूशन गोंयांत येवपाक जाय. ताच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आनी विथ इंटेरियर आमी काय तांकां पणजेन मडगांव फोंड्यान आमी तांकां युनिवर्सिटी खातीर जागो दिना. आमी खंय तरी इंटेरियर जे आसा पळय न्हू, अशा पद्दतीन सांग्यार चोपय म्हणटा तो, ती जागा 35 लाख परत घेतल्या, नाय जाल्यार ती हे केल्ली. खंयसर तरी अशी जागा जी आसा पळय न्ही इंटेरियर गांवांत, ही आमी जागा जी आसा तांकां दिली जाल्यार डेफिनेटली त्या परिसरांत आमी पळयता आतां
फर्मागुडी जाल्या उपरांत फोंड्या केदें व्हडलें डेव्हलप जालें. दॅट्स टायप ऑफ डेव्हलपमेंट इज ऑल्सो कमींग. इकॉनॉमीक ग्रोथूय आसा तेज्या बरोबर. त्या खातीर डेफिनेटली आमी तांकां जी जागा म्हटल्यार माग न्ही 20% जे तुवें मागलां ते 33% मागून घे न्ही. आयदर वे एवरीथिंग इज टॉक्ड अबाउट 33% ओनली रिजर्वेशन्स. वाय आर यू नॉट आस्किंग 33 फॉर गोवा? एक्चुअली ते 10 दिताले ते आमी 20 केल्या. आमचो 20%चे स्टेक आसा. त्या आधी हिंगा जायत्या जाणांनी हे भाशेन बिल पास केली. 10चे 3 जाण बीट पिल्लांनी पळय आहा ते कॉलेजीक जे पळय व्हड सिनियर मनशांनी दिली ती तेन्ना आमकां रिजर्वेशन कांय दवरूं ना. खाली 4-5 तरी सीट दवरूं जाल्ली. पूण तेणें तरी 20% दवरल्या बरें नॉट बॅड. सर 20% दवरले खंय पावता? एकदा कंपाऊंड वॉल घालो की मागीर भायर शिकले तूं. Okay, I shall now submit the bill to the House, clause by clause. There are no amendments to the bill. More people go on. The question is that clause 2 to 31, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes, those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2 to 31, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Chief Minister may now move the motion for passing of the bill. Chief Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that the bill number 35 of 2021, the India International University of Legal Education and Research of Bar Council of India Trust at Goa Bill 2021 be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. India International University of Legal Education and Research of the Bar Council of India Trust at Goa Bill 2021 has been passed. The Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2021. Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that the bill number 26 of 2021, the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall... Consideration ना तुका सांगता कितें खंयचेंय बिल जो कोण हाडटा मिनिस्टर ताणें एक स्टेटमेंट तरी करपा जाय रे कित्या खातीर हाडला तें. वाय आमी बेश्टेच पास करता आमी उलयता अशें ना. लेट एवरीबॉडी मेक ए स्टेटमेंट. वॉट इज द इंटेंशन इज ब्रिंगिंग द बिल. ह्या बिलाचो पर्पज इन थोडक्यात हांव सांगता टू गिव द रिलीफ टू द टॅक्स पेयर. ओके, त्या खातीर आसा. एंड टू द स्ट्रीमलायन एंड प्रोसेस इन्वॉल्ड इन द GST फंक्शनरीज. Third one is to empower the tax authorities in enforcing the law in the letter and spirit. As in brief, the Sankala sir. Clauses are you are incorporating from the central this. Yes. Central Act. Aye. ना स्पीकर सर. ना रे ताणें थोडी तुमी तुमचे आसा न्ही. ना स्पीकर सर आय हॅव तूं उलयता. ना बरें उलय तूं उलय. स्पीकर सर हे आय वूड लायक टू रिफर टू 151 section. 151 section was in existence earlier also. पूण आतां 2 changes केल्या. ह्या चेंजीसान स्पीकर सर पयले वर्जनान यू कूड ओनली कलेक्ट इन्फॉर्मेशन. आतां तूं सांगता यू कूड ओनली कलेक्ट स्टॅटिस्टिक्स. नवे हाच्या प्रमाणे तूं म्हणटा की नाव द अमेंडमेंट ऑथोरायझीस फॉर कलेक्टिंग इन्फॉर्मेशन. आतां विच इज मच मोर वायडर दॅन स्टॅटिस्टिक्स. म्हणजे हांव समज धंदो चलयता, यू आर गिवींग पॉवर टू समबडी टू पिक स्टॅटिस्टिक्स इज फायन. फाल्यां हांव तुज्या घरा येता, तुजो धंदो पळोवंक सोदता, तुज्या धंद्याचें इन्फॉर्मेशन काडटा, इन्कम टॅक्स करूंक शकतात. फाल्यां यू आर गिवींग द सेम पॉवर टू अ पर्सन हू इज लुकिंग एट सेल्स टॅक्स. आय थिंक अ GST पर्सन स्पीकर्स स्टॅटिस्टिक्स घेवप सारकें आसा, विच इज एज पर द ओल्ड वन. आतां नव्या प्रमाणे तुमी केलां, हातूंत तुमी इन्फॉर्मेशन मागलां. हियर स्पीकर सर सेकंड चेंज वॉट यू हॅव डन, कमिशनर हॅड टू इश्यू अ नोटिफिकेशन. पयलीं तुमी नोटिफिकेशनूय काडपाचें रिक्वायरमेंट स्क्रॅप करून उडयलें. म्हणजे देर इज नो नोटिफिकेशन ऑल्सो टू बी रिक्वायर्ड टू बी गिवन. हाजे फुडें स्पीकर सर
हे दोन्ही इफेक्ट समज पळयलो, यू आर गिविंग द कमिशनर व्हेरी वेग एंड व्हेरी वास्ट पावर्स हुएवर्स इन दॅट चेअर. ताका खंयचें इन्फॉर्मेशन जाय, खंयच्याय मनशा कडल्यान नोटिफिकेशन नासतना तो काडूंक शकता. हाच्या खातीर स्पीकर सर सिस्टमान सेफगार्ड जाय पडटा, ना जाल्यार पॉलिटिकली वापरलो धंदो कोणाचो काबार करूंक शकता. पॉलिटिकली सुद्दां वापरलो ना, धंद्यान कोणाक मॅस करपाक जाय तो ताच्या मनशा त्या घरान वता. फाल्यां बाबूचो समज एक वॉटरमार्क काय खंयचें आसा, तो वता आनी स्टॅटिस्टिक्स मागना, तो वता आनी वॉटरमार्काचे पेपरूच काडटा. म्हणजे बाबू धंदो चडोवच्या पेक्षा बाबू धांवता सेल्स टॅक्स वाल्या फाटल्यान. आतां धंदो चलोवपाचो काय. सो इन्स्टेड ऑफ ईज ऑफ डुईंग बिझनेस, you are complicating thing, you are giving vague and vast powers to a commissioner to utilize, which I would like to put my objections here, Speaker sir. कित्याक तुम्ही statistics घेवप ओके आसा, information मागप without notification is a dangerous thing. आणि ताज्या खातीर Speaker sir, हांगा the government needs to have more clarity and safeguards to keep in place all the monitoring systems and to stop misuse and to stop stooping into private businesses to collect unrelated information. ना जाल्यार it can be largely misused. आज तुम्ही पावरान आसा, फाल्यां आनी कोण आसतले. पूण वो clause will be detrimental to businesses which are running in Goa. Ease of doing business आमी जेन्ना इंडस्ट्री म्हणटा, वो 151 तुम्ही ओल्डा प्रमाणे करात. उरिल्लो तुम्ही म्हाका दिसता you all have done a copy paste of the center's GST, but 151 is detrimental to the state. ताजेर सीएमान पळोवचें पडटलें. स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमकां कोणाचो धंदो बंद करपाचो ना आनी कांयच ना. सगळे क्लॉज जे आसा पळय न्ही, ऑल क्लॉज आर एज पर द सेंट्रल एक्ट. त्या खातीर बेश्टोच म्हणजे बाबूच्या वॉटरमार्काचेर वचून तेजे पेपर घेतले आनी कितें आमकां हांवें एक्झाम्पल दिलां. हांव तेंच सांगता. त्या खातीर स्पीकर क्लियर आसा आनी ऑल क्लॉज आर एज पर द सेंट्रल एक्ट. त्या खातीर आमकां वेगळी कसली इन्फॉर्मेशन आनी घेवपाची ना. त्या खातीर स्पीकर सर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा हावजाक की हे बील पास करचें. स्पीकर सर, सेंटर सगळें सांगता आनी स्टेटान आयकत रावपाचें. म्हणजे तूं आज धंद्यान भितर सरता, सेंटर सांगता म्हणून आमी आयकुपाचें. धंदे आमचे करता आमी. तूं जाय जाल्यार तुजें नोटिफिकेशन धाड. 151 कांयच ना, क्लियर आसा. कितें आसा क्लियर? अरे इट मे बी अ सेंट्रल एक्ट. If it is a central act, you need to impose every central act on you. I shall Why now, have you not imposed the motor vehicle act on you? I shall now Why is the motor submit vehicle act still not the imposed bill by to you? the The center House has told to impose. clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2 Speaker sir, to या आयकुपाचें का दवरपाचें? clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes, those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2 to 15, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Chief Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that the bill number 26 of 2021, the Goa Goods and Service Tax Amended Bill 2021 be passed. The question is that bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The Goa Goods and Services Tax Amendment Bill 2021 has been passed. The Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2021. Minister for Town and Country Planning may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that bill number 28 of 2021, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House. I think each member, each minister, when he moves the bill at this stage, before consideration, he should make a statement at least. No, we are bill and bill discuss pass. At least minister should say with what purpose he is bringing the bill. Correct. Then it goes on record also. या बिला भितर तशें खास म्हळ्यार काय ना म्हणजे डमन एंड ड्यू जे आसा ते काडपा खातीर डमन एंड ड्यू काडपा खातीर बिले. I shall now submit a bill to the House, clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 228, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. Clause 228,
Clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that Bill number 28 of 2021, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2021 be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2021 has been passed. The Goa Agriculture, Produce and Livestock Marketing, Promotion and Facilitation Amendment Bill 2021. Minister for Agriculture may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 40 of 2021, the Goa Agriculture, Produce and Livestock Marketing, Promotion and Facilitation Amendment Bill 2021 be taken into consideration. Better ask him. The question is that a bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. Speaker sir, या बिला भितर आमी जे आमचे सहकार खात्यांतल्यान जे गोवा मार्केटिंग बोर्ड जे आसा तो हांगा इल्लो आसा एग्रीकल्चर खात्याक ताका लागून जो थंय जो ऑफिसर आसा असिस्टंट रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव्ह तो आतां एग्रीकल्चर ऑफिसर आसतलो तेच्या खातीर बिल. The question is that Clause 2, Clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2, Clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that Bill number 40 of 2021, the Goa Agriculture, Produce and Livestock Marketing, Promotion and Facilitation Amendment Bill 2021 be passed. The question is that a bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The Goa Agriculture, Produce and Livestock Marketing, Promotion and Facilitation Amendment Bill 2021 has been passed. Court fees, Goa Amendment Bill 2021. Minister for Law may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move the Bill number 19 of 2021, the Court Fees Goa Amendment Bill 2021 to be taken into consideration. The question is that bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. At a time. I extend the sitting of the House by another 15 minutes. Because I would like to know the intent of this bill. Intent bill त्यांना वाढवले पैसे ते देवपाचे असेल. Intent of the bills. Stop here. Court fees stamp ते वाढवले नाही ते देवयला. स्पीकर सर, आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान बरें सांगलें कोर्ट फी वाडयल्या ती देवोवपाक केल्या म्हणून. आतां स्पीकर सर हांगा तुमी जे देवोवपाचें घेतलां, you have only put the bill for Schedule 2. In Schedule 2, you have fixed charges which have been removed and made it lesser. My part is, Speaker Sir, which I would like to put forth to the Honorable Minister, is why have you not moved it for Schedule 1, which had variable charges, which was more important. जेन्ना आमी सरकार म्हणटा बारीक मनशाक जावंक जाय ते 2020 जेन्ना अमेंडमेंट हे मूव केलां, म्हाका दिसता आमी तेन्ना हावजांतल्यान आमी भायर गेल्ले ऑन सम प्रोटेस्ट. तेन्ना ही बोल्डोज जावन 2020 अमेंडमेंट जाल्ले. 1997च्यान ताणें 2020 बील हाडलें. त्या टायमार आमी नाशिल्ले. पूण आज जेन्ना आमी बील रिट्रोस्पेक्टिवली पळयता, 1997च्यान 2020 आनी 2020च्यान आतां तूं अमेंडमेंट देंवता ते हाडटा. खरो देंवोंक जाय आशिल्लो जाल्यार स्पीकर सर, ही शूड हॅव रिफर्ड टू Schedule 1. नाव इन Schedule 1 स्पीकर सर, सिवील सुट्स म्हणजे ती रिकवरी आसूं, पयशे आसूं, प्रॉपर्टी आसूं, कितें आसूं, which affects the common man. थंय स्पीकर सर आमकां कॅल्क्युलेशनाक आज मनशाचेर भार आयिल्लो आसा. आय विल गिव यू अ स्मॉल एक्झाम्पल. स्पीकर सर, 1997च्या एक्टा प्रमाणे एक लिटिगंट समज रिकवरी सूट करतालो फायल ऑन अमाउंट से 15 लाख रुपया, जाल्यार ही हॅड टू पे अ कोर्ट फी ऑन दॅट अमाउंट टू बी रिकवर्ड. सो इट वॉज 15,000 रुपीज. आज स्पीकर सर 2020 अमेंडमेंट जो आज ताणें ह्या बिलान हाडूना,
पण हाडूंक जाय आशिल्लो. तातूंत स्पीकर सर हीच 15,000ची फी इज बिकमिंग 31,230 रुपीज. सो हे समज बिलान ना, बारीक 20चे 5, 5चे 3 अशें समज केल्या, आय वूड रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू अप्लाय हिज माइंड ऑन schedule 1, which is of variable charges, which actually affects the common man and which is not finding a mention in this court fee bill. So the whole intent of his of reducing is selective related to fixed and not variable. Because Honorable Minister, what you say, Honorable colleague MLA, Rohanbab Mantade Sarke, issue is that the fees are fixed once. Whether it is 5,000 or 15,000, it is once. Whereas what is introduced to be brought down is paid every time. It is attested and it is valued. So what is paid once is not reduced. And what has to be done on every application which has to be attested to is reduced. So I think it is enough what I have explained. It makes sense. This was amended in 1997. How many years, Speaker, sir? 97. Every fee of the court revenue, the judge's salary, what expenses, buildings, from where it has to function within the system. And revenue has to be collected for that. We don't get any aid for paying the salaries by the central government or any other. It is the fees which have to function, which are very not substantial in that case. So this has been taken. As far as what is brought today to reduce is because every page had to add the adhesive stamp. That is what is being reduced. न्ही स्पीकर सर, कितें जाता 15 लाख जेन्ना आसता ताजे पयशे नासता, ताजे पयशे कोणा तरी व्हेले आनी कितें सिवील सुटान ताज्या हातान कांयच नासता, तो ऑलरेडी बँकक्रप्ट आसता. हातून तूं ताका 15,000चे 31,000 भर म्हणटा. So you are actually taxing him more and showing a reduction of peltry some small rupees, which doesn't make much of a sense. Rather, he keeps this also, is not a big difference. The bigger difference is what he is doing on these variable charges. I would request him to relook at this particular part. He can decide. But this is very pertinent when it comes to civil suit, that the increase is astronomical to tax a common man who is filing recovery for his own money. ताका तूं आनी पयशे भरपाक लायता जेन्ना तो स्वताचेच पयशे मागता. Okay. I shall now submit a bill to the House, clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2, the schedule, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2, the schedule, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move the bill number 19/2021 Court Fees Goa Amendment Bill 2021 to be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The Court Fee Goa Amendment Bill 2021 has been passed. Goa Laws Amendment Bill 2021. Minister for Law may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move the bill number 23 of 2021, the Goa Laws Amendment Bill 2021 to be taken into consideration. The question is that bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit a bill to the House. Speaker, sir, the intent is because the word dominant due has to be removed from all the other bills. That is why the intent is very clear. It is just, there is no change in anything. Only Law Department has made all the bills listed and changed, removed the dominant due from that. I shall now submit a bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2, the schedule, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2, the schedule, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move the bill number 23 of 2021, the Goa Laws Amendment Bill 2021 be passed. The question is that bill be passed. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it.
The Goa Laws Amendment Bill 2021 has been passed. Goa Housing Board Amendment Bill 2021. Minister for Housing may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 27 of 2021, the Goa Housing Board Amendment Bill 2021 be taken into consideration. The question is that bill may be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. Because sir, हितून changes खूप पयलीं जाल्ले 2010 आणि basically why this bill is being brought is omitting Daman and Diu आणि substitute it with territory. दुसरे म्हणल्यार enhancing the powers of the board and chairman, because all the, whether they are boards or corporation, basically they have to fend for themselves without taking funds from the government. So hetu jallo asa. Powers are being enhanced to be practical, since it was considering the inflation and so many years, all costs have gone up. Board basically will have the powers to take decision, both financial and otherwise. And it is linked to various other factors, which is very much necessary. जाय जाल्यार आनी full explanation दिवपा मकडे आसा, but why to this? I shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2 to 16, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. Clause 2 to 16, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. The minister may now move the motion for passing of the bill. So I request to move that Bill number 27 of 2021, the Goa Housing Board Amendment Bill 2021 be passed. The question is that a bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it, the ayes have it. The Goa Housing Board Amendment Bill 2021 has been passed. The Goa Waste Management Amendment Bill 2021. Minister for Science and Technology, Water, Waste Management may move the motion for consideration of the bill.